आपल्याक उत्पन्नाचो बनावट दाखलो नगरसेवक शिवानंद सावंतान दिलो म्हणून पीडित सदानंद प्रभू गांवकाराची माहिती। दाखल्या खातीर सेगीत पाठपुरवण केल्ल्यान आपले नाव आयलां आसूंये म्हणून नगरसेवक शिवानंद सावंताचो दावो। फोंडे पालिकेंतल्यान सीईओची फटीची सय करून उत्पन्नाचो दाखलो दिल्ल्याचे प्रकरण 2 दिसां फाटीं उक्ताडार आयिल्लें। खुद्द पालिकेच्या सीईओन पत्रकार परिशद घेवन ही माहिती दिल्ली। कोंकणी साहित्यीक अनुवादक कोशकार मुकेश थळी हांच्या रंगतरंग ह्या कोंकणी पुस्तकाक साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाला। साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाल्ल्यान आता कोंकणी भाषेत वावर करपाची जापसालदारकी वाडल्या अशी प्रतिक्रिया साहित्यीक मुकेश थळी हांणी गोमंतक टीव्ही कडेन उलयतना दिल्या। आवाज प्रदूषणा आड प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची व्हड कारवाय। तिगांचे कन्सेंट टू ऑपरेट परवाने रद्द जाल्यार 4 जाणांक परवाने रद्द करपाची नोटीस। ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांची माहिती। गोंयांत एसटीक राजकीय आरक्षणा खातीरचे गोंय विधानसभा अनुसूचित जमातीचे प्रतिनिधित्व मतदारसंघ पुनर्गठन विधेयक 2024 विधेयकाचेर लोकसभेत चर्चा सुरू जाल्या। केंद्रीय मंत्रिमंडळान हे विशींचो थाराव घेवन विधेयकाचो मसुदो लोकसभेत सादर केला। राजकारण कुशीक दवरून हे विधेयक संमत करचे गोंयचे उदरगतीत एसटी समाजाचे व्हड योगदान आसा। 19 डिसेंबराक गोंयचो 63वो मुक्ती दिन आसा। हे फाटभुंयेर हे विधेयक संमत करचे अशें आवाहन काँग्रेसीचो खासदार कॅप्टन गिर्यातोन केला। मंगळारा रातच्या वेळार मडगांवच्या मुखेल रस्ते कुशीक आशिल्ले दोगरिया रायकाराचे दुकान फोडपाची घडणूक उक्ताडार आयली। हे प्रकरणाक लागून मडगांवांत भयाचें वातावरण निर्माण जालां। अशी घडणूक परतून घडची न्हय ताका लागून खर कारवाय करपाची मागणी थळाव्यांनी संबंदीत अधिकाऱ्या कडेन केल्या।
फुडल्या 5 दिसां खातीर ओडिशांत कमी अदीक प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. तशेंच 3 ते 5 डिग्री तापमान वाडटलें अशें कळटा. दुसरे वटेन दिल्लीत तापमान उणें जायत चल्लां. केंद्रीय रस्तो येरादारी आणि महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी यांनी मडगांव कुंकळ्ळी महामार्ग रुंदीकरणा खातीर 747 कोटी मंजूर केल्यात. मात महामार्गाक तेंकून घरां आशिल्ल्यान रुंदीकरण केलें जाल्यार आमकां त्रास जातले अशें चिंचोवणेचे थळावे सांगतात. ताका लागून सरकारान आमकां बायपास करून दिवचो अशी मागणी चिंचोवणेच्या थळाव्यांनी केल्या. सोमारा चिंचोवणेचे थळावे दांडोवाडो वाठारांत एकठांय आयिल्ले जाल्यार दुसरे वटेन उड्डाण पुलाचें काम मंजूर जाल्ल्यान कुंकळ्ळी पाजारकोणी वाठारांतल्या थळाव्यांनी खोशी उक्तायल्या. गोंयांत चिंदळकी वेवसायाची प्रकरणां उक्ताडार येत आसात. सध्या काणकोण तालुक्यांतूय एस्कॉर्ट सर्व्हिसेस सुरू आशिल्ल्याचें उक्ताडार आयलां. ताका लागून काणकोणच्या पर्यटनाचेर हाचो वायट परिणाम जातलो. देखून ह्या संबंदीत काणकोण पुलिशेंत निवेदन दिल्ल्याचें काणकोण नगरपालिकेचो नगरसेवक शुभम कोमरपंत हाणें सांगलें. दिल्ली शहरात दिल्ली पोलिसांनी धाड घालून सुमार 1682 करोड गुळी वखदां जप्त केल्यात. हातूंत हिरोईन, कॅनॅबिस तशेंच हेर गुळी वखदांचो आस्पाव आसा. फाटल्या 2 वर्सांच्या तुळेंत ही मोठी कारवाय आसा अशें पुलिसांचें म्हणणें. तशेंच 2027 मेरेन दिल्ली शार ड्रग्स मुक्त करपाची मोख आशिल्ल्याचें दिल्ली पुलिसांचें म्हणणें. सोमारा बाणावलेचो आमदार वेंझी वेगस पंचायत मंडळ तशेंच शेतकारांनी बाणावले जावपी वेस्टर्न बायपासाची पळोवणी केली. उक्तावणा पयलीं जर काम पुराय जालें ना जाल्यार निशेध करतले अशी शिटकावणी आमदार वेंझीन अधिकाऱ्यांक दिली. वाडटे अपघात उणे करपा खातीर रस्त्याचेर लायटी घालच्यो तशेंच वेगवेगळ्या सुवातींनी रमलर्स बसोवचे अशी मागणी ह्या वेळार लोकांनी केली.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आम्ही तुमचे खातीर लढटात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आई तुझी आठवण येते, दुःख न सरता वरुणी तुझ्यावर संकट कोसळते. आई तुझी आठवण येते, नकळत आला काळ कोठुनी, रचले कुबाण मोठे, फसवणूक परी करून आणले आम्हासी क्वार्तेला ते. बहुत मिळाला मार फुकटाचा मोंतेराच्या हस्ते, तुझी आठवण येते. गोंय मुक्त जावन 63 वर्सां जाली. 63 हो आंकडो जर पडतो गेलो जाल्यार 36 जाता, म्हणजे 36, फक्त 36 वरां भितून गोंय मुक्त केले गेले आमच्या ह्या भारतीय सैन्याने. भारतीय लश्कर म्हणा, हवाई दळ, नौदळ ह्यांच्या सहकार्यान ऑपरेशन विजय अंतर्गत ह्या पोर्तुगीजांक गोंयांतल्यान सडोकी पळो करून सोडले. पूण ताच्या आदींचो संघर्श तितलोच मोलादीक आसा. 450 वर्सां पोर्तुगीजांनी हांगासर गोंयांत राजवट केली. त्यांचो अत्याचार, त्यांचो जुलूम. मात्र भारतात जेन्ना स्वतंत्राची चळवळ पेटली तेन्ना खंय तरी हाची धग आमकां गोंयकारांक लागली आनी ताच्या उपरांत गोंय मुक्ती करपाचो एक निश्चय आमच्या सुटके झुजाऱ्यांनी केलो. अशे असंख्य सुटके झुजारी आसात. रायट फ्रॉम टी.बी. कुन्हा, त्रिस्तांव भागांचो कुन्हा आसूं, त्याच्या उपरांत राम मनोहर लोहिया सारके लोखणाचो आयलो पुरुष, कोणाक खबर खंय साकून. बाबा तुका याद आसा 18 जून 1946 सालांतली ही गजाल, आणि गोंयकारांच्या मनात ही क्रांतिकारीची किट्ट पेटोवपी राम मनोहर लोहिया. फक्त दादले न्हय तर हातूंत बायलांचो सुद्दां तितलोच योगदान आसा. आणि आयज हीच चळवळ तेंच्यांनी कशी लढयली, आयज आमचें गोंय खंय चल्लां हातूंत आमच्या सुटके झुजारी, गोंयची जी बायलां, गोंयची सुटके झुजारी अस्तोरी आसा तांच्या कडल्यान आमी जाणून घेतलें आनी तांचें योगदान तुमच्या मुखार मांडटलें. तेन्नाच आमकां गोंयचे हे मोलादीक मुक्ती दिनाचे महत्व आमकां कळटलें. सांगता असता खरे खोरे आम्ही, पोलिस म्हणविते खोटे, नाही म्हटले तर जखमानी शरीर सारे भरते. एकच आहे
न्यायाधीश तो ईश्वर मुचा माते, तुझी आठवण होते. नमस्कार. आमच्या बरोबर आसात गोयची सुटके झुजारी अस्तुरी शारदा सावयकर. भारत स्वतंत्र जाल्या उपरांत गोंय मुक्त जावपाक 14 वर्सां लागली. पण त्या आदींचो संघर्श कसो आशिल्लो, पोर्तुगीज राजवट आणि तांचो जुलूम अत्याचार आमी कशे गोंयकार सहन करताले, हे प्रत्यक्ष अणभव आयज तांच्या सोबत घडिल्ले, तांच्या घराण्या सोबत घडिल्ले आणि हेर सुटके झुजारींच्या बरोबर घडिल्ले प्रसंग आयज आमकां आयकोपाक मेळटले तांच्याच कडल्यान. हो काळ आशिल्लो 1954 ते 55 साल. आझाद गोमंतक दल तेन्ना सक्रिय जालो आणि दादरा नगर हवेली वचून तांच्यांनी थंय आशिल्ल्या पोर्तुगीजांक धांवडावन घातले. ताच्या उपरांत गोंयचे जे पोर्तुगीज आशिल्ले ते सावधान जाले आणि त्या उपरांत गोंयचेर ते आनीक जुलूम अत्याचार करपाक लागले. त्या उपरांत गोंयच्यो बॉर्डरी बंद केल्यो आणि अशे कितलेशेच विशय पोर्तुगीजांनी त्या उपरांत आमचेर कशे अत्याचार करपाक सुरू केले, ह्यो गजाली आयकल्यो म्हणटकीर आजुनूय आंगार कांटो उबो जाता. आणि हे पद जे तांणी म्हटले, आई तुजी आठवण येते, हे तांच्यांनी तुरुंगात बसून बरयल्ले सॉंग, कविता आयज प्रत्येक अणभव आमी तांच्या कडल्यान आयकतले. तांचो पद्माकर सावयकर घराबो हो ह्या मुक्ती संग्रामात कसो पावलो. त्या वेळार खुबशे अनेक सुटके झुजारू आशिल्ले, जशे की विश्वनाथ लवंदे, दत्तात्रय देशपांडे, प्रभाकर सिनारी आसूये किंवा नारायण हरी नायक. त्या उपरांत आमच्या शेजारच्या राज्यांतले अशे कितलेशेच असंख्य सुटके झुजारी गोंयांत येयले, जितूंतल्यान आमकां गोंयकारांक ते प्रेरणा दिवपाक लागले. तातूंत लिमये आसूये, मधु लिमये आसूये, बापट, सेनापती बापट, नाग गोरे शिरोबावली आणि त्याच बरोबर आणि मोहन रानडे जे आयले, तांच्यांनी संपर्क साधलो ह्या पद्माकर सावयकर ह्या घराब्याकडे आणि त्याच्या उपरांत ते कशे ह्या संग्रामात वांटेकार जाले, हे सगळे अणभव आयज आमकां आयकुपाक मेळटले तुमच्या कडल्यान. सगळ्यांत पयलीं तुमकां आमच्या गोमंतक गोंय मुक्ती दिनाच्या ह्या कार्यावळीत येवकार. तुमचो मोलादीक वेळ तुमी आयज आमकां दिलो आणि तुमचे हे तेन्नाचे साक्षात तुमी अणभवलेले प्रसंग आयज तुमी आमकां सांगतली आणि ह्या माध्यमांतल्यान आमच्या दर्शकां मेरेन ह्यो गजाली पावतले आणि परतून एकदा जे बलिदान आसा आमच्या स्वतंत्र सैनीक म्हणून सुटके झुजारी आसूं ते लोकांक कळटले. तुमचो हो घराबो ह्या मुक्ती संग्रामात कसो पावलो, हांगाच्यान आमी सुरवात करूया. कितें जालें, 47 भारत स्वतंत्र जालो आणि ताजे नंतर गोंय हे भारताचो एक ल्हानसो भाग तो पारतंत्र्य पोर्तुगीजांच्या ताब्यांत आशिल्लो. तो स्वतंत्र म्हणजे तरणाटे दिसता न्ही, बरेच तरणाटे गोंय आयले भारत स्वतंत्र जातकूच. एक 2-3 जाण आमगेर आयले, एक मोहन रानडे, एक साठे आणि एक चिंतामणी गोखले म्हणून. असे बरेच भुरगे आयिल्ले, पूण हे 3 जाण आमगेर आयिल्ले. ते जे आयिल्ले ते संघाचे कट्टर देशप्रेमी, RSS संघाचे, RSS म्हणटकूच ते डगमगत आशिल्ले आनी त्रास दितालो लोक. जाल्यार रानडे रावलो देवळां, ताणें शाळा सुरू केली, भुरग्यांक व्यायाम सुरू केलो, आमगेर रावतालो तो. आणि ताजे जे मित्र मंडळ आशिल्ले ते 8-8 दिसांनी येताले. मोहन रानडे हांच्यांनी तुमकां चळवळीत वांटेकार जावपाक आणि फुडाकार दिवपाक, प्रेरणा दिवपाक सुरवात केली. हय. मग तेजे उपरांत पोर्तुगीजांक केन्ना कळ्ळें की बाबा तुमी सुद्दां हातूंत ह्या चळवळीत वांटेकार जाला? अशी बरीच 2-3 वर्सां आमकां तांणी शिकयलें. आणि शेनवारा दिसा तांचे मित्र आपयतालो तो एक एकट्या, कित्याक आमची मनां तयार करपाक. आणि ते तातूंत हे हातूंत ते जे सांगताले तातूंत तुमी पारतंत्र्यांत आसा, पारतंत्र्य आसले म्हणून तुमकां कसो त्रास जाता हे पळय, हाजे झाडा सकयल शिकचें पडटा, परत पोलीस आयले म्हणजे धांवचें पडटा, जीपी येताली तेन्ना सारकें. आणि भारत स्वतंत्र जालो म्हणजे भारतान आतां उदरगत जावपाक लागला, ते लोक सामके सुखी आसा, अश्यो गजाली ह्यो गजाली सांगप आणि तुमी स्वतंत्र जातकूच त्या पद्दतीचें जातलें, जीवन तुमकां मेळटलें, जीवन तुमकां मेळटलें अशें ते सांगतात. मागीर बंदक पोर्तुगीजांक लागली की तुमी ते तुमच्या कडेन रावता. हय, ही तांकां हें लागली. कोणी ही बंदक लागले उपरांत
कोणाक धरले तुमच्या घराब्यातल्या तुमच्या कुटुंबातल्या? आमच्या कुटुंबातल्या पहिले दुसऱ्या नंबरच्या भावा वेलो, कारण आमच्या कुटुंबाचेर ताचो दोळो आशिल्लोच. तुमच्या भावाचें नाव कितें आशिल्लें? गणपत सावयकर. ताका तो व्हडलो भाव? बापायन ना, दुसऱ्या नंबरचो. ताका बापायन फोंड्या धाडलेलो आपल्या कामा खातीर. पयलीं बसी बिसी नाशिल्लो, तो चलत येतालो. बुतखाम म्हणून मदीं लागता, ते मळ आसा व्हडलें, त्या मळार बरोबर म्हणजे ताजी जीप मंदिराची जिपी सारके फोंड्या सावयवेरें येतालेच न्ही, ती जिपी ताका मंतर म्हणटा तो पोर्तुगीजाचो एक ऑफिसर, अधिकारी कसो. हय, मोठो ऑफिसर. तो सगळ्या धरून व्हरून मारतालो तोच. हय, ताचें नांव काजम मोंतेर. हय, तर म्हाज्या भावा बरे मिशो बिशो आशिल्ले आनी बरो आंगान बरो आशिल्लो तो. तो त्या बरोबर देवाचे आनी थंय ताजे फुडें गाडी थांबयली आनी तो सांपडलो. हय, आनी तुजें नांव कितें रे? म्हाजें नांव गणपत पद्माकर सावयकर म्हूण सांगलें. पद्माकर सावयकराचो मरे तूं म्हटलें. ताका घेतलो, जिपी घातलो. आनी तेन्ना तो मोंतेर आशिल्लो, तो खंयच्या भाशेन तेणी संवाद साधलो त्या वेळार? अरे ताका कोंकणी येताली, हिंदी येताली, मराठी येताली, इंग्लीश येताली, पोर्तुगीज येताली आनी गुजराती येताली. सगळे भाशा येताल्यो ताका. हुशार, बरो, उंच, तगडो. आनी कोंकणी विचारले ताणें? कोंकणी आवय ताची कोंकणी आनी बापूय पोर्तुगीज. मिस्तीस म्हणटा ताका. ओके, तसो म्हणजे सामकोच पाकलो न्ही. ना ना ना, मिस्तीस म्हणटा ताका. हय, ताका सगळे भाशा येता. हुशार. ताणें तुमच्या भावाक धरलो पयलीं? धरलो आनी ताका व्हेलो फोंड्या. डायरेक्ट पणजे हाडलो. पणजे हाडून ताका भितर घालो. पणजे पुलीस चौकीत? हय, पुलीस चौकीर. म्हणटकच ताज्या हातांत जो मनीस सांपडटा तो जिवंत उरो नाशिल्लो. मोंतेर रॉन व्हडलें घेतलें पोलिसांचे आनी सावयवेरें गेलो. रॉन म्हटल्यार सैन्य? रॉन म्हटल्यार सैन्य. रॉन हे पोर्तुगीज नांव. हय, सैन्य घेवन तो पोलीस घेवन तो गेलो थंय. 40 पोलीस आशिल्ले आनी ताणें त्या पोलिसांनी आमच्या घरा वेडो घातलो. तेन्ना हांव गेल्लें कुळागरांत. बापूय सद्दां कुळागरां वचून पानां पोली हाडटालो, केळी, बुणये, भाजी करपा हें. तो ना म्हणटकच हांव गेल्लें. ताणें येतकच आपूण सगळ्या भायर हाडून बसयलीं. घरां आसा त्या भावजयां, भाव, आवय सगळ्या. आनी आवय कितें, आवय हांगा आशिल्ली. तूं म्हणल्यार शरत खंय? भावान व्हडलें सांगलें, शरद म्हणून आमच्या घरा कोण ना. फोट उलयता काय म्हूण लागलो. शरदा ना? शरदा म्हणजे तुमच्या शारदा हें नांव ताणें शरद. हय, आयलें ताच्या बरोबर. आयलें, बरो राजा कसो झोपाळ्यार बसलेलो आमच्या. सगळीं कोणी मरतकूय बी बसना. मोंतेर मरतकूय हाडून भायर बसयना. तशें सगळें हाडून बसयल्लीं भायर. आनी आपूण बसलेलो वाट पळयत. हांव आयलें, म्हाज्या हातांत कोयतो आशिल्लो. कुळागरां गेल्लें न्ही. तर पयलीं म्हळ्यार कोयतो काडून घे रे ताचे कडल्यान, पोलिसांक सांगपाक लागलो. कोयतो काडून घ्या म्हूण. आनी ताणें घेतलो म्हाज्या हातांतलो कोयतो. आनी म्हाका कितें न्ही म्हणल्यार तो तुका पणजे वतकूच दाखयता म्हणपाक लागलो. तुका घेवन गेलो? दाखय म्हूण सांगलें हांवें. हय, मागीर वतना तो म्हाका आनी म्हाज्या व्हडल्या भावाक घेवन गेलो. तुका अटक केली? तुका अटक केली? दोगांकूय. व्हडलो भाव, तुजो व्हडलो भाव आनी तुका घेवन? हय, विश्वनाथ सावयकर आनी हांव. म्हणजे तूं, तुमचो व्हडलो भाव आनी दुसऱ्या नंबराचो भाव? दुसऱ्या नंबराचो पयलीं 2 दीस, 5-6 दीस आशिल्लो. तांकां वांगडाच कादयेन घातले पणजे हांगासर? वांगडा ताका पयलीं व्हेलो. हय, म्हणजे तुमी वांगडाच? हय, आमी. हय, आमकां हांगाच. ताका जेरालां घातलो दोगांकूय. जेराल म्हणजे जाणा मरे, हे पोर्तुगीज शब्द. जेराल म्हणजे व्हडली कूड आसता, तातूंत व्हरून जशे दोणा आमल्यो घालिना तशें व्हरून थंय घालपाचें. जागा आसूं सामकें थंय तांकां घाले. आनी म्हाका ताणें आपल्या ऑफिसा भायर उबें दवरलें. पांयां बेडयो घातल्यो, हातां बेडयो घातल्यो. आनी तुजी वर्सां तेन्ना कितली आशिल्ली? हांव तुका सांगता, हांव 15-16 वर्सां. हय, त्याच दरम्यान तुका ते? हय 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 हय. इतले ल्हान आसतना तुमकां ती घेवन गेली? हय हय हय. तुमकां हातलायलो तेंच्यांनी? तुमचेर हात उखल्लो? म्हाजेर हात उखल्लो कितें? म्हाजे पळय कावल मारयांनी हात उडयले. चापतांनी हे पळय म्हाका पळयता तुमी हांव चलता तें. हय,
ते आता पहिलीपासून न्ही जाणटेपणात ते माराचो हे इफेक्ट येता न्ही ते आता जाणवपाक लागले जाणवपा लागले आणि हात आता पेन धरपा येना बरयतले जाल्यार एक तांचो ठोकळो आशिल्लो गोल व्हडलो ठोकळो जाड ताका लोखंडी पट्टी भोंवतणी आनी हात एक आशिल्लो हात धरपा एक हें आनी ते हातार मारताले नांव सांग दुसरो हात फुडें कर आनी दुसरे दिसा हात सामके सुजताले अशे तुका कांयच अशें जेवपा सुद्दां येनाशिल्लें तें ताट धरून कुत्रो चाट्टा तशें चाटपाचें अशें म्हाकाच न्ही प्रत्येक हाका ते कर मारता ते मनशां करताले म्हाज्या दुसऱ्या नंबरच्या भावाचे आनी सामके हाल केले ताणें सामके हाल आनी फोडटाले कशें ते तुमचे सारके तरुणाक एक टेबल आशिल्लें त्या टेबलार न्हिजयताले एकटो तकली धरतालो दोग जाण 2 पाय धरताले आनी तिसरो अशें जमीन पेटटा न्ही पेटणे आसता तुमी पळोवना तें लाकडाचे कशें पेटणे आसताले पयलीं जमीन पेटपाक शी तशें हें आशिल्लें ताका धरपा आनी ताणें फाटीर मारतालो आनी ती फाट फुटा म्हणसर हें तुका कशें कळ्ळें काय म्हणटालो तो जेन्ना हांव नांव सांगना जालें तेन्ना म्हाका तेन्ना भावा मारपा व्हेल्लो दुसऱ्या नंबरच्या भावा गणपत म्हणटा थंय पळयलें हांवें पळयलें म्हणजे ताका उपडो घातिल्लो आनी रक्ताचे डाग दोनूय वटांनी सामकें सुकलेलें रक्त खूब आशिल्लें आनी ताजें रक्त भोवतेक ताजेंच तें आशिल्लें तुका भाव जाय काय तूं नांव सांगता काय विचारलें म्हाका ताणें प्रश्न पडलो कारण भाव न्ही रे आनी गुरुजीन सांगलां नांवां सांगपाचें ना म्हणून ताका भायर आपयल्लो मंतरी कितें तरी कोणी तरी कितें सांगपा आपोवन व्हेलो तितल्यान हो भाव मरता जीव वता ताजो सांगता शारदा नको नांव सांगू नको म्हणपा सुद्दां ताका ताकद नाशिल्ली शारदा नको मागीर हांवें समजलें थंय म्हाका मागीर हांवें सांगूना मागीर परतें मेळ्ळें म्हाका आनी थोडो वेळ बिश्टायले सारकें केलें आनी वडयलें हाडून रुमान म्हणून 5 जाणां भितर आमी 3 भाव हांव आनी बापूय तेन्ना तुवें आवयच्या यादीन तें पद बरयलें कर्तृत्वान भाव आनी बापूयय भितर म्हणटकच ते माय आवयची कितें परिस्थिती जाली आसत ते तकले आयलें म्हाजे आनी तेन्ना सुचलें म्हाका आनी आवयक हें करून दवरूं जाय न्ही भियो नाका तूं आमी बरीं आसा म्हणून ताच्या खातीर तें सुचलेलें तेका आईचेर गाणें सुचलें म्हाका आनी बरें आयज 63 वर्सां सुमार आतां जाली गोंय मुक्त जावन तुमच्या ह्या इतल्या सुटके झुजाऱ्यांच्या अथक परिश्रमा उपरांत योगदाना उपरांत तुम्ही जी आहुती दिली काय सुटके झुजाऱ्यांनी ते तुम्ही प्रत्यक्षात तो अनुभव सगळो पळयलो तुरुंगात तुम्ही गेली त्याच्या भायर कसो मुक्ती संग्राम जालो हो लढो तोही पळयलो आयज गोंय जेन्ना स्वतंत्र जावन 63 वर्सां जाली कशें दिसता तुमकां आतां सद्या गोंयची स्थिती पळयत जाल्यार आमकां जाय तशें जावना अजून पूण आयज गोंय ज्या दिकेन चल्ला म्हणजे तुम्ही मुक्त करून दिले गोंय पूण आयज गोंय त्या पद्दतीन राखले वता काय ताचें अस्तित्व अस्मिताय हांव जितलें जाय तितलें समाधानी ना हांव कारण आमचें गोंय पयलीं सारकें पयलीं पोर्तुगीजांनी वेवस्थीत गोंय दवरिल्लें निवळ दवरिल्लें कायदो बरो आशिल्लो खून मारामारी नाशिल्ल्यो आमी आयकुंकूच ना आमच्या हातून पूण आतां भायर वचपाक भंय दिसता आनी लोक भायले भरल्या जमनीक सगळें आमच्या काबार जाता लोक गोंय बरें भारतांत व्हडलें गोंय म्हणून लोक येता हांगा पूण म्हाका दिसता आनी कांय वर्सांत गोंय सारकें घाण जातली गोंयची कारण आमची शेतान गेली आमची जमनी गेल्यो आमच्यो आनी थंय त्या जमनीत शेतांनी शिमिटाची शेतां तयार जातात बिल्डिंगाच्यो बिल्डिंगो जर आतां चलता ताका आळा घालिना आमचें गोंयचें नांव खराब जातलें सामकें म्हणजे पळया तुमी जेन्ना एक सुटके झुजारू जेन्ना तांचें योगदान आसा गोंय मुक्त करपा खातीर ह्या चळवळीत तेन्ना आयज गोंयची जेन्ना ही अशी परिस्थिती जाता
कायदो सुवेवस्था हाता भायर वता, गोंयच्यो जमिनी काबार जावपाक लागला, गोंयच्या लोकांक खातीर नोकरी धंद्या खातीर लोकांक हांगासर खस्ते काडचे पडटा, आपली भूंय सोडून ताका साता समुद्र पयस वयचो पडटा, तेन्ना खरें ह्या सुटके झुजाऱ्यांक दुख्ख दिसता आसतलें आनी निश्चित दिसता आसतलें, हेचो आमी विचार करपाकूच जाय. म्हणून तेन्ना ती सांगता की अशें गोंय आमकां नाका आशिल्लें. तेन्ना त्या वेळार पोर्तुगीजाचो कायदार म्हणटात ती सुवेवस्था कायदो बरो आशिल्लो, फक्त आमकां गोंय मुक्त करून जाय आशिल्लें आमच्या भल्या खातीर. पूण आयज तशें जाल्लें दिश्टी पडना. ह्या खातीर ह्या गोंय मुक्ती दिनाच्या आमी गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान ही कार्यावळ घडोवन हाडली. त्या निमतान तुमकां परतून एकदां उलो मारता, गोमंतक टीव्ही अशेच वेगवेगळे प्रोग्राम तुमच्या मुखार हाडटा, तुमकां परतून जागृताय करून दिता गोंयांत कितें घडटा, सध्या गोंय खंयच्या मार्गाचेर चल्ला. आमच्या सदांच बातम्यांनी तुमकां हे दाखयत आसता. जी आमची गोंयची अस्तुरी सुटके झुजारी शारदा सावयकर हांच्यांनी आमकां खूब तांचे मोलादीक वेळ दिवन तांचे जे प्रसंग सांगले, खरेंच परतून एकदां आमकां विचार करपाची गरज आसा. आमच्या बरोबर आसा गोंयची दुसरी सुटके झुजारी अस्तुरी सुभावती भोबे. हांचो अणभव त्या वेळाचो, तांकां गोंयांत शिक्षण मेळना जालें म्हणून तिका भायर देशांत वचचें पडलें. युरोप कंट्रीनी तेणी शिक्षण घेवन थंय काम केलें. एज अ न्यूट्रिशन आहार शास्त्राचो अभ्यास ताणें केलो आनी ताचो उपयोग जो आसा तो गोंयच्या सुटके झुजाऱ्यांक तांकां करपाक येस आयलें आनी ह्या मुक्ती संग्रामांत वांटो घेवपाक तांकां ताचो उपयोग जालो. सत्याग्रह जेन्ना जाल्लो 1955 सालांत, तेन्ना बॉर्डरीचेर म्हणजे बांदा दोडामार्ग हांगासर जे सत्याग्रही राविल्ले, कित्याक गोंयांत येवपाक वचपाक सगळे मार्ग बंद जाल्ले. एका सायडीन भारतांतल्यानूय मार्ग बंद केल्ले आनी पोर्तुगीज तर सावधान जाल्ल्या कारणात गोंयच्या लोकांकूय भायर वचपाक मार्ग नाशिल्लो. मागीर त्या लोकांक मारबोडी करतना तांकां घावे, तांकां टाके घालप, मागीर तिणें जो अभ्यास केलो, तेणें जें काम केलें नर्सींग म्हणा, हॉस्पिटॅलिटी, हाचो सगळो उपयोग ताणें त्या सुटके झुजारीं खातीर केलो आनी तिणें सुद्दां ह्या मुक्ती संग्रामांत गोंय मुक्त करपा खातीर एक मोलादीक वांटो घेतलो. आयज तिजे विचार आमी तुमच्या मेरेन पावोवपाचो ल्हानसो यत्न करुया. अल्वारेस यांच्या बरोबर मी नॅशनल काँग्रेसमध्ये सामील झाले व माझे हॉस्पिटलमध्ये मिळवलेले वेतन मी 1955च्या सत्याग्रहाच्या वेळी सत्याग्रहीसाठी खर्च करत होते. त्यावेळी मी दोडामार्ग बांधा येथे हजर राहून परिचारिकेच्या भूमिकेत काम केलं. त्यावेळी मी क्वालिफाईड नर्स होते. सिंधू देशपांडे आमच्या घरी गुप्तपणे काही काळ राहिल्या आणि माझ्या वडिलांनी तिला आश्रय दिल्याबद्दल माझ्या वडिलांना पोर्तुगीज शासनाने कोठडीत घातलं होतं. मला व माझ्या दोघी बहिणींनाही अटक झाली होती. मला गोव्यात यायला त्यावेळी परवानगी नव्हती. गोवा भारत संबंध तुटले होते व मला काही काळ इंग्लंड अमेरिकेत शिक्षणासाठी जायचं होतं. म्हणून माझ्या आईवडिलांना गोव्यात भेटण्यासाठी मी माझे नाव मथुरा प्रभू असे करून गुपचूप आईवडिलांस मी भेटून मुंबईत परतले. पुढे 3-4 वर्ष अमेरिका, इंग्लंड व इतर युरोपीय देश पाहिले व तेथे वेगवेगळ्या इस्पितळात नोकरी केली आणि पुन्हा गोव्याच्या वेगवेगळ्या सरहद्दीवर गोवा मुक्ती लढ्यावेळी परिचारिकेची सेवा बजावली. रेड क्रॉसची ही मदत मिळाली. त्यावेळी मला खूप शास्त्रज्ञ ज्यांनी स्ट्रेप्टोमायसिनचा शोध लावला होता ते भेटले. डॉक्टर हनीमन यांच्याकडे मी काम केलं आहे. हनीमन हे होमिओपॅथीचे प्रमुख, तर त्यांच्याकडे सुद्धा मी थोडे दिवस काम केले आणि त्यांनीही मला खूप सपोर्ट केला. बरं, आता काय केलं आणि काय केलं नाही म्हणून विचारू नका. जे काय होईल माझ्याने
कंटी माझं कर्तव्य बजावत राहील मी कंटिन्युअसली. असं मला चैन पडत नव्हतं त्यावेळेला की काहीतरी करणं. ऑलवेज उर्मी यायची, आय हॅव टू डू समथिंग. मुलाबाळांना जरा सुरक्षितता कशी मिळेल ह्याची मला सतत चिंता लागून राहत होती. आणि अशाने मी माझं हे जीवन व्यतीत केलेलं आहे. आणि परिचारिकाची सेवा बजावली. रेड क्रॉसची चांगली मला मदत मिळाली. जागतिक इंटरनॅशनल रेड क्रॉस, कारण मी गोव्यातसुद्धा गोव्याच्या एका ब्रँचला डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्व्हिसेसच्या रेड क्रॉसमध्ये काम केलं होतं. हे बँडेजेस कशी करायची, काय करायची ते ह्यांच्या ढेपे कॉलेजमध्ये जाऊन त्या मुलांना शिकवायची. पटकरून जर कोणी हे केला बॉम्ब, आता युद्धाची सेकंड वर्ल्ड वॉरची मला वाटतं त्यावेळी हे होतं, तर कसं करायचं काय त्यांच्याकडून करवून घ्यायची. असं ढेपे कॉलेजमध्ये मी प्राथमिक एड, फर्स्ट एडची त्यांना शिक्षण दिलं. पटकरून बॉम्ब पडला, कुणाला इजा झाली, काय करायचं, काय नाही केलं म्हणून मला विचारा. बस आता मला काही आठवत नाही सगळ्या गोष्टी. बट वॉट एव्हर आय कुड डू फॉर अदर्स विथ लव, एवढं माझ्याने होईल तेवढं. आणि अजूनही मला करावंसं वाटतं खूप, पण तेवढी हे मिळत नाही मला. हे तुम्ही आतापर्यंत जे कितें आमकां इतलो मोलादीक वांटो घेतलो ह्या मुक्ती संग्रामाक, तोच खूब मोलादीक आसा. आयज तेकाच लागून गोंय मुक्ततेचो हो श्वास घेवपाक पावलें. आमकां आयज सुभाताई भोबे हांच्यांनी ज्या पद्दतीन सांगलें की कशा तरेन तेंच्यांनी ह्या मुक्ती संग्रामात वांटो घेतलो. जेन्ना सत्याग्रह चालू आसतना आपल्या नर्सिंग ह्या त्यांच्या शिक्षणाचो तेंच्यांनी ह्या सेवेक कसो फायदो करून तांकां फर्स्ट एडीचो सगळो हो आपल्या नर्सिंगेंतल्यान तांकां उपेग करून दिलो. आनी ह्या मुक्ती संग्रामात तिणें वांटो घेवन एक मोलादीक तांची भुमिका तेंच्यांनी बजायली. अशी आमची गोमंतकाची एक स्वतंत्र सुटके झुजारी आसतली आमकां मोलादीक तांचें योगदान दिवन आयज आमकां गोंय मुक्त करपाक तांचो मोलादीक वांटो तांच्यांनी घेतलो. गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान गोमंतक न्यूजपेपर आसूं, गोमंतक टीव्ही आसूं, प्रत्येक गोंयांत घडिल्ल्यो घडामोडी आनी आतां सुद्दां कितें कितें चलता गोंयांत ताचे प्रत्येक गजालीचेर उजवड घालपा खातीर आनी अश्योच कार्यावळींतल्यान हे तुमकां परतून जागृताय करून दिवपा खातीर आमी सातत्यान यत्न करीत आसता. ताका लागून अश्योच आमच्यो बातम्यो आनी गोमंतकाच्यो कार्यावळी पळयत रावात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आई तुझी आठवण येते, दुःख न सरता वरुणी तुझ्यावर संकट कोसळते. आई तुझी आठवण येते, नकळता आला काळ कोठुनी, रचले कुभांड मोठे. फसवणूक परी करून आणले आम्हासी क्वार्तेला ते. बहुत मिळाला मार फुकटाचा मोंतेराच्या हस्ते, तुझी आठवण येते. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर,
आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतीक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साश्टीकार्य कार्यावळीत तुमकां सगळे येवकार. सध्या गोंयाक वेगवेगळे इश्यू आसात आनी तातूंत भितर आनी एक इश्यू जाचेर व्हडलीशी चर्चा जावना तितलोच म्हत्वाचो तो म्हणजे सांकवाळचे पंच तुळशीदास नायक हांचेर एक सांकवाळाचे उपसरपंच डेरिक वालीस आनीक तुमचो सेक्रेटरी तांणी एक कंप्लेन केली. ताजे फाटल्यान तांकां एरेस्ट जालो. ताजे फाटल्यान तांकां रातचे 12:30 तांकां बेल मेळ्ळो आनी तातूंत भितर जजान एक वेर्णा पुलिसांनी तांणी तांकां एरेस्ट केल्लो. ताचेर एक हें केलं की जो सुप्रीम कोर्टान जी गायडलायन घालून दिल्या त्या प्रमाणे तुमी हो एरेस्ट प्रोसेस केलो ना आनी ताका लागून तांचे कडेन एक्सप्लेनेशन मागल्या. सो हाजेर सगळे चर्चा करपाक आमी स्वता तुळशीदास नायक हांगा आपयल्यात. तुळशीदास येवकार. तुळशीदास हय. म्हाका दिशिल्लें कितें जाण तूं BJPच्या सावथ गोंयचो अध्यक्ष. सो आमची जेन्ना ह्या हातूंत मुलाखत जातली तेन्ना एक अशें म्हणजे पक्षाचें कार्य कशें चलता हाजेर जातलें दिशिल्ली. पूण चूक कित्याक लागून तें खबर ना. पूण हे वेगळे इश्यूक लागून तुका आपोवचो पडटा म्हाका. एक म्हणटा तें हे हो नेमको इश्यू जालो कित्याक लागून आनी कितें जालो? हय, नेमके इश्यू म्हणल्यार पयलीं हांव सांगूंक सोदतां सुशांत बाब धन्यवाद. गोमंतक टीव्हीच्या वतीन सगळ्या लोकांच्या वतीन हांव धन्यवाद म्हणटा. म्हाजो जो पळय कितें ग्रिवियन्सीस आसा ते आज म्हाका प्रकट करपा खातीर आनी सगळे गोंय आनी जगभरान पावपा खातीर तुवें म्हाका संदी दिली. हय. आनी आज आमी गोमंतकान तुजी न्यूजय हाडल्या फ्रंट पेजीचेर. हय, ते पुलिसाक कोर्टान धाऱ्यांत धरल्या म्हणून. तुमी फॅक्ट पळय कितें आसा तो हाडलो. म्हाका सगळ्यांनी एप्रिशिएट केला लोकांनी की बाबा तुजो फॅक्ट आज गोमंतकान हाडलो. आतां हांव दक्षिण गोवा अध्यक्ष, तसोच हांव पंचायतीचो पंच मेंबर. सांकवाळचे पंचायतीचो पंच मेंबर, वॉर्ड नंबर 3. म्हाका काल परच्यान इतले फोन येता दोन भशेन की हे भुतानी प्रोजेक्ट जो पळय सांकवाळ जो घातला तो व्हडलो प्रोजेक्ट 650 फ्लॅट आनी 70 विला आनी तो लोकांनी आंदोलन केलें फाटले 10 म्हयने जाले. गांवचे लोक सगळे उठला वा आमकां त्या दोंगरार नाका म्हणून आनी तेजे खातीर हांव फामाद जालां. हे दोन फोन. दुसरो आतां म्हाका कालच्यान फोन कित्याक येतात की हांव इतिहासान खंय तरी म्हाजे तुळशीदास नायक म्हणून दक्षिण गोवा अध्यक्ष म्हणून नोंद जाल्या. पूर्ण भारतभर असो इतिहास जाला म्हणून म्हाका लोक सांगता फोनाचेर की बाबा
अध्यक्ष म्हणून ते पार्टीचो सरकार असताना खंयचोच अध्यक्ष अरेस्ट जावना. ओके हा आता हे सोडून की बाबा त्याने कितें रेप केला तेजेर चार्जीस रेपाचे आसा, डेकॉयटी आसा, कितें फ्रॉड आसा, खून आसा, हे सोडून चार्जीस जाले जाल्यार तो अरेस्ट जावपाक शकता. पूण असली चार्जीस नासतना हांव अरेस्ट जालो म्हणून हांव एक म्हाज्या नांवान रिकॉर्ड जालो म्हणून म्हाका फोन येता. ओके हय. आतां पंचायतीन जर पळयत जाल्यार फाटली 3 मिटिंगां म्हाका तेजो तुमकां सांगचें पडटलें डिटेल. आतां हो ऑरविल क्लिंटन वालीस म्हणून आसा सांकवाळ पंचायतीन. एक तो फाटलो हे मागीर आमी विस्तारान गेले पूण एक्झॅक्टली पयली जेन्ना मिटींग जाल्ली तेन्ना कितें जालें लोकांक हय तुजेर आरोप आसा की तुवें बूक पिनलो आनी कितें केलो तेणी कंप्लेंट कितें दिला हे सेक्रेटरीन. ना म्हाका एक सांग फकत सारकें सिक्वेन्स वायज सांग मिटींग कित्याक लागून आशिल्ली, कित्याक लागून फुडें कितें जालें. हय तेच तर हांव सांगता तुका. मिटींग आशिल्ली पंचायतीची मिटींग आशिल्ली, पंचायतीची मंथली मिटींग जी पळय जाता ती आशिल्ली 4 तारखेर डिसेंबराच्या. आनी आमकां 7 दिसां पयलीं आमकां एजंडा येता. ते एजंडा कोण धाडटा? सेक्रेटरी धाडटा. आतां हो सेक्रेटरी म्हणटा तो तेच सांगता ऑरविल क्लिंटन वालीस तो सेक्रेटरी म्हणून इलिगली सायन मारता. तेजी ऑर्डरच आसा ही पळय. तो ग्रामसेवक म्हणून ताका पोस्टींग दिल्लें आसा आनी अशें खंयच म्हणलेलें ना बाबरे तूं हे म्हणून सेक्रेटरी. ऑर्डर आसा 13/3/2023 म्हणजे जवळपास आता 1 वर्ष 8-9 महिने जाले. कितें हेजी ऑर्डरच आसा आनी तो इलिगली ते चेअर ऑक्युपाय करता. फाटले तुमकां जवळपास 1.5-2 वर्सां तुमकां सेक्रेटरी ना थंय. सेक्रेटरी ना. ओके. आनी आमचे कडेन ग्रामसेवक 2 आसा. आनी एकटो भायर बसता, एकटो भितर बसता. तुमचो जो हे येता पंचायत येता ती पंचायत मिनिस्टराच्या हातूंत भितर येता ना. तो शेजारी पयलींचो तुमचो आमदार. म्हणटरी आमी कितलेशे कंप्लेंट दिले. हे आमी सीएमा कडेन सुद्दां गेले हेजे बाबतींत कंप्लेंट. कितें कितलीशे कंप्लेंट पूण एक्शन जायना. कितें ते मॅरीगोल्ड रावंड म्हणटा पळय आमी डायरेक्टरा दितात, डायरेक्टर बिडिओ दिता एक्शन घे म्हणून. बिडिओ काडटा आनी हेच सेक्रेटरी सांगता तूं एक्शन घे म्हणून. तुजेरच कितें तूंच एक्शन घे तुजेरच. हे पळय आज म्हाका येयला, आज येयला, हे पळय आयचें कितें आज येयला. आमी दिल्लो केन्ना 10व्या म्हयन्याक ऑक्टोबराक म्हणल्यार ऑक्टोबरान जवळ जवळ 3 म्हयन्यांनी म्हाका आज डायरेक्टरान धाडला. हे सेक्रेटरीचेर 3 कंप्लेंट आसा. हे 3 कंप्लेंट आमी 4 पंचांनी दिल्ले. आज म्हाका येता 2 म्हयने तूं 1 म्हयन्या भितर एक्सप्लेनेशन दी म्हणटा. कोणा सांगता? बिडिओ सांगता. बिडिओ कोणा धाडटा? हेच सेक्रेटरी धाडटा आपल्या 1 म्हयन्या भितर एक्सप्लेनेशन दी. म्हणजे अशें मॅरीगोल्ड रावंड चाललेलें आसा. सो जेन्ना मिटिंगेक नोटीस येयली आमी 4 तारखेर मिटिंगेक गेले. मिटिंगेक गेले नंतर पयलो एजंडा कितें आसता? इतिवृत्त वाचप. टू रीड अँड कन्फर्म द मिनिट्स ऑफ द प्रिवियस मिटींग. सो हो कायदो न्हू. सो कायद्यान ताणें खंयचेय मिटिंगेन बसले जाल्यार पयलीं इतिवृत्त वाचपाक जाय, मिनिट्स ऑफ द मिटींग आनी ते कन्फर्म करपाक जाय. सो 12 तारखेची 12 नोव्हेंबराची मिटींग आशिल्ली तेजी पयलींची. जाल्यार ते मिटिंगेक एक एजंडा आशिल्लो की टू रीड लिगल ओपिनियन फ्रॉम डिफरंट एडवोकेट्स. आनी एक आशिल्लो ऑन भुतानी प्रोजेक्ट. आनी एक कितें तरी एजंडा तेणी एड केल्लो. आतां त्या दिसा सगळे मिडिया लायव्ह आशिल्ले आनी लोक आशिल्ले 100 लोक आशिल्ले मिटींग आयकपा आशिल्ले. कित्याक हो भुतानीचो प्रोजेक्ट म्हणून लोक येवपाक लागले पंचायतीन आयकपाक कितें चल्लां तें. सो लायव्ह आशिल्ले म्हणटरी तो दुसरो विशय जावना. दुसरो विशय कितें आशिल्लो तो आमकांय खबर ना. कित्याक डिबेट जावना, डिस्कस जावना, अप्रूव जावना. ते पयलेच इश्यूचेर जेन्ना ते लिगल ओपिनियन आशिल्लें पळय तेजेर उठोवन गेले आनी उठोवन गेले सगळे जगान पळयलां. ते लायव्ह आशिल्लो. आतां जेन्ना मिनिट्स मागले हेजे कडेन सेक्रेटरी कडेन. आतां आमकां जेन्ना एजंडा येता तेजे बरोबर मिनिट्स येता. आमकांच न्हू प्रत्येकाक येता. कसलेय मिटिंगेक कालचे मिटिंगेक कितें जालें तें पयलींच येता आनी मागीर तो रीड करता आनी कन्फर्म करता. सो म्हाका अशें आयकोन येयलें की एक जवळ जवळ 1.5 कोटीची बिलां पास जाल्या ते मिटिंगेक आतां 12 तारखेच्या. आनी ती मिनिट्स आतां वाचपाक जाय. आमी तेंचेर आतां बाबा हें जावना म्हणून सांगपाक जाय न्हू. कित्याक आमचे कडेन व्हिडिओ आसा, सगळे मिडिया कडेन व्हिडिओ आसा, ते डिस्कशनूच जावना. 1.5 कोटीचे. ओके. तो फाटले मिटिंगेचो विशय येवंकूच ना. ताजेर तो आनी इतले हे पळय ऑर्डरी काडल्यो. 12 तारखेर नोव्हेंबराची मिटींग जाली आनी वर्क ऑर्डर काडली 14 तारखेर नोव्हेंबराच्या 2 दिसांनीच. कितले आतां कामाची? 1.5 कोटी कामाची. आनी एकट्याच्याच नांवार 15,67,000 रुपये
ऑर्डर काडल्या केन्ना 14 तारखेर विदीन 2 days आनी ऑर्डर काडपाक कशी आसा ती सांगता तुका हांव आनी एक ऑर्डर काडल्या 47 lakhs एकट्याच्याच नांवार आतां कोण तरी हो इनोवेटिव्हा म्हणून आसा वेस्ट मॅनेजमेंट म्हणून आसा आतां हो त्या एक जाका लागून वेस्ट कलेक्शनाक वेस्ट कलेक्शन कितें म्हणून आमी खंय अजून ते डिस्कशन जावना आनी वर्क ऑर्डर काडल्या मिटिंगेक जावना म्हणटरी जवळ जवळ 1.5 कोटीची कामां काडली आनी वर्क ऑर्डर दिली केन्ना 14 आतां समज कोणाकय वर्क ऑर्डर दिवपा जाय जाल्यार ती नेक्स्ट मिटिंगेक कन्फर्मेशन जावपा जाय बाबा आमी हे डिस्कस केल्लें काय ना आनी ते कन्फर्मेशन रीड आनी कन्फर्म मागीर तूं ऑर्डर काड तूं 2 दिसांनी कशी ऑर्डर काडपाक शकता पळय ऑर्डर घालल्या सो आनी कोणाक काडल्या हे एकच मनशाक काडल्या म्हणटरी आमचो प्रश्न तांकां आमी विचारतले म्हणून मिनिट्स पाचिन जालो आमी दोगांनी ताका हांव आनी मौरिल्यो कारवालो दुसरो पंच पळय तेणी ताका रिक्वेस्ट केली आमी दोगांनी अरे वाच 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 तो गुणू करप आमकां टेबलार आयको येना बरें हांवें तेजेर रिकॉर्ड केल्लें आसा आनी ते आतां सोशल मिडिया व्हायरलूय जाला कंप्लेन कितें आसा आय फ्लंग द बूक मिनिट्स बूक इन द एअर आनी टोन द बूक म्हणून आसा हांव वाऱ्यान उडयलो आनी पिनलो कितें म्हणटरी हे म्हाजेर चार्जीस आसा ते चार्जीस म्हाका काल कळ्यो खबर नाशिल्लें म्हाका ते सांगता कितें जालें तें म्हणटरी आतां तो वाचिना म्हणटरी ते कितें सांगलें रिक्वेस्ट केलें एटलिस्ट आमचे कन्फर्म तरी कर मिनिट्स ऑब्जेक्शन घे तेवूय करना बूक काडलो आपटिलो आनी ना करना तें कर तूं सांग रे करता कितें आनी दुसऱ्या एजंटाचेर गेलो तशेंच ते व्हिडिओ जो आसा ते पळयल्यार कोण तरी एक बूक ओडटा तो कोण तो बूक कितें जालें हांव त्या जेडेन मागता दी म्हणून म्हाका तूं वाचीन मरे एटलिस्ट हांव कितें तुवें म्हाका मिनिट्सय दिवना तूं कन्फर्मेशनय करिना तूं रीडय करिना म्हणजे तो बूक म्हाका दी म्हणजे तो उठला आनी ताणें अशें कितें तरी केलें आनी चल या पुलीस कंप्लेंट म्हणपाक आनी तें उठोन पुलीस कंप्लेंट करपाक ते खंय गेले ते अशें करता खूब फावटी खुबश्यो मिटींग केल्या आनी परत 10 मिनटांनी परत येता आनी मिटींग जालें म्हणून बरयता ही दादागिरी तेंची सारकी दादागिरी कित्याक ते करतात रॉंग आनी ते जगाक कळत आमकां कळत म्हणून ते हे मिटींग जाली अशें करतात आनी कांय वाचप ना कांय ना आतां जालें कितें अर्द वरा भितर पुलीस येयले थंय जीप घेवन खंय पंचायतीन आनी आमी मिटींग टेबलार बसलेले आसा कोण पुलीस वेर्ना पुलीस येयले जीप घेवन येयले 4-5 पुलीस आशिल्ले आनी तांचो एक तो PSI आशिल्लो निखील नायक देसाय म्हणून सो तो म्हाका विचारपाक लागलो कितें जालें हांवें म्हणलें बाय अशें अशें जालां तेन्ना तेणें फोटो मारले आनी पळयले अशें करून तो म्हणपाक बूक कांय पिनलेलो ना कांय ना तेणें तुजेर कंप्लेंट केला तूं मातसो यो तुका DYSPन आपयला वेर्ना कोण DYSP येयलो म्हणपाक DYSP पण कदम कितें तरी नांव सांगलें म्हाका हय आतां हांवें म्हणलें तूं म्हाका कितें तरी रितसर धाड म्हाका कळोनी कितें चार्जीस ताणें कितें बरयलां कितें कळपा जाय सेक्शन खंयचें लायलां तें कळोनी मागीर हांव म्हणटा रितसर तुका दिता ना तुका आतांच येवचें पडटलें म्हणपाक कितें नाल्यार तुका व्हरतलें ना म्हाका पंचायतींतल्यान तेणी पुलीस स्टेशनार व्हरलो म्हाजे बरोबर तोवूय पंच गेलो आनी 10-15 लोक दुसरे गाडयेन येयले जे प्रेजेंट आशिल्ले मिटिंगेक ते येयले आनी तेणें म्हणलें म्हाका तूं तुगेलो स्टेटमेंट दी थंय PI आशिल्लो बाकरे म्हणून अरुण बाकरे म्हणून ताणें चार्ज घेतलो थंयचो PI नाशिल्लो कितें ताणें चार्ज मेल्सन नाशिल्लो ताणें चार्ज दुसऱ्याक दिल्लो मग बाकरे हांवें विचारलें सर कितें जालें ना तुजेर ताणें कंप्लेंट दिला हांवें म्हणलें म्हाका तो कंप्लेंट कॉपी दी ना तुका दिवपाक मेळना तुजेर मागीर चार्जशीट जातरी दिता म्हणपाक आनी मागीर म्हाजी स्टेटमेंट दिलो स्टेटमेंट हेणें घेतलो निखील नायक देसायान आनीक जालें आमी बुकेलेले आमी वयता बरें चला म्हणपालो सगळे लोक उपाशी आशिल्ले हें जाता म्हणल्यार 3 जालीं आनी आमी वचपाक भायर सरले जाल्यार फोन येयलो ताका कोण तरी सराचो फोन येयलो म्हणपालो आनी फोन आमचे आसतना फोन येयलो आनी ताजो सगळो कलरच चेंज जालो रंगच बदललो निखिलाक आयलो काय कोणाक एका PIक निखील PIक येयलो आनी म्हणपालो तुका वयल्यान ऑर्डर येयल्या अरेस्ट कर म्हणून सांगला हांवें म्हणलें कशें तुमी म्हणलें म्हाका कांयच दिवना इंटिमेशन तुमी ओरली आपयला आनी म्हाका तूं अरेस्ट कशें करपाक शकता आनी मागीर सेक्शन कसलें लागला त्या सेक्शन तुगे आदोगादा दिता म्हणपाल तुका दिवपाक मेळना कितें आदोगादा आपय म्हणपाल म्हाका सो मागीर हांवें आदोगादा आपयलो आनी ती सेक्शन पयली सेक्शन 221 ऑफ हे DNS भारतीय न्याय संहिता ते सांगलें आनी दुसरें सेक्शन 3 ऑफ PDPP म्हणून डॅमेजींग पब्लीक प्रॉपर्टी ही 2 सेक्शन लायली हे 2 सेक्शनाक जेन्ना हांवें पळयलें जाल्यार हे कशें आसता ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टाची गायडलायना प्रमाणे तूं जर त्या सेक्शनाक 7 वर्सांच्यान चड पनिशमेंट आसा जाल्यार
सेक्शन 41 दे हॅव टू सर्व यू फॉर द ती सर्व करू ना म्हाका. तसंच ती तुजी बेल जी ऑर्डर आसा ती हांवें वाचल्या तातूंत भितर जज इसानी हाणें म्हणलां की जे सुप्रीम कोर्ट गायडलायन्साचे जे आसात त्या प्रमाणे हे अरेस्ट जावंक ना ताणें स्पश्ट म्हणलां. आनीक तांचे कडल्यान क्लॅरिफिकेशन मागलें वेर्ना पुलिसा कडेन मागीर तांकां ही तुजी पयल जाल्ली काल 4 तारखेर जाल्ली. हय, काल आज तेंची आशिल्ली ती. आज तांकां क्लॅरिफिकेशन मागिल्लें की तुमी तुमचें एक्सप्लेनेशन दियात जर एक्सप्लेनेशन दिलें ना जाल्यार सुप्रीम कोर्ट गायडलायन्सा प्रमाणे जी कितें कारवाई करपाक जाय ती आमी करतले हें केल्लें. सो आज परत म्हणजे तांकां आज 10 वरां बसून सकाळचो टायमींग दिल्लो. सो आज कितें जालें तें आज हांवूय गेल्लो कोर्टान पळोवपाक, हांव हजर आशिल्लो. सो ताका जजा कडेन तेणी टायम मागलो आनी ताका जजान मंगळार पर्यंत तुमचे जे पळय कितें पुलीस डायरी जावं जे कितें तुमचे कडेन आसा डिटेल्स ते सगळे हाडून आपल्याक दी म्हणून सांगला आनी मंगळाराच तें ठरयलां. तुजेर हो प्रसंग आजच आतांच न्ही हाजे पयलीं होच हें केल्ले तुवें कितें पिनलें आनी हें केलें ही भुतानी जेन्ना प्रोजेक्टाचेर येता तेन्नाच हें अशें कित्याक जाता. हय, आतां हो भुतानी पळय आसा होच क्लिंटन वालीस जो पळय ग्रामसेवक म्हणून बसला तो मार्च 11 आमची मिटींग आशिल्ली आनी ते मिटिंगेक हेणें सेम आतां पळय ऑर्डर काडले म्हणटा हांव ऑर्डर दाखयता त्याच दिसा 11 मार्चाकच हो तांकां कन्स्ट्रक्शन लायसन दिता. हेंचे कडेन कसलेंच NOC ना. बट ग्रामसेवक कॅन गिव द हे आतां हो ग्रामसेवक म्हणून कशें आसा ताका पळय चार्ज दिला कितें केला चार्ज बीन कांय ना हेका हेची ऑर्डरच ग्रामसेवक म्हणून आसा. पूण सेक्रेटरी इन एबसेन्स ऑफ सेक्रेटरी ही शूड वर्क एज अ सेक्रेटरी. ना खंय आसा कांयच ना तें हांगा क्लियर दिल्लें आसा ही इज ओनली ट्रान्सफर्ड एज अ ग्रामसेवक म्हणून. ओके मग देन वॉट एवर हे गिवन बाय द हो आमचो ऑरविल दिला ताजे इट इज म्हणजे इफ ही इज नॉट इन कॅपेसिटी म्हणजे ताका जर तो कॅपेसिटीच ना जाल्यार इट इज नॉट इलिगल वर नल एंड वॉइड जावपाक. कित्याक तो पळय तेजी क्वॉलिफिकेशन वेगळे आसता. सेक्रेटरी आनी ग्रामसेवकाचें क्वॉलिफिकेशन तेंचो पे स्केल वेगळो आसता कितें आनी तेंची कामूय वेगळें आसता. ग्रामसेवक म्हणटा तो भायर आउटडोर काम करपाचो आनी सेक्रेटरी म्हणटा भितर इनडोर काम करपाचो. तेजी ग्रामसेवकाची क्वॉलिफिकेशन 12वी आसता आनी हेजी ग्रॅज्युएट म्हणून आसता कितें जाल्यार हेका ते थंय बसपाक रायटच ना. हो एकच न्हू हो सगळे इलिगॅलिटीज करता. आतां भुतानीचो प्रोजेक्ट जो पळय दिलो हेणें एकच दिसान दिलो. 11 तारखेर मिटींग जाली 11 तारखेर सांजचे तांकां कन्स्ट्रक्शन लायसन दिलें. आतां तो वेगळो विशय तेंचे कडेन कितें ना तें आमी आतां ऑनरेबल हायकोर्टान PIL आमच्या गांवच्या लोकांनी घातल्या. पूण सांगपाचो गजाल कितें ही पळय भुतानी आसा त्या दिसाच पळय आमकां हॅरेसमेंट चालू जाल्लो. बाउन्सर म्हणनाका आमचेर पुलीस कंप्लेंट म्हणनाका हो सेक्रेटरी करता आनी भुतानी करता कळ्ळें तुका. आनी हे आतां कितें जालां म्हाजे सारकेल्लो हांव मुखार वयता आनी ते भुतानीक एगेन्स्ट काम करता म्हणून हे कंप्लेनीचेर हेजे पयलीं आनी एक जालें म्हाजें हेच 12 तारखेर 12 नोव्हेंबराक आनी एक कंप्लेंट जाल्लो सेम हेच कारण की बाबा ते दुसरे हो मिनिट्स वाचनाशिल्लो आनी तेजी पयलींची मिटींग आशिल्ली ती 18 नोव्हेंबरा जाल्ली. त्या दिसा सेम मिटींग मिनिट्स वाचनाशिल्लो म्हळ्यार हो ते फक्त स्कीप करता. आनी हेजे कडेन त्या दिसा कितले आशिल्ले 25 लाखाची इलिगल बिलां आशिल्ली. कालचे मिटिंगेक 4 तारखेच्या 30 लाखाची बिलां आशिल्ली इलिगल. आनी तूं जर पळयत हांगा ऑडिट रिपोर्ट आसा ह्या वर्साचो ऑडिट रिपोर्ट आसा पळय ऑडिट रिपोर्ट क्लियर सांगता हो ऑडिट रिपोर्ट की बाबा हेणी कितले फ्रॉड केला ह्या ऑरविल क्लिंटन वालेसान कितले फ्रॉड केला आनी पंचायतीन हेजेर सगळें आसा दिल्लें हो कशें फ्रॉड करता तें आनी तेजेर कॉम्प्लाय कोणूच करना आनी एक्शन कोणूच घेयना. आमी डायरेक्ट कित्याक तो म्हणटा पळय तेजें कितें जो पर्यंत आपलो सर आसा कोण आतां कोण सर तो म्हाकाय खबर ना. सर आसा म्हाजे कडेन रिकॉर्डिंग आसा तो पर्यंत तुमी आपलें कांय करपाक पावचें ना. आनी आपूण तो ग्रामसेवक जर जालो जाल्यार आपूण जल्मभर 1 कोटी भर जोडटलो. तुमी आपल्या हांगा सरान 2च वर्स दवर जाल्यार आमी 4-5 कोटी जोडून वयतलो हें ताजें म्हणणें आसा कितें. आनी तो म्हणटा आपल्याक तो सांगता व्हिडिओ हय आसा व्हिडिओ आसा म्हाजे कडेन कितें आपूण जर्मन आपलें लायव्ह जातलें म्हणटा तुमी कितेंय करा आपूण हांगा बसतलो म्हणटा तो सर बसयता म्हणटा तो आपल्या कितें. आनी जें पळय कितें आसा सराचे हेजेर कितें सांगता तुका हांव एका डेप्युटी आमचो कलेक्टर ऑफ सावथ गोवान सस्पेंड केलो ही ऑर्डर आसा सस्पेंड केलो कलेक्टर सावथ गोवान एका कित्याक लागून एक कारणाक लागून सस्पेंड केलो आनी तेजी ऑर्डरूय येयली आनी कलेक्टराची ऑर्डर आसा ताका सस्पेंड कर म्हणून. केन्ना कलेक्टर ऑफ सावथ गोवा
सस्पेंड कर म्हणलो ऑफिस ऑफ द कलेक्टर ऑफ द साऊथ गोवा सस्पेंड केन्ना आतां 19/7 ह्या वर्साक सस्पेंड केलो आनी कलेक्टरान ऑर्डर दिली डायरेक्टराक सस्पेंड कर कितें आनी तेजेर इन्क्वायरी बसय आनी ते इन्क्वायरी नंतर हें कर पूण हेका विदीन नेक्स्ट मंथ एकच म्हयन्या भितर इन्क्वायरी करनासतना परत हाडला आनी थंयच बसयलो आतां तूं जर 15 दिसां पयलीं आनी एक गजाल पळय हो तकलेन सावण आसा काय तेवूय कळना हो मदींच इतलो उचांबळ जाता अशें रेडे बेडे मारूंक वयता पळय असो करून मारत वता व्हिडियो आसा ताजो व्हायरल एक आमचे RTI एक्टिविस्टाक तेणें कितें तरी म्हणलें वायट शब्द आनी हेजेर कंप्लेंट जाल्या अंडर एट्रॉसिटी एक्ट हेजेर FIR जाल्या आनी 15 दीस जाले आनी FIR जावन हो त्या खुर्चेर बसलेलो आसा म्हणून हेका कोण बसयता हय ST SC हेजेर एट्रॉसिटी अंडर तेजेर FIR जाल्या 15 दीस जावना पूण हो अजुनूय त्या खुर्चेर बसलेलो आसा सस्पेंड जाल्यारूय तो बसता ग्रामसेवकय म्हणून बसता कंप्लेंट दिल्यारूय बसता आनी एट्रॉसिटी अंडर तेजेर कंप्लेंट जाल्यारूय बसता म्हळ्यार हो सर बरो पावरफूल आसतलो आनी हे सराक पळय आसा ह्या सांकवाळे आनी हे कुठ्ठाय मतदारसंघान कितें तरी गोल्ड मायन आसा ही गोल्ड मायन ताका बसून काबार करपाक जाय तेजो दोळो आसा ह्या सराचो कितें आनी हो सर इतलो पावरफूल जाला की तो आयज म्हाजेरूय कंप्लेंट तोच घालता असो दिसता म्हाका कित्याक पुलिसाकूय ह्याच सराचो फोन येता कित्याक आयज हो रिकॉर्ड जाल्लो हांव त्या सरकाराचो त्या पक्षाचो सरकार हांव डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आसा आनी म्हाका चार्जीस जी पळय लागल्या फॉल्स जावं ती मागीर कोर्ट डिसायड पूण त्या चार्जिसाचेर हांव अरेस्ट जायना मरे पूण म्हाका अरेस्ट केलो मरे म्हळ्यार हो सर पावरफूल जालो कितें म्हणपाक सोदता हातूंतल्यान ध्वनीत कितें जाता तुमच्या म्हणजे तूं अशें म्हणपाक सोदता की सद्याक तुमच्या हातूंत भितर एक अश्यो शक्ती आसात ज्यो पदाधिकारी पसून आसल्यो तुमगे हाजो आनी मेन हे ताजेर अन्याय जाल्या पसून पक्ष कांयच ताजेर हें करपाक शकना पळय आतां कितें जालां पक्ष आमचो इतलो व्हडलो जाला कितें की ना व्हडलो जाला आनी इन द सेन्स कितें तो इल्लोशें झाड आशिल्लें कांय वर्सां फाटीं आतां तो व्हडलो वटवृक्ष जाल्लो आसा हें जाता आसतना हे कांय लोक एक आसता थोडे मोठे जावप म्हण आसता म्हणजे जेवून भिवून घटपडतात आनी थोडे सुस्तात हय म्हाजो अर्थ इतलो आसा हो वटवृक्ष जाला आनी हेका फळां चड लागल्या फळां इतलीं लागल्या आनी ती फळां चाखपाक खुबशे लोक येतात चाखपाकूय येता आनी ताकाय दिसता की आपल्यान कितें कामां जावचीं आपल्यालें बरें जावचें म्हणून येतात त्या पक्षांनी तांकां कुशीन काडून खंय तरी कोणशा मारलेले ह्या पक्षान जावन येवन ते आतां व्हडले जाले आनी ते पळय आमचे सारकेले जुने कार्यकर्त्या तांकां अशें धापपाचो प्रयत्न करतात कितें आनी अशें खूब जाण येतलेय बीन आनी पक्ष व्हडलो जातलोय बीन पूण पक्षान एक मनीस डिक्टेट करूं शकना कितें हो भुतानीचो मुद्दो घेवन आमच्या अध्यक्षा कडेन गेलो सदानंद दानावडे कडेन ताका सगळी फायल दाखयली 2 वरां ताणें म्हाजे कडेन बसून तुळशीदास तोवूय हेका प्रोजेक्टाक फॉर ना हांव 15 जाणांचें डेलिगेशन घेवन हॉनरेबल CMा कडेन प्रमोद सावंता कडेन गेलो तेकाय हो प्रोजेक्ट नाका कितें पूण खंय तरी थोड्या लोकांनी ते हात धुवन घेतलेले आसात हात धुवन घेतले म्हणजे ते परत दिवपाक मेळना परत दितलो जाल्यार तें दुख्ख जाता म्हणून एखाद वेळ हो प्रोजेक्ट अजुनूय उरलो जाय प्रोजेक्ट पास करपाक आयल्यार सरकारानूच पास करपाक जाय न्ही सरकार ना सद्या कशें आसा पळय आमचे पंचायतीन इलिगली पास जाल्ले आनी करपी कोण होच ना रे ऑरवेल क्लिंटन वालीस आनी तो इलिगली बसोन ते करता ना रे तेका जर तूं थंय बसयच ना कोणें बसयलें तुका आनी तुका काडिना कोण होच सर न्हू हेच सराक हे सांकवाळेचे पळय कितें आसा आतां फॉर एग्जाम्पल आमचे जुवारीचे 50 लाख गोवाज बिगस्ट आमी हें म्हणटा पळय कितें स्कॅम ते 50 लाख ह्याच ग्रामसेवकाक बसून एखादे वेळ लुटपाचें आसतलें हेच सराचें कितें तरी मायंड आसतलें सो तशें कितें तरी जाता आसतलें ताका फुडलें सगळें चित्र दिसता म्हाका सो एक हें म्हाका एक तुका विचारपाक जाय की सद्याक म्हणजे तूं म्हणटा आसा की जर डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंटा सारको मनीस जर विदावट ताजे कांय हें नासतना चूक नासतना जर अरेस्ट जाता इवन तूं इवन चूक इवन कन्सिडर केली तुजी चूक अशें धरया तुवें केल्या जाल्यार पसून त्या सॅक्शनाच्या अंडर तुका अरेस्ट करपाक जाय अरेस्ट जायना अरेस्ट करपाक जाय म्हणना आनी जाय जाल्यार पयलीं सगळें हें करपाक जाय
कोर्टाक वचपाक तुका एंटिसिपेटरी बेला वचपाक माझे फंडामेंटल रायट म्हाका तांणी प्रोवायड करपाक जाय सो अशी अशी जाता जाल्यार आनी खंयचेय जाल्यार हे आशिल्ले जाल्यार पक्ष कार्यकर्ते उठ्ठा आशिल्ले पक्ष संघटना उठ्ठा आशिल्ली तशें कांय जायना कित्याक लागून ना जाता पळय कशें आसा मरे पक्ष म्हणून एक एकदा वेळार खंय तरी प्रेशराचेर चड जशी वटवृक्ष जालो वाडलो म्हणटा पळय तशें खंय तरी प्रेशर आसता थोडो जाल्यारय प्रेशर आसता आनी एकदम चड जाल्यारय प्रेशर आसता आतां कशें जालां तुवें प्रश्न कितें केल्लो म्हाका अशें रिएक्ट जावपा आशिल्लें कार्यकर्ते आतां कार्यकर्ते कशें आसा पळय सांग तुका दोन भशेन कार्यकर्ते आसता एक कार्यकर्तो सिन्सियरली काम करता पक्ष आमचो वाडचो खंयचोय पक्ष आसो तो आमचो वाडचो ताका मना साकून दिसता आनी पक्ष व्हडलो जातरी आपल्याकय कितें तरी फायदो जातलो आपलेंय नांव बरें व्हडलें जातलें हो एक तरेचो एक सेक्शन आसता दुसरो कसो आसता दुसरो ताका दिसता की तेजे पांय खंय तरी बुडलेले आसता तेजी फायल तयार जाल्ली आसता म्हणून ताका जाय जाल्यार सुद्दां जाप करपाक मेळना ती तेच भशेन आनी एक आसता तोच दुसरोच तो आसता कितें म्हाजे मुखार कितें काम जातलें तेका धरून तें जातलें तेका सांगल्यार जातलें आनी तेजे कडेन जर आपूण हेवटेन येवन तेजे कडेन जर कितें वायटपण केलें जाल्यार तें आपलें काम उरतलें पूण भितरल्यान जर तूं खतखत पळयत जाल्यार सावथ गोवा इलेक्शनाक आमकां म्हाका हांव त्याच मुद्द्याचेर येवपा आशिल्लो सावथ गोवा 22 इलेक्शनान आमकां कळ्ळो मरे हो खतखत जो पळय आशिल्लो तोच खतखत मातशे प्रमाणान आमकां डॅमेज केली न्हू सो हे जर परत आमकां रिवायव करपा जाय जाल्यार हे असले पळय ना तुमचे कडेन तूं म्हणटा तसो 22चे उदाहरण आसा तरी परिस्थिती जाग्यार पडना पडटली हांव एकच तुका हें करता सद्याक जो BJPचो सामान्य कार्यकर्ता आसा ताजी परिस्थिती तुजे कोतान कितें आसा आनी ताका कितें दिसता आमी 22चे आमचे लोकसभा हाजो निर्णय जो आयला तो लक्षात घेवन आमी तुका हो प्रश्न विचारता सद्याक टोटल गोंयचे किंवा सावथ गोंयचे सामान्य जो BJP कार्यकर्ता आसा ताका कितें दिसता तेंच हांव तुका परत सांगता जशें पळय आमचे वटवृक्ष व्हडलो जाला म्हणटा पळय वेगळे वेगळे तरेचे लोक येयल्या न्हू येवपाकच जाय पूण जुने कार्यकर्तो पळय आहा ताका दुखोवपाक येना जशे आमचे सन्मानी आमचे दुखावी लास्ट सन्मानी आमचे अटल बिहारी वाजपेयीजी ताणें म्हणलेलें आहा कुछ भी हो पुराना कार्यकर्ता दुखना नहीं चाहिए 10-12 का कार्यकर्ता दुखा तो चलता है लेकिन पुराना कार्यकर्ता नहीं दुखना अशें जाल्लें आसा तें कशें जाता ते सगळे व्यक्त करिना म्हणटा तुका तेजे खंय तरी काम जावपा पूण ते व्यक्त इलेक्शना टायमार करता आनी हे जावचें न्हू पक्ष आमी घडयला आमकां पक्षा कडेन पयलींच्यान जी पळय ओड आसा ती तशीच पक्षान कशें आसा वेगळे वेगळे लोक येतले ते दुखयतले पूण आमी जुने कार्यकर्ते आहा तेच उरतले पक्षा हे जर अशेंच चालू उरलें जाल्यार फुडली जेन्ना विधानसभा येतली तेन्ना तुका कितें हें दिसता ना ताका लागून हें पळय आतां रिवायव जाता पार्टी ती रिविजन सारकें जावपाक जाय आनी पक्ष ते रिवायव करतलो पूर्ण म्हाका आशा आसा सगळ्याकय चड उमेद जाता कार्यकर्त्याक आनी ताजे तुमचे थोडे कार्यकर्त्यांनी अशें घडलें की सद्याक आमच्या गोंयांत जे कार्यकर्ते आसात तांकां खरोच वालोर आसा काय कितें अशे प्रश्न नरेंद्र सावयकराच्या पोस्टाचेर जे आयले सो एक हें की कितलेंय जर सांगलें तुवें सांगलें तुका तूं एखादें आतां उलयता आसतना एखादें मागीर कॅमेरा बंद जाता एखादें म्हजे कडेन डायरेक्ट उलयतली बी हांव सांगपाक शकना पूण तूं सद्याक उलयनासतलो पूण एक हें की सद्याक परसेप्शन म्हणटा तो परसेप्शन एक हें आसता की अजुनूय म्हणजे पयलींचे जे कार्यकर्ते आसा दुखाविल्ले आसात आनी ते वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान आपले जे कितें उलोवपाक करता तें व्यक्त करतात थोडे डायरेक्ट करतात थोडे तूं म्हणटा तसो इनडायरेक्टली जेन्ना करपाक जाय तेन्ना करतात हातूंतल्यान एक BJPच्या कार्यकर्त्याची एक हें आसा की कोणूय आयले तांकां घेतले कांय हरकत ना पूण आमकां वाऱ्यार उडयनाकात ही भावना आसा सो हांगा दोन इश्यू आसात एक म्हणटा तो तुजेर जाल्लो अन्याय दुसरो म्हणटा BJP कार्यकर्त्याचेर जाल्लो अन्याय सो हे दोनूय म्हाका दिसता जे कोण खंयच्या जाग्याचेर आसात तांणी हाजेर लक्ष दवरचें इतलेंच हांव मागता तुशेंच तूं आयलो तुका देव बरें करूं
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे उपकार. हांव समिधा कुंकळकाराच्या लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांपयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. फाटल्या 50 वर्सांत जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सांत करून दाखयली. मोदींच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक कामां करप जालें शक्य, सांगता मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत. दयानंद सामाजिक सुरक्षा येवजणे खाला विधवा बायलांक मेळपी अर्थीक मजतीत सरकारान केली वाड. भुरग्यांची पिराय 21 वर्सां सकयल आशिल्ल्या विधवा बायलांक मेळटले 4,000 रुपया. अधिसुचोवणी जारी. मांडवीतल्या कॅसिनोक 2027 मेरेन मुजतवाड. 6 फेब्रुवारीच्यान विधानसभा अधिवेशन. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिली माहिती. कदंबा खातीर आनी म्हजी बस येवजणे खाला घेतिल्ल्या सगळ्या बशीं खातीर स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड लॉन्च. विद्यार्थी ज्येष्ठ नागरिकांक खातीर 50% सूट सिस्टम कार्डा वरवीं उरतली चालूच. मुख्यमंत्र्याची माहिती. सुलेमान सिद्दीकी फरार प्रकरणात ते राती ड्युटेर आशिल्ल्या हवालदाराचे निलंबन. ड्युटेर आसतना गेल्लो घरांत न्हिदपाक. निलंबीत हवालदारानूच केल्ली सुलेमान फरार जाल्ल्याची कागाळ. सनबर्नाक सरकारी मान्यताय मेळ्ळ्या तरी आमदार प्रवीण म्हणटा आपूण अजूनय लोकां वांगडा. कोर्टानूय आयकलो सन्मानाचो विशय. फुडली सुनावणी दवरल्यार शुक्रारा. आता पळयात खबरो विस्तारान. फाटल्या 50 वर्सांत जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सांत आमी करून दाखयली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक लागूनच हें शक्य जालें, अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. गोंय मुक्ती दिसाच्या कार्यावळी निमतान मुख्यमंत्री उलयताले. कुणबी हस्तकला विलेजचे काम सुरू जाला. तशेंच DSS विडो पेन्शन येवजणेचे पयशे वाडयल्यात. विधवा बायलांक आतां 4,000 रुपया पेन्शन मेळटले. ह्यान आदी 2,500 रुपया मेळटाले. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी वाडोवपा खातीर BSNLचे 4G टॉवर्स घालपाक सुरवात केल्या. तशेंच कोडिंग, रोबोटिक्स स्कूल, स्किलिंग, रिस्किलिंग, अप्रेंटिसशीप, मुख्यमंत्री कुशळटाय येवजण, डिजिटल क्रांती आनी हेर विशयांचेरूय मुख्यमंत्र्यान उलोवप केलें. सांगे हांगासर कुणबी क्राफ्ट विलेज स्थापन करून वट्ट 10 कोटी रुपयाचे काम आता सुरू जाल्लें आसा. डिजिटल साक्षरता आणि कार्यावळीक शिश्यवृत्ती आणि कुशळटाय उदरगतीक प्रकल्प सारकिल्ल्या उपक्रमाक लागून आमी 100% साक्षरता मेळोवपाच्या वाटेर आसा. शाळांनी कोडिंग आणि रोबोटिक शिकवण येवजणे खाला राज्यभरातल्या हजारांनी शालेय विद्यार्थ्यांक कोडिंग कुशळटाय दितात, जाका लागून तांचे संगणकीय विचार करपाची तांक, सृजनशीलता, अभिमानताय वाडटा. राज्यातल्या शाळांनी शिकोवपी शेकड्यांनी शिक्षकांक कुशळटाय दिवपाचे प्रशिक्षण दिला. ह्या येवजणे खालाचो आस्पाव केल्ल्या शाळांनी ITC लॅब अपग्रेड करपा खातीर 400 वयर शाळेत 15 कोटीच्या मोलाचे उपकरणां आमी उपलब्ध करून दिल्ली आसा. राज्यातल्या दुर्गम भागांत सुद्धा नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी मेळपा खातीर BSNLच्या बरोबर 4G नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी टॉवर आमी एस्टाब्लिश करपा खातीर आता परत एकदा नव्यान सुरवात केल्ली आसा. केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचे हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन खूप आभार व्यक्त करता. फाटल्या 60 वर्सां भितर जो ह्या 10 वर्सांक आमी विकास करपाक शकले व फक्त आणि फक्त ह्या डबल इंजिन सरकाराच्या काळात तुम्ही जर पळयता आसत जाल्यार गोंयांत दिसपी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आणि ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट, जावं तो रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलो, ब्रिज आसतलो, हॉस्पिटल आसतले, टुरिझम आसतले, हे फाटल्या 50 वर्सांक जावं नाशिल्ले. तेजो मोठो विकास आमी ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात
करपाक शकले. वाटतं आमकां डबल इंजीन सरकारचो खूप मोठी मदत आमकां ह्या कार्यावळीत मेळ्ळी. म्हणून तर येदें व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या सगळ्या सेक्टरात आमकां मेळपाक शकलें. गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत बिरेस्ताराक गोंय मुक्ती दीस व्हडा उमेदीन मनयलो. पुराय गोंयांत मुक्ती दिसाच्या निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी जाल्यो. तशेंच केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तनावडे हांच्या हजेरीत दिल्लीतय गोंय मुक्ती दीस मनयलो. पळयात गोंय मुक्ती दिसाची खिणां चित्रां. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. आयज पुराय गोंयांत 63वो गोंय मुक्ती दीस मनयतात. पणजेच्या गोमंतक कार्यालयात लेगीत गोंय मुक्ती दिसाची कार्यावळ जाली. ते निमतान झेंडो उबोवन झेंडावंदन लेगीत जालें. पळयात गोमंतक कार्यालयातल्या गोंय मुक्ती दिसाची कांय खिणचित्रां. गोंय मुक्तीचो 63वो वर्धापन दीस आज आसा आनीक आमकां सगळ्यांक खरें म्हळ्यार गोंयकारांनी आज एक सोपूत घेवपाची गरज आसा की गोंय जें पळय आमच्या पुर्वजांनी आमचे कडेन दिलां तें तितलेंच बरे तरेन आमी सांबाळून दवरतले. गोंयचे मुक्ती ही सहज मेळूंक ना. ताचे खातीर खूब लोकांनी बलिदान दिलां, आपले जीव सुद्दां दिला. अशा वेळार तांचे याद करतना गोंयकारांक तर हो मुक्ती दिन खूब म्हत्वाचो हें सगळ्यांनी लक्षांत धरपाक जाय. आनीक आमी सामकें नेटान झटून आनीक बलिदान अक्षरशः दिवन आमी गोंय हें सांबाळपाक जाय. आनी तें सगळे नदरेन आमी पळयतात भायल्यान लोक येतात, गोंयकार भायर वतात, गोंयकार अल्पसंख्याक जातात. अशा वेळार फुडें गोंय उरतलें काय ना अशे तरेचे एक प्रश्न निर्माण जाला. ताका जाप दितले जाल्यार आमी सगळ्यांनी आमचें गोंय आमकां जाय ही हो जो पळय कितें स्लोगन आसा तो परतून दिवन आतां सगळे एक जावन गोंय सांबाळपाची गरज आसा. आनी म्हाका दिसता हो सोपूत घेवपाचो आयचो दीस. सगळ्या गोंयकारांनी एकठांय जावन परतो आमचें गोंय आमकां जाय अशी जी एक चळवळ आनी स्लोगन आशिल्ली ती परती उबारपाची आनी त्या खातीर काम करपाचो वेळ आयला. आनी हळू सगळ्याक ही जागृती दिसता. गोंय मुक्ती दिना दिसा पासून हाजी बरी सुरवात जातली अशी आशा करता.
मांडवीतल्या कॅसिनोंक मार्च 2027 मेरेन मुजत वाड दिल्या. गोंय विधानसभा अधिवेशनाक 6 फेब्रुवारीच्यान सुरवात जातली. बुधवारा जाल्ले मंत्रिमंडळ बसकेत हे 2 महत्वाचे निर्णय जाले. मांडवीतल्या कॅसिनोंक मार्च 2027 मेरेन मुजतवाड दिल्या अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत मुख्यमंत्री उलयताले. पयलीं कॅसिनोंक 6 म्हयन्यांची मुजतवाड आसताली, पूण आतां सरसकट 2 वर्सांची मुजतवाड दिल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. तशेंच गोंय विधानसभेच्या शियाळ्या अधिवेशनाक 6 फेब्रुवारीच्यान सुरवात जातली. राज्यपालांच्या अभिभाशणान अधिवेशनाक सुरवात जातली. एक म्हणजे अप्रुव्हल ऑफ द फिलिंग ऑफ द वन पोस्ट ऑफ आयुर्वेदिक फिजिशियन and one post of homeopathic physician in the central jail, Kolwa, under the inspector of the prison. General आम्ही appointment मध्ये decisions घेतल्या. Veterinary medicines approval purchase करपा खातीर urgent basis ताका दिल्ले आसा. Next is an casino extension in Mandavi, okay, till 27 पर्यंत दिल्ले आसा. 27 पर्यंत एक्सटेंशन दिलं. 27 so महिन्याचं एक्सटेंशन दिलं. सेम वे एक्सटेंशन वी हॅव गिवन टिल द 27. So 2 years का? होय. 27 December. Last extension this is 27th of March. December. March 27. March 20. Not 2027. March extension. Last extension होय, last extension. So this will be the last. आणि रेस्ट ऑल एक्सटेंशन आणि येते पहिली जी दिल्ली पोस्ट फॅक्टो तितकीच सगळी डिसिजन्स आसात. वेगवेगळे एक्सटेंशन दिल्ले. आयच्या कॅबिनेटात महत्वाचे दुसरे डिसिजन जे आसा ते 6 आणि 6 तारखे दिसा असेंब्ली सेशन आसतलें. गव्हर्नर एड्रेस 6th of February. ओके. नेक्स्ट 9th of January 16 फायनान्स कमिशन येता. सो दॅट 9th of January दिसा ऑल कॅबिनेट आणि कन्सल्टेशन विथ द कॅबिनेट कलिग्स, कन्सल्टेशन विथ द पंचायत, जिल्हा पंचायत, विथ ऑल पॉलिटिकल पार्टीज आणि येते 16 फायनान्स कमिशनरचे तांच्या बरोबर जे आसा ते डिस्कशन्स परत सजेशन्स तेंची घेतले. कंटिन्युअसली 2 days मिटींग इन्क्लुडिंग द फील्ड विजीट 8, 9 आणि 10 अशी 2 दीस. मंत्रिमंडळ बसकेतले हेर महत्वाचे निर्णय. कोलवाळ बंदखणीत आयुर्वेदिक आणि होमिओपॅथिक भरती. 6 फेब्रुवारीच्यान विधानसभा अधिवेशन. 9 जानेवारीक 16व्या वित्त आयोगाची बसका. पंचायत जिल्लो पंचायतींच्यो घेतले सुचोवण्यो. आयुष हॉस्पिटलांतल्या दोतोरांचो पगार वाडयतले. 25 ते 30 हजार पगार आशिल्ल्या दोतोरांक मेळटलो 50 ते 65 हजार पगार. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. कदंबा खातीर आनी म्हजी बस येवजणे खाला आशिल्ल्या सगळ्या बशीं खातीर स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड लॉन्च केलें. कार्ड फुकट दितले अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. पयलीं कार्ड करप्यांक 10% सूट आसतली. तशेंच विद्यार्थी आनी ज्येश्ठ नागरिकांक खातीर 50% सूट सिस्टम कार्डा वरवीं चालूच उरतली. कार्डा वयले पयशे फुडल्या म्हयन्यांत कॅरी फॉरवर्ड जातले खंय. फॅमिली खातीरूय हें स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड बरें पडटलें अशें तांचें म्हणणें. उरिल्ल्या रुटा वयल्यो बशी म्हजी बस येवजणे खाला घेवपाचे यत्न सुरू आसात अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें. पहिले कार्ड जे फक्त स्मार्ट सिटी बसीस खातीर आशिल्ले ते कार्ड आज आमी पुराय गोंयांत कदंबा खातीर आणि कदंबाच्या बरोबर माझी बस सर्व्हिस हांच्या अंडर बसीस आसा हांच्या खातीर हे कार्ड आयच्यान लॉन्च करता. इतकें सोंपें आनी सुटसुटीत कार्ड दुसरें आसूंक शकना. एक्चुअली कार्डाची किंमत 150 रुपया आशिल्ली, बट ती आमी फ्री ऑफ कॉस्ट लोकांक दिता. लोकांनी डायरेक्टली कार्ड घेवपाचें आनी पयलें कार्ड घेता आसतना 150 रुपया जे भरता तेय बी तांकां तांच्या बसीच्या ट्रॅव्हलिंगान यूज करपा खातीर मेळटले. म्हणून मॅक्झिमम लोकांनी कार्ड घेतले काय ताका खंयचे बसीर केन्ना चडटलो कितले पयशे पे करपाक खंयसरूच कसलीच कटकट उरची ना. म्हणजे काणकोणच्या मनशान जरी कार्ड घेतले जाल्यार ताका काणकोण टू पणजे येवपा खातीरच न्ही, फाल्यां सकाळी तो पणजेच्यान म्हापसा सुद्दां जरी गेलो जाल्यार तेच कार्ड यूज करून ताका तें कार्ड फुडल्या एका यूज करपाक मेळटलें. हाजी सिस्टम आमच्या कार्ड डेव्हलप करता आसतना डेव्हलप केल्या. जो कार्ड घेवन बसीन ट्रॅव्हल करता ताका पयल्यान पयली 10% ऑफ मेळटलो. म्हणजे सरळ म्हणणें आसा 100 रुपया टिकेट आसा जाल्यार ताका 90 रुपयांक मेळटलें. इन फ्युचर आउट ऑफ ज्यो बसीस वता तातूंय बी कार्ड आमी थोड्याच दिसाच्या भितर म्हणजे आउट ऑफ बसीस ज्यो वता गोंया भायर कदंबा वता तितूरय बी हे कार्ड आमी इंट्रोड्यूस करतले. सो डॅट विदीन शॉर्ट स्पॅन म्हणजे आमी फक्त पयले 15 दीस हांगासर सगळे ट्रायल आनी सक्सेसफूल जाल्या उपरांत आउट ऑफ गोवा बसीस जे वता तांच्या खातीर तर इट इज एन बीग बेनिफीट आसा.
दुसरी गजाल, स्टुडंट्सां खातीर जो 50% सिस्टम आसा ती 50% पास सिस्टम ह्या कार्डा वयल्यान चलतली. इनिशियली तांकां हे कार्ड घेवनूच 50%नूच तेंचे चलतले. इन फ्युचर तांच्या खातीर कंपल्सरी तेंच्यांनी कार्ड जे आहा पळय घेवपाक जाय, म्हणजे तांकां वेगळे आपले आनी आय कार्ड दाखय हे बीन ना. स्टुडंट म्हटलो तुवें फॉर्म भरलो काय ताका 50% लागू जाले. तिसरी गजाल, कदंबात सिनियर सिटीजनांक आमी 50% दिता. तांच्यांनी कार्ड घेवपाचें आनी आपले 50% आपले वेगळे कार्ड हाडपाची गरज ना. एकदा कार्ड घेतलो आपूण सिनियर सिटीजन कार्ड म्हणून तेजे रजिस्टर्ड जातले. ताका ऑलवेज ज्या जाग्यार वता त्या जाग्यार तेजे पयशे डिडक्ट जातले. सुलेमान सिद्दीकी फरार प्रकरणात आता ते राती ड्युटेर आशिल्ले क्रायम ब्रांचीचे हवालदाराचे निलंबन. हवालदार सर्वेश कानोळकाराचे ड्युटेर आसतना निष्काळजीपणा केल्ल्याचो ठपको. मजगती फरार आशिल्ले सुलेमान सिद्दीकीचे व्हायरल व्हिडिओ प्रकरणात आपाचो गोंय मुखेली ॲडव्होकेट अमित पालेकाराक ओल्ड गोवा पुलिसांचो समन्स. मजगती निलंबित IRB कॉन्स्टेबल अमित नायकाक न्यायालयीन बंदखण फरमायल्या. 5 दीस जावन गेले जमीन हातासपाच्या प्रकरणात क्रायम ब्रांचीच्या कस्टडींतल्यान फरार आशिल्लो मुखेल आरोपी सुलेमान सिद्दीकी अजून पुलिसांच्या हाताक लागिल्लो ना. सुलेमान फरार जाल्ले रातीक ड्युटेर आशिल्लो हवालदार सर्वेश कानोळकाराचे निलंबन, ताचेर निश्काळजीपणाचो ठपको. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ड्युटेर आसतना खंय हवालदार कानोळकार न्हिदपाक घरा गेल्लो. मजगती फरार सुलेमानाचे व्हायरल व्हिडिओ प्रकरणात आपाचो गोंय मुखेली ॲडव्होकेट अमित पालेकाराक चौकशे खातीर ओल्ड गोवा पुलिसांचो समन्स. 19 डिसेंबराक सकाळी 11 वरांचेर पालेकाराक चौकशे खातीर आपयला. मजगती निलंबित IRB कॉन्स्टेबल अमित नायकाक म्हापसा JMFCन न्यायालयीन बंदखण फरमायल्या. चौकशे खातीर पुलिशेन काडिल्ले समन्साचेर ॲडव्होकेट अमित पालेकारान ट्विटरा वरवीं आपली प्रतिक्रिया दिल्या ती अशी: तपास अधिकाऱ्याक आपूण देशाभायर आशिल्ल्याची कल्पना दिवनूय जे पद्दतीन गोंय पुलीस सुलेमानाचो व्हायरल व्हिडिओ खंयच्यान मेळ्ळो हाचो सोद घेवपाची घाई करतात ते पळोवन म्हाका अजाप दिसता. म्हाका WhatsAppar PSI रेडकरा कडल्यान 19 डिसेंबराक हाजीर रावपाची नोटीस मेळ्ळ्या. हाचे वेल्यान म्हजे कडेन आनी कितें म्हायती आसा हाचो हुस्को पुलिसांक लागला हें कळटा. भाजप सरकाराचे दबावा खाला काम करपी DGP आनी SP हांचे परस भाजपाचे म्हणण्याऱ्यां कडेन हे प्रकरणाची चड म्हायती आसा अशें दिश्टी पडटा. CCTVत दिसून बसून SP क्रायम, DYSP सूरज हळणकर आनी आमदाराक अजून मेरेन कित्याक समन्स काडूंक ना? ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. सरकार सन्मानाक तत्वता मान्यताय दिवन मेकळो जाला, पूण थळावो आमदार प्रवीण आर्लेकराचो सन्मानाक आशिल्लो विरोध अजूनय कायम आसा. आमदार प्रवीण आर्लेकर सांगता सन्मानाच्या विरोधात तो खंय अजूनय लोकां वांगडा आसा. सन्मानाचो विशय कोर्टानूय चर्चेक आयिल्लो. ह्या प्रकरणाची फुडली सुनावणी शुक्रारा दवरल्या. सर, सन्मानाक तुम्ही लोकां वांगडा रावता म्हटलेले, अजूनय लोकां वांगडा आसा. Arguments started today. It continued till afternoon, and the matter is fixed on now Friday for further arguments. That is what has happened. The petitioner has not completed his arguments. After the petitioner completes, we will start arguing our case. The director has stayed the resolution of the Gram Sabha, which was passed, saying that no permission should be granted as far as this festival is concerned. The grounds which are taken by the director is that Gram Sabha does not have such a power, because the power given to the Gram Sabha is restricted. The rest of the power is with the Panchayat body. That is one ground. Second ground is, before passing such a resolution, a person against whom the resolution is passed is never issued any notice. So without hearing that person, how could the Gram Sabha pass such a bold and a sweeping resolution? These are grounds on which the director has passed an order. And the matter is, I think it was there today. I don't know what is the next date given in that case, or what has happened today before the director. I am not aware. दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेखाला विधवा बायलांक मेळपी अर्थीक मजत सरकारान वाडयल्या. ज्या विधवा बायलांच्या भुरग्याची पिराय 21 वर्सां सकयल आसा तांकां आतां दर एका म्हयन्याक 4,000 रुपया मेळटले. समाज कल्याण खात्यान हे विशीं अधिसुचोवणी जारी केल्या. गोय सरकारान राज्यातील विधवा महिलां खातीर दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजना चालू केल्ली. आता ह्या योजनेन सरकारान काय बदल केल्या, ते बदल कितें ते जाणून घेवया. ज्या विधवा महिलांक 21 वर्सांकून सकयल भुरगीं जी आसा त्या विधवा महिलांक प्रत्येक म्हयन्याक 2,500 न्हू जाल्यार 4,000 रुपया अर्थसहाय्य मेळटलें. आणि ज्या विधवा महिलांक 21 वर्सांकून वयर भुरगीं आसा किंवा जी विधवा महिला 60 वर्सांच्या वयर आसा तांकां म्हयन्याक 2,500 रुपया अर्थसहाय्य मेळटलें. हो जो बदल आसा वो दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेन जाल्लो आसा आणि याचे नोटिफिकेशन समाज कल्याण खात्यान काढलेले आसा.
हितून आनी एक म्हत्वाची गजाल ही की ह्यो ज्यो विधवा महिला आसा ह्या विधवा महिलांक गृह आधार योजनेक अप्लाय करपाक मेळचें ना, कारण तांकां ऑलरेडी दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना चालू असल्या कारणान तांकां ती गृह आधार योजनेक पात्र जावची ना. पूण जे बदल गोंय सरकारान केला त्याचे नोटिफिकेशन सामाजीक कल्याण खात्यान काडलेले आसा ते बदल आमी तुमकां सांगले. परतून एकदां सांगता ते म्हटल्यार ज्या विधवा महिलांक 21 वर्सां पिरायेच्या सकयल भुरगीं आसा तांकां म्हयन्याक 2,500 न्हू तर 4,000 रुपया अर्थसहाय्य आसात. तशेंच ज्या विधवा महिलांक 21 वर्सां पिरायेच्या वयर आनी ज्यो विधवा महिला 60 वर्सां पिरायेच्या वयर आसा तांकां 2,500 रुपया प्रत्येक म्हयन्याक अर्थसहाय्य मेळटलें. तर ही असली अपडेट दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजनेची. अश्योच अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक TV. केपें आवाड्या पंचायत वाठारांतलो रस्तो भुंयगत वीज केबल घालपाच्या कामाक लागून खणिल्लो. मात हें काम पुराय जावन लेगीत रस्त्याचें काम अर्दवट दवरलां. देखून अपघातांचें प्रमाण वाडपाक लागल्यात. तशेंच दुचाकी चलोवप्याक त्रास सोंसचो पडटा. ताका लागून थळाव्या पंचायतीन आमदारान आनी संबंदीत खात्यान रस्तो बेगोबेग दुरुस्त करून दिवचो अशी मागणी केल्या. हवेडे क्षेत्रात आसा, हवेडे पंचायत एरियेक हे दिसांनी एक आमकां काही सांगपाक लागले की आमी बी वत आसतना पळयता रोडाचे प्रॉब्लम. जे रोडाचे आमचे वर्स पयलीं काम चालू केल्लें दिसता म्हाका आतां. पूण पळोवपाक शकतात हांगा रोडाची जेन्ना सोडून करून दवरलें तांचे परिस्थिती कितें जाली ती हांगा झाडां केल्लें ना. आनी अशेंच मुखार अशें वयता आसतना आमकां एक कडेन सायडीन कॉन्क्रीट घातलें मेळ्ळें. तेजेर काही दामोर घालपाचो पूण तो केन्ना घालपाक तुका अजून कांय हें ना. दुसरें गजाल आमचे हांगा पंचायती कडल्यान स्कुला कडेन वयता म्हणलें जाल्यार रोडाचें अशें पोजिशन आसा. काही भुरग्यांच्यो आमकां भुरग्या पेरंट्सांय बी येवन सांगपाक लागलीं की अशें आसा की रोड गाडी घेवली जाल्यार भुरग्यां सायकलीन घेवन वयता जाल्यार ती हेजे त्रास जाता हें जाता. सो ताका लागून ते सारको तेंचो तो अलायनमेंट ना पळय तो तसोच करून दवरला आनी सोलिंग फातर घालून तशेंच हे सोलिंग कित्याक लागून हें करता वायडनींग करता काय कितें काम चालू आसा? आमकां आयकूंक येयल्लें की वायडनींग करपाचें आनी कामूय चलतालें इलेक्ट्रीक डिगिंगाचें जें कामूय चलतालें पयलीं. सो ताकाय लागून तें चालू आसलेलें. सो डिगिंग काम जालें आतां, केबलिंग काम जालें कंप्लीट केल्लें. कितली तेंप जाला कंप्लीट? तें कंप्लीट केल्यार म्हाका दिसता 4-5 म्हयने तरी जातले. पूण सांगताले की रोखडे जातली म्हणून. आनी तशेंच आमी एक इंटरनल इन्फॉर्मेशन घेतलें गोदान PWD कडेन घेतलें की आमकां अशें सांगलें की कॉन्ट्रॅक्ट बी टेंडर बी जालें म्हणून आनी काम चालू जातलें. पावस येतकीर काम चालू जातलें. अशें म्हणलें की नोव्हेंबर म्हणल्यार तरी काम जातलें म्हणून. म्हाका दिसता आतां हो डिसेंबर चलता, आतां क्रिसमस येतलो, रोडा वयल्यान रश आसतली. तरी आसतना आमचे रोडाचें सिच्युएशन आहा पळय तें खूब बॅड आसा. सो हेजेर ऑथॉरिटी प्लस सरकार प्लस आमचो प्रेझेंट MLA आसा तेजे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की तुवें बेगीन मातशें फॉलोअप करून हें काम करून घेवचें. मडगांव पालिके लागसार नातलां खातीर तयार केल्ल्या क्रिसमस ट्रीचो शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान उजो लागपाची घडणूक घडली. उपरांत थळाव्यांनी बेगोबेग उजो पालोवपी दळाक कळीत केलें. उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार वचून उजो नियंत्रणांत हाडलो. सुदैवान जिवीतहानी टळ्ळी. 9:30 कॉल येयले 9:32 क्रिसमस ट्री हांगा म्हायटला म्युनिसिपालिटी ऑपोजीट हे जाला म्हणून उजो लागला म्हणून इमिजिएटली टर्न आउट केला आमी आनी पवन केल्यार उजो पेट्टालो आनी तो आमी उदक मारून तो क्लियर केला. पालयलो कसो उजो लागलो अशें जाता कनेक्शन कितें तरी शॉर्ट जालें आसतलें आनी उजो पडटा कित्याक कपड्याचे न्ही ते ताका लागून. ह्या आदी केन्नाच इंटरनेट आनी वायफाय सुविधा उपलब्ध नाशिल्ल्या 150 सुवातांचेर मुफत इंटरनेट उपलब्ध करून दिवपाचें काम गोंय सरकारान केलां. डिजिटल क्रांतीक चालना दिवपा खातीर सुरू केल्ल्या महत्वाकांक्षी प्रकल्पाच्या माध्यमांतल्यान सरकारान फुकट इंटरनेट सेवा दिवपाचें थारायलां. गोंयांत डिजिटल कनेक्टिव्हिटीक चालना मेळची तशेंच तंत्रीक उदरगती सयत पर्यटनाकूय उर्बा मेळची ह्या उद्देशान फुकट वायफाय, 4G BSNL टावर, लेट्स गोवा आनी वन मॅप गोवा GIS ह्या 4 प्रकल्पांचे मंत्रालयात मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या हस्तुकी उक्तावण जालें. ह्या वेळार IT मंत्री रोहन खंवटे हाजीर आशिल्ले. डिजिटल इंडिया, डिजिटल गोवा या कॅम्पेनीचा स्पेल ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदींची विजन डिजिटल इंडिया, डिजिटल गोवा कन्वर्ट करता आसतना सगळ्यात पयलीं टुरिजम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे आनी तेजे एंटायर IT एंड टुरिजम डिपार्टमेंट हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. आयज आमी 4 गजाली लॉन्च केल्यो. एक
free public Wi-Fi. Second one is in One Map Goa GIS. Third is in 4G BSNL tower and Let's Goa. हे जर तुम्ही पळयशात जाल्यार आयचो दीस खरें म्हणजे स्वातंत्र्याच्या पूर्व संध्येक आमी खऱ्या अर्थान विरासत बी और विकास बी ह्या दोन पावलांचेर आमी फुडें वतात. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या भाशेत जर सांगपाचें जालें आनी खऱ्या अर्थान विरासत आमी जी फुडें व्हरपाक सोदता, फ्रीडम फायटर्सच्या 15 फॅमिलीजचो केल्लो फेलिसिटेशन आनी गोंयचो आर्ट आनी कल्चर तुमच्या मुखार दवरपा खातीर जी एडवान्समेंट आनी टॅक्नोलॉजीचो केल्लो विचार ह्या कार्यक्रमाक आयच्या खरोखरूच एक चालना मेळ्ळ्या. आज सकाळी आमी वन स्टेट वन कार होय बी कदंबा खातीर आमी लॉन्च केलो. गोंयच्या इतिहासांत आयचो दीस हो डिजिटल क्रांतीच्या नुसार हो खूब म्हत्वाचो दीस म्हणून जाणला गेलो वचलो. आज खरोखरूच म्हाका खूब खोस भोगता. खऱ्या अर्थात आमी म्हणटा की डिजिटल क्रांतीच्या वतीन एक पावल आमी फुडें मारला म्हणपाक कांयच हरकत ना. की ज्या दृश्टीन आमी फ्री वायफाय हॉटस्पॉट विशेष करून भुरग्यां खातीर अनइंटरप्टेड वायफाय सर्विसीस दिवपा खातीर जेका ताची गरज आशिल्ली गोंयांतल्या वेगवेगळ्या 75 आनी प्लस 75 म्हणजे 150 वाठारांनी ज्या जाग्यांनी ताका सर्विसीस सारक्यो मेळनाशिल्ल्यो खरोखरूच आज गोंयच्या ग्रामीण भागांतले तरणाटे तांकां जी गरज आशिल्ली ती वायफाय कनेक्टिविटी मेळपाची आनी ती फ्री ऑफ कॉस्ट मेळपा खातीर भुरगे हे खरोखरूच खूश आसात. ज्या पद्दतीन तेंचे अवेलेबल जातली हे जेन्ना कळना तेन्नाय ह्यो सर्विसीस दिवपा खातीर खुबशा शिकपी तरणाट्यांनी हाच्या खातीर इंट्रस्टूय दाखयला. दुसरी गजाल वन मॅप गोवा GIS ज्याची गरज आशिल्ली. आमी म्हटलां की बरेचशे फावटी आपली प्रॉपर्टी आसतली किंवा थंय आशिल्ल्यो सर्विसीस कितें अवेलेबल आसा ह्यो जर खंयच्याय जाग्या वयल्यान जर पळयतले आसत जाल्यार ताच्या खातीर प्रत्येक फावटी आमकां त्या कन्सर्न डिपार्टमेंटाक विचारपाची गरज ना. आमी स्वता वचून वन मॅप गोवा GIS हाचे वयल्यान ते पळोवपाक शकता. एक आवाज प्रदूषणा आड प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची व्हड कारवाय. तिगांचे कन्सेंट टू ऑपरेट परवाने रद्द जाल्यार 4 जाणांक परवाने रद्द करपाची नोटीस. ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांची माहिती. व्हड आवाजान संगीत वाजोवन आवाज प्रदूषण करपी बार आनी रेस्टॉरंट तशेंच आस्थापना आड प्रदूषण नियंत्रण मंडळान कारवाय करपाची मोहीम सुरू केल्या. व्हड आवाजान संगीत वाजोवपी 3 आस्थापनांचे कन्सेंट टू ऑपरेट परवाने रद्द केल्या. तशेंच हेर 4 आस्थापनांक कन्सेंट टू ऑपरेट रद्द करपा संबंधी नोटीस जारी केल्या. ही कारवाय वायू प्रदूषण आनी नियंत्रण कायदो 1981 च्या कलम 31A खाला केल्या. मेसर्स टेल्मा डिसा शिवोले, मेसर्स नोहा हंजून, मेसर्स डायस हंजून हांचे कन्सेंट टू ऑपरेटर परवाने रद्द केल्या. तशेंच दिसाक 10,000 रुपया प्रमाण 30,000 रुपयांचो दंड कित्याक लावचो न्हय अशें विचारून नोटीस जारी केल्या. ह्या आस्थापनांक हे विशीं स्पश्टीकरण दिवचें पडटलें. ते भायर मेसर्स विस्ता मारे हंजून, डीस शिवोले, डायना बिल्डवेल हंजून आनी हिलटॉप वागातूर हांकां सद्या खातीर आपली आस्थापना बंद दवरपाचे आदेश दिला. कन्सेंट टू ऑपरेट परवाने रद्द करपा खातीर वयल्या 4 आस्थापनांक नोटीस जारी केल्या. 20 डिसेंबराक तांकां हे नोटीसी संबंधी प्रदूषण नियंत्रण मंडळा मुखार आपली बाजू मांडची पडटली. हाचे उपरांत कन्सेंट टू ऑपरेट संबंधी निर्णय घेतले. हे संबंधीचे आदेश प्रदूषण नियंत्रण मंडळान दिल्यात. The Pollution Control Board passed certain orders against certain establishment in Anjuna for stoppage of their activities and for revocation of the consent to operate. Now on that, those parties made a statement before the High Court saying that they will not play any music henceforth till the appellate authority which will be approached by this establishment against the order of the Pollution Control Board decides their matter. Based on that, High Court has presently allowed them to operate their restaurant, but they have filed an undertaking before the High Court, and High Court has accepted that undertaking that they shall not operate or they will not play any music till any order is passed by the appellate authority, that is the Administrative Tribunal of. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. लंच टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.
पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस। आप तो समझ ही गए होंगे। जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात। ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात। गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आम्ही तुमचे खातीर लढतात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उभे रावतात। गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज। खाणीचो लोकांक कांयच उपयोग ना, त्यांच्याकडे EC असली म्हणून ते सुरू करूंक शकना आणि तेका साथ आमचे मुख्यमंत्री दिता। हे आमच्या गोंयच्या लोकां खातीर आणि गोंयच्या तिजोरी खातीर भयानक अशा प्रकारची गोष्ट आसा। तुमचो डायरेक्टर बसला तो नॉन टेक्निकल बसला, ताका माती खबर ना आणि त्याचे दुष्परिणाम म्हणून एनवायरमेंटान, न्हंयचेर, पाणयाचेर, लोकांचेर सगळ्यांचेर जायत आसा। हेचो एक कॉम्प्रिहेन्सीव रिपोर्ट तयार जावपाक जाय आसलो। गोंयान मायनिंगाची गरजच ना, मायनिंगाची गरजच ना। वाहतूक जी आसा ती परत एकदा सुरू जालेली आसा। वेदांता कंपनीन आपली खाण वाहतूक जी आहा ती सुरू केलेली आसा। जाल्यार दुसऱ्या वाटेन पिळगांवच्या शेतकारांनी आंदोलन केल्लेलें आसा। त्यांचे अशें म्हणणें आसा की त्यांच्या जमनींसून जी खाण वाहतूक जाता ती तांकां बंद करपाची आसा। ह्या बोवाळानूच जी खाण वाहतूक सुरू जालेली आसा त्याच्या बद्दल आमी चर्चा करपाक आयज दिवचले येयल्या। नमस्कार, हांव विनायक सामंत, तुमी पळयतात गोमंतक टीव्ही आणि आज जे आमी विशय घेवन येयला खाण वाहतूक आणि खाण ह्या विशयाचेर आमच्या वांगडा चर्चा करपाक आसा रमेश गावस सर, जे स्वता दिवचले रावतात। त्यांच्या बद्दल वेगळे सांगपाची गरज ना, एक पर्यावरण प्रेमी आसा, एक एक्टिविस्ट आसा, ज्यांनी ह्यान आदी सुद्दां खाण ह्या विशयाचेर उलयल्ले आसा, आवाज केल्लो आसा। त्यांच्या कडसून जाणून घेवया की हो विशय कितें आसा, खाण वाहतूक कितें आसा, शेतकऱ्यांचें आंदोलन कितें आसा आणि हो सगळोच विशय गोंयाक खंय पर्यंत व्हरतलो हेचेर आमी चर्चा करूया। रमेश गांव सर, खूप खूप स्वागत तुमचें आमच्या ह्या कार्यावळीन। सगळ्यात पयलीं म्हाका सांगा, तुमी दिवचलेन रावतात, हांवूय दिवचलचोच। दिवचलेन आतां जी वेदांता कंपनीन खाण वाहतूक सुरू केल्या तेचो दिवचलकारांक किंवा गोंयाक कितलो फायदो आनी कितलो तोटा? हांव म्हाजें सांगना, सुप्रीम कोर्टानूच कितें म्हटलां तें सांगता हांव। माननीय सुप्रीम कोर्टान स्पश्टच सांगलेलें आसा की खाणीचो लोकांक कांयच उपयोग ना, ह्या शब्दांनी सरळ सुप्रीम कोर्टान सांगलेलें आसा आणि ते बी गोंयच्या संदर्भातले, कळ्ळें? त्यामुळे हे जर सुप्रीम कोर्टाचें म्हणणें आसा जायत जाल्यार मागीर म्हाज्या म्हणण्याचो वेगळो अर्थ काडपाची गरज ना। खाणी सुरवाती पासून त्यो आतां पर्यंत, आतां जितक्यो ऑक्शन जाल्या त्यो, ज्यो ऑक्शनाक वयतल्यो त्यो, गोंयां खातीर आनी गोंयच्या लोकां खातीर तेचो कांयच उपयोग ना। हे कित्या खातीर सांगता, हांव गेलीं 10 वर्सां जी खाणी बंद आसल्यो, गोंयान कांयच व्हडलोसो फरक पडोंक ना। मार्केट सगळें वेवस्थीत चलतालें, सगळी कडेन दिवचले मार्केट चलतालें, पणजे मार्केट, म्हापसा मार्केट, सांग्या, सावर्डे, कुडचडे, सगळी कडेन वेवस्थीत सगळ्यो गजाली घडटाल्यो। त्यामुळे खाणीच्या मुळे व्हडलें कितें आमचेर संकट येयलें गोंयचेर अशें कांय ना। आनी तशें संकट येयलें जायत जाल्यार तुमी कामगारांक कशें काडलें? म्हणजे कामगारांक काडलेतच तुमी,
त्यांचे ज्यांचे ट्रक असले त्यांच्या ट्रका सकट तांकां घरा बसयले तुमी. मागीर हें संकट तुमी जर हाडूंक शकता जायत जाल्यार गोंयचेर संकट येयले म्हणून कित्याक बेश्टी आड्डी मारतात? सादें न्ही तें. तुम्ही आत्ता ट्रक मालकांचो विषय काढलो, कामगारांचो विषय काढलो, खूप बरो विषय आसा. तुम्ही म्हाका सांगात की खाण सुरू जाली तेन्नाच्यान तुमी खाणी पळयता. तुमकां अशें म्हणपाचें आसा की खाण बाबा पयलीं चलताली ती मॅनेज अशें आतां जी मनमानी चल्ल्या खाण कंपनीची? हय, आणि आता तर ती भयानक चल्ल्या. म्हणजे साधारण 2005 पासून चायनान ज्या वेळाचेर बूम येयलो आणि रेट जवळ जवळ $80 पर्यंत गेलो तेन्ना तर ते इतके ओरबाडपा लागले ना, आणि त्याचेर मॉनिटरींग कोणाचेंच ना. मॉनिटरींग ना, सर्वेलन्स ना, त्याच्यामुळे त्याचा फायदो जालो. आणि दुसरी गजाल म्हणजे भयानक ओव्हरलोडिंग करपाक लागले. त्यामुळे त्या हेचेर इंटरवेन्शन मागीर म्हाका करचें पडलें हायकोर्टान वचून. तेन्ना पासून मागीर ते ओव्हरलोडिंग म्हणजे 10 टनाच्या जाग्याचेर 20-20 टन ते व्हरपाक लागले. मागीर ते तेंचेर कंट्रोल येयलो आणि ते 10 टनाचेरच येयले. हय, पण ते ट्रिपी वाडोवपाक लागले. आतां ह्यो ट्रिपी कितले वाडप हे ECन दिल्लें आसता. एनवायरमेंट क्लियरन्स ऑर्डरान भितर स्पश्टपणे सांगलेलें आसता आणि हेंच्यांनी नमूद केल्लें आसा जो टेक्निकल रिपोर्ट तांकां दिवचो पडटा त्या भितर की आमी दिसाक इतक्यो किंवा तासाक इतक्यो ट्रिपी मारतले आणि आमचें प्रोडक्शन इतकें आसतलें दिसाचें. पण 2005 पासून अंधाधुंद सगळें चलत इतकें रावले की तेचेर पळोवपाक कोणा कडेच ना. इंडियन ब्युरो ऑफ मायन्स, त्याच्यानंतर पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, त्याच्यानंतर मायनिंग डिपार्टमेंट हेंच्या कोणाच कडेन पळोवपा खातीर टायम ना. दुसरें त्या मायनिंग डिपार्टमेंटान तो स्टँड असो घेतलो शाह कमिशनच्या वेळाचेर की आमी तेंचेर देखरेख दवरूंक शकना कित्याक आमच्या कडेन स्टाफूच ना. आता तो स्टाफ ना हें कारण जावंक शकना न्हू. स्टाफ ना म्हणून तुमी सबंद राज्याचो आर्थीक कोणो म्हणटात तुमीच, तो कोणो सामको एकदम कमजोर करून उडयतात स्टाफ ना म्हणून. म्हणजे हे विचित्र म्हाका काय म्हणजे लॉजिकच कळना ह्या आयतरले. ह्या म्हणजे राजकारण्यांचे लॉजीक लक्षात न येणारे आसा. पण एक गोष्ट लक्षात येता की मायनवाल्यांचो जास्तीत जास्त फायदो जावचो म्हणून हे सगळे लॉजीक सरकार वापरता. तुम्ही एक विषय काढलो ECचो, एनवायरमेंट क्लिअरन्स. तुम्ही स्वतः एक पर्यावरण प्रेमी आसा आणि आता जी दिवचलच्या वाठारांत मायनिंग सुरू केला वेदांतान, तर ती बेकायदेशीर असे तुमचे म्हणणे आहा. पूण वेदांत कंपनी म्हणटा की त्यांच्याकडे EC आसा, एनवायरमेंटल क्लिअरन्स आसा आणि त्या धर्तीचेर त्यांनी वाहतूक जी आसा ती सुरू केलेली आसा. हे कशें कितें? पळय, त्यांच्याकडे EC आसा वगैरे हेका कांय अर्थ ना. त्यांच्याकडे EC असली म्हणून ते सुरू करूंक शकना. जे बेकायदेशीर आसा ते बेकायदेशीर. पण जाला कशें, सरकारचो पूर्ण पाठिंबो वेदांताक आसा. म्हणजे लोक आडयत म्हणून काल सुद्धा ट्रान्सपोर्टेशनच्या वेळाचेर व्हडले बस भरून पुलीस धाडलेले. आता कित्याक जाय, तुझ्याकडे कायदेशीर जर आसा जायत जाल्यार तुका इतकी पुलीस फाटोवची गरज ना न्हू. आणि मुख्यमंत्र्याक काही गरज ना की तांकां धमकी दिवन सांगपाचें तुमी जर आडयले जाल्यार तुमकां आपूण भितर उडयतलो. हें कशें कितें? ते म्हणजे तूं लोकांक भेश्टयताय, तुझ्या मुख्यमंत्री पदाचो वापर करून, सत्तेचो वापर करून लोकांक भेश्टयताय आणि तूं आतां काल परवा सांगताय की पब्लीक इंट्रस्ट खातीर आपूण हें करता आणि दुसऱ्या बाजून लोकांक भेश्टयता. म्हणजे कितें नेमकें कितें करपाक सोदता तूं? म्हणजे तुम्ही अशें म्हणच्या की मुख्यमंत्र्यांचो सरळ सरळ वेदांता कंपनी किंवा खाण मालकांक पाठिंबो आसूंकूच जाय. त्या शिवाय इतकें कित्याक जाता? त्याच्या खातीर तो आउट ऑफ वे वचून जेन्ना सांगता की दिसाचे जालेच, रातचे 11:30 ते 5:30 पर्यंत ताका ट्रान्सपोर्टेशनची खुली परवानगी, हें कित्याक घडटा? कित्याक तूं पब्लीक इंट्रस्ट म्हणटा जायत जाल्यार हें ट्रान्सपोर्टेशन पब्लिकाक हानिकारक आसा हें समजूंक जाय. दुसरी गजाल अशी की फेब्रुवारी 2012 सुप्रीम कोर्टान एक ऑर्डर पास केल्या, स्लीप इज अ फंडामेंटल रायट. आता जेन्ना सुप्रीम कोर्ट सांगता स्लीप इज फंडामेंटल रायट म्हणून, तेन्ना तूं परत रातचे 11:30 ते 5:30 पर्यंत ट्रान्सपोर्टेशन कशें अलाव करता? म्हणजे लोकांची झोप मोड जातली. म्हणजे सुप्रीम कोर्टान जी ऑर्डर दिला त्याच्या विरोधी तूं परवानगी दिता वेदांताक. आणि ती बी वेदांताक खास करून कित्याक तर वेदांताक जो लॉस जाला तो भरून येवचो म्हणून 6 म्हयने ब्लॉक जाल्ले ना, ट्रान्सपोर्टेशन ब्लॉक जाल्ले, शेतकऱ्यांनी आडयलो आपलो रस्तो. आणि तो रस्तो कितें तेंचो न्हू, पण तेणी तें दाखोवन EC मेळयल्या. म्हजें जें म्हणणें आसा की बेकायदेशीर पद्दतीन तुवें EC मेळयली
आणि त्याच्यामुळे तुका हे बेकायदेशीर ट्रान्सपोर्टेशन करपाक गावलें आणि तेका साथ आमचे मुख्यमंत्री दिता. हे आमच्या गोंयच्या लोकां खातीर आणि गोंयच्या तिजोरी खातीर भयानक अशा प्रकारची गोष्ट आसा. पण मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे स्वता खाण बेल्टांतले राहत. ते कुटुंबी त्यांचो गाव, तांकां स्वता खबर आसा की खाण कितली फायदेशीर आणि कितली नुकसानकारक किंवा लोकांक कितलो त्रास जाता. इतले आसतना शेतकऱ्यांचे आंदोलन चलता पिळगांव, इतले आसतना सुद्धा ते टेकन ऑफ ग्रांटेड घेतला अशें तुमकां दिसता? टेकन फॉर ग्रांटेड लोकांक आणि शेतकऱ्यांक. म्हणजे वेदांताच्या समोर शेतकऱ्यांक जेन्ना ते धमकी दिता की जर तुम्ही आड येयली जाल्यार तुमकां भितर उडयतले, आणि पुलीस फोर्स दवरून पयले फावट तेंच्यांनी ट्रान्सपोर्टेशन केलें बेकायदेशीर. फेन्सिंग असलें ते मोडपाक लायलें. कोणाच्या खुस्ताचेर केलें वेदांतान? कोणाच्या खुस्ताचेर केलें? म्हणजे टेनन्सीच्या संदर्भांसून डेप्युटी कलेक्टरा कडेन सगळे एप्लिकेशनां पावल्या, हायकोर्टान केस पावल्या, तेंची कलेक्टरा कडेन परत केस पावल्या, हांगासर सगळ्या कोर्टांच्या कडेन केस पावल्या. तरी आसतना फोर्सान ते फेन्सिंग मोडून झोपडी उडोवन ताका ट्रान्सपोर्टेशन 6 म्हयने करपाक दिलें. कोणाच्या खुस्ताचेर? पूण जेन्ना मुख्यमंत्र्यान बसका घेतली, शेतकरी असले, ट्रक मालक संघटना असली, दोनूय सायडीक त्यांनी समजोवपाचो प्रयत्न केलो. त्या मिटिंगे उपरांत ही ट्रान्सपोर्टेशन स्टार्ट जाला. सो तुमकां त्या मिटिंगेन काय यश मेळ्ळा अशें दिसना? काय ना, अजिबात ना. माझं तर म्हणणें अशें असलें की तूं शेतकऱ्यांची मिटींग घेताना तूं वेदांताच्या ऑफिसरांक आपय आनी बसय, तुमचे डॉक्युमेंट दाखय, तुमच्या डॉक्युमेंटांनी ट्रान्सपोर्टेशन बाबतींत कितें सांगलां ते म्हाका पळोवपाक जाय, चॅक करपाक जाय. जितको तूं हार्ड रावता आमच्या शेतकऱ्यांच्या संदर्भात, पुलीस फोर्स वापरता, ते वेदांताच्या ऑफिसरांक आपय, बसय, EIN तुवें कितें सांगलां ट्रान्सपोर्टेशनच्या रस्त्याच्या बाबतींत ते म्हाका पळोवपाक जाय. परत EC जी आसा त्या ECन कितें सांगलेलें आसा ट्रान्सपोर्टेशनच्या बाबतींत, तुवें कितें कमेंट केल्ले आसात, तुवें कितें कमिटमेंट केल्ले आसा ते म्हाका पळोवपाक जाय. हें कित्याक करिना? म्हणजे तूं एक तर्फी रावला. हेका बेकायदेशीर सगळें करपाक दिताय, तुजी सत्ताय वापरताय बेकायदेशीर करपा खातीर, आणि शेतकऱ्यांचेर मात्र तूं कायद्याचे हें दाखयता, वचको दाखयता. हें कांय कळना. म्हणजे तुमी वेलफेअर स्टेट म्हणप आमी काय वॉरफेअर स्टेट म्हणप ही? पण ह्या आता जेन्ना ऑक्शन्स करपाक जाले तेन्ना सुद्धा मुख्यमंत्र्यांनी विधान केलें की ऑक्शन जाल्या उपरांत जो फंड येतलो तो सरकारच्या तिजोरीन येतलो, सरकारची जी मदत जातली, राज्य चलोवपाक मदत जातली. ह्या स्टेटमेंटा कडेन तुमी कशें पळयता? हो स्टेटमेंट निव्वळ धूळफेक, लोकांच्या दोळ्यान धूळफेक. तें जर असलें जायत जाल्यार आज ट्रान्सपोर्टेशन जावन 6 म्हयने जाले. मॉनिटरींग खंय आसा? GPS सिस्टम खंय बसयल्या? ट्रकांक GPS सिस्टम बसयतले म्हणून सांगलेले, ती खंय बसयल्या? दुसरी गजाल अशी की सुप्रीम कोर्टाची जी ऑर्डर आसली पयलींच बॅन केल्या तेन्ना सुप्रीम कोर्टान सांगलेले चीफ सेक्रेटरीच्या हाती सकयल एक कमिटी स्थापन करा, त्याच्यानंतर ते सगळे मॉनिटरींग करून रेग्युलेशन जावनी, सगळ्यांक जावनी. हे जर करीत जाल्यार तिजोरीन पयसो येता. आतां ज्या पद्दतीन मायनींग जाल्लें आसा त्या पद्दतीन जर तशेंच चालू उरलें जायत जाल्यार तिजोरीन पयसो येण्याची शक्यता म्हणजे फक्त ती रॉयल्टी. तेय बी हांव सांगता, जर समजा 1000 टन जर खणले जायत आणि 1000 टन भायर काडले जायत तर रॉयल्टी फक्त 500 टनाची येतली. कारण मॉनिटरींग ना, कळ्ळें? मॉनिटरींग ना, GPS सिस्टम बसोवंक ना, त्याच्यामुळे कितले हेले भायर तेंच्यांनी मायनीच्या वचून हें कशें कळटलें? त्यामुळे मुख्यमंत्री जे सांगता न्हय त्याय तर कांय अर्थ ना आणि तथ्यय ना. तुम्ही GPS सिस्टम बसयात, कितले भायर काडटा ट्रक, कितले टन त्याचे कॅल्क्युलेशन करा. तेंच्यांनी सांगला ते दिसाक आमी 8000 टन काडटले. हे 8000च काडटा काय ना हें कशें कळटलें? तुमचो डायरेक्टर बसला तो नॉन टॅक्निकल बसला, ताका मातीय खबर ना. हांव तर चॅलेंज दिवन सांगता, म्हाका जितके मायनिंगाचे खबर आसा त्याचे 10% सुद्धा ज्या डायरेक्टराक खबर ना. तो मनीस हे मायनिंगांक कसो कंट्रोलान हाडटलो? कसो कंट्रोलान हाडटलो? आनी तो जर कंट्रोलान हाडूंक शकना जाल्यार तिजोरीन पयशे येतले कशे? अजून रॉयल्टी चुकयल्ले 90 कोटी रुपया जे असेंब्लीन सुद्धा जेचेर चर्चा जाली ते दिल्या काय ना हो प्रश्न पडटा. म्हणजे ते रॉयल्टी चुकोवंक शकता. आतां तर कसो रावतलो तो ओगी?
आणि वेदांताच्या बाबतींत तर आमकां सगळें खबर आसा, सगळ्यो गोश्टी इल्लिगल खंय खंय जाल्या त्यो. झांबिया पासून म्हाका सगळें खबर आसा, भारतानूय नियामगिरीचें सगळें खबर आसा. त्याच्या नंतर तेणी युनिवर्सिटी खातीर जागा घेतली तेंय खबर आसा कितें कितें प्रकरण तें. मागीर तेचेर NGTन स्टे हाडली, सुप्रीम कोर्टान स्टे हाडली. ह्यो सगळ्यो गजाली तो तुका हांगा गोंयांत इल्लेशें आयकतलो. आनी जी तर एडमिनिस्ट्रेशन टोटली कॉलेप्स जाला गोंयांत, थंय तुका वेदांत आयकता. एक भारतीय जनता पक्षाचे वरिष्ठ नेते आसा आणि माजी केंद्रीय मंत्री आसा सुरेश प्रभू हांच्यांनी एक स्टेटमेंट केले की गोंयान जी नैसर्गिक संपत्ती ही सांबाळून दवरपाक जाय आनी गोंयान आतां खंय तरी गोंयाची कॅरिंग कॅपेसिटी कितली आसा ह्याची टेस्ट करपाक जाय. सो ह्या त्यांच्या स्टेटमेंटा कडेन तुमी कितें म्हणटा? त्याच्या स्टेटमेंटात हांव पयलीं पासून सांगता की तुमकां कितल्यो खणी जाय न्हय तेच्यो हे काडा. म्हाजें म्हणणें अशें, टिचबर गोवा 3702 स्क्वेअर किलोमिटरचो 600 स्क्वेअर किलोमिटर हो वेस्टर्न घाट येयलो. त्याच्या नंतर उरलो 3102 स्क्वेअर किलोमिटर इतकीच एरिया उरली. त्या इतर परत तुमचे सेटलमेंट झोन आसा आनी ह्यो खणी दिल्ल्यो पोर्तुगीजांनी, त्यो मॅन्युअल ऑपरेशन खातीर दिल्ल्यो आनी त्यो खेड्यांनी आसल्यो. आतां तुमचे 1990 पासून सगळे सॉफिस्टिकेटेड मशिनरी येयली म्हणून त्याच्या नंतर कितले मॅक्झिमम जे जाता तितके एक्सकावेशन जाता आनी त्याचे दुश्परिणाम म्हणून एनवायरमेंटान, न्हंयचेर, पाणयाचेर, लोकांचेर सगळ्यांचेर जायत आसा. हेचो एक कॉम्प्रिहेन्सीव रिपोर्ट तयार जावपाक जाय आसलो. तो रिपोर्ट अजुनूय तयार जायना. टिचबर गोंयान आनी आमी व्हडली हुशारकी मिरयता. गोंयांक 4 फावटी आमकां वेस्टर्न रिजनांतले बेस्ट स्टेट म्हणून अवॉर्ड मेळ्ळे. आनी तुमच्या कडेन जर स्टडी ना, जे मायन तुमचे न्हंयो काबार करता, बांयो काबार करता, वॉटर बॉडीज काबार करता, तेचेर तुमचो स्टडी ना आनी कित्याक हुशारकी मारप आमी? म्हणजे अशी परिस्थिती आमच्या कडेन आसा. इनफॅक्ट आतां मायनींग चालू जावन आमच्या कडेन 71 वर्सां जाली. आतां इतक्यान आमच्या कडेन डेटा जाय आसलो की बाबा ह्या एरियेन अमके वॉटर बॉडीज आसात, थंय म्हाज्या कडेन डेटा आसा आनी जी एरिया जी स्टेट इल्लीशी स्टेट जेची 96% ऑफ द जॉग्राफिकल एरिया इज अ कॅचमेंट एरिया ऑफ ऑल द वॉटर बॉडीज. अशा स्टेटीन जेव्हा तुम्ही मायनींग सुरू करतात ना त्या वेळाचेर तुमकां खूपच काळजी घेवची पडटा. पण जवळ सगळीं सरकारां बेफिकीर आसा. रायट फ्रॉम 63 सगळीं सरकारां मायनींगच्या बाबतींत बेफिकीर वागतात. त्यामुळे पाण्याचो प्रश्न भरपूर मोठ्या प्रमाणात येतलो आमच्या कडेन. म्हणजे ही एक अवस्था आमच्या कडेन आसा जी म्हणजे लिटरेट आसून गोवा 90% लिटरसी आसून गोवा अजूनही बॅकवर्ड असलेल्या सारखे मायनिंगच्या संदर्भात काम करता. टेक्निशियन्स दिना, वापरिना, ते हाडूंक जाय, त्यांच्या कडल्यान अभ्यास करून घेवपाक जाय. ज्या पद्दतीन तुम्ही म्हादयचेर फेल गेले त्याच पद्दतीन मायनिंगाचेर तुमचो पूर्णपणे सपशेल पराभव जायत आसा आणि तिजोरी खाली जायत आसा, खडखडीत जायत आसात. कांयच फायदो ना मायनिंगचो. म्हणजे गोंयान ज्यो मायनिंग खरें म्हटल्यार गोंयाक मायनिंगेची गरजूच ना अशें तुमकां म्हणपाक? आता हो मातसो धाडशी स्टेटमेंट जातलो पण हांव तो करता. गोंयान मायनिंगाची गरजच ना. गरज आसा जायत जाल्यार फक्त तुमी 10 मिलियन टन्स इतकेच काडप, त्याच्या वयर काडप ना. त्याच्या वयर काडप म्हणजे गोंयांक सगळ्यांक धोको. आतां मांडवीचीच गजाल सांगता हांव. मांडवीचेर 1 किलोमिटरच्या अंतराचेर 10 लार्जेस्ट मायन्स आसात आणि ते प्रत्येक दिसा 1,01,250 मेट्रीक टन रिजेक्शन जनरेट करता. आता हे जनरेट जाल्ले रिजेक्शन पावसाच्या दिसांनी खंय वयतलें? म्हणजे तुमकां तुमची मांडवीची पर्वा ना. म्हादयच्या म्हादयच्या किनाऱ्याचेर काठाचेर 5 खणी आसात लागलेल्यो, नोंदलेल्यो. आता म्हादय बचाव आणि म्हादयचेर तुमी सुप्रीम कोर्टान वयतात. सुप्रीम कोर्टानूच सांगलां एडवोकेट जनरलाक तुमकां मायनिंगाचें कित्याक पडलां काय म्हणून. हांव म्हणटा अशें म्हणून सुप्रीम कोर्ट ज्या वेळार तुमकां कानपिचक्यो दिता की तुमी मायनिंगाचे बाजून कित्याक आसात, त्या वेळार कितें ते खरी भितरली गोश्ट भायर सरता पण हे लक्षान कोणेक घेयना. म्हणून हांव ह्यो सगळ्यो गजाली हांव त्याचो अभ्यास करता. त्याच्यामुळे म्हाका सगळ्यो गजाली खबर आसा, इन्क्लुडींग सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डरी सुद्धा. म्हणजे अशा परिस्थितीन तूं म्हणटा त्या प्रमाणे मायनिंगाची खरीच गरज आसा. म्हाजें म्हणणें अशें की मायनिंगाची तशी गरज ना.
जर गोवा इंटॅक्ट उरतलो जायत जाल्यार आनी गोंयचे हिंटरलँड एनवायरमेंट आनी त्याच्यामुळे वाडणारो आमचो जो टुरिजम आसा ना तो जर वाडपाक जाय जाल्यार आमकां मायनिंगाची गरज ना. कारण आतां कोस्टल टुरिजम जो आसा ना तो ड्विंडल जायत आसा, तो कमी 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 जायत आसा आनी तो कमी जातलो. त्याच्या नंतर तुमचें टुरिजमचें कोणाचेर अवलंबून दवरतले? तुमकां हिंटरलँड टुरिजम कडेन लक्ष दिवचें पडटलें, तेंय बी परत काटेकोरपणान काळजी घेवन. नाजाल्यार आमची परत इकॉनॉमी, मुळात आमच्या कडेन सोर्सीस कांय ना आनी आमी फक्त मायनिंगाक म्हणटा, पण मायनिंगा कडल्यानय आमकां जितको जाय तितको पयसो येयना, ते फटयतात, तेचेरय कंट्रोल ना. त्यामुळे गोंयची परिस्थिती बिलकुल कठीण आसा, हें म्हाका सांगचें पडटा. शेवटचा प्रश्न तुमकां विचारता. तुम्ही खूप बरी माहिती दिली, खूप बरी चर्चा केली. खाण कितले फायदेशीर आसा आनी त्याचो कितलो तोटो आसा हेंय सांगलें, तुमकां त्याचो अभ्यास आसा. आमच्या माध्यमांसून तुम्ही सरकाराक कितें सांगूंक सोदता? जनतेक जाल्यार तुम्ही सांगलेत, सरकाराक तुम्ही कितें सांगूंक सोदता की खाण वेवसाय जर तुमकां चलोवपाक जाय जाल्यार सरकारान आत्तां सगळ्यात पयलीं प्रायोरिटीचेर कितें घेवपाची गरज आसा? तूं बरो प्रश्न विचारलो. म्हणजे मुळात आतां हांव सांगता, आतांचे ऑप्शन सुद्दां चल्लेले आसा न्हय ज्या एरियेंचे इलिगल. तूं कशें काय म्हणटलो? सुप्रीम कोर्टान 2018च्या ऑर्डरीन स्पश्टपणे सांगलेले आसा, तुम्ही शूड गो फॉर ऑक्शन फॉर द फ्रेश लिजीस आणि त्याच्यानंतर मागीर फ्रेश इसीज. आता फ्रेश लिजी म्हणजे कितें जाल्यो? सगळ्यो नव्यो खणी येयल्यो. फ्रेश इसी म्हटल्या नंतर सगळ्यो नव्यो इसी येयल्यो. आता ह्यो ज्यो दिल्या न्हू वयर वेदांताक, ह्यो नवीन खणी, ह्यो सगळ्यो जुन्यो खणी. शिरगांवां ज्यो दिल्या नव्यो खणी सगळ्यो जुन्यो. कोडली मायन्स सगळ्यो जुन्यो. म्हणजे एका बाजून तुम्ही सुप्रीम कोर्टाक फटयतात ते, आणि दुसऱ्या बाजून आम्ही ई ऑक्शन केले म्हणून फक्त त्यांचो मायनिंग लिजाचो नंबर बदलता. मागीर इंटेंट जाल्यानंतर त्याचो लीज नंबर बदलता, पण सर्वे बदलना, सर्वे नंबर तेच असतात. त्याच्यामुळे कळटा कितली फटिंगपणां चलयल्या ती. म्हणजे ह्या त्या प्रश्नाचेर अशें की सरकाराक हें सांगपाक सोदता, ही जी जगलरी आसा न्हय, म्हणजे ते अच्छे घडगाडे कशे हे करतात आणि मागीर ते मारतात, ते 3 पानाचो खेळ बी करतात, ते 3 पानाचे खेळ सरकारान बंद करचे आणि वस्तुस्थितीक सामोरे वचचे. वस्तुस्थिती ही आज खरी गरज आसा ती काटेकोरपणे कायद्याच्या मायनिंगाच्या संदर्भात पालन करणारे आणि ते कायद्याची माहिती असलेलो डायरेक्टर. आता जो डायरेक्टर नेमलेलो आसा ताका जितक्या बेगीन काडीत तितके मायनिंगाचो आणि गोंयचो फायदो जातलो. ताका बाजूक काडून टेक्निकल एक्सपर्ट थंयसर नेमपाक जाय, तरूच आमकां मायनिंगाचो गोंयांक फायदो जातलो. तेय बी परत सगळ्यो मॉनिटरींग सिस्टम्स तुमी एनफोर्स करप हें करपाक जाय. आणि सरकारान दुसरी एक म्हत्वाची गजाल करपाक जाय की कितल्यो खणींचो आमच्या वॉटर बॉडीजांक धोको आसा तेचो अभ्यास करपाक जाय. मायनिंगाचे कितले काडले जायत जाल्यार कितली हानी जातली एनवायरमेंटाची. तुमी म्हणजे जाका आमी अशें म्हणटात की एक खर्चाची बाजू किंवा जो लॉस आनी बेनिफीट हेचें असेसमेंट करपाक जाय. काही इतके काडले जायत जाल्यार गोंयची कितली एनवायरमेंटल हानी जातली. कारण आमचें सरकार इंटरनॅशनल एजन्सी कडल्यान जवळ 2000 कोटी रुपया क्लायमेट चेंजचेर घेता. आता तुम्ही जर ते घेता जायत जाल्यार तो परत गोंयचेर विचार करपाक जाय की क्लायमेट चेंज जे जाता ती तर गोंयांक खंयच्या फॅक्टरच्या मुळे त्रास जातलो आणि मायनिंग हो कंपोनंट जो आसा तो कितलो हानिकारक आसा क्लायमेट चेंजाच्या हेचोय अभ्यास करपाक जाय. पण तो खंयच करिना. एट रँडम तुम्ही स्टेटमेंट करतात, मोकळे जातात. रँडम स्टेटमेंट करून मोकळे जावपाचे दीस सोंपले. आतां यू हॅव टू बी प्रिसायजली मोर सायंटिफीक इन युअर एटिट्यूड, प्रिसायजली, तरच दीर्घकाळ लोकांक हेंचो फायदो जातलो. म्हणजे आता ज्यो मायनीस चलतात न्हय त्याचो फायदो जातलो आणि तेचेर भरपूर कायद्याचे काटेकोरपणान इंडियन ब्युरो ऑफ मायन्स पासून ते रिजनल ऑफिस आसा न्हय बेंगलोराक त्याच्या पासून ते गोंयचे पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, मायनिंग डिपार्टमेंट यांच्या सगळ्यांच्या कडल्यान तेचेर कंट्रोल येवपाक जाय, तरच त्याचो आमकां फायदो आसा. ह्या बाबतींत तुम्ही सरकाराक मदत करपाक तयार? ऑफकोर्स हांव केन्नाय आसा तयार. हांव म्हाजें प्रेजेंटेशनय आसा न्हय.
हांव जे टाटान दाखयले 3 फावटी, सुनीता नारायणची CSE दाखयले आनी 4 फावटी, ते म्हाज्या कडेन आसा. त्याच्या आदाराचेर हांव सरकाराक दाखोवंक शकता किंवा सांगूंक शकता की कितें केलें जाल्यार कितें जातलें आनी त्यामुळे आमकां कितलो फायदो जावंक शकता हें दाखोवंक शकता. पण जालां कशें, हांव पोस्को इवन डेप्युटी कलेक्टरा कडेन मिटींग जातात, म्हाका सोडून मिटींग सगळ्यांक आफयतात ते, म्हाका मात्र कशेंच आफयना. कित्याक तांकां खबर आसा की तेंचे सगळ्यांक एक्सपोज करतलो म्हणून. हांव जे कितें उलयता न्हय तें कशें चुकीचें आसा आनी तें कशें उलोवंक जाय हें हांव तांकां शिकयतलो म्हणून पयलींच ते म्हाका भायर दवरतात. कळ्ळें? म्हणून म्हणटा हांव पोस्को. कळ्ळें? खूप खूप धन्यवाद तुमचे रमेश गावस सर, की तुम्ही खूप बरी माहिती दिली, खूप बरे मुद्दे सांगले. तर हे असे रमेश गावस सर जे एक खडेगात पर्यावरण प्रेमी आसा, एक्टिविस्ट आसा आणि सदींच लोकांच्या हिताचे उलयतात आणि खाणी बद्दल चड उलयतात, कारण पर्यावरण हो त्यांचा आवडीचो विषय आसा. तर जी आता सध्या खाण कंपनीन वाहतूक चालू केलेली आसा त्याबद्दल आम्ही सरांकडून जाणून घेतले. असे वेगवेगळे विषय आम्ही सदीच तुमच्या मुखार घेऊन येत रावतले. पळयत रावत गोमंतक TV. हांव विनायक सामंत आणि माझ्या वांगडा यश आडारकर, आमचो कॅमेरा पर्सन. धन्यवाद. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो TV, तुमचो TV. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो TV, गोमंतक TV. नमस्कार, म्हजें नांव किरण कलंगूटकर. कला आविष्कार ह्या प्रोग्राम तुमकां सगळ्याक येवकार आसा. हांगा गोवा बिचीस खूब आसा, सगळे टुरिस्ट लोक सगळे येता हांगा. आमकां हांव हे जे सी सेलाचे क्लास केल्ले मागीर म्हाका ते बरें दिसले म्हणून हांव ते सगळे स्टार्ट केले. हेका खूब वॅल्यू आसा आनी सगळी लोक टुरिस्ट स्पेशल घेवपाक येता. हे सगळी फ्लावर्स करता, पॉट करता, मागीर ज्युवेलरी करता, मागीर शो पीसीस सगळे करता. आमी सगळे आमगेले हांगा गोवाय सगळे सेल जाता आणि मागेले सगळे आयटम सगळे पॉट गिट सगळे USA सगळे भायर देखाय सगळे वता. म्हणजे हे पॉट गिट करपाक म्हाका बरें दिसता आणि हे बिझनेस म्हणजे हांव बिझनेस टायप सायड बिझनेस हे करता. गोवा बिचाचेर अशी खूब तरेचे सेल्स मेळतात. ते सेलान आमी खंयचेय आयटम करपाक शकता. आणि आता आमी दिसता आता खंयचेय आमी आता एक आयस्क्रीम हे हाडले, नाजाल्यार कसलेय पॉट येतात, दहीची मडकी येता, ताका सुद्दां आमी घरांतच एका सेल हाडून ते चिकटून करपाक शकता आणि वेगळे वेगळे टायप आमी डिझायन करपाक शकता हे सेलांनी. आणि हेतून खूब तरेचे सेल आसता. हेका म्हणटा ते मूग आणि अशी स्मॉल सेल आसता आणि हे बटन सेल, हे काय बटन सेल म्हणटा. हेतून खूब तरेचे कलर्स मेळटा, व्हाईट मेळटा, पिंक मेळटा, ब्लू मेळटा. आमी अशी स्ट्रेट हेका लावू शकता आणि परतेय लावू शकता. दोन्ही टायप बरें दिसता. कोणाले कशी ऑर्डर आसता तशें आमी हे बनवून दिता. आतां हांव तुमकां पॉट कशी करपाची ती दाखयता. हे पॉट करतना कितें करपाचें, सेल घेवपाचे आणि तेतून सगळे वेगवेगळे सायजीचे सेल आसता. ते एकच सायजीचे सगळे एक सायडीच्यान काडपाचे सेल, मागीर तेजे नंतर मागीर ते चिकटोवपाक स्टार्ट करपाचे. हेतून काय अशी मेहनतीची काय काम ना, खाली फेविकॉल घेवपाचे आणि चिकटोवपाचे. तर एक सायजीचेच जाय आणि एक सारकेच लावपाक जाय, ना जाल्यार ते पॉट बरें दिसना दिसपाक. एक सायजीचेच आयल्यार ते बरें दिसता. ल्हान व्हड जाले जाल्यार सकयल वयर लायन चुकता आणि दिसपाकय बरें दिसना. अशे तरेन एकच सायजीचे आमी सेल वेचून काडचे पडटा. सगळे एक सायजीचेच काडून ते एक लायनी सारखे लावपाचे तेका. एक दिवसान ते सुकून येता पॉट. आमी अशे तरेनच अशी मिरर करता, मिररी बरें दिसता. ज्युवेलरी करता, सगळे
आता सगळे ते न्यू फॅशन आयला सगळे सेल्लाचे आता हळदीक ते सेल्लाचेच हे घालता सेट घालता सगळे. एकदा हात बसली की ते सारखे बसता सगळे. असे सेल्स लावपाचे असे पॉट रेडी जाता आणि तुमकां पॉट तुम्ही सपरेटली पॉट घाला ना फ्लावर्स घाला ना जाल्यार सेल्लाचेही फ्लावर्स तुम्ही करू शकता. ते सेल्लाचेही फ्लावर्स घेवन घाला. वेगळे वेगळे टायपाचे सेल मेळटा, लांब मेळटा, वेगळे वेगळे बरे दिसता फ्लावर्स ते पळोवपाक आणि ते कन्नी तुम्ही घालू शकता हेतून. आणि तुमकां एक पॉट करपाक घरात करपाक तुमकां काय अशी चड वेळ लागना, 3 तास अशी लागता तेतून सारखे हे करपाक आणि सुकपाक 1 दिवस लागता. असे तरेन तुम्ही पॉट करू शकता. वेगळे वेगळे टायपाचे तुमकां सेल मेळटा, बरे दिसता पळोवपाक आणि तुम्ही कोणाकय गिफ्ट दिवं शकता. हांव केन्ना शिकले तेन्ना हांव कितें केलें भाऊबीजेक म्हणून घेवन सगळे जाणांक एक पॉट आणि फ्लावर्स घालून घेवन सगळ्याक गिफ्ट केले. ते म्हाका बरें दिसले ते दिवपाक सगळ्याक. आणि हांव अशी जाल्यार कोणाकय कितें गिफ्ट दिवचे जाल्यार अशी पॉट आणि फ्लावर्स काढून दिता आणि वेगळे वेगळे गिफ्ट आयटमी रेडी करता. आणि ते गिफ्ट कोणाकय गिफ्ट रिटर्न गिफ्ट जाय जाल्यार ते रिटर्न गिफ्टूय हांव करून दिता. तुमकां करपाचें आसल्यार हे पॉट म्हापशांय मेळटा, वेगळे वेगळे तरेचे पॉट्स मेळटा आणि सेल्ली हांगा गोवा भितर मेळटा. ते शॉपांनी मेळटा, पणजे शॉपांनी तुम्ही हाडून करू शकता पॉट. तुम्ही बिझनेस करू शकता अशी कितेंय स्लोली करून. नाजाल्यार तुमकां कितेंय अशी शिकपाक जाय जाल्यार हांव तेय तुमकां शिकोव शकता. अशी प्रकारे आमी कला आविष्कार प्रोग्रामांतल्यान वेगळे वेगळे कला शिकुया. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे उपकार. हांव समिधा कुंकळकाराच्या लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. फाटल्या 50 वर्सांत जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सांत करून दाखयली. मोदींच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक कामां करप जालें शक्य, सांगता मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत. दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजने खाला विधवा बायलांक मेळपी अर्थीक मजतीत सरकारान केली वाड. भुरग्यांची पिराय 21 वर्सां सकयल आशिल्ल्या विधवा बायलांक मेळटले 4,000 रुपया. अधिसुचोवणी जारी. मांडवीतल्या कॅसिनोक 2027 मेरेन मुजतवाड. 6 फेब्रुवारीच्यान विधानसभा अधिवेशन. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिली माहिती. कदंबा खातीर आनी म्हजी बस येवजणे खाला घेतिल्ल्या सगळ्या बशीं खातीर स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड लॉन्च. विद्यार्थी ज्येष्ठ नागरिकां खातीर 50% सूट सिस्टम कार्डा वरवीं उरतली चालूच. मुख्यमंत्र्याची माहिती. सुलेमान सिद्दीकी फरार प्रकरणात ते राती ड्युटेर आशिल्ल्या हवालदाराचे निलंबन. ड्युटेर आसतना गेल्लो घरांत न्हिदपाक. निलंबीत हवालदारानूच केल्ली सुलेमान फरार जाल्ल्याची कागाळ. सनबर्नाक सरकारी मान्यताय मेळ्ळ्या तरी आमदार प्रवीण म्हणटा आपूण अजूनय लोकां वांगडा. कोर्टानूय आयकलो सन्मानाचो विशय. फुडली सुनावणी दवरल्यार शुक्रारा. आता पळयात खबरो विस्तारान. फाटल्या 50 वर्सांत जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सांत आमी करून दाखयली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक लागूनच हें शक्य जालें, अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. गोंय मुक्ती दिसाच्या कार्यावळी निमतान मुख्यमंत्री उलयताले.
कुणबी हस्तकला विलेजचे काम सुरू जाला तसेच DSS विडो पेन्शन योजनेचे पैसे वाडयल्यात विधवा बायलांक आता 4,000 रुपया पेन्शन मेळटले ह्यान आधी 2,500 रुपया मेळटाले गोयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी वाडोवपा खातीर BSNLचे 4G टॉवर्स घालपाक सुरवात केल्या तसेच कोडिंग रोबोटिक्स स्कूल स्किलिंग रिस्किलिंग अप्रेंटिसशीप मुख्यमंत्री कुशळटाय येवजण डिजिटल क्रांती आणि हेर विशयांचेरूय मुख्यमंत्र्यान उलोवप केले. सांगे हांगासर कुणबी क्राफ्ट विलेज स्थापन करून वट्ट 10 कोटी रुपयाचे काम आता सुरू जाल्ले आसा. डिजिटल साक्षरता आणि कार्यावळीक शिष्यवृत्ती आणि कुशळटाय उदरगतीक प्रकल्प सारकिल्ल्या उपक्रमाक लागून आमी 100% साक्षरता मेळोवपाच्या वाटेर आसा. शाळांनी कोडिंग आणि रोबोटिक शिकवण योजने खाला राज्यभरातल्या हजारांनी शालेय विद्यार्थ्यांक कोडिंग कुशळटाय दितात जाका लागून तांचे संगणकीय विचार करपाची तांक सृजनशीलता अभिमानताय वाडटा. राज्यातल्या शाळांनी शिकोवपी शेकड्यांनी शिक्षकांक कुशळटाय दिवपाचें प्रशिक्षण दिलां. ह्या येवजणे खालाचो आस्पाव केल्ल्या शाळांनी ITC लॅब अपग्रेड करपा खातीर 400 वयर शाळेत 15 कोटीच्या मोलाचे उपकरणां आमी उपलब्ध करून दिल्ली आसा. राज्यातल्या दुर्गम भागांत सुद्धा नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी मेळपा खातीर BSNLच्या बरोबर 4G नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी टॉवर आमी एस्टाब्लिश करपा खातीर आता परत एकदा नव्यान सुरवात केल्ली आसा. केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचे हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन खूप आभार व्यक्त करता. फाटल्या 60 वर्सां भितर जो ह्या 10 वर्सांक आमी विकास करपाक शकले व फक्त आणि फक्त ह्या डबल इंजिन सरकाराच्या काळात तुम्ही जर पळयता आसत जाल्यार गोंयांत दिसपी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आणि ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट जावं तो रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलो ब्रिज आसतलो हॉस्पिटल आसतलें टुरिजम आसतलें हे फाटल्या 50 वर्सांक जावंक नाशिल्लें तेजो मोठो विकास आमी ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात करपाक शकले. वट्ट आमकां डबल इंजिन सरकारचो खूप मोठी मदत आमकां ह्या कार्यावळीत मेळ्ळी. म्हणून तर येदे व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या सगळ्या सेक्टरात आमकां मेळपाक शकलें. गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत बिरेस्ताराक गोंय मुक्ती दीस व्हडा उमेदीन मनयलो. पुराय गोंयांत मुक्ती दिसाच्या निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी जाल्यो. तशेंच केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तनावडे हांच्या हजेरीत दिल्लीतय गोंय मुक्ती दीस मनयलो. पळयात गोंय मुक्ती दिसाची खिणां चित्रां.
ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. आयज पुराय गोंयांत 63वो गोंय मुक्ती दीस मनयतात. पणजेच्या गोमंतक कार्यालयात लेगीत गोंय मुक्ती दिसाची कार्यावळ जाली. ते निमतान झेंडो उबोवन झेंडावंदन लेगीत जालें. पळयात गोमंतक कार्यालयातल्या गोंय मुक्ती दिसाची कांय खिणचित्रां. गोंय मुक्तीचो 63वो वर्धापन दीस आज आसा आनीक आमकां सगळ्यांक खरें म्हळ्यार गोंयकारांनी आज एक सोपूत घेवपाची गरज आसा की गोंय जें पळय आमच्या पुर्वजांनी आमचे कडेन दिलां तें तितलेंच बरे तरेन आमी सांबाळून दवरतले. गोंयचे मुक्ती ही सहज मेळूंक ना. ताचे खातीर खूब लोकांनी बलिदान दिलां, आपले जीव सुद्दां दिला. अशा वेळार तांचे याद करतना म्हणजे गोंयकारांक तर हो मुक्ती दिन खूब म्हत्वाचो हें सगळ्यांनी लक्षांत धरपा जाय. आनीक आमी सामकें नेटान झटून आनीक बलिदान अक्षरशः दिवन आमी गोंय हें सांबाळपा जाय. आनी तें सगळे नदरेन आमी पळयतात भायल्यान लोक येतात, गोंयकार भायर वतात, गोंयकार अल्पसंख्याक जातात. अशा वेळार फुडें गोंय उरतलें काय ना अशे तरेचे एक प्रश्न निर्माण जाला. ताका जाप दितले जाल्यार आमी सगळ्यांनी आमचें गोंय आमकां जाय ही हो जो पळय कितें स्लोगन आसा तो परतून दिवन आतां सगळे एक जावन गोंय सांबाळपाची गरज आसा. आनी म्हाका दिसता हो सोपूत घेवपाचो आयचो दीस. सगळ्या गोंयकारांनी एकठांय जावन परतो आमचें गोंय आमकां जाय अशी जी एक चळवळ आनी स्लोगन आशिल्ली ती परती उबारपाची आनी त्या खातीर काम करपाचो वेळ आयला. आनी हळू सगळ्याक ही जागृती दिसता. गोंय मुक्ती दिना दिसा पासून हाजी बरी सुरवात जातली अशी आशा करता. मांडवीतल्या कॅसिनोंक मार्च 2027 मेरेन मुजत वाड दिल्या. गोंय विधानसभा अधिवेशनाक 6 फेब्रुवारीच्यान सुरवात जातली. बुधवारा जाल्ले मंत्रिमंडळ बसकेत हे 2 महत्वाचे निर्णय जाले. मांडवीतल्या कॅसिनोंक मार्च 2027 मेरेन मुजतवाड दिल्या अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत मुख्यमंत्री उलयताले. पयलीं कॅसिनोंक 6 म्हयन्यांची मुजतवाड आसताली, पूण आतां सरसकट 2 वर्सांची मुजतवाड दिल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. तशेंच गोंय विधानसभेच्या शियाळ्या अधिवेशनाक 6 फेब्रुवारीच्यान सुरवात जातली. राज्यपालांच्या अभिभाशणान अधिवेशनाक सुरवात जातली. एक म्हणजे अप्रुव्हल ऑफ द फिलिंग ऑफ द वन पोस्ट ऑफ आयुर्वेदिक फिजिशियन and one post of homeopathic physician in the central jail, Kolwa, under the inspector of the prison. General appointment body decisions घेतले. Veterinary medicines approval purchase करपा खातीर अर्जंट बेसिसचेर ताका दिल्ले आसा. नेक्स्ट इज एन कॅसिनो एक्सटेंशन इन मांडवी ओके टी 27 पर्यंत दिल्ले आसा. 27 पर्यंत एक्सटेंशन दिले आसा. 27 6 महिन्याचं एक्सटेंशन दिता. सेम वे एक्सटेंशन वी हॅव गिवन टिल द 27. सो 2 years तर हय 27 डिसेंबर लास्ट एक्सटेंशन दिस इज 27 ऑफ मार्च डिसेंबर मार्च 27 March 20. Not 2027. March extension. लास्ट एक्सटेंशन हय लास्ट एक्सटेंशन. सो दिस विल बी द लास्ट. आणि रेस्टॉल एक्सटेंशन आणि येते पयली जी दिल्ली पोस्ट फॅक्टो तितकीच सगळी डिसिजन्स आसात वेगवेगळे एक्सटेंशन दिल्ले. आयच्या कॅबिनेटात महत्वाचे दुसरे डिसिजन जे आसा ते 6 तारखेक आनी 6 तारखे दिसा असेंब्ली सेशन आसतलें. गव्हर्नर एड्रेस 6 फेब्रुवारी. ओके नेक्स्ट 9 जानेवारी 16 फायनान्स कमिशन येता. सो दॅट 9 जानेवारी दिसा ऑल कॅबिनेट आणि कन्सल्टेशन विथ द कॅबिनेट कलिग्स, कन्सल्टेशन विथ द पंचायत, जिल्हा पंचायत, विथ ऑल पॉलिटिकल पार्टीज आणि येते 16 फायनान्स कमिशनरचे तांच्या बरोबर जे आसा ते डिस्कशन्स परत सजेशन्स तेंची घेतले. कंटिन्युअसली 2 days मिटींग इन्क्लुडिंग द फील्ड विजीट 8, 9 आणि 10 अशी 2 दीस. मंत्रिमंडळ बसकेतले हेर महत्वाचे निर्णय. कोलवाळ बंदखणीत आयुर्वेदिक आणि होमिओपॅथिक भरती. 6 फेब्रुवारीच्यान विधानसभा अधिवेशन. 9 जानेवारीक 16व्या वित्त आयोगाची बसका. पंचायत जिल्लो पंचायतींच्यो घेतले सुचोवण्यो. आयुष हॉस्पिटलांतल्या दोतोरांचो पगार वाडयतले. 25 ते 30 हजार पगार आशिल्ल्या दोतोरांक मेळटलो 50 ते 65 हजार पगार. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. कदंबा खातीर आनी म्हजी बस येवजणे खाला आशिल्ल्या सगळ्या बशीं खातीर स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड लॉन्च केलें. कार्ड फुकट दितले अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. पयलीं कार्ड करप्यांक 10% सूट आसतली. तशेंच विद्यार्थी आनी ज्येश्ठ नागरिकां खातीर 50% सूट सिस्टम कार्डा वरवीं चालूच उरतली. कार्डा वेले पयशे फुडल्या म्हयन्यांत कॅरी फॉरवर्ड जातले खंय. फॅमिली खातीरूय हें स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड बरें पडटलें अशें तांचें म्हणणें. उरिल्ल्या रुटा वयल्यो बशी म्हजी बस येवजणे खाला घेवपाचे यत्न सुरू आसात अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें. पहिले कार्ड जे फक्त स्मार्ट सिटी बसीस खातीर आशिल्ले ते कार्ड आज आमी पुराय गोंयांत
कदंबा खातीर आनी कदंबाच्या बरोबर माझी बस सर्वीस हांच्या अंडर बसीस आसा हांच्या खातीर हें कार्ड आयच्यान लॉन्च करता. इतकें सोंपें आनी सुटसुटीत कार्ड दुसरें आसूंक शकना. एक्चुअली कार्डाची किंमत 150 रुपया आशिल्ली, बट ती आमी फ्री ऑफ कॉस्ट लोकांक दिता. लोकांनी डायरेक्टली कार्ड घेवपाचें आनी पयलें कार्ड घेता आसतना 150 रुपया जे भरता तेय बी तांकां तांच्या बसीच्या ट्रॅव्हलिंगान यूज करपा खातीर मेळटले. म्हणून मॅक्झिमम लोकांनी कार्ड घेतलें काय ताका खंयचे बसीर केन्ना चडटलो कितले पयशे पे करपाक खंयसरूच कसलीच कटकट उरची ना. म्हणजे काणकोणच्या मनशान जरी कार्ड घेतलें जाल्यार ताका काणकोण टू पणजे येवपा खातीरच न्ही, फाल्यां सकाळी तो पणजेच्यान म्हापसा सुद्दां जरी गेलो जाल्यार तेंच कार्ड यूज करून ताका तें कार्ड फुडल्या हेका यूज करपाक मेळटलें. हाजी सिस्टम आमच्या कार्ड डेव्हलप करता आसतना डेव्हलप केल्या. जो कार्ड घेवन बसीन ट्रॅव्हल करता ताका पयल्यान पयली 10% ऑफ मेळटलो. म्हणजे सरळ म्हणणें आसा 100 रुपया टिकेट आसा जाल्यार ताका 90 रुपयांक मेळटलें. इन फ्युचर आउट ऑफ ज्यो बसीस वता तातूंतय बी कार्ड आमी थोड्याच दिसाच्या भितर म्हणजे आउट ऑफ बसीस ज्यो वता गोंया भायर कदंबा वता तितूरय बी हें कार्ड आमी इंट्रोड्यूस करतले. सो दॅट विदीन शॉर्ट स्पॅन म्हणजे आमी फक्त पयले 15 दीस हांगासर सगळे ट्रायल आनी सक्सेसफूल जाल्या उपरांत आउट ऑफ गोवा बसीस जे वता तांच्या खातीर तर इट इज एन बीग बेनिफीट आसा. दुसरी गजाल स्टुडंट्सां खातीर जो 50% सिस्टम आसा ती 50% पास सिस्टम ह्या कार्डा वयल्यान चलतली. इनिशियली तांकां हें कार्ड घेवनूच 50%नूच तेंचें चलतलें. इन फ्युचर तांच्या खातीर कंपल्सरी तेंच्यांनी कार्ड जे आहा पळय घेवपाक जाय. म्हणजे तांकां वेगळें आपलें आनी आय कार्ड दाखय हें बीन ना. स्टुडंट म्हटलो तुवें फॉर्म भरलो काय ताका 50% लागू जालें. तिसरी गजाल कदंबात सिनियर सिटीजनांक आमी 50% दिता. तांच्यांनी कार्ड घेवपाचें आनी आपले 50% आपलें वेगळें कार्ड हाडपाची गरज ना. एकदा कार्ड घेतलो आपूण सिनियर सिटीजन कार्ड म्हणून तेजें रजिस्टर्ड जातलें. ताका ऑलवेज ज्या जाग्यार वता त्या जाग्यार तेजे पयशे डिडक्ट जातले. सुलेमान सिद्दीकी फरार प्रकरणात आता ते राती ड्युटेर आशिल्ले क्रायम ब्रांचीचे हवालदाराचे निलंबन. हवालदार सर्वेश कानोळकाराचे ड्युटेर आसतना निश्काळजीपणा केल्ल्याचो ठपको. मजगती फरार आशिल्ले सुलेमान सिद्दीकीचे व्हायरल व्हिडिओ प्रकरणात आपाचो गोंय मुखेली ॲडव्होकेट अमित पालेकराक ओल्ड गोवा पुलिसांचो समन्स. मजगती निलंबित IRB कॉन्स्टेबल अमित नायकाक न्यायालयीन बंदखण फरमायल्या. 5 दीस जावन गेले जमीन हातासपाच्या प्रकरणात क्रायम ब्रांचीच्या कस्टडींतल्यान फरार आशिल्लो मुखेल आरोपी सुलेमान सिद्दीकी अजून पुलिसांच्या हाताक लागिल्लो ना. सुलेमान फरार जाल्ले रातीक ड्युटेर आशिल्लो हवालदार सर्वेश कानोळकाराचें निलंबन, ताचेर निश्काळजीपणाचो ठपको. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ड्युटेर आसतना खंय हवालदार कानोळकार न्हिदपाक घरा गेल्लो. मजगती फरार सुलेमानाचे व्हायरल व्हिडिओ प्रकरणात आपाचो गोंय मुखेली ॲडव्होकेट अमित पालेकराक चौकशे खातीर ओल्ड गोवा पुलिसांचो समन्स. 19 डिसेंबराक सकाळी 11 वरांचेर पालेकराक चौकशे खातीर आपयला. मजगती निलंबित IRB कॉन्स्टेबल अमित नायकाक म्हापसा JMFCन न्यायालयान बंदखण फरमायल्या. चौकशे खातीर पुलिशेन काडिल्ले समन्साचेर ॲडव्होकेट अमित पालेकरान ट्विटरा वरवीं आपली प्रतिक्रिया दिल्या ती अशी: तपास अधिकाऱ्याक आपूण देशाभायर आशिल्ल्याची कल्पना दिवनूय जे पद्दतीन गोंय पुलीस सुलेमानाचो व्हायरल व्हिडिओ खंयच्यान मेळ्ळो हाचो सोद घेवपाची घाई करतात ते पळोवन म्हाका अजाप दिसता. म्हाका WhatsAppar PSI रेडकरा कडल्यान 19 डिसेंबराक हाजीर रावपाची नोटीस मेळ्ळ्या. हाचे वेल्यान म्हजे कडेन आनी कितें म्हायती आसा हाचो हुस्को पुलिसांक लागला हें कळटा. भाजप सरकाराचे दबावा खाला काम करपी DGP आनी SP हांचे परस भाजपाचे म्हणण्याऱ्यां कडेन हे प्रकरणाची चड म्हायती आसा अशें दिश्टी पडटा. CCTVत दिसून बसून SP क्रायम DYSP सूरज हळणकर आनी आमदाराक अजून मेरेन कित्याक समन्स काडूंक ना? ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. सरकार सन्मानाक तत्वता मान्यताय दिवन मेकळो जाला, पूण थळावो आमदार प्रवीण आर्लेकराचो सन्मानाक आशिल्लो विरोध अजूनय कायम आसा. आमदार प्रवीण आर्लेकर सांगता सन्मानाच्या विरोधात तो खंय अजूनय लोकां वांगडा आसा. सन्मानाचो विशय कोर्टानूय चर्चेक आयिल्लो. ह्या प्रकरणाची फुडली सुनावणी शुक्रारा दवरल्या. सर सन्मानाक तुम्ही लोकां वांगडा रावता म्हटलेले, अजूनय लोकां वांगडा आसा. Arguments started today. It continued till afternoon, and the matter is fixed on now Friday for further arguments. That is what has happened. The petitioner has not completed his arguments. After the petitioner completes, we will start arguing our case. The director has stayed the resolution of the Gram Sabha, which was passed, saying that no permission should be granted as far as this festival is concerned. The grounds which are taken by the director is that Gram Sabha does not have such a power, because the power given to the Gram Sabha is restricted. Rest of the power is with the Panchayat body. That is one ground. Second ground is, before passing such a resolution, a person against whom the resolution is passed
he's never issued any notice. So without hearing that person, how could the Gram Sabha pass such a bold and a sweeping resolution? These are grounds on which the director has passed an order, and the matter is, I think it was there today. I don't know what is the next date given in that case, or what has happened today before the director. I am not aware. दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेखाला विधवा बायलांक मेळपी आर्थीक मजत सरकारान वाडयल्या. ज्या विधवा बायलांच्या भुरग्याची पिराय 21 वर्सां सकयल आसा तांकां आतां दर एका म्हयन्याक 4,000 रुपया मेळटले. समाज कल्याण खात्यान हे विशीं अधिसुचोवणी जारी केल्या. गोंय सरकारान राज्यातल्या विधवा महिलां खातीर दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजना सुरू केल्ली. ह्या योजनेन आता काय बदल केल्या ते बदल अशे: ज्या विधवा महिलांक 21 वर्सां पिरायेकून सकयल भुरगीं आसा अशा विधवा महिलांक आता म्हयन्याक 2,500 रुपया न्हू जाल्यार 4,000 रुपया अर्थसहाय्य मेळटलो. आणि ज्या विधवा महिलांक 21 पिराये पेक्षा वयल्यो भुरगीं आसा किंवा ज्यो विधवा महिला 60 वर्सां पिरायेकून चड आसा अशा विधवा महिलांक 2,500 रुपया प्रत्येक म्हयन्याक अर्थसहाय्य मेळटले. हे नोटिफिकेशन सामाजिक कल्याण खात्यान जारी केल्लेले आसा आणि हे बदल राज्य सरकारान ह्या योजनेन घडोवन हाडलेले आसा. हे बदल घडयतनाच एक म्हत्वाचो मुद्दो हेतून आसा तो म्हटल्यार ह्यो ज्यो विधवा आसात जेणेन दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेचो लाभ घेतला अशा विधवांक ह्यान फुडें गृह आधार योजनेची लाभ घेवपाक मेळचे ना, कारण दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेच्या मार्फत तांकां अर्थसहाय्य दिलें वता. जवळपास लाखा पेक्षा वयर विधवा महिला गोंयांत आसात ज्यो दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेच्यो लाभ घेत आसात. ही असली अपडेट दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेची. अश्यो अपडेटी आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. केप्यां वाड्या पंचायत वाठारांतलो रस्तो भुंयगत वीज केबल घालपाच्या कामाक लागून खणिल्लो. मात हे काम पुराय जावन लेगीत रस्त्याचें काम अर्दवट दवरलां. देखून अपघातांचें प्रमाण वाडपाक लागल्यात. तशेंच दुचाकी चलोवप्याक त्रास सोंसचो पडटा. ताका लागून थळाव्या पंचायतीन आमदारान आनी संबंदीत खात्यान रस्तो बेगोबेग दुरुस्त करून दिवचो अशी मागणी केल्या. हवेडे क्षेत्रात आसा, हवेडे पंचायत एरियेक. हे दिसांनी एक आमकां काय सांगपा लागले की आमी बी वत आसतना पळयता रोडाचे प्रॉब्लम. जे रोडाचे आमचे वर्स पयलीं काम चालू केल्लें दिसता म्हाका आतां. पूण पळोवपाक शकतात हांगा रोडाची जेन्ना सोडून करून दवरलें तेंची परिस्थिती कितें जाली. हांगा झाडां केल्लो ना आनी अशेंच मुखार अशें वयता आसतना आमकां एक कडेन सायडीन कॉन्क्रीट घातलें मेळ्ळें. तेजेर काही दामोर घालपाचो पूण तो केन्ना घालपाचो तो अजून कांय हें ना. दुसरें गजाल आमचे हांगा पंचायती कडल्यान थंय स्कुला कडेन वयता म्हणलें जाल्यार रोडाचें अशें पोजिशन आसा. काही भुरग्यांच्यो आमकां भुरग्या पेरंट्सांय बी येवन सांगपा लागलीं की अशें अशें आसा की रोड गाडी घेवन जाल्यार भुरग्यां सायकलीन घेवन वयता जाल्यार ती हेजे त्रास जाता हें जाता. सो ताका लागून ते सारको तेंचो तो अलायनमेंट ना पळय तो तसोच करून दवरला आनी सोलिंग फातर घालून तशेंच हे सोलिंग कित्याक लागून हें करता, वायडनींग करता काय कितें काम चालू आसा? आमकां आयकूंक येयल्लें की वायडनींग करपाचें आनी कामूय चलतालें. इलेक्ट्रीक डिगिंगाचें जें कामूय चलतालें पयलीं, सो ताकाय लागून तें चालू आसलेलें. सो डिगिंग काम जालें आतां, केबलिंग काम जालें कंप्लीट केल्लें. कितले तेंप जाला कंप्लीट? तें कंप्लीट केल्यार म्हाका दिसता 4-5 म्हयने तरी जातले. पूण सांगताले की रोखडे जातली म्हणून. आनी तशेंच आमी एक इंटरनल इन्फॉर्मेशन घेतलें गोदान PWD कडेन घेतलें की आमकां अशें सांगलें की कॉन्ट्रॅक्ट सगळे टेंडर बी जालें म्हणून आनी काम चालू जातलें. पावस येतकीर काम चालू जातलें. अशें म्हणलें की नोव्हेंबर म्हणल्यार तरी काम जातलें म्हणून. म्हाका दिसता आतां हो डिसेंबर चलता, आतां क्रिसमस येतलो, रोडा वयल्यान रश आसतली. तरी आसतना आमचे रोडाचें सिच्युएशन आहा पळय तें खूब बॅड आसा. सो हेजेर ऑथॉरिटी प्लस सरकार प्लस आमचो प्रेझेंट MLA आसा तेजे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की तुवें बेगीन मातशें फॉलोअप करून हें काम करून घेवचें. मडगांव पालिके लागसार नातलां खातीर तयार केल्ल्या क्रिसमस ट्रीचो शॉर्ट सर्कीट जाल्ल्यान उजो लागपाची घडणूक घडली. उपरांत थळाव्यांनी बेगोबेग उजो पालोवपी दळाक कळीत केलें. उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार वचून उजो नियंत्रणांत हाडलो. सुदैवान जिवीत हानी टळ्ळी. 9:30 कॉल येयले 9:32 क्रिसमस ट्री हांगा म्हाजला म्युनिसिपालिटी ऑपोजीट हें जाला म्हणून उजो लागला म्हणून इमिजिएटली टर्न आउट केला आमी आनी पवन केल्या उजो पेट्टालो आनी तो आमी उदक मारून तो क्लियर केला. पालयलो कसो उजो लागलो अशें जाता. कनेक्शन कितें तरी शॉर्ट जालें आसतलें आनी उजो पडटा कित्याक कपड्याचें न्ही तें ताका लागून.
यानादी केन्नाच इंटरनेट आणि वायफाय सुविधा उपलब्ध नाशिल्ल्या 150 सुवातांचेर मुफत इंटरनेट उपलब्ध करून दिवपाचें काम गोंय सरकारान केलां. डिजिटल क्रांतीक चालना दिवपा खातीर सुरू केल्ल्या महत्वाकांक्षी प्रकल्पाच्या माध्यमांतल्यान सरकारान फुकट इंटरनेट सेवा दिवपाचें थारायलां. गोंयांत डिजिटल कनेक्टिव्हिटीक चालना मेळची तशेंच तंत्रीक उदरगती सयत पर्यटनाकूय उर्बा मेळची ह्या उद्देशान फुकट वायफाय, 4G BSNL टावर, लेट्स गोवा आणि वन मॅप गोवा GIS या 4 प्रकल्पांचे मंत्रालयात मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या हस्तुकी उक्तावण जालें. ह्या वेळार IT मंत्री रोहन खंवटे हाजीर आशिल्ले. डिजिटल इंडिया, डिजिटल गोवा या कॅम्पेनीचा सकयल ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदींची विजन डिजिटल इंडिया, डिजिटल गोंयांत कन्वर्ट करता आसतना सगळ्यात पयली टुरिजम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे आनी द एंटायर IT एंड टुरिजम डिपार्टमेंट हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. आज आमी 4 गजाली लॉन्च केल्यो. एक फ्री पब्लीक वायफाय, सेकंड वन इज एन वन मॅप गोवा GIS, थर्ड इज एन 4G BSNL टावर आनी लेट्स गोवा. हे जर तुम्ही पळयशात जाल्यार आयचो दीस खरें म्हणजे स्वातंत्र्याच्या पूर्व संध्येक आमी खऱ्या अर्थान विरासत बी और विकास बी ह्या 2 पावलांचेर आमी फुडें वता. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या भाशेंत जर सांगपाचें जालें आनी खऱ्या अर्थान विरासत आमी ही फुडें व्हरपाक सोदता. फ्रिडम फायटर्सच्या 15 फॅमिलीजचो तेन्ना फेलिसिटेशन आनी गोंयचो आर्ट आनी कल्चर तुमच्या मुखार दवरपा खातीर जी एडवान्समेंट आनी टॅक्नॉलॉजीचो तेन्ना विचार या कार्यक्रमात आयच्या खरोखरूच एक चालना मेळ्ळ्या. आज सकाळी आमी वन स्टेट वन कार होय बी कदंबा खातीर आमी लॉन्च केलो. गोंयच्या इतिहासांत आयचो दीस हो डिजिटल क्रांतीच्या नुसार हो खूब म्हत्वाचो दीस म्हणून जाणला गेलो वचना. आज खरोखरूच म्हाका खूब खोस भोगता. खऱ्या अर्थात आमी म्हणटा की डिजिटल क्रांतीच्या वतीन एक पावल आमी फुडें मारला म्हणपाक कांयच हरकत ना. की ज्या दृश्टीन आमी फ्री वायफाय हॉटस्पॉट विशेष करून भुरग्यां खातीर अनइंटरप्टेड वायफाय सर्विसीस दिवपा खातीर जेका ताची गरज आशिल्ली. गोंयांतल्या वेगवेगळ्या 75 आनी प्लस 75 म्हणजे 150 वाठारांनी ज्या जाग्यांनी ताका सर्विसीस सारक्यो मेळनाशिल्ल्यो खरोखरूच आज गोंयच्या ग्रामीण भागांतले तरणाटे जेका जी गरज आशिल्ली ती वायफाय कनेक्टिविटी मेळपाची आनी ती फ्री ऑफ कॉस्ट मेळपा खातीर भुरगे हे खरोखरूच खूश आसात. ज्या पद्दतीन तेंचे अवेलेबल जातली हे जेन्ना कळ्ळां तेन्नाय ह्यो सर्विसीस दिवपा खातीर खुबशा शिकपी तरणाट्यांनी हाच्या खातीर इंट्रस्टूय दाखयला. दुसरी गजाल वन मॅप गोवा GIS ज्याची गरज आशिल्ली. आमी म्हटलां की बरेचशे फावटी आपली प्रॉपर्टी आसलेली किंवा थंय आशिल्ल्यो सर्विसीस कितें अवेलेबल आसा ह्यो जर खंयच्याय जाग्या वयल्यान जर पळयतले आसत जाल्यार ताच्या खातीर प्रत्येक फावटी आमकां त्या कन्सर्न डिपार्टमेंटाक विचारपाची गरज ना. आमी स्वता वचून वन मॅप गोवा GIS हाच्या वयल्यान ते पळोवपाक शकता. एक आवाज प्रदूषणा आड प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची व्हड कारवाय. तिगांचे कन्सेंट टू ऑपरेट परवाने रद्द जाल्यार 4 जाणांक परवाने रद्द करपाची नोटीस. ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांची माहिती. व्हड आवाजान संगीत वाजोवन आवाज प्रदूषण करपी बार आनी रेस्टॉरंट तशेंच आस्थापना आड प्रदूषण नियंत्रण मंडळान कारवाय करपाची मोहीम सुरू केल्या. व्हड आवाजान संगीत वाजोवपी 3 आस्थापनांचे कन्सेंट टू ऑपरेट परवाने रद्द केल्या. तशेंच हेर 4 आस्थापनांक कन्सेंट टू ऑपरेट रद्द करपा संबंधी नोटीस जारी केल्या. ही कारवाय वायू प्रदूषण आनी नियंत्रण कायदो 1981 च्या कलम 31A खाला केल्या. मेसर्स टेल्मा डिसा शिवोले, मेसर्स नोहा हंजून, मेसर्स डायस हंजून हांचे कन्सेंट टू ऑपरेटर परवाने रद्द केल्या. तशेंच दिसाक 10,000 रुपया प्रमाण 30,000 रुपयांचो दंड कित्याक लावचो न्हय अशें विचारून नोटीस जारी केल्या. ह्या आस्थापनांक हे विशीं स्पश्टीकरण दिवचें पडटलें. ते भायर मेसर्स विस्ता मारे हंजून, डीस शिवोले, डायना बिल्डवेल हंजून आनी हिलटॉप वागातूर हांकां सद्या खातीर आपली आस्थापना बंद दवरपाचे आदेश दिला. कन्सेंट टू ऑपरेट परवाने रद्द करपा खातीर वयल्या 4 आस्थापनांक नोटीस जारी केल्या. 20 डिसेंबराक तांकां हे नोटीसी संबंधी प्रदूषण नियंत्रण मंडळा मुखार आपली बाजू मांडची पडटली. हाचे उपरांत कन्सेंट टू ऑपरेट संबंधी निर्णय घेतले. हे संबंधीचे आदेश प्रदूषण नियंत्रण मंडळान दिल्यात. The Pollution Control Board passed certain orders against certain establishment in Anjuna for stoppage of their activities and for revocation of the consent to operate. Now on that, those parties made a statement before the High Court saying that they will not play any music henceforth till the appellate authority which will be approached by this establishment against the order of the Pollution Control Board decides their matter. Based on that, High Court has presently allowed them to operate their restaurant, but
they have filed an undertaking before the High Court, and High Court has accepted that undertaking that they shall not operate or they will not play any music till any order is passed by the appellate authority, that is the Administrative Tribunal of. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. लंच टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आई तुझी आठवण येते, दुःख न सरता वरुणी तुझ्यावर संकट कोसळते. आई तुझी आठवण येते, नकळत आला काळ कोठुनी, रचले कुबाण मोठे. फसवणूक परी करून आणले, आम्हासी क्वार्तेला ते. बहुत मिळाला मार फुकटाचा, मोंतेराच्या हस्ते तुझी आठवण येते. गोंय मुक्त जावन 63 वर्सां जाली. 63 हो आंकडो जर परतो गेलो जाल्यार 36 जाता, म्हणजे 36, फक्त 36 वरां भितून गोंय मुक्त केले गेले आमच्या ह्या भारतीय सैन्याने. भारतीय लश्कर म्हणा, हवाई दळ, नौदळ यांच्या सहकार्यान ऑपरेशन विजय अंतर्गत ह्या पोर्तुगीजांक गोंयांतल्यान सडोकी पळो करून सोडले. पूण ताच्या आदींचो संघर्श तितलोच मोलादीक आसा. 450 वर्सां पोर्तुगीजांनी हांगासर गोंयांत राजवट केली. त्यांचो अत्याचार, त्यांचो जुलूम. मात्र भारतात जेन्ना स्वतंत्राची चळवळ पेटली तेन्ना खंय तरी हाची धग आमकां गोंयकारांक लागली आनी ताच्या उपरांत गोंय मुक्ती करपाचो एक निश्चय आमच्या सुटके झुजाऱ्यांनी केलो. अशे असंख्य सुटके झुजारी आसात. रायट फ्रॉम टी.बी. कुन्ना, त्रिस्तांव भागांचो कुन्ना आसूं, त्याच्या उपरांत राम मनोहर लोहिया सारके लोखणाचो आयलो पुरुष, कोणाक खबर खंय साकून. बाबा तुका याद आसा 18 जून 1946 सालांतली ही गजाल. आणि गोंयकारांच्या मनात ही क्रांतिकारीची किट्ट पेटोवपी राम मनोहर लोहिया फक्त दादले न्हय तर हातूंत बायलांचो सुद्दां तितलोच योगदान आसा. आणि आयज हीच चळवळ तेंच्यांनी कशी लढयली, आयज आमचें गोंय खंय चल्लां हातूंत आमच्या सुटके झुजारी, गोंयची जी बायलां, गोंयची सुटके झुजारी अस्तोरी आसा तांच्या कडल्यान आमी जाणून घेतलें आनी तांचें योगदान तुमच्या मुखार मांडटले. तेन्नाच आमकां गोंयचे हे मोलादीक मुक्ती दिनाचे महत्व आमकां कळटलें. सांगता असता खरे खोरे आम्ही, पुलिस म्हणविते खोटे.
नाही म्हटले तर जखमाने शरीर सारे भरते. एकच आहे न्यायाधीश तो ईश्वर मुचा माते. तुझी आठवण होते. नमस्कार. आमच्या बरोबर आसात गोयची सुटके झुजारी अस्तुरी शारदा सावयकर. भारत स्वतंत्र जाल्या उपरांत गोंय मुक्त जावपाक 14 वर्सां लागली. पण त्या आदींचो संघर्ष कसो आशिल्लो, पोर्तुगीज राजवट आनी तांचो जुलूम अत्याचार आमी कशे गोंयकार सहन करताले हे प्रत्यक्ष अणभव आयज तांच्या सोबत घडिल्ले, तांच्या घराण्या सोबत घडिल्ले आनी हेर सुटके झुजारींच्या बरोबर घडिल्ले प्रसंग आयज आमकां आयकोपाक मेळटले तांच्याच कडल्यान. हो काळ आशिल्लो 1954 ते 55 साल. आझाद गोमंतक दल तेन्ना सक्रिय जालो आनी दादरा नगर हवेली वचून तांच्यांनी थंय आशिल्ल्या पोर्तुगीजांक धांवडोवन घातले. ताच्या उपरांत गोंयचे जे पोर्तुगीज आशिल्ले ते सावधान जाले आनी त्या उपरांत गोंयचेर ते आनीक जुलूम अत्याचार करपाक लागले. त्या उपरांत गोंयच्यो बॉर्डरी बंद केल्यो आनी अशे कितलेशेच विशय पोर्तुगीजांनी त्या उपरांत आमचेर कशे अत्याचार करपाक सुरू केले ह्यो गजाली आयकल्यो म्हणटकीर आजुनूय आंगार कांटो उबो जाता. आनी हे पद जे तांणी म्हटले, आई तुजी आठवण येते, हे तांच्यांनी तुरुंगात बसून बरयल्ले सॉंग, कविता आयज प्रत्येक अणभव आमी तांच्या कडल्यान आयकतले. तांचो पद्माकर सावयकर घराबो हो ह्या मुक्ती संग्रामात कसो पावलो. त्या वेळार खुबशे अनेक सुटके झुजारू आशिल्ले, जशे की विश्वनाथ लवंदे, दत्तात्रय देशपांडे, प्रभाकर सिनारी आसूये किंवा नारायण हरी नायक. त्या उपरांत आमच्या शेजारच्या राज्यांतले अशे कितलेशेच असंख्य सुटके झुजारी गोंयांत येयले, जितूंतल्यान आमकां गोंयकारांक ते प्रेरणा दिवपाक लागले. तातूंत लिमये आसूये, मधु लिमये आसूये, बापट, सेनापती बापट, नाग गोरे आनी त्याच बरोबर आनी मोहन रानडे जे आयले तांच्यांनी संपर्क साधलो ह्या पद्माकर सावयकर ह्या घराब्या कडेन आनी त्याच्या उपरांत ते कशे ह्या संग्रामात वांटेकार जाले हे सगळे अणभव आयज आमकां आयकुपाक मेळटले तुमच्या कडल्यान. सगळ्यांत पयलीं तुमकां आमच्या गोमंतक गोंय मुक्ती दिनाच्या ह्या कार्यावळीत येवकार. तुमचो मोलादीक वेळ तुमी आयज आमकां दिलो आनी तुमचे हे तेन्नाचे साक्षात तुमी अणभवलेले प्रसंग आयज तुमी आमकां सांगतली आनी ह्या माध्यमांतल्यान आमच्या दर्शकां मेरेन ह्यो गजाली पावतले आनी परतून एकदां जे बलिदान आसा आमच्या स्वतंत्र सैनीक म्हणून जे सुटके झुजारी आसूं ते लोकांक कळटले. तुमचो हो घराबो ह्या मुक्ती संग्रामात कसो पावलो हांगाच्यान आमी सुरवात करुया. कितें जालें, 47 भारत स्वतंत्र जालो आनी ताजे नंतर गोंय हे भारताचो एक ल्हानसो भाग तो पारतंत्र्य पोर्तुगीजांच्या ताब्यांत आशिल्लो. तो स्वतंत्र म्हणजे तरणाटे दिसता न्ही, बरेच तरणाटे गोंय आयले भारत स्वतंत्र जातकूच. एक 2-3 जाण आमगेर आयले, एक मोहन रानडे, एक साठे आनी एक चिंतामणी गोखले म्हणून. अशे बरेच भुरगे आयिल्ले, पूण हे 3 जाण आमगेर आयिल्ले. ते जे आयिल्ले ते संघाचे कट्टर देशप्रेमी RSS संघाचे RSS म्हणटकूच ते डगमगत आशिल्ले आनी त्रास दितालो लोक. जाल्यार रानडे रावलो देवळां, ताणें शाळा सुरू केली, भुरग्यांक व्यायाम सुरू केलो, आमगेर रावतालो तो. आनी ताजे जे मित्र मंडळ आशिल्ले ते 8-8 दिसांनी येताले. मोहन रानडे हांच्यांनी तुमकां चळवळीत वांटेकार जावपाक आनी फुडाकार दिवपाक, प्रेरणा दिवपाक सुरवात केली. मग तेच्या उपरांत पोर्तुगीजांक केन्ना कळ्ळें की बाबा तुमी सुद्दां हातूंत ह्या चळवळीत वांटेकार जाला? अशी बरीच 2-3 वर्सां आमकां तांणी शिकयलें. आनी शेनवारा दिसा तांचे मित्र आपयतालो तो एक एकट्या, कित्याक आमची मनां तयार करपाक. आनी ते तातूंत हे हातूंत ते जे सांगताले तातूंत तुमी पारतंत्र्यांत आसा, पारतंत्र्य आसले म्हणून तुमकां कसो त्रास जाता हे पळय, हाजे झाडा सकयल शिकचें पडटा, परत पोलीस आयले म्हणजे धांवचें पडटा, जीपी येताली तेन्ना सारक्यो. आनी भारत स्वतंत्र जालो म्हणजे भारतान आतां उदरगत जावपाक लागला, ते लोक सामके सुखी आसा, अश्यो गजाली ह्यो गजाली सांगप आनी तुमी स्वतंत्र जातकूच त्या पद्दतीचें जातलें, जीवन तुमकां मेळटलें. जीवन तुमकां मेळटलें.
अशें म्हण ते आणि हाची सांगता. मागीर बंदक पोर्तुगीजांक लागली की तुम्ही ते तुमच्याकडे रावता. हय ही तांकां हें लागली. कोणी आणि मागीर ही बंदक लागले उपरांत कोणाक धरले तुमच्या घराब्यांतल्या तुमच्या कुटुंबातल्या? आमच्या कुटुंबातल्या पयलीं दुसऱ्या नंबरच्या भावा वेलो, कारण आमच्या कुटुंबाचेर ताचो दोळो आशिल्लोच. तुमच्या भावाचें नांव कितें आशिल्लें? गणपत सावयकर. ताका व्हडलो भाव? बापायन ना दुसऱ्या नंबरचो. ताका बापायन फोंड्या धाडलेलो आपल्या कामा खातीर. पयलीं बसी बिसी नाशिल्लो, तो चलत येतालो. बुतकाम म्हणून मदीं लागता, ते मळ आसा व्हडलें, त्या मळार बरोबर म्हणजे ताची जीप मंदिराची जिपी सारक्यो फोंड्या सावयवेरें येतालेच न्ही, ती जिपी ताका मोंतेर म्हणटा तो पोर्तुगीजाचो एक ऑफिसर, अधिकारी कसो. हय मोठो ऑफिसर. तो सगळ्यांक धरून व्हरून मारतालो तोच. हय ताचें नांव काजम मोंतेर. हय तर म्हाज्या भावा बऱ्यो मिशो आशिल्ले आनी बरो आंगान बरो आशिल्लो तो त्या बरोबर देवाचे आनी थंय ताचे फुडें गाडी थांबयली आनी तो सांपडलो. हय आनी तुजें नांव कितें रे? म्हाजें नांव गणपत पद्माकर सावयकर म्हण सांगलें. पद्माकर सावयकराचो मरे तूं म्हटलें. ताका घेतलो जिपी घातलो. आणि तेन्ना तूं मोंतेर आशिल्लो, तो खंयच्या भाशेन तेणी संवाद साधलो त्या वेळार? अरे ताका कोंकणी येताली, हिंदी येताली, मराठी येताली, इंग्लीश येताली, पोर्तुगीज येताली आणि गुजराती येताली. सगळे भाशा येताले ताका. हुशार, बरो, उंच, तगडो. कोंकणी विचारले ताणें? कोंकणी आवय ताची कोंकणी आणि बापूय पोर्तुगीज. मिस्तीस म्हणटा ताका. ओके तसो म्हणजे सामकोच पाकलो न्ही. ना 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 मिस्तीस म्हणटा ताका. हय ताका सगळे भाशा येत. हुशार. ताणें तुमच्या भावाक धरलो पयलीं? धरलो आणि ताका व्हेलो फोंड्या. डायरेक्ट पणजे हाडलो. पणजे हाडून ताका भितर घालो. पणजे पुलीस चौकीर? हय पुलीस चौकीर. म्हणटकच ताज्या हातांत जो मनीस सापडटा तो जिवंत उरना नाशिल्लो. मोंतेर रॉन व्हडलें घेतलें पोलिसांचे आनी सावयवेरें गेलो. रॉन म्हटल्यार सैन्य? रॉन म्हटल्यार सैन्य. रॉन हे पोर्तुगीज ना. हय सैन्य घेवन तो पोलीस घेवन तो गेलो थंय. 40 पोलीस आशिल्ले आनी ताणें त्या पोलिसांनी आमच्या घरा वेडो घातलो. तेन्ना हांव गेल्लें कुळागरांत. बापूय सद्दां कुळागरांत वचून पानां पोली हाडटालो, केळी बुणये भाजी करपा हें. तो ना म्हणटकच हांव गेल्लें. ताणें येतकच आपूण सगळ्यां भायर हाडून बसयलीं. घरां आसा त्या भावजयां, भाव, आवय सगळ्यांक. आनी आवय कितें आवय हांगा आशिल्ली. तूं म्हणल्यार शरत खंय? भावान व्हडलें सांगलें शरद म्हणून आमच्या घरा कोण ना. फूट उलयता काय म्हण लागलो. शरदा ना? शरदा म्हणजे तुमच्या शारदा हें नांव ताणें शरद. हय आयलें ताजे बरोबर. आयलें बरो राजा कसो झोपाळ्यार बसलेलो आमच्या. सगळीं कोणी मरतकूय बी बसना. मोंतेर मरतकूय हाडून भायर बसयना. तशें सगळें हाडून बसयल्लीं भायर आनी आपूण बसलेलो वाट पळयत. हांव आयलें. म्हाज्या हातांत कोयतो आशिल्लो. कुळागरां गेल्लें न्ही. तर पयलीं म्हळ्यार कोयतो काडून घे रे ताजे कडल्यान. पोलिसांक सांगपाक लागलो कोयतो काडून घ्या म्हूण. आनी ताणें घेतलो म्हाज्या हातांतलो कोयतो. आनी म्हाका कितें याद न्ही म्हणल्यार तो तुका पणजे वतकूच दाखयता म्हणपाक लागलो. तुका घेवन गेलो? दाखय म्हण सांगलें हांवें. हय मागीर वतना तो म्हाका आनी म्हाज्या व्हडल्या भावाक घेवन गेलो. तुका अटक केली? तुका अटक केली? दोगांकूय. व्हडलो भाव, तुजो व्हडलो भाव आनी तुका घेवन? हय विश्वनाथ सावयकर आनी हांव. म्हणजे तूं, तुमचो व्हडलो भाव आनी दुसऱ्या नंबराचो भाव? दुसऱ्या नंबराचो पयलीं 2 दीस 8-5-6 दीस आशिल्लो. तांकां वांगडाच कादयेन घातले पणजे हांगासर? वांगड ताका पयलीं व्हेलो. हय म्हणजे तुमी वांगडाच? हय आमी. हय आमकां हांगाच. ताका जेरालांक घातलो दोगांकूय. जेराल म्हणजे जाणा मरे हे पोर्तुगीज शब्द. जेराल म्हणजे व्हडली कूड आसता तातूंत व्हरून जशे दोणा आमल्यो घालिना तशें व्हरून थंय घालपाचें. जागा आसूं सामकें थंय तांकां घाले. आनी म्हाका ताणें आपल्या ऑफिसा भायर उबें दवरलें. पांयां बेडयो घातल्यो, हातां बेडयो घातल्यो. आनी तुजी वर्सां तेन्ना कितली आशिल्ली? हांव तुका सांगता, हांव 15-16 वर्सां. हय त्याच दरम्यान तुका ते? हय इतले ल्हान आसतना तुमकां ती घेवन गेली? हय. तुमकां हात लायलो तेंच्यांनी? तुमचेर हात उखल्लो?
माझेर हात उखललो कितें माझे पळय कावल मारयांनी हात उडयले चापतांनी हे पळय म्हाका पळयता तुमी हांव चलता तें हय ते आतां पयलीं पासून न्ही जाणटेपणान ते माराचो हे इफेक्ट येता न्ही ते आतां जाणवपाक लागले आनी हात आतां पेन धरपा येना बरयतलें जाल्यार एक तांचो ठोकळो आशिल्लो गोल व्हडलो ठोकळो जाड ताका लोखंडी पट्टी भोंवतणी आनी हात एक आशिल्लो हात धरपा एक हें आनी ते हातार मारताले नांव सांग दुसरो हात फुडें कर आनी दुसरे दिसा हात सामके सुस्ताले अशे तुका कांयच अशें जेवपा सुद्दां येनाशिल्लें तें ताट धरून कुत्रो चाट्टा तशें चाटपाचें अशें म्हाकाच न्ही प्रत्येक हाका ते कर मारता ते मनशां करताले म्हाज्या दुसऱ्या नंबरच्या भावाचे आनी सामके हाल केले ताणें सामके हाल आनी फोडटाले कशें ते तुमचे सारके तरुणाक एक टेबल आशिल्लें त्या टेबलार न्हिजयताले एकटो तकली धरतालो दोग जाण 2 पांय धरताले आनी तिसरो अशें जमीन पेटटा न्ही पेटणे आसता तुमी पळोवना तें लाकडाचे अशें पेटणे आसताले पयलीं जमीन पेटपाक तशें हें आशिल्लें ताका धरपा आनी ताणें फाटीर मारतालो आनी ती फाट फुटा म्हणसर हें तुका कशें कळ्ळें काय म्हणटालो तो जेन्ना हांव नांव सांगना जाल्यार तेन्ना म्हाका तेन्ना भावा मारपा व्हेल्लो दुसऱ्या नंबरच्या भावा गणपत म्हणटा थंय पळयलें हांवें पळयलें म्हणजे ताका उपडो घातिल्लो आनी रक्ताचे डाग दोनूय वटांनी सामकें सुकलेलें रक्त खूब आशिल्लें आनी ताजें रक्त भोवतेक ताजेंच तें आशिल्लें तुका भाव जाय काय तूं नांव सांगता काय विचारलें म्हाका ताणें प्रश्न पडलो कारण भाव न्ही रे आनी गुरुजीन सांगलां नांवां सांगपाचें ना म्हणून ताका भायर आपयल्लो मंतरी कितें तरी कोणी तरी कितें सांगपा आपोवन व्हेलो तितल्यान हो भाव मरता जीव वता ताचो ताचो सांगता शारदा नको नांव सांगू नको म्हणपा सुद्दां ताका ताकद नाशिल्ली शारदा नको मागीर हांवें समजलें थंय म्हाका मागीर हांवें सांगूना मागीर परतें मेळ्ळें आनी थोडो वेळ बिश्टायले सारकें केलें आनी वडयलें हाडून रुमान 5 जाणां भितर आमी 3 भाव हांव आनी बापूय तेन्ना तुवें आवयच्या यादीन ते पद बरयलें कर्तृत्वान भाव आनी बापूयय भितर म्हणटकच ते माय आवयची कितें परिस्थिती जाली आसत ते तकले आयले म्हाजे आनी तेन्ना सुचलें म्हाका आनी आवयक हें करून दवरूं जाय न्ही भियो नाका तूं आमी बरीं आसा म्हणून ताच्या खातीर तें सुचलेलें तेका आईचेर गाणें सुचलें म्हाका आनी बरें आयज 63 वर्सां सुमार आतां जाली गोंय मुक्त जावन तुमच्या ह्या इतल्या सुटके सुदारणच्या अथक परिश्रमा उपरांत योगदाना उपरांत तुमी जी आहुती दिली काय सुटके सुदारणी ते तुमी प्रत्यक्षात ते अणभव सगळो पळयलो तुरुंगात तुमी गेली तेज्या भायर कसो मुक्ती संग्राम जालो हो लढो तोय पळयलो आयज गोंय जेन्ना स्वतंत्र जावन 63 वर्सां जाली कशें दिसता तुमकां आतां सद्या गोंयची स्थिती पळयत जाल्यार आमकां जाय तशें जावना अजून पूण आयज गोंय ज्या दिकेन चल्ला म्हणजे तुमी मुक्त करून दिलें गोंय पूण आयज गोंय त्या पद्दतीन राखलें वता काय ताचें अस्तित्व अस्मिताय हांव जितलें जाय तितलें समाधानी ना हांव कारण आमचें गोंय पयलीं सारकें पयलीं पोर्तुगीजांनी वेवस्थीत गोंय दवरिल्लें निवळ दवरिल्लें कायदो बरो आशिल्लो खून मारामारी नाशिल्ल्यो आमी आयकुंकूच ना आमच्या हातूंत पूण आतां भायर वचपाक भंय दिसता आनी लोक भायले भरल्या जमनीक सगळें आमच्या काबार जाता लोक गोंय बरें भारतांत व्हडलें गोंय म्हणून लोक येता हांगा पूण म्हाका दिसता आनी कांय वर्सांत गोंय सारकें घाण जातली गोंयची कारण आमची शेतान गेली आमची जमनी गेली आमच्यो आनी थंय त्या जमनीत शेतांनी शिमिटाची शेतां तयार जाता बिल्डिंगाच्यो बिल्डिंगो जर आतां चलता ताका आळा घालिना
आमच्या गोंयचें नांव खराब जातलें सामकें. म्हणजे पळयात तुमी जेन्ना एक सुटके झुजारू जेन्ना तांचें योगदान आसा गोंय मुक्त करपा खातीर ह्या चळवळीत, तेन्ना आयज गोंयची जेन्ना ही अशी परिस्थिती जाता, कायदो सुवेवस्था हाता भायर वता, गोंयच्यो जमिनी काबार जावपाक लागला, गोंयच्या लोकांक खातीर नोकरी धंद्या खातीर लोकांक हांगासर खस्ते काडचे पडटा, आपली भूंय सोडून ताका साता समुद्र पयस वयचो पडटा, तेन्ना खरें ह्या सुटके झुजाऱ्यांक दुख्ख दिसता आसतलें आनी निश्चित दिसता आसतलें. हेचो आमी विचार करपाकूच जाय. म्हणून तेन्ना ती सांगता की अशें गोंय आमकां नाका आशिल्लें. तेन्ना त्या वेळार पोर्तुगीजाचो कायदार म्हणटात ती सुवेवस्था कायदो बरो आशिल्लो, फक्त आमकां गोंय मुक्त करूंक जाय आशिल्लें आमच्या भल्या खातीर. पूण आयज तशें जाल्लें दिश्टी पडना. ह्या खातीर ह्या गोंय मुक्ती दिनाच्या आमी गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान ही कार्यावळ घडोवन हाडली. त्या निमतान तुमकां परतून एकदां उलो मारता. गोमंतक टीव्ही अशेच वेगवेगळे प्रोग्राम तुमच्या मुखार हाडटा, तुमकां परतून जागृताय करून दिता. गोंयांत कितें घडटा, सध्या गोंय खंयच्या मार्गाचेर चल्ला, आमच्या सदांच बातम्यांनी तुमकां हें दाखयत आसता. जी आमची गोंयची अस्तुरी सुटके झुजारी शारदा सावयकर हांच्यांनी आमकां खूब तांचे मोलादीक वेळ दिवन तांचे जे प्रसंग सांगले, खरेंच परतून एकदां आमकां विचार करपाची गरज आसा. आमच्या बरोबर आसा गोंयची दुसरी सुटके झुजारी अस्तुरी सुभावती भोबे. हांचो अणभव त्या वेळाचो, तांकां गोंयांत शिक्षण मेळना जालें म्हणून तिका भायर देशांत वचचें पडलें. युरोप कंट्रीनी तेणी शिक्षण घेवन थंय काम केलें. एज अ न्यूट्रिशन आहार शास्त्राचो अभ्यास ताणें केलो आनी ताचो उपयोग जो आसा तो गोंयच्या सुटके झुजाऱ्यांक तांकां करपाक येस आयलें आनी ह्या मुक्ती संग्रामांत वांटो घेवपाक तांकां ताचो उपयोग जालो. सत्याग्रह जेन्ना जाल्लो 1955 सालांत, तेन्ना बॉर्डरीचेर म्हणजे बांदा दोडामार्ग हांगासर जे सत्याग्रही राविल्ले, कित्याक गोंयांत येवपाक वचपाक सगळे मार्ग बंद जाल्ले. एका सायडीन भारतांतल्यानूय मार्ग बंद केल्ले आनी पोर्तुगीज तर सावधान जाल्ल्या कारणात गोंयच्या लोकांकूय भायर वचपाक मार्ग नाशिल्लो. मागीर त्या लोकांक मारबडी करतना तांकां घावे, तांकां टाके घालप, मागीर तिणें जो अभ्यास केलो, तेणें जें काम केलें नर्सींग म्हणा, हॉस्पिटॅलिटी, हाचो सगळो उपयोग ताणें त्या सुटके झुजारीं खातीर केलो आनी तिणें सुद्दां ह्या मुक्ती संग्रामांत गोंय मुक्त करपा खातीर एक मोलादीक वांटो घेतलो. आयज तिजे विचार आमी तुमच्या मेरेन पावोवपाचो ल्हानसो यत्न करुया. अल्वारेस यांच्या बरोबर मी नॅशनल काँग्रेसमध्ये सामील झाले व माझे हॉस्पिटलमध्ये मिळवलेले वेतन मी 1955च्या सत्याग्रहाच्या वेळी सत्याग्रहीसाठी खर्च करत होते. त्यावेळी मी दोडामार्ग बांधा येथे हजर राहून परिचारिकेच्या भूमिकेत काम केलं. त्यावेळी मी क्वालिफाईड नर्स होते. सिंधू देशपांडे आमच्या घरी गुप्तपणे काही काळ राहिल्या आणि माझ्या वडिलांनी तिला आश्रय दिल्याबद्दल माझ्या वडिलांना पोर्तुगीज शासनाने कोठडीत घातलं होतं. मला व माझ्या दोघी बहिणींनाही अटक झाली होती. मला गोव्यात यायला त्यावेळी परवानगी नव्हती. गोवा भारत संबंध तुटले होते व मला काही काळ इंग्लंड अमेरिकेत शिक्षणासाठी जायचं होतं. म्हणून माझ्या आईवडिलांना गोव्यात भेटण्यासाठी मी माझे नाव मथुरा प्रभू असे करून गुपचूप आईवडिलांस मी भेटून मुंबईत परतले. पुढे 3-4 वर्ष अमेरिका, इंग्लंड व इतर युरोपीय देश पाहिले व तेथे वेगवेगळ्या इस्पितळात नोकरी केली आणि पुन्हा गोव्याच्या वेगवेगळ्या सरहद्दीवर गोवा मुक्ती लढ्यावेळी परिचारिकेची सेवा बजावली. रेड क्रॉसची ही मदत मिळाली. त्यावेळी मला खूप शास्त्रज्ञ ज्यांनी स्ट्रेप्टोमायसिनचा शोध लावला होता ते भेटले. डॉक्टर हनीमन यांच्याकडे मी काम केलं आहे. हनीमन हे होमिओपॅथीचे प्रमुख, तर त्यांच्याकडे सुद्धा मी थोडे दिवस काम केले आणि
त्यांनीही मला खूप सपोर्ट केला खरं. आता काय केलं आणि काय केलं नाही म्हणून विचारू नका. जे काय होईल माझ्याने, कारण ती माझं कर्तव्य बजावत राहील मी कंटिन्युअसली. असं मला चैन पडत नव्हतं त्यावेळेला की काहीतरी करणं. ऑलवेज उर्मी यायची, आय हॅव टू डू समथिंग. मुलाबाळांना यांना जरा सुरक्षितता कशी मिळेल ह्याची मला सतत चिंता लागून राहत होती. आणि अशाने मी माझं हे जीवन व्यतीत केलेलं आहे. आणि परिचारिकाची सेवा बजावली. रेड क्रॉसची चांगली मला मदत मिळाली. जागतिक इंटरनॅशनल रेड क्रॉस, कारण मी गोव्यात सुद्धा गोव्याच्या एका ब्रँचला डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्व्हिसेसच्या रेड क्रॉसमध्ये काम केलं होतं. हे बँडेजेस कशी करायची, काय करायची ते ह्यांच्या ढेपे कॉलेजमध्ये जाऊन त्या मुलांना शिकवायची. पटकरून जर कोणी हे केला बॉम्ब, आता युद्धाची सेकंड वर्ल्ड वॉरची मला वाटतं त्यावेळी हे होतं, तर कसं करायचं काय त्यांच्याकडून करवून घ्यायची. असं ढेपे कॉलेजमध्ये मी प्राथमिक एड, फर्स्ट एडची त्यांना शिक्षण दिलं. पटकरून बॉम्ब पडला, कुणाला इजा झाली, काय करायची, काय नाही केलं म्हणून मला विचारा. बस आता मला काही आठवत नाही सगळ्या गोष्टी. बट वॉट एव्हर आय कुड डू फॉर अदर्स विथ लव, एवढं माझ्याने होईल तेवढं. आणि अजूनही मला करावंसं वाटतं खूप, पण तेवढी हे मिळत नाही मला. हे तुम्ही आतापर्यंत जे कितें आमकां इतलो मोलादीक वांटो घेतलो ह्या मुक्ती संग्रामाक, तोच खूब मोलादीक आसा. आयज तेकाच लागून गोंय मुक्ततेचो हो श्वास घेवपाक पावलें. आमकां आयज सुभाताई भोबे हांच्यांनी ज्या पद्दतीन सांगलें की कशा तरेन तेंच्यांनी ह्या मुक्ती संग्रामात वांटो घेतलो. जेन्ना सत्याग्रह चालू आसतना आपल्या नर्सिंग ह्या तेंच्या शिक्षणाचो तेंच्यांनी ह्या सेवेक कसो फायदो करून तांकां फर्स्ट एडीचो सगळो हो आपल्या नर्सिंगेंतल्यान तांकां उपेग करून दिलो. आनी ह्या मुक्ती संग्रामात तिणें वांटो घेवन एक मोलादीक तांची भुमिका तेंच्यांनी बजायली. अशी आमची गोमंतकाची एक स्वतंत्र सुटके झुजारी आसतली आमकां मोलादीक तांचें योगदान दिवन आयज आमकां गोंय मुक्त करपाक तांचो मोलादीक वांटो तांच्यांनी घेतलो. गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान गोमंतक न्यूजपेपर आसूं, गोमंतक टीव्ही आसूं, प्रत्येक गोंयांत घडिल्ल्यो घडामोडी आनी आतां सुद्दां कितें कितें चलता गोंयांत ताजेर प्रत्येक गजालीचेर उजवड घालपा खातीर आनी अश्योच कार्यावळींतल्यान हे तुमकां परतून जागृताय करून दिवपा खातीर आमी सातत्यान यत्न करीत आसता. ताका लागून अश्योच आमच्यो बातम्यो आनी गोमंतकाच्यो कार्यावळी पळयत रावात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आई तुझी आठवण येते, दुःख न सरता वरुणी तुझ्यावर संकट कोसळते. आई तुझी आठवण येते, नकळत आला काळ कोठुनी, रचले कुबांड मोठे. फसवणूक परी करून आणले आम्हासी क्वार्तेला ते. बहुत मिळाला मार फुकटाचा मोंतेराच्या हस्ते, तुझी आठवण येते. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय,
सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. आमचे बरोबर आसात लिबिया लोबो सरदेसाय. गोंयच्या मुक्ती लढ्यांतले एक म्हत्वाचें आनी एक धगधगते अग्निकुंड जेन्ना पेटिल्लें तेन्ना वामनराव सरदेसाय आनी लिबिया लोबो सरदेसाय हांणी जें पळय कितें काम केलां ह्या मुक्ती लढ्या खातीर तें सामकें भांगराच्या अक्षरान बरोवन दवरपा सारकें आसा. लिबिया लोबो, तुमकां आमच्या टीव्हीच्या ह्या इंटरव्यून हांव तुमकां येवकार दिता. तुमकांय देव बरें करूं. आमी तुमचे स्वातंत्र्य लढ्याचेर तुमचें केल्लें काम हें आमी कोण विसरूंक शकनात. आज आमी तें उलयतलेच. पूण आज आमी मुखेलपणान उलोवपाचे वामन भाव सरदेसाय, कोंकणीतलो एक बरो कवी, सुटके झुजारी, गव्हर्मेंट राजदूत म्हणून आंगोलाक गेलो, तांकां पद्मश्री मेळ्ळी आनी वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रां भितर गोंयच्या इतिहासान आपली एक नाममुद्रा ताणें उमटावन दवरल्या. तुमचो तो घोव आसाच, पूण ताणें वेगळे वेगळे कामान वेगळी जी पळय वेगळी कामां केली आनी आपल्या कर्तृत्वाचो पळय छाप पळय गोंयचेर दवरल्या, ताजेर आमी उलोवपाचे आसात. आनी ही इंटरव्यू म्हाका दिसता अशें की इतिहासान उरतली. लोक ते आयकतले. वामन बाब सरदेसाय, लिबिया लोबो सरदेसाय हांणी केल्लें काम, तांचे वेगळे वेगळे क्षेत्रांत तुमी जें पळय कितें करून दवरलां तें तरणे पिळगे मुखार वचपाक जाय. हो आमचो ह्या मुलाखतीचो हावेस. तुमचें बरेपण. बरेपण तुमी आमकां वेळ दिलो. तुमी वेळ दिलो आनी म्हत्वाचें म्हळ्यार कितें, आतां स्वातंत्र्य सैनीक थोडेच उरल्यात. ह्या सुटके झुजाऱ्यांनी जें पळय कितें करून दवरलां तें नवे पिळगे मुखार वचपाकूच जाय. हो आमचो मुलाखतीचो हावेस. सो म्हाका म्हजो पयलो प्रश्न तुमकां तोच आसतलो की तरणे पिळगेक मुक्ती लढ्यान पळय जें कितें करून दवरलां तें आमी आनीक मुखार कशें व्हरतले? तुमच्या मनान कितें कल्पना आसात? आमचे मातशे वळख आसल्या लोकांक कितें पण स्फूर्ती मेळटा न्ही. सामकें सामकें सामकें. होय काय ना? बरोबर. न्ही, स्फूर्ती जायच. पूण तुमकां दिसता आतां गोंय मुक्त जाल्यार, एक 1961 मुक्त जालें, आतां जवळ जवळ 60 वर्सां जालीं, अशें दिसता की कितें तरी करून दवरलां काय लोक पिळगी विसरत आसा? लोकांन कितें करून दवरलां हें म्हणजे गव्हर्मेंटान कितें करून दवरपाक जाय अशें दिसता. गव्हर्मेंट आतां आमी पॉलिटिक्सान वचूं नये कित्याक काय म्हण सांगल्यार
ही पॉलिटिकल इंटरव्ह्यू नाही. पॉलिटिकल जाऊ पण आणि लिबिया बाब एव्हरीथिंग वामन बाबा आम्ही पॉलिटिक्स केले पण आम्ही दुसरे भाषेचे पॉलिटिक्स केले. आम्ही कन्स्ट्रक्टिव्ह पॉलिटिक्स केले. एक्झॅक्टली. आणि पॉलिटिक करप म्हळ्यार स्वातंत्र्य लढ्यान उडी घेवप म्हळ्यार पॉलिटिक केलं म्हणटा. पर्सनल पॉलिटिक्स आम्ही केलेत ना. आम्ही जे कितें केलें ते आमचे खातीर केलें ना. आमी गोंया खातीर केलें. गोंयांक बरें जातलें तशें आमी केलें. आमकां कितें जावं, आमकां दुखलें सुद्दां जाल्यार आमी गोंयचें हें पळयताले, फुडार पळयताले. वय समजलो तूं. गोंयांक उपकारना तें करून कोणेच फायदो ना. सारकें सारकें. म्हाका लिबिया बाब सांगा, तुमी पयले खेपे वामन बाब सरदेसाय खंय मेळ्ळे? म्हाका याद जाता ती 1954 आमी मेळ्ळी. आनी ती कितें म्हणल्यार हांव पयलीं ताका वळखनाशिल्लीं. 1954 सत्याग्रह जेन्ना जालो तेन्ना कावासी जहांगीर हॉल म्हणून बॉम्बे बरें व्हडलें हॉल आहा, तुमी जाणत जालें. 3 मजल्यांचें. म्हाका दिसता हजारांनी लोक थंय भरता. आनी थंय एक मिटींग आपयली सत्याग्रह करपाक. लोकांक सगळीं तयार जाले. म्हणजे तेन्ना कितें जालें, आमकां हुमाळोच आयिल्लो सत्याग्रह जाता म्हण सांगल्यार. आनी मातशे लोक अजून गांधीचे सत्याग्रहाक विसरूंक नासले. तेन्ना अजून उंचान नाशिल्ली इंडियेची हाची उंचान नाशिल्ली स्वतंत्र लढ्याची. ते उंचान लोक आयिल्लो. आनी ही सत्याग्रह फकत गोंयकारांचो न्ही, गोंयकार कमी आशिल्ले पूण बाकीचे सगळे आशिल्ले. हॉल सामकें बोल्लेलें की सत्याग्रह म्हणजे आतां सगळ्यांनी मुंबय पळय लोक आशिल्ले तांणी सगळ्यांनी लोटशें गोंयान आनी पुर्तुगेजांक धांवडायचें हो हेतू आशिल्लो. म्हणटच जंय मय लोक आपआपलें कितें कोत्ताले पळय ते सगळे आयलेत आनी हॉल बोल्लो. आनी आमी थंय गेल्लीं. आनी म्हाका दिसता स्पीकर ऑफ महाराष्ट्र असेंब्ली मिस्टर कुंटे म्हण कितें कुंटे म्हण नांव जाणा आशिल्ल्या तेन्ना आमी ह्या मोठ्या लोकांची नांव आमकां ते तितले मोठे आशिल्ले की आमकां पयस लागताले. ते आमकां लागीं नाशिल्ले ते आमकां. आमी तितली व्हडी नाशिल्ली न्ही. म्हणटच कुंटे आयलो आनी मिटींग चलताली आनी सगळ्यांनी नांव दिवंक जाय आसलीं. आमी सगळीं गेलीं. आतां आमी सत्याग्रह एका फाटल्यान एक वतली म्हण कोण करूंक जाय तशें बॅचीस. पळोवंक गेल्यार 15 मिनीट नोको जावंक ना सट्ट करून ताणें मिटींग थांबयली. अकस्मात मिटींग थांबयली आनी एक कोण आयलो आनी चीट दिली ताका. चीट वाचली आनी कितें म्हणल्यार एक पॉल म्हणटा आमी इंग्लीश एक ग्लूम असो पातलो. कित्याक तो असो उलोवंक लागलो आनी आमकां समजलें ना कितें म्हणून. उमेद चलताली आशिल्ली पळय, हुमाळो आयिल्लो तो सगळो असो थंडाय कशी जाली. आनी ताणें सांगलें, प्रायम मिनिस्टरान सांगलां सत्याग्रह बंद करचो म्हणून. ना हांगासर लोकांक मारले न्ही, कुत्रे कशे मारले आनी उडयले. सांगलें बंद कर म्हण रोखडोच. म्हणटा ताजी वर्द आयली म्हणटा बंद जालो म्हण. आनी बंद जालो जाल्यार आमी कितें करचें आतां सगळें. सारको हें जालें निर्शेल्ले भशेन जालो सगळो लोक. वर्द अशी आयली म्हणटा आमी कितें करतले आनी नांवां दिवन कितें करतले. म्हणटा सगळे भायले भितरले लोक अशें. आमी थोडे गोंयकार आशिल्ले ते मागीर एकठांय जालेत आनी आमी उलोवंक लागले आनी थंय आमी मेळ्ळी. सत्याग्रह जालोच ना. तुमी तेन्ना लिबिया बाब यू वेर ए बॉम्बे गर्ल. एब्सोल्युटली. हय. सो तो तेन्ना गव्हर्मेंट सर्वेन आशिल्लो वामन बाब. आशिल्लो तेन्नाच तो आयिल्लो वर्धाक सावन टू ऑफर सत्याग्रह. ओके. सो वर्धा गांधी आश्रमान ते आशिल्ले. सेवाग्रामान आशिल्ले. मग हो सगळो ग्रूप तेन्ना थंय आशिल्लो. तेन्ना ताका हांगासर तुरुंगांतलो भायर सरलो न्ही. ताका कसलेच पॉलिटिकल आनी सिवीक रायट्स नासली. कोण ताजे कडेन उलयना. घरान ताका सांगलें तूं हांगा येनाका नाजाल्यार पुलीस सद्दां रामगेर येतले म्हणून. म्हणून ताका घर नाशिल्लें. तो आदी पळय एका रुमार रावतालो थंय रावतालो पूण ताका जोड ना, शिकप ना, काय ना म्हणजे आउटकास्ट कसो. तो गोंयच्या मुक्ती लढ्यान पडचे पयलीं मेडिकल स्टुडंट आशिल्लो गोंयांत. तो लढा चलयत आशिल्लो भुरगेपणांत. ताजे भितर एक पयलींच्यान आशिल्लें. पयलीं पासून ते ह्या मिटिंगे उपरांत सगळे लोक गेले फाफसले. गोंयकार ते उरले म्हणजे आमचे मातशी थंय जर गट जाली एक आनी थंय आमी एकामेकाक मेळ्ळी.
थंय आनीक म्हजे दुसरे मित्र आशिल्ले विष्णू नायक बी सगळे आनी ताचे हे मित्र. विष्णू नायक हांगा तुमचो ग्रुप आशिल्लो पयलीं बॉम्बे वय आमी नॅशनलिस्ट ग्रुप आशिल्लो आनी कोंकणी कोंकणी खातीर कोंकणी तेन्ना मातशी सुरवात जाली. 1955 हे तेन्ना वय चलता वय 55 वय 54 वय तेन्ना म्हाका बरी याद जायना कोंकणी सेक्शन सुरू जाल्लें जाल्यार कितें केल्लें जाल्यार ओके अशें कितें जाल्लें दिसता कोंकणी सेक्शन. म्हणटा आमी ते कोंकणी सेक्शनाक लोक हांवूय ऑल इंडिया रेडिओन काम करतालीं पूण हांव लायब्ररीन आशिल्ली आनी ती लायब्ररी आशिल्ली बेसमेंटान. म्हणटा म्हाका वयर कितें आतां ऑल इंडिया ती चडशी खबरूच आसनाशिल्ली कित्याक हांव लागींच रावताली म्हाका हे वच एकदम सोंपें जाताली. आनी हांव आनी ऑल इंडिया रेडिओन म्हणटात येतात लोक आनी वेतात लोक स्टाफ आर्टिस्ट आनी कोण म्हण कितले जाण पूण मोठे मोठे लोक येताले आनी तांकां पळयताले बी आमी केन्ना केन्ना अशें. पूण इतलो इंटरेस्ट नाशिल्लो. आय एम नॉट एन आर्टिस्ट. सो मागीर थंय तुमी मेळ्ळी आनी मागीर आमची वळख जाली. मागीर म्हाका कळ्ळें की तो कोंकणी सेक्शनान आसा म्हूण. कित्याक तो कोंकणी सेक्शनान नाशिल्लो तो एक्सटर्नल सर्विसाक तो जसो आयलो वर्धा थावन आनी सत्याग्रह बंद जालो की तो कितें करतलो म्हणटा कॉन्सल आशिल्लो क्वेलो म्हणून विन्सेंट क्वेलो. तो तांकां अशें म्हणटा कशें काम करूंक जाय पळय स्वतंत्र हेचें हो कितें ते तो पॉलिटिकल आशिल्लो न्ही नॅशनलिस्ट म्हणटा तांकां ते राखूंक जाय करूंक जाय कितें अशें म्हणटा ताका काडलो आनी पुर्तुगेज जाण आहलो म्हणटच एक्सटर्नल सर्वीस डिविजनान नोकरी दिली आनी थंय तो कोंकणी सेक्शनान थावन तो आपलें काम करतालो. कोंकणी सेक्शनाचें न्ही तें काम तें दिल्लीचें आशिल्लें एक्सटर्नल सर्विसीस म्हणटा तो सगळे रेकॉर्डिंग घेतालो गोंयकारांचे मोठे मोठे अरमान मिनेज बी सगळे आशिल्ले पळय तशे अलोयसियस सुवारीस आनी तांचे म्हणणें गोंयचेर आनी तो एक्सटर्नल सर्विसीसान मागीर तो भायल्या लोकांक वयताले एक्सटर्नली भयण करताले ऑल इंडिया रेडिओ काम. आनी कोंकणी सेक्शन जालें म्हणल्यार थंय तांकां स्किट्स बरयतालो सॉंग्स बरयतालो सगळे कोंकणी सेक्शन वयर काडपाक. एक क्वेश्चन आहा इंडिया गव्हर्मेंट गोंय मुक्त करपाक सारको इंडिया गव्हर्मेंटान तेंको दिलो ना नेहरून सारकें काम केलें ना अशें तरेची क्रिटिसिजम हालीं आमकां आयकूंक येता. पूण ही एक्सटर्नल सर्वीस पळय जी आशिल्ली ताका इंडिया गव्हर्मेंटाचो तेंको आसतालो गव्हर्मेंट चलयतालो न्ही ती आनी तातूंत भितर पार्ट ऑफ ऑल इंडिया रेडिओ आनी तातूंत भितर गोंयच्या मुक्तीचो प्रचार जातालो वय जातालो अलॉंग विथ अदर थिंग्स ऑफ इंडिया ते जातालेंच म्हणजे हाजो अर्थ असो की वामन बाब वर्ध्याच्यान थंय आयलो तो गोंयच्या मुक्ती लढ्यान भायर काडलो म्हणजे ताचे सिवील रायट्स काडून घेतिल्ले तो दिल्ली मुंबय आयलो मुंबय येतकीर ताका एक्सटर्नल सर्विसीन वर्धाच्यान बॉम्बे आलो थंय 4.5 वर्सां आहलो थंय ताणें मिर्ग काडलो मिर्ग हे रवींद्र केळेकार तो हे सगळे मिळून मिर्ग काडटाले काडलो तो ओके आनी ते इशू आहा आमचे कडेन कित्याक आमी ते पळयतात कित्याक तो बरोवपीच आशिल्लो न्ही मूळचो ताका ते सोंपें जालें थंयसर करपाक बरोबर तो भोंवलो थंयसर नागपुराक सगळे गोंयकार गोंयकार आसा पळय रविंद्रान ताका विचारलें आरे कोण हा वाचतलो हांगा कोंकणी काय म्हणून लागलो ना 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 जायतो गोंयान वचून तांकां मेळ्ळो तो थंय आनी तांकां सांगलें आमी पत्र काडटा म्हणून आनी कितें कित्याक थंय मागीर गोंयचो प्रचार ताणें केलो. मिर्ग हांवें पळयलां इतलें बरें सामकें आतां पळय जे टॅबलॉयड येतात तशें ताजें प्रिंटींग इतलें ब्युटिफूल तातूंत भितर पोयम्स कोंकणीचो प्रचार एका तेंपार मुळावण ताणें घाल्या. तो एक बाय कशी आशिल्लो ऑफ लिटरेचर ताका कितें म्हणून ना तो उलयत नाशिल्लो तो बरोवपी उलोवपी न्ही. सो मुंबय तुमी एकठांय त्या मिटिंगेन मेळ्ळी पूण मागीर म्हाका कळ्ळें की तो वयर ऑल इंडिया रेडिओचेर आहा म्हणून पयलीं म्हाका खबरूय नाशिल्ली कोण आसा पळय ते आनी मागीर आमी मेळूंक लागल्या अशें आनी मागीर उलयता उलयता कितें म्हणटा मागीर ताकाच हें जालें आपूण हे भायल्या लोकांक करता आमकां गोंयच्या लोकांक कित्याक करून कितें करचें म्हूण उलोवंक लागलें. थंय आनी आमची कोंकणी चलताली न्ही थंय आमच्याच गांवचो एक पाद्री आशिल्लो फादर मास्करेनस म्हूण
अल्ट्रा नॅशनलिस्ट एच.ओ. मास्करेंजीस एच.ओ. मास्करेंजीस करेक्ट सामको व्हडलो नॅशनलिस्ट सगळे लोकांना म्हणजे नाव गांवचो ऐकलं. न्ही सारखे म्हणटच हांव सामकी म्हणटा तो म्हजो बापूय कसो जालो आमच्या घरांत नॅशनलिझम नाशिल्लो पूण म्हाका ताचो सारको तेंको आशिल्लो त्या वेळावेळेला ह्या सगळ्या सुटके झुजाऱ्यांनी मास्करेंजीचे नाव परते बरयलां. वय वय तो सामको स्फूर्तीदायी मनीस पण म्हणून. आमी सगळीं ताजे कशी वताले सेंट सेबॅस्टियन स्कुलान दाबुलान आसतालो आनी थंय आमी सगळीं कितें करूंक जाय जाल्यार कोंकणी विशीं कितें जाता सारकें बरें ना कितें करचें ना करचें तें सगळें ताजे कशी वतालो तो लिडर कसो तेन्ना हां आनी मागीर आमी ही मांडणी काडली ताणें मान्य केलें अशें आनी करचें मागीर कशें काडलें मागीर कोणाची मदत येतली अशी तशी तुमी खंय मेळटाली ऑल इंडिया रेडिओचेर मेळटाली काय भायर मेळटाली? ऑल इंडिया भायर आमी मेळनाशिल्लीं भायर कित्याक आमी मेळटालीं आमी कामाक वता पळय जर आमी केन्ना मेळ्ळी जाल्यार ना जाल्यार हांव घरा वतालें ते कितें करतालें कोण जाणा. हांव म्हजो क्वेश्चन तुमकां सिंपल आशिल्लो तो असो की वामन सरदेसाय आनी तुमी दोगूय जाण एकठांय येवन काम करपाचें अशें तुमी केन्ना ठरयलें? आमी ते थारावंक ना ते योगायोग कितें जावन आयलें अशें थारलेल्यो गजाली न्ही ह्यो आनी थारूनय जायनात. सो तुमी बॉम्बे काम करता आसतना कितें जालें तांकां जाय ते तांणी थारायलें हें सगळें आतां रेडिओ बाडिओ करचो पण तांकां हांव नाशिल्लीच कित्याक क्रिस्तांव चडशे भागूच घेनाशिल्ले ते आपले मन सगळे सारकें आनी ते मातशे प्रो पोर्तुगीज म्हणून येता ना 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 प्रो पोर्तुगीज कोण नाशिल्ले पूण ते तिरायत तर स्थितप्रज्ञ म्हणटा आमी तांकां पोर्तुगीज चलता इंडिया चलता आनी ते बरे आशिल्ले वेवस्थीत आशिल्ले न्ही ते तांकां कितें त्रास बी काडपाची ती संवय नाशिल्ली हां कसली खटपट बटपट करपाची सातिस्फायड लोक सुसेगाद न्ही सातिस्फायड ते काय ना हांगासर बेंसपाट घरा बारा आसतालीं वर्सां येताले तांकां कांयच ना प्रो पोर्चुगीज अशें न्ही आशिल्ले ते कित्याक ना तशें ना ते पूण कितें जातालें पूण ते पॉलिटिक्सान पडनाशिल्ले थोडे जाण तुमी एकठांय येवन डिस्कस करताले गोंयचे लडो गोंयचें राजकारण गोंयचें समाजकारण पोर्तुगीज वचून इंडिया येवपा जाय ते आशिल्ले पूण इतले डिटेल्ड आमी वचूंक नाशिल्ले एक हेतू आमचो आशिल्लो एक गोंय आतां इंडिया स्वतंत्र जाली गोंय स्वतंत्र जावंकूच जाय. सो म्हाका एक सांगात फुडें आतां गोंयचें कितें जातलें पळय तें कोणेच विचार केलो ना 19 डिसेंबर 61 पर्यंत म्हणजे आजवर आनी ताचे परिणाम आमी आतां भोगता. न्ही म्हाका एक लिबिया बाई जाय आशिल्ली अशें की 54 तुमी मेळ्ळी 55 ते फुडें 6 वर्सां सांगता हांव कशें जालें पळय ते सगळे मुय म्हणटा पळय ती सोदूंक लागले एक बायलेच्या वॉयसाक तांकां कितले जाणां मागले तांणी रेडिओचेर काम करतालीं ती आनी पूण कोणूच आपलें घर सोडून तयार नाशिल्लीं आयकलां. म्हणटकीर ह्या फादर मास्करान सांगलें ताका पळय तुमी हांगा थंय सोदतात आनी हे तुमचे बरोबर आहा सगलो उगोत ताका कित्याक व्हरना ताका कित्याक विचारिना सो हे खंय व्हरपाक आतां रेडिओ चलोवंक जाय न्ही भुमिका तो तुमी डिसिजन घेतलो घेतले आनी तयारी केली पूण मनीस नाका चलोवपाक हां हो आशिल्लो योग निकला मिनेस हांगा पळून आयिल्लो ताणें सांगलें आपूण वता म्हणून हां बरोबर भुमिकाच रावंक जाय न्ही तें म्हणजे ते कितें तूं हांगा वचना हॉटेलान रावंक वचना तूं हां म्हणजे ते त्रास काडूंक कोण तयार आशिल्लो तो जाणटो जावन ताणें सांगलें आपूण कितें आपूण आयलांच आतां लडत चलोवया तो जालो दोगूय जाण आशिल्ले बट ते फादर मास्करान सांगलें ताका कित्याक विचारना तेन्ना तिका बाका म्हणप ना ताका म्हणो ताका कित्याक ना म्हणटच हांवूय ऑल इंडिया रेडिओचेर आशिल्लीं म्हाका आनी हांव आशिल्लीच पयलीं पासून हातून गोवन यूथ लीग आनी आमी चलयताले आमचें काम आनी धाकटी आसतना सावन आमकां म्हणजे म्हाका लोक ते व्हडले व्हडले मेळटालेच आमी खरें म्हण सांगलें जाय गांधीच्या वेळार सुद्दां त्या मुवमेंट आमी भुरगीं आसतना सुद्दां आमी पळयलां बिकॉज वी हॅव सीन मोर्चा पळयल्यात लोकांक मारला तूं पळयला रक्तां व्हांवल्यान ती पळयल्यात तुजे मुखार बॉम्बे इतलें सगळें घडटालें सगळें हांवें भुरगेपणान पळयलां सो तुजे भितर एक पयलींच्यान एक नॅशनल सारकें रमलेलें बट ते कितें तें म्हाका तेन्ना समजूंक नाशिल्लें भुरगेपणार पूण तें म्हाजें रक्तान तुजें सारकें बेदिल्लें सारकें तें उपरासतलें म्हणटा कोण मेळना आनी एक कितें जावंक जाय न्हू जाता अशें दिसलें हांवें डिसिजन घेतलें चल हांवूच वतलें म्हण कितें मेळलें बरें
तेन्ना पयलें कितें अनाउन्समेंट करूंक जाय आशिल्लें कांयच म्हाका एक सांग, तूं जेन्ना थरयलें आपण भुमिगत रावन रेडिओ स्टेशन चलयतली, तुज्या घरच्यांनी सपोर्ट केलो, कितें केलें? हो एक क्वेश्चन येताच. हांवें म्हजी नोकरी सोडली आनी पूण हांवें घरा कांयच अशें सांगलें ना, म्हाका कोण धाडटलो आशिल्लो. परवानगी मेळ्ळो तुका, कोण परवानगी दिता? सारकें. बरें पळोवन एज कितली तुजी तेन्ना? आजो म्हाका कोण याद करता आतां. चल मागीर परवानगी कोण दिना न्ही, सारकें. म्हणटा कितें सांगचें, हांव ट्रान्सफर जालें म्हणून सांगलें. हांव बेलगांव वता. हा 6 म्हयन्या खातीर, म्हणजे चलूंक जाय न्हू 6 म्हयने. आमकां आमची पोच आशिल्ली 6 म्हयने, 6 वर्सांनी. वी नेवर इमॅजिन ते बाबा इतलो तेंप लागतलो कितें. पूण एकदां रोमले म्हणटकच आमच्यान भायर सोडणार जालें, सामकें सोडूंक जायना जालें. कशें सोडटलो अशें. तुमी सांगलें आपण बेळगांव ट्रान्सफर जाल्यार वतात 6 म्हयन्यांनी येतली म्हणून. म्हणटाच चड म्हणजे हांचें काम जावंक जाय न्ही कितें तें करचें, कितें कितें आसा. आनी गेली जाल्यार 6 म्हयने जावचे पयलीं आमी आंबोली आयली पयलीं. आनी थंय लोक येता वतालो, सावंतवाडीच्यान तो आसतालो. बट थोड्या दिसांनी कितें जालें, ती आमी वेगळीच लोक जाली न्ही. निकला मिनेसान आपले बायलेक व्हेल्ली. म्हणटा ती कितें, तिका कांय काम ना न्ही, ती भोवंक लागली. म्हणल्यार एक विचित्र कोण मनीस दिसता, कोण आयल्यान अशें जालें. म्हणटच लोकांक कळ्ळें की बाबा गोंयचेय लोक येवंक लागले बॉर्डरी वेल्यान. म्हणजे ही सेफ जागो न्ही. म्हणटच थंयसरले बदलले आनी कॅसल रॉक कितें डिजर्टच जाल्लें. रेल्वे बल्वे बंद जाल्ली, कोण ना, सगळो गांवूच ना जाल्लो, कोण ना आहलो. म्हणटकच आमी थंय गेली आनी मागीर थंय कोण नाशिल्लो. पूण तेन्ना निकला मिनेस आयलो ना. तो जाणटो म्हणूंक लागलो आपणाच्यान हे त्रास काडनाचो, कित्याक आंबोली बरो पावस खूब आनी अशें तशें. म्हणटा जायना जालें. म्हणटा आमी कॅसल रॉकाक गेली. मागीर आमी चिंतलें आतां हे लोक कोण कोण येतलो, तिसरो मनीस वतलो, तिसरो मनीस जातलें कशें, सारकें जायना न्ही. तें नाकाच, आमीच दोगां करुया चल म्हणटा आमी दोगांच उरलीं मागीर. आनी तुमी हें कॅसल रॉकाच्यान तुमकां ही पळय मशिनरी आसा, ही मशिनरी तें स्टेशन तयार करप हें कशें जालें? तें मुंबयच्यानूच मागीर कोणाक इंजिनियरांक विचारून कितें कित्याक इंडिया स्वतंत्र जाली, जायते लोक आशिल्ले गोंया खातीर. तुमकां सामकें हें मान्य करपाक, हें सगळें तुमकां सेटअप करपाक, ही मशिनरी हाडून दिवपाक इंडिया गव्हर्मेंटाचोय थोडो तेंको मेळ्ळो? तें कोणा मान्यताय आनी म्हणजे सपोर्ट असो मोरल सपोर्टूय मेळ्ळो. वय वय, म्हणजे आडोवप ना. आनी तुमी कांय हिंसक कांय करनाशिल्ले, बरे तरेन देशाचें काम करिनी, देशाचें काम करताले, प्रचार करताले, रेडिओचेर बरो लिटररी वर्क. आनी पूण आमकां दुसरें एक आसा कितें, नगर हवी स्वतंत्र जाल्ली 54रांतूच. थंय आमचो आंतोन फुटदार, दोतोर आंतोन फुटदार आशिल्लो थंय. आमकां जेन्ना अशी कल्पना आयली रेडिओची आनी ही, तेन्ना ताणें सांगून धाडलें कितें, पुर्तुगेजांनी थंयचो 2 ट्रान्समिटर व्हेल्ले नगर हवेलीक. आमच्या कडेन हांगा ट्रान्समिटर आसात म्हणून. ते स्वातंत्र्य सैनिकांनी ताब्यान घेतिल्ले. हय, म्हणजे आमी आतां नगर हवेलीक करचें हें काय खंय करचें असो प्रश्न आशिल्लो. पुणून जाणी तो मांडपाचो केलो, ते नगर हवेली पयस पडटली. म्हणजे हांगा बॉर्डरीक थावन बघें अशें करून म्हणजे आमी पुर्तुगेजांचेच ट्रान्समिटरान तांकां ब्रॉडकास्ट केलें. नायस नायस. सो ट्रान्समिटर काडून थंय सेटअप केलें थंयच्यान गोंयचे. म्हाका एक सांगात, ट्रकान सेटअप केलें. ट्रकान केलें, हांवें आयकलें. हय, कित्याक फॉरेस्टान जर तुका वचूंक जाय जाल्यार तुका ट्रक जाय. सो तुमी भितर ट्रकानूच भितर हे सगळें सावंड सिस्टम, मायक बीक सगळें हाडून दवरलो. आनीक हो प्रोग्राम केन्ना सुरू जातालो? सकाळचो 7 वरांचेर आनी सांजचो 7 वरांचेर. कोंकणी प्रोग्राम पयलो आनी मागीर पोर्तुगीज प्रोग्राम. ओके. आनी कोण उलयतालो? आमीच उलयताले न्ही. तूं आनी तो दोगी जाण उलयताले? आमी बरयताले, आमीच उलयताले. आनी कितें म्हूण सांगतालो तूं? आमच्या लोकांक इल्लें आयकुपाक आवडटलें. आवय गे, आतां आमी पयलीं पुर्तुगेजांक गाळी घालताले म्हणून येता न्ही आमच्याकडे. आतां जाय तशें म्हणपाक जाता.
तुम्ही म्हणटाले करताले पूण कशें म्हणटाले काय म्हणटा तशी सारकी गाळी घालनाशिल्ली आमी जाला, तितले जाला. ना आमी बरी उलयताली तशी पूण आमी तांचेर कोंत्र उलयताले हय, पूण कशें म्हाका एक दोन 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 आवय, वळी आवय, सांग आनी हें तूं पळय उलयता ते लोक आयकतले तांकां आयकुपाक जाय आमकां ना ना आतां कितें सांगलेलें तें कशें ना पूण तशें अशें अंदाज एक दोन वळी ना तांकां तशें आमी करिनाशिल्ले आमी कितें करी हय. एक थीम म्हूण काडून पयलीं धाडलें कित्याक स्वतंत्र कित्याक जावंक जाय आमी ते कित्याक कशें आमचें पाड कोत्तात कशें आमचें नुकसाण कोत्तात तें पयलीं आमी कोत्ताले आनी मागीर तांकां आमी बातमी दिताले बातमी म्हणजे कितें जालें गोंयकारांक त्या वक्तार गोंयकार तुमी जाणात आफ्टर 54 एक बंदी घाल्ली भारतान बंदी जाली म्हणजे कोण यो वचप ना एक पत्र वचप ना एक चीट वचप ब्लॉकेट सामकी ब्लॉकेट म्हणटा गोंय सामकें हें जाल्लें कितें कितें म्हणटा तें बंद पडलेलें आनी कांयच जायना आसलें म्हणटा तांकां पत्रां ना कांय ना तांकां कांयच कळोंक जायना आसलें बी आनी पुर्तुगेजांचो पळय रेडिओ हांगासर एमिसोर गो आसलो तो फक्त इंडियेचें कितें वायट जाता पळय तें उलयतालो आनी इंडियेक हें करे तुमी ताका जाप दिवपाचें जाप तांची आमी थंय जाप आनी तांची आमी कोण पळय आशिल्ले वायट आनी ते कितें कोत्ताले पळय ते सगळे उगडे हाडटाले म्हणजे लोकांक कळटालें कितें जाता पळय एक्झॅक्टली सो दुसरी कोणाक बाजू मारलो कोणाक दवरलो खंय घुस घेतली हे सगळे आमी उगडकीक घेताले सो तुमकां इन्फॉर्मेशन कशें मेळटालें आमची इन्फॉर्मेशन म्हणल्यार पळय ते स्मगलींग तेन्ना खूब चलतालें बॉर्डरीचेर म्हणजे ताचो आमी उपयोग केलो तो एके भाशेन समजलें तूं देर आर ऑलवेज 2 सायड्स टू ए कॉयन म्हणटात ते भाशेन समजलें तूं म्हणजे एक कॉयन वायन जाल्यार दुसरो तांचे कडल्यान आमकां आमचे लोक पत्र धाडटाले सो तुमकां इन्फॉर्मेशन हें मेळटालें इन्फॉर्मेशन मेळटालें व्हेरी नायस तुमी आपल्यालो एक बरो नेटवर्क तयार केलो स्मगलरांक धरून आपशी जालो तो आपशी जालो आमकां ना आमी कडना कोणाक स्मगलरांक मेळूंक ना काय ना कितें आसा थंय बॉर्डर पुलीस आशिल्ले ते राखताले तांकां तांचे आमचे कडेन तांकां दिताले ते आमकां हाडून दिताले आमी इनकॉग्निटो आहले आमी 6 वर्सां कोणाचें तोंड पळोवंक ना पूण मागीर 6 एकामेकाचें सोडून हें तुमी 6 म्हयन्या खातीर गेल्ली कितलो तेंप मेरेन चल्लें 6 वर्सांनी 6 वर्सां चल्लें आनी तुमी जेवप खावप कितें 25 नोव्हेंबर 1955 आमी मुद्दम सुरू केलें तें कित्याक 25 नोव्हेंबर 26 नोव्हेंबर म्हणटा पळय तो आमचो गोंय पुर्तुगेजांचो व्हडलो दीस कित्याक काय म्हळ्यार वास्को द गामा सबज्युगेट आयल्लो सारको तेंकलो गोंयांत म्हणटा तो ताचो व्हडलो दीस पण आमी त्याच दिसा सुरू केले ओके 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 ताका जाप म्हूण जाल्यार तूं जरी आमी त्या दिसा करूंक ना 1910 पूण आतां करूया ह्या वर्सा हें चालू आसतना पुर्तुगीजांक कळ्ळां आसतलें तुमी रेडिओ स्टेशन चलयतात ताणें कांय केलें ना कोत्ताले जॅम कोत्ताले जॅम करताले म्हणजे आमी हालयत रावताली मागीर तुमी फ्रिक्वेन्सी चेंज करीत रावप हय मातशें हालयली म्हणजे जातालें ओके ओके सो हें तुमकां कळटालें की पुर्तुगीज कशें तरी करून सॅबोटेज करपाक सोदता सो यू आर चेंजिंग द फ्रिक्वेन्सी आनी लोक आयकताले तुमकां मेळटालो प्रतिसाद गोंयच्यान लोक आयकतात लोक सगळे आयकतालोच तर आतांय सांगतात ती आमकां लोक सगळे आयकताले म्हणून म्हजो आवाज कसो वळखतात हांव जर वाटेर चलून जाल्यार कोणूय लोक फाटल्यान पळयतात ताचो आवाज बेदला न्ही तांचे कडेन अशें फाटल्यान पळयता कोण काय म्हणून सो तुमी फेरीबोटीन हे सांगपाचें न्ही खरें म्हणून सांगलें पूण लोकांक आवाज फॅमिलियर आशिल्लो न्ही नायस नायस आनी कोणाचे आवाज आयकताले ते सामकें दीस वॉज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट मुवमेंटाक एक तुमी एक बरो तेंको दिलो कितें जातालें की पुर्तुगीज तांचो आवाज इतलो मोठो आशिल्लो की दुसरो आवाज पावनाशिल्लो तेन्ना एक इंडिपेंडंट स्टेशन तयार करून पुर्तुगेजांक अशें जालें की तांच्यान बंदूच करनाचो जालो आनी आमकां शाबासकी मेळ्ळ्या ती फकत लोकां कडल्यान न्ही खूब पुर्तुगेजां कडल्यान की तांच्यान आमकां कशेंच आडाय ना जमना आमी सारके आमच्या गोंयकारांचे काळजान भेटता म्हण आमी वा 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 वामन बाबान तुमी तेन्ना खंय रावताली कॅसल रॉक रावताली तुमकां जेवण बिवण कशें मेळप कितें जेवण म्हण कितें आसतलें काय ना कितें बी पेज बी करून रांदप आनी जेवप आनी काय ना कितें मेळटालें रानांत तुका एक्झॅक्टली आमचे कशी केन्नाच यो कोण कुड्डो मूस म्हणटा पळय ते भाशेन कोण येवंक जायनाशिल्लें कोण नाशिल्लो आमी खंय कोणाक मेळूंक कोण ना वस्ती नाच थंयसर दुसरो कोण ना आनी मागीर जेन्ना आमचें भोंवप जाल्यार रानांत
हय 1961 गोंय मुक्त जालें हें तुमकां केन्ना कळ्ळें? मुक्त जालें म्हणजे आमी त्याच बरोबर आसा न्ही. आमकां 2 दीस पयलीं कितें जालें, एक मॅसेज आयली बॉर्डर पुलिसां कडल्यान की तुमकां आतां हांगासरले वचूंक जाय म्हण, हां तुमी यात. म्हणटच आमी कितें केलें, आमी यात म्हणजे कशें बॉर्डरीचेर रावूंक जायना तुमकां अशें कितें कितें मॅसेज आयली. म्हणटच आमी तयारी केली आमची की आमी पेपर आमचे घेतले कित्याक आमचो प्रोग्राम चालू करूंक जाय न्ही. म्हणटच आमी पेपर गेले आनी ते मागीर ते अशें कितें घडलें ते आयले कितें करचें आमकां अकस्मात एक मॅसेज आयली न्ही. म्हणटच तुमी यात म्हणून आनी फाटोफाट एक बरे ट्रक आयलो की सांगून की तुमचे सगळी मुस्तकी हें काड म्हूण रेडिओ आमचे ट्रान्समिटर बी तांणीच उखल्ले सगळे आनी दुसऱ्यान व्हेले. म्हणटच जालें तर सगळे आमी हाडले आनी आमकां हातून डाक बंगलो आशिल्लो बेलगांव थंय हाडून दवरले. थंय आमचे ट्रान्समिटर दवरले. थंय ट्रान्समिटर दवरले आनी थंय तावन आमी ब्रॉडकास्ट केले 2 दीस. आनी दर दिसा सकाळीं जावन सांजे आर्मी आशिल्ली थंयसर. दर दिसा सकाळीं सांजे आमकां आर्मी ब्रीफ करूंक लागली कित्याक ते तर आमी येताली पळय आमी बेलगांव येता म्हूण सांगलें हेणें मार्चिंग चलता आर्मी मार्च जाताली. आमकां लागले 8 वरां लागलीं आमकां कॅसल रॉकाक तावन बेलगांव पावपाक कित्याक वाटेर आमकां आज वॉज द ओन्ली व्हेहिकल दॅट वॉज गोईंग ऑन द अदर सायड. ओके बाकी सगळे लोक गोंयांत येताले. सगळे लोक कितें आर्मीचे ट्रक आनी बीपी आनी आर्मीचे लोक सगळे. सो तुमी तांचे बरोबर तुमी गोंयांत पावले ही मिलिटरी आनी तुमी दोगांय भितर गेले. आमी बेलगांव रावले बेलगांव रावले आनी आमी दर दिसा सकाळीं वचून आर्मी बरोबर ब्रेकफास्ट घेताले. सामरा लागींच आशिल्ले ते सगळे बसलेले थंयसर. आनी आमी पयल्या दिसा पयले आमी 16 तारखेर गेले बेलगांव. 16-17 तारखेर आमकां मॅसेजीस येवंक लागल्यो. कृष्ण मेननची मॅसेज आयली की आमच्या रेडिओंतल्यान ते गव्हर्नराक सांग आतां तुमचो वेळ पावलो तूं सरेंडर कर म्हूण समज. तर आनी तूं उत्तर दी आमकां ह्या आमच्या फ्रिक्वन्सीचेर. तुमचें कितलें इम्पॉर्टंट तुमचें काम जालें तेन्ना. आमच्या फ्रिक्वन्सीचेर रिपोर्ट दिवं. ताणें हें केलेंच ना. 2 दीस आमी सतत एवरी आवर हें करताले अनाउन्स करीत आशिल्ले की तुमी पोर्तुगीजांनी सरेंडर युअर टायम इज अप. And if you agree, you respond on this number. ताणी केलें ना बरें. आर्मी स्टार्टेड मार्चिंग. आनी एवरी मॉर्निंग आमी सामरा वेताले. सामरा आशिल्ले ते आनी तांचे बरोबर सगळ्यां बसून आमी ब्रेकफास्ट घेताले. 18 तारखेर जेन्ना आमी सकाळीं गेलीं तेन्ना जनरल चौधरी म्हणून लागलो म्हाका आमकां आमी कशी आशिल्लीं आमी रानांतली आयिल्ली न्ही. आमी मनजाती दिसतालीं काय मनीस दिसताले म्हणून आमकां कांय खबर ना. 5-6 वर्सां रावले. आमकां आमचो बेस आमकां खबरच नाशिल्लो. पूण कितें आमचें तोंड चलतालें न्ही. तर आमकां बाकीचें लागनाशिल्लें. आमचें काम आमचो हेतू आनी बस दुसरें. आनी तुमी तेंच काम करतात न्ही निमाणे आर्मी. तांकां कितें आसा तुमी पूण त्रास करनात कशें. जनरल चौधरी म्हणून लागलो वी हॅव जस्ट बॉम्ब द रेडिओ एमएस फॉर द रेडिओ स्टेशन अँड द रिसिविंग सेंटर. आमी स्पाल्मात म्हणजे सुरू जालें म्हणून सुद्दां आमकां खबर ना न्ही. दीस वॉज 18th of December. 18th of December. आमी 7:30 वरांचेर थंय ब्रेकफास्ट घेता म्हणजे दिस वॉज बिफोर दॅट. सकाळीं तांणी गोंयच्या रेडिओ स्टेशनाचेर पोर्तुगीजांचे बॉम्बार्डमेंट रिसिविंग सेंटर म्हणजे पयले ते बंद केलें. सो दे कुड नॉट कॉन्टॅक्ट. आनी दाबोलीम एअरपोर्ट म्हणजे तांची वाट बंद पळपाची. सामकें इंडिया वॉज व्हेरी स्ट्रॅटेजिकली अटॅकिंग द गोवन टेरिटरी. आनी म्हणून लागलो दिस इज विंग कमांडर पिंटो. म्हणजे पिंटो म्हणटच गोंयकार रे. गोंयकार न्ही हांव लोबोतक पिंटो न्ही गोंयचे. म्हणजे आमचे रोखडेच हें जालें नातें जालें म्हणटा. आनी हे बाकीचे आशिल्ले ते सगळे चौधरी हे ते सगळे भायले न्ही. तो म्हाका लागशिल्लो घरचो कसो. पिंटो फ्रॉम वेर आर यू. परवरी म्हणून लागलो. अरे आय एम ऑल्सो फ्रॉम परवरी. म्हणजे नातें जालें तें अशें एकठांय. सो जालें न्ही. आनी मागीर आमी तो गेलो आमी गेले आमच्या कामाक. बिकॉज एवरी आवर वी वर ब्रॉडकास्टींग.
आमकां दितालो म्हायती दितालो सारकें. जनरल कॉल आशिल्लो ती वॉज इन चार्ज ऑफ तेन्ना द तुमचे अजून पर्यंत तुम्ही प्रचार करताली, आता तुम्ही मेन सोर्स ऑफ पळय आमी सांगलें आतां आयले म्हणून आनी अशें खंय पावल्यात कितें करलां लोकांक कितें केलें तें सगळें तो आमकां येवन सांगतालो आमी ब्रॉडकास्ट ब्रॉडकास्ट म्हणजे लोकांकय आमी कळयताले कशें जाता पळय तें आनी कितें जाता पळय तें आतां लोक आयकतालो की काय आमी नको पूण आमी सांगताले काम ना आयकताले लोक म्हणतात, खूप जाण अशेंच मेळटात की ते आयकताले आनी लोकांक ते ना कितें क्युरियोसिटी लोक जाली. पळून गेलो खंयच्या खंय कित्याक आर्मी आयली म्हणून कितें जाता गॅर न्ही सारकें गॅर जाता म्हण लोक भियेलो हय. आतां गॅर कशें जायत कितें जायत म्हण कोणाक खबर सामकें खरें. म्हणटा खंय पूण खंय लोक जोम्यांनी एकठांय जावन आयकतालो अशें म्हणटात हय. पूण तांकां कळटालें तें तुम्ही मागीर केन्ना गोंयान आयली? राव म्हणटा 18 तारखेचें जालें हय. आनी शेवटी 6 वरांचेर सांजची आमी गेली पळय लास्ट ब्रिफिंगाक तेन्ना जनरल चौधरी पयलें येवंक नाशिल्लो घडा घडा कोण जीपीन आयलो आनी बरो धम मुखून देंवलो केदो व्हडलो मनीस तो हांव ताची खाकीक पळयताली म्हणटा म्हाका कुमारी लोब तेन्ना कुमारी म्हणून म्हाका कुमारी लोब म्हणून लागलो पोर्चुगीज हॅव सरेंडर्ड सो 6:30 वरांचेर जाल्ले पोर्चुगीज हॅव सरेंडर्ड म्हणून लागले आवय मागीर म्हाका पांय म्हाजे खंय गेले म्हण म्हाका खबर ना वयर आयले का सकयल आयले खंय म्हूण हांव खंय कितें जालें म्हणजे हे खोशयेची सामकी सामकें म्हणजे नका तूं एजाम बी पास जाता पास कितें जाता पळय रिजल्ट मेळ्ळो म्हणटकच तुका कितें अनएक्सपेक्टेड रिजल्टान कसो तूं वॉट यू एक्सपेक्ट कशें जायत ना जाय तशें सरेंडर पण म्हाका कितें म्हणून थंय जर गार्डनान आशिल्लें आमी भायर भितर सरूंकूच ना आहलो तो हांवें काडलें एक फूल आनी ताका दिलें हा जालें म्हाका म्हण लागलो आतां कितें करता तूं आतां जालें न्ही गोंय स्वतंत्र यू आर फायटींग टू फ्री गोवा नाव फ्री वॉट आर यू गोइंग टू डू नाव हांव आनीक रावूंक ना म्हाका आय एम नॉट अ पर्सन दॅट थिंक्स बिफोर आय टॉक कातरां बट हांवें सांगलें हू इज गोइंग टू लिसन टू मी नाव ओके So I would like to go on into the skies now and announce that Goa is free so that everybody. ते हांवें सांगलें ताका हो म्हण लागलो म्हाका आगो कितें उलयता तूं मामन सर हय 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 आगो कितें उलयता तूं आतां कितें उलयता तें उलोवन जालें सारकें सारकें जालें आमी घरा गेले वयर विमाना वयर मोबार कशें वतलें आतां हय उबून आमकां कितें पाखे आहा तर अरे सकाळीं 6:30 वरांचेर फोन आमकां जनरल चौधरीचो बोथ ऑफ यू कम म्हणून अशें आमी 7:30 येताल्यो न्ही गेले ब्रेकफास्ट घेतलो आतां म्हणून लागलो यू वॉन्टेड टू गो अप इन द स्कायज नो सो वी आर गोइंग टू शो यू बट वी डो नॉट नो सपोज वी आर गोइंग टू पुट यू इन अ प्लेन सपोज दे शूट द प्लेन विल फॉल आमी दोगांनी म्हणलें डजंट मॅटर नाव गोवा इज फ्री नो वी विल लँड ऑन द फ्री सॉयल हय काय ना बरें ताणें सांगलें यू हॅव टू सायन म्हणून आमी सायन केली आनी आमकां एक मिलिटरी प्लेनीन घालें आमकां म्हणूं लागलें पयलें यू कॅनॉट टॉक सो लाँग सो आमीच घालें आमी लिफलेट बरयतले आनी वांटले म्हणून म्हण बरयली तर रोखडी छापून घेतली तांचे सगळें तें आर्मीचें सगळें आसा न्ही धाकटें 4 बोळी पुर्तुगेजीन आनी कोंकणींत कितें म्हणून बरयलें Goa is now free. Rejoice, rejoice, my brothers and sisters. So, rejoice. Goa is free after 450 years and joined with the motherland. Oh, what a great Itlas म्हणले do not be afraid of the army. They are your brothers. They are come to protect you. अशें बरयलें. इतलेंच 4 बोळी. आनी ती लिफलेटां छापलीन आनी आमी विमानान गेली आमकां सांगलें 2 वरां तुमी यू कॅन डू इट बट एट 11 o'clock when we are hoisting the flag you have to make this announcement just above the Hidalgo. वाह but आमी पयली हिस्टोरीक खिणो तूं आतां पयलीं सांगता समथींग ऐतिहासीक सांगता काय ना रे म्हणटा कितें आमी भोंवली सगळे कडेन ते लिफलेटी उलयल्यो सगल्यो व्हेरी लो लोक पळयतालो सुद्दां म्हणजे विमान अशें पळोवंकूच ना तांणी लोकांक हांवें खूब जाणां कडेन आयकलां वयल्यान विमान पत्रकां उडयतालीं म्हणून काडल्यात न्ही भुरगे आशिल्ले ते धांवन ते पत्रकां काडटाले खंय सगळे तशें सांगतात आतां आमकां आमी वयर मागीर शेवटी आयल्यो आनी कांपालेचेर देंवल्यो ना पयले आमी सारकें 11 वरांचेर पयलें 11 वरांचेर आयल्यो एंड वी मेड द सेम अनाउन्समेंट
दॅट गोवा इज नाव फ्री अँड युनायटेड विथ मदर इंडिया म्हणून हो फ्लॅग सकयल हाडटा हो फ्लॅग वयर वाडटा त्या वखदार एक्झॅक्टली एट 11 o'clock. आनी मागीर आमी पत्ती गेले मागीर कांबाला देंवले हांव मातशी आनी मागीर पत्ती गेले हांव बेलगांव. अरे कित्याक गेले कांबालाचेर रावपाचें न्ही? ना रावून तशें अजून आमच्या ताब्यांत येवंक नासलें आर्मी आमकां कितें जालां म्हण आमकां खबर नाशिल्लें खंय आनी देंवतलें. मागीर मागीर एक नवो अध्याय सुरू जाता तुमच्या लायफान भितर. तुमी गोंयान आयलीं मागीर वामन बाब इज IAS म्हणून ताका रिक्रूट केलो. ते मागीर मागीर आमी हांगा आयला न्ही मागीर खंय गोंय स्वतंत्र तशें जालें म्हणल्यार आर्मीच आशिल्ली हांगा आर्मीचें एडमिनिस्ट्रेशन आशिल्लें आनी सगळे प्रिजनर घेतलेले इन्क्लुडींग द गव्हर्नर जनरल एंड ऑल दॅट. म्हणत मागीर तांची पळय प्रिजनर ऑफ वॉर म्हणून जाले ते तांकां पळय धाडच्या पयलीं तांकां करूंक जालें आमकां ताचे बरोबर घालीन गव्हर्मेंटान की बाबा तुमी तांचे कडल्यान कितें जाय कितें नाका ते कशें आहात कितें दे हॅव टू लूक आफ्टर प्रिजनर ऑफ वॉर अकॉर्डिंग टू जिनिवा कन्वेन्शन. हां म्हणटा ते म्हणटा आमी वासाली सिल्वाक वचून मेळटालीं सद्दां काल. ओके बरो उलयतालो तो नको आमी काय कोण म्हणून कितें पूण जावं पूण अशें जायना जाल्लो जायत घडे बट ही नेवर शोड. पूण आमी ताका म्हणजे जाणो आमी गव्हर्नर म्हूण ताका सामको कैदी कसो आमी मानलेलो आमी व्हेरी सिविली सगळें हें केलें. आनी मागीर ते गेलेत मागीर नवें एडमिनिस्ट्रेशन मिलिटरी एडमिनिस्ट्रेशन टू चेंज टू सिवील एडमिनिस्ट्रेशन. मागीर आमी आमचे वाटेन वेता म्हणून सांगलें आमी आय हॅड टू गो बॅक टू बॉम्बे अशें. आनी आमकां विचारलें हू इज गोइंग टू रिकन्स्ट्रक्ट गोवा देन इफ यू ऑल गो म्हणून आमकां नोकरी दिली. तूं कितें म्हणून? म्हाका डायरेक्टर ऑफ टुरिझम केलें ताका डायरेक्टर ऑफ पंचायत केलें. वाव ग्रेट ग्रेट अशें असो. सो तुमी गोंयच्या सिव्हील सर्विसीन तुमकां इंडक्ट केले बसयली आमकां न्ही. खरें तें गोंय घडोवपा जाय आशिल्लें इतले सगळे आशिल्ले गोंया गव्हर्मेंटा कडेन लोक नाशिल्ले एक्सपिरियन्स एज्युकेटेड आनी अशे तरेचे आशिल्ले पूण इंग्लीश नको आशिल्ले. एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ इंडिया वॉज इन इंग्लीश. सो जाणो आशिल्ले पूण तितले हे ना. पूण हांगाच्या लोकांक नोकऱ्यो तेन्ना दिल्यो तूं हे ना पूण तांकां नोकऱ्यो नाका आशिल्ल्यो दे रिफ्यूज टू टेक द जॉब्स. गव्हर्मेंट जॉब्स नाका आशिल्ले. आतां पळय तूं गव्हर्मेंट सॅलरी वॉज व्हेरी लेस ऑल्सो. पूण तेन्ना म्हूण पुर्तुगेजांची सॅलरी मोठी आशिल्ली पूण ना तांकां कितें काय म्हण सांगलें ते आजून पुर्तुगेज मेंटॅलिटी तांची पळय आशिल्ली ती कोणें खोदून काडली ना. म्हणटा ते आमी आस्पिरंट जावंक म्हणटा जाताले. तांकां जर मामलातदार जा म्हूण सांगलें तर नाका म्हणटाले. सगल्यो नोकऱ्यो आशिल्ल्यो जाय ताका सगळ्या डिपार्टमेंटांनी व्हडले उंच आनी सकयल सगल्यो मॅन करूंक जाय आशिल्ल्यो. कित्याक सगळे पळय डायरेक्टर आशिल्ले चड करून ते गेले जुईज गेलेत. बरोबर. सो येदी व्हडल्यो वेकन्सी सगल्यो मोठे मोठे. पूण लोक ना वी वॉन्ट टू बी आस्पिरंट म्हणजे कितें लोअर डिव्हिजन क्लार्क इक्वेट करिनाशिल्ली. रिस्पॉन्सिबिलिटी न्ही तांकां दिसली ती व्हडली आस्पिरंट जालो म्हणटच तूं मागीर सट्टलो आनी कितें जातलो. म्हाका आनी एक जाय कितले वर्स तुमी गोवा एडमिनिस्ट्रेशनान काम केलें? हांवें 6 वर्सां केलीं. 6 वर्सां केलें. ताणें रिटायर जावन पर्यंत केलें. आनी मागीर आंगोला मागीर कसो जालो? आंगोला कसो अपॉयंटमेंट जाली एज ए राजदूत एम्बेसेडर? त्या पोस्टांक कोणें एप्लाय करिना. पूण ताका IAS केलो न्ही? जायतो ते भाशेलो IAS तो रिटायर जाला IAS. सगळ्या डिपार्टमेंटान हेड ऑफ डिपार्टमेंट आसलो सगळ्या डिपार्टमेंट. आतां पळय डिपार्टमेंट चेंज करतात तशें एवरीबडी जालो. आनी मागीर तो गोवा टुडे तो एडिटर जालो आनी तो तें चलयता. तो फक्त आपल्या बरोवपाचीं कामां करिनी ती आमकां कितें आमी आंगोलाक कोणाक वळखनाशिल्ले आमी कोणाक दिल्लीक सुद्दां वळखनाशिल्ले. आमकां कोण म्हणटा पळय तो कोण म्हणटा तो गॉडफादर कोण नाशिल्लो आनी कोण ना ते घडोवन येता न्ही कितें सारकें. ना खरें. लिबिया बाब म्हाका एक सांग तुमी आतां बॉम्बे मेळ्ळी वामन बाब सरदेसाय तुमी रानान रावन पयलीं आंबोली मागीर तुमी कॅसल रॉक काम केलें 6 वर्सां लोकांक मेळ्ळें ना. तुमचे भितर मोग केन्ना जालो? मोग जावंकूच मोग सदांच आसता न्ही मनशांचो.
पण तुम्ही काजार कोणा जावचें ठरयलें? राग असता द्वेष असता कित्याक असता मोग म्हणजे पण कितें तुम्ही काजार जावचें ठरयलें हय काजार आमी जावपाची गरजच नाशिल्ली न्ही तेन्ना कितें आमी रावलीं स वर्सांनी आमी रावलीं म्हणजे कितें योगायोग घेवन कितें जाता पळय तें तुका कित्याक जाता मुद्दम आमी कितें प्लॅन करून रावूंक ना सामकें नो प्लॅनिंग तें जालें न्ही बरें म्हणटा तें आतां पळय लिव इन रिलेशनशिप्स आसतात आनी फॅशन जाल्या तशी तेन्ना नाशिल्ली पण आमची ती 6 वर्सां आमची लिव इनच रिलेशन जाली पण जावं मागीर आयली मागीर आमी जाली ना कितें सेपरेट जाली ना कित्याक गव्हर्मेंटान कितें केलें ऑफिसर पळय आशिल्ले तांकां हे पुर्तुगेज पळय सोडून गेले ती घरान येयली 4 ऑफिसर एका घरान सगळे म्हणून आमी 4 ऑफिसर मागीर मेकलें हें सुळसुळीत जाता स्मुदून जाता एडमिनिस्ट्रेशन ते एकले आपल्या फॅमिली काडल्यान गेले तरी आमी दोगांच उरलीं अशें करून आमी उरलीं आनी मागीर आमचे सगळे आमकां मित्र आमचे जालो क्लब आमी स्वतंत्र न्ही म्हणून आमचो जालो क्लब आनी ते सगळे काजारी विष्णू नायक आनी सगळे ते कांडेसाय आमचेच लोक ते तुमी लग्न जावंकूच जाय म्हणटात अशें मागीर ते तशें योगा म्हाजी घरचीं सांगूंक लागलीं न्ही कितें काय म्हणून कितें काय म्हणून जालें मागीर 19 डिसेंबर विचून काडलो एक दीस आनी लग्न जालें वा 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 बरें बरी स्टोरी ही लोकांक आवडटलें आयकुपाक हें सगळें आतां तुका घालूंक जाय आतां तुका विचारलें म्हळ्यार तुका सांगलें ना हांव तुका इतल्या खातीर म्हणटा तुमी दोगी जाण मेळ्ळी एक नॅशनलिस्ट आशिल्ली तुमी दोगी जाण गोंयच्या प्रेमान भितर सामकी झोकून दिवन काम केलें रानान जिवाचे त्रास काडून तुमी रेडिओ स्टेशन चलयलें आमी केलें आमी म्हणपाक तयार ना कित्याक सगळे तूं आतां सगळे विचार करून करता अशें दिसून जावन जाता गजाली कितले जावन येता जावन सगळें ऑटोमॅटीक घडलें आतां तुका वाट दिसता आनी तूं ती वाट वेता ते वाटेन वेता जाल्यार इतलेंच न्ही आमच्यान घडये दुसरी वाट काडी येताली जावचें नाशिल्लें काय सारकें तातूंत कितें आसा सामकें सगळें हांव म्हणटा सैमीक रितीन सगळें घडत गेलें आमी कांयच आमी केलें अशें आमी म्हणत ना बरें म्हाका आमच्या लोकां खातीर तूं एक सांगपाचें वामन भाऊ सरदेसाय तुज्या मनान जो आसा तो निमाणे तूं कितें म्हणटलो ताका ही वॉज ए पॉयट तो बरो साहित्यकार त्यो गजाली त्यो हांव म्हणटलें ताका एक देव मनीस हय आतां तुका एक गजाल हांव सांगीन जालें ताची कितें म्हणटा बुधा कितें म्हणटा बी रोयता तें पळोवंक जाय न्ही आमी एक आतां आंबो एक नाल्ल बरो म्हणटा हांव न्ही थोडे आसनात बरे पूण आमी तो बी कसलें आशिल्लें ताची वाड कशी केली ताका राखलो कसो आनी वाडयलो कसो तें आमी विसरता सामकें बुद्धा म्हणटा कितें कॉज एंड इफेक्ट गवर्न आवर लायफ बी मायंडफूल ऑफ द सीड्स यू सो नायदर फायर नॉर विंड नॉर बर्थ नॉर डेथ कॅन इरेज आवर गुड डीड्स एंड दीस इज हीज थियरी ऑफ हॅपिनेस म्हणटा तें बी जें तूं रोयता तूं करणी जी करता ताचें फळ बरें जावंकूच जाय न्ही बरें केल्यार एज यू सो यू रीप आमकां बायबलांनी सांगलां तशें आमी करता तेन्ना विचार करिना कितें करता म्हणून सामकें सामकें पूण तें काम बरें आसता आनी तें सदांच फुडले पिळगे मेरेन उरता सो रिबेबाई तुका हांव धन्यवाद दितां कित्याक धन्यवाद कित्याक आतां वामन बाब सरदेसायचे तूं एक बरें वेगळे ताजी पळय फॅसेट्स ताजी एक हिऱ्याक वेगळे पळय तासां आसतात तुवें वेगळीं तासां आमच्या मुखार उक्ती केली वामन बाब सरदेसाय हे कोंकणी कवी लेखक ताणें मिर्ग चलयलें तांणी स्वातंत्र्य लढ्यान भितर अशे तरेन भाग घेतलो की जे लोक खूब रेअर तुमी आतां पयलीं सांगले वेगवेगळे लोकां कडेन कॉन्टेक्ट येवन ताणें गोंयच्या प्रचारान भितर सामकें झोकून दिवन काम केलें तुमी ताजे बरोबर आशिल्ले तुमी एक आदर्श अशें कपल म्हूण लोक तुमचे कडेन पळयतात गोंयच्या मुक्ती नंतरय तुमी हांगा आसात आनी तुमी आमकां हें सगळें सांगूं शकतात वामन बाब सरदेसायक आमी कोण विसरूंक शकनात तांचें कंट्रिब्युशन गोंयचे मुक्तताये खातीर आनी ताजे नंतरय नवें गोंय निर्माण करपा खातीर जें कितें योगदान जाय आशिल्लें ताणें दिलें तुमी दिलें आमी धन्यवाद दितात तुमी आमकां इतलो वेळ मुलाखत दिली तुमकांय देव बरें करूं पूण हें तुमी जें म्हणटात तें तुमी जाणात न्ही हे तुमचे
हे तुमचे एक नमळ आहे तुमची, ह्या नमळ्यान तुम्ही हे म्हणलं. धन्यवाद. गोंयकारांनी गोंय खातीर करूंकूच जाय न्ही, करिना तें बरें न्ही. सामकें. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशन टाइप कर चुका हूँ. किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन. पारोल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है, स्टूडेंट्स की तो निकल पड़ी है. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साष्टकार्य कार्यावळीत तुमचा येवकार. हांव सुशंक कर्मचारी सांगाती. गौरांग प्रभू मळकर्णीकार तुमचे मुखार घेतलो त्यो सगळे गोंयच्यो खबऱ्यो. आनीक सद्याक गौरांग एक गजाल जी टोटल गोंयाकच न्ही, म्हाका दिसता सगळ्या देशाक भितर गाजता आसतली, ती म्हणजे क्रायम ब्रांचाचो ताब्याक आशिल्लो आरोपी सिद्दीकी आनी तो सुलेमान खान म्हणजे एलायस सुलेमान खान हो पळून गेला. आनी पळून गेले उपरांत काल एक व्हिडिओ ताजो व्हायरल जाला. तातूंत भितर म्हणटा तो आपूण पळून गेलो ना, पुलिसांनी आपल्याक मुद्दम हें करपाक लायलें, म्हळ्यार व्हरून सोडलो थंय, नाजाल्यार आपल्याक एनकावंटर करपाक आशिल्लें अशें ताजो आरोप आसा. आनी आज ताजे फाटल्यान आज गोवा फॉरेस्टचो अध्यक्ष विजय सरदेसाय हाणें एक कमेंट केला की तो म्हणटा की गोंयांत राजकारणी, पोलीस आनी क्रिमिनल्स हांचे एक नॅक्सस आसा, हे ह्या प्रकरणा वयल्यान सिद्ध जाता म्हणटा तो. सो आज विजयाच्या प्रेस कॉन्फरन्सांत तूं आशिल्लो, कितें एक्झॅक्टली विजयाचें सांगप अशें की मेन म्हणजे जो लँड स्कॅमाचो जो रिपोर्ट आशिल्लो जाधव कमिटीचो, तो म्हणटा सारको अजून गव्हर्मेंटान घेतलो ना. तो भितरली 48 केसींतली फक्त 4 केसी म्हणटा पळयल्यात, बाकीची 44 केसी कितें करपाक दवरल्या तुमी, हो ताजो मेन आरोप आसा. ताजे म्हणण्या प्रमाणे ह्यो केसी म्हणटा आतां सेटलमेंट करपाच्यो. म्हणजे आतां जमनीचो प्रायस वाडत आसता, सो आमी तुका एक्स्ट्रा प्रायस दितात ना, जमनी आपली नांवार करून घेवन हो सगळो घोटाळो अशें म्हणटा एक सिरियस आरोप केल्लो आसा गव्हर्मेंटाचेर. मागीर ते ताजे रुलींग पार्टीचे सगळे जे MLA आसात जावं मिनिस्टर आसात हे म्हणटा तातूंत गुंतल्यात. आनी हो टेबल कित्याक जायनाका म्हणटा रिपोर्ट, आपल्याक म्हणटा रिपोर्ट कसो मेळ्ळो, तो चुकेन रिपोर्ट मेळ्ळो. जो आपण LAQ घाल्लो तातूंत आन्सर येतना तो चुकेन अपलोड जालो आनी तो आपल्याक मेळ्ळो. तो रिपोर्ट वाचल्यार अशें हें जाता की फस्टच ताणें जो क्वेश्चन केला, हाव यू डिफायन द लँडस्केप. काल विजयान ताजेर एक ट्वीट केल्लो, तातूंत भितर म्हणटा की लँड ग्रॅब म्हळ्यार एक्च्युअल कितें हाजें डेफिनेशन सरकारान करूंक ना. ताका लागून म्हणटा तो हे चवकशी आयोग हो फार्स ताणें काल हें केल्लें, ट्वीट केल्लें. आनीक एक तातूंत भितर म्हणटा तो की हे सगळे आतां जे हे सुलेमान प्रकरण जालां तें म्हणटा तो फकत लोकांचें लक्ष डायवर्ट करपाक. तो म्हणटा की एक फाटोफाट जें जाता म्हणजे प्रत्येक हातूंतल्यान दुसरें हडप नवें, तिसरें हडप अशें करून तो डायवर्ट जाता. सो ताजें मेन हें आसा की जॉब स्कॅम हो जो कन्सर्न विशय आसा ताजे वयल्यान आनी तातूंत भितर राजकारणी आशिल्ल्यान तो म्हणटा ते हें लक्ष दुसरे कडेन वळोवपा खातीर हे वेगवेगळी नवी नवी प्रकरणां हे काडिल्ले आसा. हातूंत म्हणटा ते पुलीस एक्टीव रोल घेतात. सो पुलिसांन जेन्ना काल DGPन जेन्ना क्लीन चीट दिली की हातूंत कोण ना, हें आजय परती ताणें सांगलां, तो म्हणटा तें हें फेल. तुमचे कस्टडींतल्यान एक क्रायम ब्रांचांतल्या कस्टडींतल्यान एक धांवून वता, आरोपी धांवून वता, मेन एक्यूज आसा तो धांवून वता. तोय बी एक पुलीस ताका कॉन्स्टेबल आसा तो पळोवपाक दवरिल्लो, तो ताका हेल्प करता धांवन वचपाक. म्हणजे तुमचे मेन हातूंतल्यान जर लॉकअपांतल्यान जर चोर धांवन वचपाक लागले आनी दवरप खंय सेफ. सो हाजेर म्हणटा सगळें पळयल्यार सस्पिशियस जाता. विजयाचा आनी एक हे आसा की कॉमेंट तो म्हणटा लोकांचो पुलिसा वयलो विश्वास गेला, कारण तो म्हणटा की लोकांक पुलीस म्हणटात चोर दिसपाक लागल्यात. सो तांचे मुखार आनी आपली कंप्लेन्स घेवन वचप कशें अशें तो असो हें. आतां फाटल्या दिसाक मडगांव तुवें पळयलें आसतलें, विनायक वळवयकार म्हणटा जे अटॅक जालो, ताका एक PSI जो IO आशिल्लो ताणेंच ऑफर दिली, अरे तुका सेटलमेंट करया, तूं कितले पयशे जाय ते सांग, 30 फाटीं घे म्हणून.
अशी अशी अनेक प्रकरण आसात जी पुलिसांनी अनेक प्रकरणां आयिल्ले की ते मागीर जावूंक ना की ते आमचे जॉब्स फॉर स्कॅमाचे आशिल्ले तांकां एक हे केल्ले पयशे इतले पयशे दिले आमी सेटल करता म्हणून अशी अनेक ऑफर दिल्ली. सो अशी अनेक प्रकरणां आनी आतां ह्या हातूंत भितर एक हो पुलीस कॉन्स्टेबलच एक मुख्य आरोपीक क्रायम ब्रांचांतल्यान म्हणजे हे काडून लॉक काडटा आनी ताका सोडपाक मदत करता आनी ताका मागीर कळून येता की ताका अमके कोटीची ऑफर दिल्या आनी ताका ते सोडपाक सगळें हें केलां. म्हणजे तुमची मेन क्रायम ब्रांचाच्या ऑफिसांतल्यान एकटो आरोपी धांवन वता मुख्य आरोपी म्हणजे कितली गंभीर हे. आनी थंय जेन्ना जे क्रायम ब्रांचाच्या रूल धाडटा बाकीचे पुलीस करताले कितें एकट्या आरोपीन सोडलो बरें आसा त्या खातीर आपाचे आनी सगळी CCTV फुटेज मागली फूल पुलीस स्टेशनाचे CCTV फुटेज दाखयात कितें बाबा कितें जालें तें एक्झॅक्टली हेकाचेर अशें ताजें टोटल पळयलें जाल्यार हें खूब गंभीरतायेचो विशय आसा. ना एक तातूंत भितर आतां एक हें जावपाक जाय की हे विशयाचो सारको गंभीरतायेन जर तपास केलो ना जाल्यार अशीं प्रकरणां आनीकय मुखार जावपाक शकता. म्हणजे एक जर पसलें हे जाल्यार आनीकय मुखार अशीं प्रकरणां जावपाक शकतात. सो इतलें जावन सुद्दां आतां आमी एक आयोग सुद्दां नेमून सुद्दां म्हाका दिसता फातर्प्या वणटे ह्या गांवां भितर अशें मोठें प्रकरण जाल्लें आसा. तांची एकटे अशें एक आपल्या गांवच्या गांवकाऱ्यानूच 3 गांवच्यो जमनी आपल्या नांवार करून घेतिल्ल्यो आसात. म्हणजे बाकीचे जे गांवांत रावतात तांकां कांयच ना सगळे पेपर तांचे कडेन आसात जॉयंट खूब जाणां जमनी त्यो हें जावन सुद्दां ताणें म्हणजे आफ्टर हें तुका लँड जादव कमिटी बसोवन जातकीर ताणें रिपोर्ट बी दितकीर हें प्रकरण मुखार आयलां. अशें जायना अशें न्ही अजून आहा चालू. दुसरे वटच्यान ते हिल कटिंग्साच्यो केसी वाडत आसात वाडत आसा इलिगल. तातूंत भितर आनीक कोंकण रेल्वे सारके जे ऑफिशियल हे आसा ती पसून तातूंत तसले हातूंत भितर इनवॉल्व आसा हे मुखार येता. सो हय सो हे स्थिती सद्याक गोंयाक विजय म्हणटा अशें खरेंच बनाना कॅपिटल जाला काय म्हण गोंय म्हणटा तें. सो आतां एक प्रकरण जर पळयलें तुवें पयलीं तुका जर तूं आतां कन्हैया कुमार फोंडे जाले पुलीस स्टेशनाक ताका हाडलो फोंडे पुलीस स्टेशनाक दवरपाक जाय थंयच्यान हाडलो बरी सोडलो ताजो जीव गेलो. तें प्रकरण अजून तशेंच आसा तें कांयच जायना. अशें अनेक प्रकरणां फाटोफाट जायत आसात गोंयाक. मडगांव पुलीस स्टेशनाक आतां तूं पळयलें जाल्यार आमचो एलेज्ड किडनॅपिंग जे फेल जालें किडनॅपिंग आयज म्हाका दिसता 2 म्हयने जातले फुडल्या आठवड्याक म्हाका दिसता 2 म्हयने जाले ती गाडी ट्रेस जायना आनी ते 3 किडनॅपरूय ट्रेस जायनात. ते एक जालें पयर जे आमचे हांगा 72 लाखाचे भांगर घेवन पळयलें म्हणल्यार तांचे कडल्यान फकत 14.85 लाखाचे 14,85,000 भांगर जप्त करपाक शकल्या. काल तांकां पयर तांकां जामीन मेळ्ळो शेनवाराक त्या आरोपीक. ते हे अशें जर पळयल्यार हांवें गौरांक 2 दिसां पयलीं एक रिपोर्ट केल्लो आमच्या गोमंतका खातीर हे सुलेमान केस जातकीर हे केल्लो. तातूंत भितर हे की फाटल्या जर जानेवारी ते आज बसून पळयल्यार टोटल 22 पुलीस सस्पेंड जाल्यात. तातूंत 3 जाणां तो हो धरून आमचो IRBचो कॉन्स्टेबल धरून 3 जाणांक डिसमीस केल्यात. एकट्याक टर्मिनेट केला. सगळे 3 जाणांक हे केला. हातूंत भितर PI आसात, हातूंत भितर PSI आसात, हातूंत भितर ASI आसात, हवालदार आसात, कोण ते आमगे कॉन्स्टेबल आसात. मागीर सगळे रँक वायज जर पळयलें जाल्यार पसून सगळे वयल्यान साकून सकल सगळे हातूंत भितर इनवॉल्व आसात. हातूंत भितर आनी प्रकरण कशें आसात एक म्हणटे ते आमगेले पयशे हे करपाचे मागपाचे, दुसरे धमकावपाचे आनीक खंडणी मागपाचे, तिसरे आसता ते पुलिसांनीच पुलिसाक बडयल्या अशे केसी आसात. सो हे जर पळयलें जाल्यार खरेंच गोंयच्या पुलिसांचेर जे कोणाचें नियंत्रण आसा काय दिसता काय म्हणून. सो हेच सांगतालें हांव तुका. आतां जी फाटलीं प्रकरणां जर पळयलीं जाल्यार अशें दिसून येता की सद्याक पुलीस हांव मेकरेचो कायदा अशी थोडी प्रकरणां दिसून येता. थोडे कडेन केसी घेनात, रजिस्टर करनात, अशीं खूब प्रकरणां आसात. कॅश फॉर जॉबाची म्हाका दिसता मडगांव पुलीस स्टेशनाक एक केस आयल्या ती अजून पर्यंत रजिस्टर्ड 3 दीस जाले. 3 दीस जाले. दुसरी तुगेले जे भायर वता म्हण ते विजाचे पयशे ते अजून सॉल्व जायना तांचे कडेन. अशी कितलीं प्रकरणां आसतलीं ती तांचे कडेन ट्रेस जायनात. चोरी तर वाडटात, बाकीचे तुजे चेन स्नॅचिंग म्हणून मेळत ना चेन स्नॅचर. ह्यो प्रकरणाचेर मातशें गंभीरतायेन पळोवपाक जाय. आनीक ह्या हातूंत आनीक नवे अपडेट म्हणटा ती आमचे कुडचड्याचेर जे बँक स्कॅम जाला तातूंत भितर आज ते तन्वी वस्त म्हणटा ताका मेन एक्यूज आसा तिका आज परत केपें कोर्टाक व्हेले. तेन्ना केपें कोर्टान तिका 5व्या आनीक प्रकरणाक पुलिसांनी तिगेले रिमांड मागलो आनी आज 5 दिसाचो रिमांड दिल्लो आसा. दुसरे वटच्यान तो बँक मॅनेजर आसा ताणें 2 केसी भितर आमचे बेल मागिल्लो. एक केसीक बेल मेळ्ळो, दुसरे केसीक जो
FD ज्यो हे केल्ल्यो कितें FD काडिल्ले पयशे काडले पूण तांकां रिन्यू केले म्हणटा हे केले अशें करून 4 फेक हे दिले. सो ते हातूंत ताका आज परत रिजेक्ट केला आमीन. सो ही जर सगळी जर पळयली जाल्यार आतां गोंयच्या लोकांनी विश्वास कोणाचेर दवरपाचो. पुलीस अशे हे जातात, पुलीसच चोराक सोडटात. ह्या वटच्यान बँका सारके आहा ते बँकेक जे सामके आपले सेंट्रलायज बँक आनी जो कोण विश्वासान जो पयशे दवरता ते पयशे मॅनेजरच ना करतात. बरोबर. ती तनवी वस्तानी हे सगळे बरें आहा पूण मेन म्हणटा मॅनेजर आसा. हांव सदांच म्हणटा की ते जे स्कॅम जाला तातूंत भितर जर बँकेचो कोण ऑफिशियल्स इनवॉल्व ना जाल्यार ते स्कॅम जावपाक शकना. आज पर्यंत ते बँकेचे आपली बँकेचे मॅनेजमेंट आसा जावं बाकीचे कोण हायर ऑथॉरिटीज तांणी आपली नांव पिड्ड्यार जावची न्ही म्हूण ते मॅनेजराक ते प्रोटेक्ट करतात. हे मॅनेजराची आनी ताजे पयलीं आशिल्ली मॅनेजराची दोगांयची चवकशी स्ट्रिक्टली चवकशी जावपाक आशिल्ली. हाजे परस ते पयलीं आसता चड जावपाक जाय. जाय तांकां दोगांयकय सस्पेन्शनाचेर दवरपाक जाय आशिल्लें मेन म्हणजे बँकेन. ते बँकेन आज पर्यंत केलें ना. आनी हाजे वयल्यान कळटा की तांकां कॉपरेशन पुलिसांक बँके कडल्यान कितलें कॉपरेशन मेळटलें हेंय कळून येना. कारण हे जर कामार उरले हाजे पयलींचो सुद्दां मॅनेजर उरलो जाल्यार तो ते सगळे कितें पेपर आसता ते क्लियरूय करपाक शकता, थंयच्यान एविडन्सच ना करपाक शकता. सो हे जर सगळें जर पळयलें जाल्यार एक दिसता की आमी सदां म्हणटा तशें आतां भिवपाची खरेंच गरज आसा. भिवपाची गरज आसा. मुख्यमंत्र्यान कितलेंय सांगलें भिवपाची गरज ना जाल्यार भिवपाचीच गरज आसा. अशी सद्या गोंयची परिस्थिती आसा. आनीक विजयान आज हें केलां, मागणी केल्या सीएमान रिजायन जावचें म्हणून. त्या खातीर ताका राजकीय पार्श्वभूमी आसपाक शकता. ते जरी कुशीन दवरलो हो तरी एक की जे आतां होम डिपार्टमेंटान हे असले बाबतींत ह्यो घडची न्ही म्हणून आनीक मातशें जतनायेन पावल घेवपाक जाय. आनीक सगळो पुलीस फोर्स अंडर कंट्रोल उरतलो हे पळोवपाक जाय. शिस्त हाडपाची खूब मोठ्या प्रमाणात गरज आहा पुलिसां डिपार्टमेंटा भितर शिस्त. ते 12 म्हयन्याक जर 22 पुलीस सस्पेंड इतली फास्ट इतली रेंजीन खंयच्याच वर्सा जावं नाशिल्लें. हे 2024 जालां. ते एक 2024 हे कितें हे इतले रेंजीन सगळे सस्पेंड जातात. दुसरे वटेन इतले घोटाळे. म्हाका दिसता हांव आतां हे म्हगे 36वे वर्स हातूंतले जर्नलिजमांतले फाटले 36 वर्सां केन्ना आयकलें ना. घोटाळ्याचे घोटाळे हे जर पळयलें जाल्यार आनी दीस उरल्या वयल्या. आनी 15 दीस आनी पुलिसी जावपाक शकता सस्पेंड आनी घोटाळे येवपाक शकतात. सो हाजेर ह्या पळयलें जाल्यार एकच म्हणटा की हे सद्याक भिवपाची गरज आसा. आनी हे जर आतांच हांगा बंद जालें ना जाल्यार सिच्युएशन आनी हाता भायर वतलें. इतलेंच आमी ही शिटकावण दितात, ही चर्चा हांगा बंद करतात. सगळ्याक देव बरें करूं. पळयत रावात गोमंतक TV. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. हेच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयात हेच्यो हेडलायन्स. फाटल्या 50 वर्सांत जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सांत करून दाखयली. मोदींच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक कामां करप जालें शक्य, सांगता मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत. दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजने खाला विधवा बायलांक मेळपी आर्थीक मजतीत सरकारान केली वाड. भुरग्यांची पिराय 21 वर्सां सकयल आशिल्ल्या विधवा बायलांक मेळटले 4,000 रुपया. अधिसुचोवणी जारी. सिंधुदुर्ग कुडासे भोमवाडी वाठारांत जाल्ल्या अपघातांत पेडणेच्या बायलेक मरण. चालकाचो गाडयेवेलो ताबो सुटिल्ल्यान तिळारी कॅनलांत कार पडून जाल्लो अपघात. भाजपा मुख्यमंत्र्याक काडून उडयना जाल्यार आझाद मैदानावेल्यान सुरवात करतलो मुक्तीचो दुसरो संग्राम. गोंय मुक्ती दिसा विजयान घेतलो सरकाराक घरा धाडपाचो संकल्प. मांडवीतल्या कॅसिनोक 2027 मेरेन मुजतवाड. 6 फेब्रुवारीच्यान विधानसभा अधिवेशन. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिली माहिती.
कदंबा खातीर आनी म्हजी बस येवजणे खाला घेतिल्ल्या सगळ्या बशीं खातीर स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड लॉन्च. विद्यार्थी ज्येष्ठ नागरिकांक खातीर 50% सूट सिस्टम कार्डा वरवीं उरतली चालूच. मुख्यमंत्र्याची माहिती. आता पळयात खबरो विस्तारान. फाटल्या 50 वर्सात जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सात आमी करून दाखयली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक लागूनच हे शक्य जालें अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. गोंय मुक्ती दिसाच्या कार्यावळी निमतान मुख्यमंत्री उलयताले. सांग्यार कुणबी हस्तकला विलेजचे काम सुरू जाला. तशेंच DSS विडो पेन्शन येवजणेचे पयशे वाडयल्यात. विधवा बायलांक आता 4,000 रुपया पेन्शन मेळटले. ह्यान आदी 2,500 रुपया मेळटाले. गोयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी वाडोवपा खातीर BSNLचे 4G टॉवर्स घालपाक सुरवात केल्या. तशेंच कोडिंग रोबोटिक स्कूल, स्किलिंग रिस्किलिंग अप्रेंटिसशीप, मुख्यमंत्री कुशळटाय येवजण, डिजिटल क्रांती आनी हेर विशयांचेरूय मुख्यमंत्र्यान उलोवप केलें. सांग्या हांगासर कुणबी क्राफ्ट विलेज स्थापन करून वट्ट 10 कोटी रुपयाचे काम आता सुरू जाल्लें आसा. डिजिटल साक्षरता आनी कार्यावळीक शिश्यवृत्ती आनी कुशळटाय उदरगतीक प्रकल्प सारकिल्ल्या उपक्रमाक लागून आमी 100% साक्षरता मेळोवपाच्या वाटेर आसा. शाळांनी कोडिंग आनी रोबोटिक शिकवण येवजणे खाला राज्यभरांतल्या हजारांनी शालेय विद्यार्थ्यांक कोडिंग कुशळटाय दितात, जाका लागून तांचे संगणकीय विचार करपाची तांक, सृजनशीलता, अभिमानताय वाडटा. राज्यांतल्या शाळांनी शिकोवपी शेकड्यांनी शिक्षकांक कुशळटाय दिवपाचें प्रशिक्षण दिलां. ह्या येवजणे खालाचो आस्पाव केल्ल्या शाळांनी ITC लॅब अपग्रेड करपा खातीर 400 वयर शाळेत 15 कोटीच्या मोलाचे उपकरणाय आमी उपलब्ध करून दिल्ली आसा. राज्यांतल्या दुर्गम भागांत सुद्धा नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी मेळपा खातीर BSNLच्या बरोबर 4G नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी टॉवर आमी एस्टाब्लिश करपा खातीर आता परत एकदा नव्यान सुरवात केल्ली आसा. केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचे हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन खूप आभार व्यक्त करता. फाटल्या 60 वर्सां भितर जो ह्या 10 वर्सांक आमी विकास करपाक शकले व फक्त आनी फक्त ह्या डबल इंजिन सरकाराच्या काळात तुम्ही जर पळयता आसत जाल्यार गोंयांत दिसपी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट, जावं तो रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलो, ब्रिज आसतलो, हॉस्पिटल आसतले, टुरिझम आसतलें, हे फाटल्या 50 वर्सांक जावंक नाशिल्लें तेजो मोठो विकास आमी ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात करपाक शकले. वट्ट आमकां डबल इंजिन सरकारचो खूप मोठी मदत आमकां ह्या कार्यावळीत मेळ्ळी. म्हणून तर येदे व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या सगळ्या सेक्टरात आमकां मेळपाक शकलें. गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत बिरेस्ताराक गोंय मुक्ती दीस व्हडा उमेदीन मनयलो. पुराय गोंयांत मुक्ती दिसाच्या निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी जाल्यो. तशेंच केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तनावडे हांच्या हजेरीत दिल्लीतय गोंय मुक्ती दीस मनयलो. पळयात गोंय मुक्ती दिसाची खिणाचित्रां.
ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेखाला विधवा बायलांक मेळपी अर्थीक मजत सरकारान वाडयल्या. ज्या विधवा बायलांच्या भुरग्याची पिराय 21 वर्सां सकयल आसा तांकां आतां दर एका म्हयन्याक 4,000 रुपया मेळटले. समाज कल्याण खात्यान हे विशीं अधिसुचोवणी जारी केल्या. गोंय सरकारान राज्यातल्या विधवा महिलां खातीर दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजना सुरू केल्ली. ह्या योजनेन आता काय बदल केल्या ते बदल अशे: ज्या विधवा महिलांक 21 वर्सां पिरायेकून सकयल भुरगीं आसा अशा विधवा महिलांक आता म्हयन्याक 2,500 रुपया न्हू जाल्यार 4,000 रुपया अर्थसहाय्य मेळटलो. आणि ज्या विधवा महिलांक 21 पिराये पेक्षा वयल्यो भुरगीं आसा किंवा ज्यो विधवा महिला 60 वर्सां पिरायेकून चड आसा अशा विधवा महिलांक 2,500 रुपया प्रत्येक म्हयन्याक अर्थसहाय्य मेळटले. हे नोटिफिकेशन सामाजिक कल्याण खात्यान जारी केल्लेले आसा आणि हे बदल राज्य सरकारान ह्या योजनेन घडोवन हाडलेले आसा. हे बदल घडयतनाच एक म्हत्वाचो मुद्दो हेतून आसा तो म्हटल्यार ह्यो ज्यो विधवा आसात जेणेन दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेचो लाभ घेतला अशा विधवांक ह्यान फुडें गृह आधार योजनेची लाभ घेवपाक मेळचे ना, कारण दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेच्या मार्फत तांकां अर्थसहाय्य दिलें वता. जवळपास लाखापेक्षा वयर विधवा महिला गोंयांत आसात ज्यो दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेच्यो लाभ घेत आसात. ही असली अपडेट दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेची. अश्यो अपडेटी आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सगळ्यांनी आपल्यो जाती आनी धर्म राखचे, पूण ह्या भ्रष्ट सरकारा आड सगळ्यांनी एकठांय येवपाची वेळ आयिल्ली आसा अशें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय सांगता. गोंय मुक्ती दिसा निमतान आयोजीत एका कार्यावळीत विजय उलयतालो. गोंयचे फुडले पिळगे खातीर ह्या सरकाराक घरा धाडपाची गरज आसा. भाजपा मुख्यमंत्र्याक काडून उडयना जाल्यार राजधानी पणजेंतल्या आझाद मैदाना वयल्यान मुक्तीचो दुसरो संग्राम आपूण सुरू करतलो असो संकल्प विजयान बिरेस्तारा घेतलो. आयकात विजयान घेतिल्लो मुक्ती संकल्प. की गोंयांत गरजेचे म्हणटा ती एक क्रांती, एक राजकीय क्रांती आनी टोटल रेव्होल्युशन म्हणटा तें सक्सीड जावपा खातीर जयप्रकाश नारायणान कम्युनिस्ट आनी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाक एक केलें आनी तेन्नाच संपूर्ण क्रांती यशस्वी जाली. तशी क्रांती आमी गोंयांत करपाची गरज आहा. सगळ्यांनी आपापल्याचो धर्म राखचो, सगळ्यांनी आपापल्याची जात आपले समाज राखचे, तांणी जाय ते भशेन तांणी करचें. म्हणून हे करप्ट सरकाराक घडोवपाक तितल्याच एक मुद्द्या खातीर सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. म्हाजो आज संकल्प आज करपाची गरज आहा आनी आज हे केलें जाल्यारूच आमकां खरें लिबरेशन म्हणटा तें मेळूंक शकता. हे बेगिनच्या बेगीन करूंक जाय. जो बीजेपीन आसा ताणें वयर सांगूंक जाय की बाबा आमकां चोर, डेकॉयट, डाकू म्हूण सांगला हेणें सांग, डाकू आमचेर राज्य करताले. हे चंबलचे डाकू न्ही, हे खंयचे डाकू ते सोलापूर. पूण हे डाकू आहात हांगा, हे डाकुवांक आमी सोडूंक जाय, खुद घरा धाडूंक जाय. ते तांचे भितर बीजेपीनूय करूंक जाय न्ही, कित्याक बीजेपी कडेन मेजॉरिटी आहा. बीजेपीनूय थोडे लोक बरे आसतले, सगळेच लोक वायट आसूंक शकना. बीजेपी म्हळ्यार सगळे वायट अशें जावंक शकना. पूण सगळ्यांनी गोंयचे फुडले पिळगे खातीर हो सरकार घरा धाडूंक जाय. ह्या मुखेलमंत्र्याक घरा धाडूंक जाय. जाता तितल्या बेगीन मुखेलमंत्र्याक घरा धाडूंक जाय. बीजेपी जर ताका काडना जाल्यार आझाद मैदानाचेर वचून लिबरेशनाचे परते स्ट्रगल सुरवात करपाक सगळ्या पक्षां बरोबर, सगळ्या जाती बरोबर, सगळ्यांक एक करून हे स्टार्ट आमी करतले. हे आमी आज रिजॉल्व करूंक जाय, आज संकल्प करूंक जाय आनी गोंयकाराच्या आदारान गोंयकारांक खरें पिक्चर तकलेन वचून गोंयकार फुडें येतले. मातशे स्लो आसत पूण फुडें येतले आनी येवन हे सरकाराक घरा धाडटले. एटलिस्ट मुखेलमंत्र्याक घरा धाडटले. हे हातून तरी आमकां देवान यश दिवचें. मांडवीतल्या कॅसिनोंक मार्च 2027 मेरेन मुजतवाड दिल्या. गोंय विधानसभा अधिवेशनाक 6 फेब्रुवारीच्यान सुरवात जातली. बुधवारा जाल्ले मंत्रिमंडळ बसकेत हे 2 म्हत्वाचे निर्णय जाले. मांडवीतल्या कॅसिनोंक मार्च 2027 मेरेन मुजतवाड दिल्या अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत मुख्यमंत्री उलयताले. पयलीं कॅसिनोंक 6 म्हयन्यांची मुजतवाड आसताली, पूण आतां सरसकट 2 वर्सांची मुजतवाड दिल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. तशेंच गोंय विधानसभेच्या शियाळ्या अधिवेशनाक 6 फेब्रुवारीच्यान सुरवात जातली. राज्यपालांच्या अभिभाशणान अधिवेशनाक सुरवात जातली. एक म्हणजे अप्रुवल ऑफ द फिलिंग ऑफ द 1 पोस्ट ऑफ आयुर्वेदिक फिजिशियन and 1 post of homeopathic physician in the central jail, Kolwa, under the inspector of the prison. General अभी appointment मध्ये decisions घेतल्या. वेटरनरी मेडिसिन्स अप्रुवल परचेस करपा खातीर अर्जंट बेसिसचेर ताका दिल्ले आसा.
Next is an casino extension in Mandavi. Okay, till 27 पर्यंत जिल्ह्याचा 27 पर्यंत एक्सटेंशन दिलं 27 so महिन्याचं एक्सटेंशन दिलं सेम वे एक्सटेंशन वी हॅव गिवन टिल द 27 So 2 years the होय 27 December last extension this is 27th of March Okay, December March 27 March 20 not 2027 March extension No, last extension होय last extension So this will be the last आणि रेस्ट ऑल एक्सटेंशन आणि येते पहिली जी दिल्ली पोस्ट फॅक्टो तितकीच सगळी डिसिजन्स असतात वेगवेगळे एक्सटेन्शन दिल्ले आयच्या कॅबिनेटात महत्वाचे दुसरे डिसिजन जे आहात ते 6 तारखेक आणि 6 तारखे दिसा असेंब्ली सेशन असतले गव्हर्नर ॲड्रेस 6th of February ओके नेक्स्ट 9th of January 16 फायनान्स कमिशन येता सो दॅट 9th of January दिसा all cabinet आणि consultation with the cabinet colleagues, consultation with the पंचायत, जिल्हा पंचायत, with all political parties आणि येते 16 फायनान्स कमिशनरचे त्यांच्याबरोबर जे असा काही डिस्कशन्स परत सजेशन्स त्यांची घेतले कंटिन्युअसली 2 days मीटिंग इन्क्लुडिंग द फील्ड विजिट 8, 9 आणि 10 अशी 2 दीस. मंत्रिमंडळ बसकेतले हेर महत्त्वाचे निर्णय. कोलवाळ बंदखणीत आयुर्वेदिक आणि होमिओपॅथिक भरती 6 फेब्रुवारीच्यान विधानसभा अधिवेशन 9 जानेवारीक 16व्या वित्त आयोगाची बसका पंचायत जिल्लो पंचायतींच्यो घेतले सुचोवण्यो आयुष हॉस्पिटलांतल्या दोतोरांचो पगार वाडयतले 25 ते 30 हजार पगार आशिल्ल्या दोतोरांक मेळटलो 50 ते 65 हजार पगार. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. कदंबा खातीर आनी म्हजी बस येवजणे खाला आशिल्ल्या सगळ्या बशीं खातीर स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड लॉन्च केलें. कार्ड फुकट दितले अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. पयलीं कार्ड करप्यांक 10% सूट आसतली तशेंच विद्यार्थी आनी ज्येष्ठ नागरिकां खातीर 50% सूट सिस्टम कार्डा वरवीं चालूच उरतली. कार्डा वयले पयशे फुडल्या म्हयन्यांत कॅरी फॉरवर्ड जातले खंय. फॅमिली खातीरूय हे स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड बरें पडटलें अशेंय तांचें म्हणणें. उरिल्ल्या रुटा वयल्यो बशी म्हजी बस येवजणे खाला घेवपाचे यत्न सुरू आसात अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें. पहिले कार्ड जे फक्त स्मार्ट सिटी बसीस खातीर आशिल्ले ते कार्ड आज आमी पुराय गोंयांत कदंबा खातीर आणि कदंबाच्या बरोबर माझी बस सर्व्हिस हांच्या अंडर बसीस आसा हांच्या खातीर हे कार्ड आयच्यान लॉन्च करता. इतकें सोंपें आनी सुटसुटीत कार्ड दुसरें आसूंक शकना. एक्चुअली कार्डाची किंमत 150 रुपया आशिल्ली बट ती आमी फ्री ऑफ कॉस्ट लोकांक दिता. लोकांनी डायरेक्टली कार्ड घेवपाचें आनी पयलें कार्ड घेता आसतना 150 रुपया जे भरता तेय बी तांकां तांच्या बसीच्या ट्रॅव्हलिंगान यूज करपा खातीर मेळटले. म्हणून मॅक्झिमम लोकांनी कार्ड घेतले काय ताका खंयचे बसीर केन्ना चडटलो कितले पयशे पे करपाक खंयसरूच कसलीच कटकट उरची ना. म्हणजे काणकोणच्या मनशान जरी कार्ड घेतले जाल्यार ताका काणकोण टू पणजे येवपा खातीरच न्ही, फाल्यां सकाळी तो पणजेच्यान म्हापसा सुद्दां जरी गेलो जाल्यार तेच कार्ड यूज करून ताका ते कार्ड फुडल्या एका यूज करपाक मेळटले. हाजी सिस्टम आमच्या कार्ड डेव्हलप करता आसतना डेव्हलप केल्या. जो कार्ड घेवन बसीन ट्रॅव्हल करता ताका पयल्यान पयली 10% ऑफ मेळटलो. म्हणजे सरळ म्हणणें आसा 100 रुपया टिकेट आसा जाल्यार ताका 90 रुपयांक मेळटले. इन फ्युचर आउट ऑफ ज्यो बसीस वता तातूंतय बी कार्ड आमी थोड्याच दिसाच्या भितर म्हणजे आउट ऑफ बसीस ज्यो वता गोंया भायर कदंबा वता तितूरय बी हे कार्ड आमी इंट्रोड्यूस करतले सो दॅट विदीन शॉर्ट स्पॅन म्हणजे आमी फक्त पयले 15 दीस हांगासर सगळे ट्रायल आनी सक्सेसफूल जाल्या उपरांत आउट ऑफ गोवा बसीस जे वता तांच्या खातीर तर इट इज एन बीग बेनिफीट आसा. दुसरी गजाल स्टुडंट्सां खातीर जो 50% सिस्टम आसा ती 50% पास सिस्टम ह्या कार्डा वयल्यान चलतली. इनिशियली तांकां हे कार्ड घेवनूच 50%नूच तेंचे चलतले. इन फ्युचर तांच्या खातीर कंपल्सरी तेंच्यांनी कार्ड जे आहा पळय घेवपाक जाय. म्हणजे तांकां वेगळे आपले आनी आय कार्ड दाखय हे बीन ना. स्टुडंट म्हटलो तुवें फॉर्म भरलो काय ताका 50% लागू जाले. तिसरी गजाल कदंबात सिनियर सिटीजनांक आमी 50% दिता. तांच्यांनी कार्ड घेवपाचें आनी आपले 50% आपले वेगळे कार्ड हाडपाची गरज ना. एकदा कार्ड घेतलो आपूण सिनियर सिटीजन कार्ड म्हणून तेजे रजिस्टर्ड जातले. ताका ऑलवेज ज्या जाग्यार वता त्या जाग्यार तेजे पयशे डिडक्ट जातले. सिंधुदुर्गच्या कुडासे बोंबाडी वाठारांतल्या तिळारी कॅनलात कार पळून एके बायलेक मरण आयलें. चालकाचो गाडयेवेलो ताबो सुटिल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. कार कॅनलात पडिल्ल्यान गाडयेंत आशिल्ल्या पेडणेच्या शुभांगी परब ह्या बायलेक मरण आयलें. शुभांगी हिचो चलो गाडी चलयतालो अशी म्हायती मेळ्ळ्या. शुभांगी आनी तिचो चलो कोल्हापूरच्यान गोंयांत परत येतना बिरेस्तारा उसरा रातीं एकाच्या सुमाराक हो अपघात घडलो. काल राती कुडासे भोमवाडी हांगासर एक भिरांकूळ अपघात जालो. रातच्या सादारण 1 सुमार हो भिरांकूळ अपघात जालो आनी ह्या अपघातान
एक 4 व्हिलर आसली ती वचोन तिळारीच्या कालव्यान पडली आणि ह्या अपघातान एका महिलेक मरण येयलेलें आसा. शुभांगी परब ओझरी पेडण्यां रावपी ह्या महिलेक मरण येयला ह्या अपघातान. गजाल अशी घडली ती म्हटल्यार सचिन परब हो अग्निशामक दलान पेडण्यां अग्निशामक दलान काम करपी कर्मचारी. ह्याचे वडील जे आसा ह्या वडिलांची प्रकृती सारकी ना म्हणून तांकां कोल्हापूर हांगासर हॉस्पिटलान एडमीट केला. काल राती आपल्या आईक आणि भावाक घेवन सचिन परब कोल्हापूर गेल्ले त्याच्या बापायची प्रकृती पळोवपाक. तेजी विचारपूस केली आणि परतना कुडासे हांगासर पावल्या उपरांत गाडये वयले नियंत्रण तांचें सुटलें आणि गाडी वचोन तिळारीच्या कालव्यान पडली. तिळारीच्या कालव्यान उदक असल्या कारणान गाडी जी आसा ती तिळारीच्या कालव्यान शिरकोन उरली. पूण ह्या अपघातान सचिन परब यांची आई जी आसा शुभांगी परब हिका मरण येयलें. अपघात जालो त्या टायमार शुभांगी परब ही गंभीर जखमी जाल्ली. तिका थंयसरल्याच जवळच्या रुग्णालयान दाखल केलें पूण जेन्ना रुग्णालयान व्हेलें तेन्ना थंयसरल्या दोतोरांनी तिका मृत घोशीत केलें आणि तिका ह्या अपघातान मरण येयल्लें आसा. ह्या अपघातांतून सचिन परब आणि त्यांच्या भाव हांकां काय जावंक ना पूण शुभांगी परब हिका ह्या अपघातान मरण येयलें. ही असली आताची अपडेट. आम्ही अशो अपडेटी तुमच्या मुखार घेऊन येत रावतले. पळयत रावत गोमंतक टीव्ही. केप्यां आवाड्या पंचायत वाठारांतलो रस्तो भुंयगत वीज केबल घालपाच्या कामाक लागून खणिल्लो. मात हें काम पुराय जावन लेगीत रस्त्याचें काम अर्दवट दवरलां. देखून अपघाताचें प्रमाण वाडपाक लागल्यात. तशेंच दुचाकी चलोवप्याक त्रास सोंसचो पडटा. ताका लागून थळाव्या पंचायतीन आमदारान आनी संबंदीत खात्यान रस्तो बेगोबेग दुरुस्त करून दिवचो अशी मागणी केल्या. आयज आमी हवेडे क्षेत्रांत आसा, हवेडे पंचायत एरियेक. हे दिसांनी एक आमकां काही सांगपाक लागले की आमी बी वत आसतना पळयता रोडाचे प्रॉब्लम. जे रोडाचे आमचे वर्स पयलीं काम चालू केल्लें दिसता म्हाका आतां. पूण पळोवपाक शकतात हांगा रोडाची जेन्ना सोडून करून दवरलें तेंचे परिस्थिती कितें जाली. हांगा झाडां केल्लो ना आनी अशेंच मुखार अशें वयता आसतना आमकां एक कडेन सायडीन कॉन्क्रीट घातलें मेळ्ळें. तेजेर काही दामोर घालपाचो पूण तो केन्ना घालपाक तुका अजून कांय हें ना. दुसरें गजाल आमचे हांगा पंचायती कडल्यान स्कुला कडेन वयता म्हणलें जाल्यार रोडाचें अशें पोजिशन आसा. काही भुरग्यांच्यो आमकां भुरग्या पेरंट्सांय बी येवन सांगपाक लागलीं की अशें अशें आसा की रोड गाडी घेवन जाल्यार भुरग्यां सायकलीन घेवन वयता जाल्यार ती हेजे त्रास जाता हें जाता. सो ताका लागून ते सारको तेंचो तो अलायनमेंट ना पळय तो तसोच करून दवरला आनी सोलिंग फातर घालून तशेंच हे सोलिंग कित्याक लागून हें करता वायडनींग करता काय कितें काम चालू आसा? आमकां आयकूंक येयल्लें की वायडनींग करपाचें आनी कामूय चलतालें. इलेक्ट्रीक डिगिंगाचें जें कामूय चलतालें पयलीं सो ताकाय लागून तें चालू आसलेलें. सो डिगिंग काम जालें आतां. केबलिंग काम जालें कंप्लीट केल्लें. कितले तेंप जाला कंप्लीट? तें कंप्लीट केलें म्हाका दिसता 4-5 म्हयने तरी जातले. पूण सांगताले की रोखडे जातली म्हणून. आनी तशेंच आमी एक इंटरनल इन्फॉर्मेशन घेतलें गोदान PWD कडेन घेतलें की आमकां अशें सांगलें की कॉन्ट्रॅक्ट सगळे टेंडर बी जालें म्हणून आनी काम चालू जातलें. पावस येतकीर काम चालू जातलें. अशें म्हणलें की नोव्हेंबर म्हणल्यार तरी काम जातलें म्हणून. म्हाका दिसता आतां हो डिसेंबर चलता, आतां क्रिसमस येतलो, रोडा वयल्यान रश आसतली. तरी आसतना आमचे रोडाचें सिच्युएशन आहा पळय तें खूब बॅड आसा. सो हेजेर ऑथॉरिटी प्लस सरकार प्लस आमचो प्रेझेंट MLA आसा तेजे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की तुवें बेगीन मातशें फॉलोअप करून हें काम करून घेवचें. मडगांव पालिके लागसार नातलां खातीर तयार केल्या क्रिसमस ट्रीचो शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान उजो लागपाची घडणूक घडली. उपरांत थळाव्यांनी बेगोबेग उजो पालोवपी दळाक कळीत केलें. उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार वचून उजो नियंत्रणांत हाडलो. सुदैवान जिवीत हानी टळ्ळी. 9:30 कॉल येयले 9:32 क्रिसमस ट्री हांगा मायकलां म्युनिसिपालिटी ऑपोजीट जाला म्हणून उजो लागला म्हणून इमिजिएटली टर्न आउट केला आमी आनी पळोवन जाल्यार उजो पेट्टालो आनी आमी उदक मारून तो क्लियर केला. पालयलो कसो उजो लागलो अशें जाता. कनेक्शन कितें तरी शॉर्ट जालें आसतलें आनी उजो पडटा कित्याक कपड्याचे न्ही ते ताका लागून. सुलेमान सिद्दीकी फरार प्रकरणात आता ते राती ड्युटेर आशिल्ले क्रायम ब्रांचीचे हवालदाराचे निलंबन. हवालदार सर्वेश कानोळकाराचेर ड्युटेर आसतना निश्काळजीपणा केल्ल्याचो ठपको. मजगती फरार आशिल्ले सुलेमान सिद्दीकीचे व्हायरल व्हिडिओ प्रकरणात आपाचो गोंय मुखेली ॲडव्होकेट अमित पालेकाराक ओल्ड गोवा पुलिसांचो समन्स. मजगती निलंबित IRB कॉन्स्टेबल अमित नायकाक न्यायालयीन बंदखण फरमायल्या. 5 दीस जावन गेले जमीन हातासपाच्या प्रकरणात क्रायम ब्रांचीच्या कस्टडींतल्यान फरार आशिल्लो मुखेल आरोपी सुलेमान सिद्दीकी अजून पुलिसांच्या हाताक लागिल्लो ना.
सुलेमान फरार जाल्ले रातीक ड्युटेर आशिल्लो हवालदार सर्वेश कानोळकाराचेर निलंबन, ताचेर निश्काळजीपणाचो ठपको. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ड्युटेर आसतना खंय हवालदार कानोळकार न्हिदपाक घरा गेल्लो. मजगतीं फरार सुलेमानाचे व्हायरल व्हिडिओ प्रकरणात आपाचो गोंय मुखेली ॲडव्होकेट अमित पालेकाराक चवकशे खातीर ओल्ड गोवा पुलिसांचो समन्स. 19 डिसेंबराक सकाळीं 11 वरांचेर पालेकाराक चवकशे खातीर आपयला. मजगतीं निलंबीत IRB कॉन्स्टेबल अमित नायकाक म्हापसा JMFCन न्यायालयान बंदखण फर्मायल्या. चवकशे खातीर पुलिशेन काडिल्ले समन्साचेर ॲडव्होकेट अमित पालेकारान ट्विटरा वरवीं आपली प्रतिक्रिया दिल्या ती अशी: तपास अधिकाऱ्याक आपूण देशाभायर आशिल्ल्याची कल्पना दिवनूय जे पद्दतीन गोंय पुलीस सुलेमानाचो व्हायरल व्हिडिओ खंयच्यान मेळ्ळो हाचो सोद घेवपाची घाई करतात ते पळोवन म्हाका अजाप दिसता. म्हाका WhatsAppar PSI रेडकरा कडल्यान 19 डिसेंबराक हाजीर रावपाची नोटीस मेळ्ळ्या. हाचे वेल्यान म्हजे कडेन आनीक कितें म्हायती आसा हाचो हुस्को पुलिसांक लागला हें कळटा. भाजप सरकाराचे दबावा खाला काम करपी DGP आनी SP हांचे परस भाजपाचे म्हणण्याऱ्यां कडेन हे प्रकरणाची चड म्हायती आसा अशें दिश्टी पडटा. CCTVत दिसून बसून SP क्रायम, DYSP सूरज हळणकर आनी आमदाराक अजून मेरेन कित्याक समन्स काडूंक ना? ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. सरकार सन्मानाक तत्वता मान्यताय दिवन मेकळो जाला, पूण थळावो आमदार प्रवीण आर्लेकाराचो सन्मानाक आशिल्लो विरोध अजूनय कायम आसा. आमदार प्रवीण आर्लेकार सांगता सन्मानाच्या विरोधात तो खंय अजूनय लोकां वांगडा आसा. सन्मानाचो विशय कोर्टानूय चर्चेक आयिल्लो. ह्या प्रकरणाची फुडली सुनावणी शुक्रारा दवरल्या. सर सन्मानाक तुम्ही लोकां वांगडा रावता म्हटलेले, अजूनय लोकां वांगडा आसा. Arguments started today. It continued till afternoon, and the matter is fixed on now Friday for further arguments. That is what has happened. The petitioner has not completed his arguments. After the petitioner completes, we will start arguing our case. The director has stayed the resolution of the Gram Sabha, which was passed, saying that no permission should be granted as far as this festival is concerned. The grounds which are taken by the director is that Gram Sabha does not have such a power, because the power given to the Gram Sabha is restricted. Rest of the power is with the Panchayat body. That is one ground. Second ground is, before passing such a resolution, a person against whom the resolution is passed is never issued any notice. So without hearing that person, how could the Gram Sabha pass such a bold and a sweeping resolution? These are grounds on which the director has passed an order. And the matter is, I think it was there today. I don't know what is the next date given in that case, or what has happened today before the director. I am not aware. याआधी केन्नाच इंटरनेट आणि वायफाय सुविधा उपलब्ध नाशिल्ल्या 150 सुवातांचेर मुफ्त इंटरनेट उपलब्ध करून दिवपाचे काम गोंय सरकारान केलां. डिजिटल क्रांतीक चालना दिवपा खातीर सुरू केल्ल्या महत्वाकांक्षी प्रकल्पाच्या माध्यमांतल्यान सरकारान फुकट इंटरनेट सेवा दिवपाचें थारायलां. गोंयांत डिजिटल कनेक्टिव्हिटीक चालना मेळची, तशेंच तंत्रीक उदरगती सयत पर्यटनाकूय उर्बा मेळची ह्या उद्देशान फुकट वायफाय, 4G BSNL टावर, लेट्स गोवा आणि वन मॅप गोवा GIS या 4 प्रकल्पांचे मंत्रालयात मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे हस्तुकी उक्तावण जाले. ह्या वेळार IT मंत्री रोहन खंवटे हाजीर आशिल्ले. डिजिटल इंडिया, डिजिटल गोवा या कॅम्पेनचा सकयल ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदींचे विजन डिजिटल इंडिया, डिजिटल गोवा कन्वर्ट करता आसतना सगळ्यात पयली टुरिझम मिनिस्टर बाबा रोहन खंवटे आणि त्याच्या एंटायर IT एंड टुरिझम डिपार्टमेंट हांचे खूब अभिनंदन करता. आयज आमी 4 गजाली लॉन्च केल्यो. एक, फ्री पब्लिक वायफाय. सेकंड वन इज एन वन मॅप गोवा GIS. थर्ड इज एन 4G BSNL टावर आणि लेट्स गोवा. हे जर तुम्ही पळयशात जाल्यार आयचो दीस खरें म्हणजे स्वातंत्र्याच्या पूर्व संदेक आमी खऱ्या अर्थान विरासत बी और विकास बी ह्या 2 पावलांचेर आमी फुडें वता. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या भाशेंत जर सांगपाचें जालें आनी खऱ्या अर्थान विरासत आमी जी फुडें व्हरपाक सोदता, फ्रिडम फायटर्सच्या 15 फॅमिलीजचो केल्लो फेलिसिटेशन आनी गोंयचो आर्ट आनी कल्चर तुमच्या मुखार दवरपा खातीर जी एडवान्समेंट आनी टॅक्नॉलॉजीचो केल्लो विचार या कार्यक्रमात आयच्या खरोखरूच एक चालना मेळ्ळ्या. आज सकाळी आमी वन स्टेट वन कार होय बी कदंबा खातीर आमी लॉन्च केलो. गोंयच्या इतिहासांत आयचो दीस हो डिजिटल क्रांतीच्या नुसार हो खूब म्हत्वाचो दीस म्हणून जाणला गेलो वचना. आज खरोखरूच म्हाका खूब खोस भोगता. खऱ्या अर्थात आमी म्हणटा की डिजिटल क्रांतीच्या वतीन एक पावल आमी फुडें मारला म्हणपाक कांयच हरकत ना. ह्या दृश्टीन आमी फ्री वायफाय हॉटस्पॉट विशेष करून भुरग्यां खातीर अनइंटरप्टेड वायफाय सर्विसीस दिवपा खातीर जेका ताची गरज आशिल्ली
गोंयांतल्या वेगवेगळ्या 75 आणि +75 म्हणजे 150 वाठारांनी ज्या जाग्यांनी ताका सर्विसीस सारक्यो मेळनाशिल्ल्यो खरोखरूच आज गोंयच्या ग्रामीण भागांतले तरणाटे तांकां जी गरज आशिल्ली ती वायफाय कनेक्टिविटी मेळपाची आनी ती फ्री ऑफ कॉस्ट मेळपा खातीर भुरगे हे खरोखरूच खूश आसात. ज्या पद्दतीन तेंचे अवेलेबल जातली हे जेन्ना कळ्ळां तेन्नाय ह्यो सर्विसीस घेवपा खातीर खुबशा शिकपी तरणाट्यांनी हाच्या खातीर इंट्रस्ट दाखयला. दुसरी गजाल वन मॅप गोवा GIS ज्याची गरज आशिल्ली आमी म्हटलां की बरेचशे फावटी आपली प्रॉपर्टी आसलेली किंवा थंय आशिल्ल्यो सर्विसीस कितें अवेलेबल आसा ह्यो जर खंयच्याय जाग्या वयल्यान जर पळयतले आसत जाल्यार ताच्या खातीर प्रत्येक फावटी आमकां त्या कन्सर्न डिपार्टमेंटाक विचारपाची गरज ना. आमी स्वता वचून वन मॅप गोवा GIS हाच्या वयल्यान ते पळोवपाक शकता. एक टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव सुमिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक TV. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक TV. न्यूज रूम बुलेटिनाक सुरुवात करता. दर दिसा आमी तुमकां हे वेगवेगळ्यो बातम्यो तुमच्या मुखार घेवन येतात. न्यूज रुमांतल्यान आमी आयच्यो दिसभराच्यो घडणुको तांचो नियाळ तुमचे मेरेन पावयतले. हालीं एक व्हडलो जो स्कॅम आसलो तो उक्ताडार येयल्लो आसा. आयज पुराय गोंयांत कितें बातम्यो घडला हे जाणून घेवया. पुलिसांनी अटक केली. 3 दिसाची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त चलयल्या.
सरकारान हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी ट्रक धनियान केल्या. पर्यटनाच्या दिश्टीन ती गोंयाक बऱ्याक पडटली अशे तरेची मागणी आहा. रोटरीन फूड कार्ट रिक्षा दिली त्या वेळार त्यांच्यानी स्टेटमेंट केल्ले. पुलीस तैनात करचो अशेंय तांचे थाराव पास जाल्ले. गोंयकारांची उदकाक लागून अडचण निर्माण जावपाक जायना. ही जी केस आसा ती न्यायालयांत आसा आणि आमची भटमूट बाजू आसा. सगळे कडेन वचत थंय विरोध जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. आता ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स तशेंच एंकर्सांनी सांगल्यो त्यो मुजरत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनांक पळयात. दर दिसाच्यो खबरो ज्यो आसा त्यो पळोवपाक विसरू नाका. हे बुलेटिन मुजरत पळोवचे. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, हांव ऐश्वर्या खोर्जेकर तुमच्या मुखार आयला न्यूज रूम. तर आयज गोंय मुक्ती दिन ह्या दिसा तुमकां सगळ्यांक उबे परबी. तर आतां आमी सुशांत गांवांत सांचे कडेन या, तांचे कडेन जाणुया आयचे दिसाची घडणूक. सुशांत. दयादीन सामाजीक सुरक्षा योजने खाला विधवा बायलांक जी म्हयन्या फाटल्यान जी पेन्शन मेळटाली ताचे पयशे आहात ते वाडोवन दिल्ले आसात. पयले जे 2,500 मेळटाले ते आतां 4,000 जातले आणि हे दिशीची जी अधिसुचोवणी आहा ती काडिल्ली आसा. दुसरी एक म्हत्वाची अपडेट जी आसा ती मडगांवच्या नेता फातोर्डेच्यान गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली आहा जो विजय सरदेसाय ताणें एक संकल्प सोडला. तो म्हटल्यार भाजपा जर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक पदा वयल्यान काडून उडयना जाल्यार तो खंय पणजेच्या आझाद मैदाना वयल्यान एक गोंय मुक्तीचो नवो संग्राम सुरू करतलो. खंय सगळ्या विरोधकांक एकठांय घेवन हो जो संग्राम सुरू करपाचो संकल्प त्यांनी आयच्या गोंय मुक्ती दिसा निमतान सोडिल्लो आसा. तिसरी एक म्हत्वाची आनीक एक अपडेट जी जावन आसा ती सुलेमान सिद्दकी प्रकरणात जो व्हिडिओ आपाचो मुखेली अमित पालेकराच्या हातीक लागिल्लो तो ताणें काडून काँग्रेसीचो उपाध्यक्ष सुनील कौठणकराक दिल्लो. आपाचे 2 आमदार आसात तशेंच वाल्मिकी नायक आनी हेर कांय फुडारी आसात. हांकां सोडून अमित पालेकरान हो व्हिडिओ काँग्रेसीच्या सुनील कौठणकराक कित्याक दिलो हाचे वयल्यान आतां आरती परती चर्चा सुरू आसा. सविस्तर बातमी तुमकां 7 वरांचेर पळोवपाक मेळटली. थँक्यू सुशांत. सुशांतान ज्यो दोनूय बातम्यो सांगल्यात त्यो मुजरत तुमी 7 PM लायव्ह बुलेटिनाक पळयात. तर आतां आमी ऐश्वर्या कडेन ताचे कडेन जाणुया आयचे दिसाची घडणूक. ऐश्वर्या. फाटल्या 50 वर्सात जी उदरगत जाली ना ती ह्या 10 वर्सां भितर आमी करून दाखयल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला डबल इंजीन सरकाराक लागून हें शक्य जालां अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान गोंय मुक्ती दिसाच्या कार्यावळी निमतान उलोवप केलें. दुसरी म्हत्वाची बातमी म्हळ्यार सिंधुदुर्गच्या कुडासे भोमवाडी वाठारांतल्या तिळारी कॅनलात कार पडून एका बायलेक मरण आयलां. चालकाचो गाडयेवेलो ताबो सुटिल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. देखून कार कॅनलात पडिल्ल्यान पेडणेच्या शुभांगी परब ह्या बायलेक मरण आयिल्लें. देखून शुभांगी आनी तिचो चलो कोल्हापूरच्यान गोंयांत परत येतना वाटेत हो बिरेस्तारा रातच्या उसरा अपघात जाल्ल्याचें कळटा. ह्यो दोनूय बातम्यो तुमकां सविस्तर 7 गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळोवंक मेळटल्यो. थँक्यू ऐश्वर्या. आनी तशेंच आनी एक जी बातमी आसा आयज मार्सेलान एक अपघात जाल्लो आसा. रस्त्याचेर ऑयल पडिल्ल्यान दोन दुचाकी निसरून पडल्यो स्लीप जावन. ती दुचाकी पडिल्ल्यान जी चलयताली दुचाकी ती दोगांय चेडूं आतां इंजर्ड जाल्ली आसा. ताका लागून जे थंयसरले थळावे आहा ते पुलीस स्टेशनान गेले तेन्ना सांगपाक तेन्ना कळ्ळें की आयज 19 डिसेंबर आशिल्ल्यान थंयसर पुलीस स्टेशनार कोणूच ना. सो थळाव्यांनी ती सायडीची जी माती आसली ती काडून ती ऑयलीचेर घातलेली आसा सद्या खातीर. ही जी बातमी तुमी 7 PM लायव्ह बुलेटिनाक पळय. तशेंच हेर बातम्या लागून गोमंतक टीव्ही सबस्क्रायब ते फॉलो करा. कॅमेरामॅन हर्ष सयत हांव ऐश्वर्या खोर्जेकर. न्यूज रूम बुलेटिनाक सुरवात करता. दर दिसा आमी तुमकां हे वेगवेगळ्यो बातम्यो तुमच्या मुखार घेवन येतात. न्यूज रुमांतल्यान आमी आयच्यो दिसभराच्यो घडणुको तांचो नियाळ तुमचे मेरेन पावयतले. हालीं एक व्हडलो जो स्कॅम आसलो तो उक्ताडार येयल्लो आसा. आयज पुराय गोंयांत कितें बातम्यो घडला हे जाणून घेवया. पुलिसांनी अटक केली. 3 दिसाची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त चलयल्या. सरकारान हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी ट्रक धनियान केल्या. पर्यटनाच्या दिश्टीन ती गोंयाक बऱ्याक पडटली अशे तरेची मागणी आहा. रोटरीन फूड कार्ट रिक्षा दिली त्या वेळार त्यांच्यानी स्टेटमेंट केल्ले. पुलीस तैनात करचो अशेंय तांचे थाराव पास जाल्ले. गोंयकारांची उदकाक लागून अडचण निर्माण जावपाक जायना. ही जी केस आसा ती न्यायालयांत आसा आणि आमची भटमूट बाजू आसा. सगळे कडेन वचत थंय विरोध जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. आता ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स तशेंच एंकर्सांनी सांगल्यो त्यो मुजरत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळयात. दर दिसाच्यो खबरो ज्यो आसा त्यो पळोवपाक विसरू नाका. हे बुलेटिन मुजरत पळोवचे. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साश्टीकार्य कार्यावळीत तुमच्या येवकार. सध्या गोंयाक एक परिस्थिती आसा की ओपोजिशन जे फाटल्या लोकसभेच्या वेळार एकठांय येवन BJPक टक्कर दिल्ली, ते आम आदमी पार्टी आनी काँग्रेस हे दोन मुखेल पक्ष एकठांय आसात काय ना असो संदर्भ संभ्रम निर्माण जाता. कारण 2 दिसां पयलीं जी आमची प्रदेश काँग्रेस समितीची बैठक जाल्ली तातूंत भितर हो विशय आयिल्लो. काल परत आमचे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कमिटीचे आयिल्ले तातूंतय भितर मेन म्हणटा बाणावली हो मतदारसंघ एक थंय केंद्रीत जाल्लो आसा. बाणावली कोणाक वचपाची, काँग्रेसीक वचपाची काय आपाक वचपाची. आनी ह्या सगळे फाटभुंयेचेर आज आमी एक चर्चा करपाक आसा की सद्याक महाराष्ट्राच्या फाटभुंयेचेर, महाराष्ट्राच्या निकालाच्या फाटभुंयेचेर ओपोजिशन एकठांय आसल्यारूच BJPक टक्कर दिवपाक शकता असो एक हें जालें, परसेप्शन जाल्लें आसतनाय बी अजुनूय हे ओपोजिशन जाग्यार आसा काय कितें, काय तांकां अजून दिसता की आपूण स्वताचेर प्रत्येक पार्टी स्वताचेर इलेक्शन लडोवपाक शकता. सो हाजेर आमी चर्चा करपाक हाजे भितर आपयल्यात की आमचे राजकीय विशयाचेर विश्लेशक म्हणून जांची नामना आसा ते क्लियोफाद अल्मेदा. दोतोर, एक हे सद्याक महाराष्ट्राचो जर आमी हे पळयलो रिजल्ट पळयलो विधानसभाचो, ताजे पयलीं लोकसभेचे पळयलो. लोकसभेच्या हातूंत भितर BJP सामकी सकयल आयिल्ली. ओपोजिशन म्हणल्यार आमची काँग्रेस आनी शिवसेना ते तांचे सामको तांचो ग्राफ वयर आयिल्लो. आनीक विधानसभेक जर पळयल्यार टोटल उरफाटें चित्र आहा. सो हे कशें चोय थिंगा महाराष्ट्रांतल्यो गोश्टी वेगळीच आहाय. लायक वी वील फायंड दॅट लाडकी बहीण स्कीम ब्रॉट देम स्लायटली हाय अप. ओके. उद्धव ठाकरे, काँग्रेस, NCP ते मी एक 3 महिने अशेंच काडले डिसायडींग द सीट अरेंजमेंट्स. ते 3 महिन्यान तो तेमी कॅम्पेनिंगा उजार केल्ले. मे बी इट वूड हॅव बीन बेटर. ओके. इफ दे कूड एग्री ऑन द CM फेस, इट मे हॅव बीन स्टील बेटर. ओके. बट ऑन द अदर सायड ऑल्सो देर वॉज नो CM फेस. सो दॅट वॉज नॉट अ बिग इशू. पूण इन महाराष्ट्रा what also happened is that the amount of money, the amount of management used by the ruling party was so high that these people could not match it, one. Okay. And number 2, even at national level elections and between the two groups, the vote share was almost the same. Okay. Now, since the vote share was same, the opposition should have been more careful in strategizing the campaign. Okay. So that has not happened. So muge bashin, there was an alliance, there was a strong alliance. It could have been better. Okay. And looks like the Ladki Bahin scheme has put them forward. आणि ते जिखता आशिल्लेच अशें दिसता. पूण इतली margin that is a factor. But on the other side there was an alliance. Alliance आशिल्ले. पूण म्हजो प्रश्न आशिल्लो की ज्या स्पिरिटान जे अलायन्स पार्टनर एकठांय येवपाक जाय आशिल्ले
त्याच्या आईला का म्हणून ते मी 3 महिने अशेंच झगडयले न्हू डिसायडींग द कोणाक खंयची सीट दिवपाची याद जातली की आमचे काँग्रेस आनी पर्रीकारान जेन्ना गोवा फॉरवर्डाक आनी हांकां MJP घेवन सरकार केलो काँग्रेसीचो असो आशिल्लें की CM कोण जावपाचो हाजेरूच तांगेले सगळे घुसून तितले म्हणल्यार थंय पर्रीकारा वचून सरकार केल्लो. या नो सी वॉट हॅपन्स इज इफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट इज विथ यू then it is easy to form the government. Manohar Parrikar formed the government at that time because it was easy for him at that time. स्टील बट हांच्या हाताक आशिल्लें म्हणटा हांव हाताक आशिल्लें हांवें जर फकत लिडर डिसायड जाल्लो दे वूड हॅव फॉर्म द गव्हर्मेंट काँग्रेस. येस होय आशिल्लें जाल्यार दे कुड हॅव फॉर्म द ते गव्हर्मेंट. फकत काय लुईझीन जातलो काय दिगंबर जातलो काय जातलो That has been the Congress strategy for a long time now. You can't blame. It is strategy or it's their weakness? Nah, see, I will tell you, it is also their weakness and it is also strategy. कित्याक ते सांगता आतां ते म्हणटा उद्धव ठाकरे अनाउन्स केल्लो काँग्रेस केडर मे नॉट हॅव लायक दे मे नॉट हॅव वर्कड काँग्रेसीचो अनाउन्स केल्लो उद्धव ठाकरे केडर मे नॉट हॅव वर्कड. सी जे तरेन ते अलायन्स स्ट्रॉंग जावपाक जाय ते तरेन अलायन्स जावना. तर इन आमचे कितें BJP इन शिवसेना शिंदे ग्रुप तांणी डिसायड केन्ना कितें दॅट फॉर्मुला इज कोणाचे चड येतलो तो CM. No, their alliance was so good. About 17 BJP leaders contested on Sena and Ajit Pawar's party. So तेंगे सामकें बरें आशिल्लें. But that was possible for them also because they have a central government. And once you have a central government, you have all the forces with you. You have ED, IT, police, everything, CBI, everything is with you. So all these fellows fall in place. ना हांव तुका कित्याक लागून हें विचारता सेम आतां सिच्युएशन म्हणजे सेंट्रलाक गव्हर्मेंट BJPचोच आसा. हय आतां गोंयांक ताका लागून विचारता म्हणजे हांव मेन हें येवपाचें कारण गोंयांक आतां सद्याक काँग्रेस म्हणटा की आतां बाणावलेचो तुवें इशू जर घेतलो बाणावले ते म्हणटा लोकसभा आमकां इतली मेळ्ळ्यात वोट्स सो थंय आमचो कॅन्डिडेट आसपाक जाय ऑलरेडी थंय आम आदमीचो आमदार आसा तरी काँग्रेस म्हणटा आपल्याक हय सो अजुनूय म्हणटा महाराष्ट्रांत जाल्ल्यान अजुनूय ऑपोजिशनान जाय तो लेसन घेवपाक घेवूं नाका. सी म्हजे भशेन बाणावली वेली दे हॅव MLAs. No doubt about it. At the same time, these two constituencies are earlier Congress constituencies. आणि जी constituency तुगेली तर जायत, you should not give up. Because once you give up a constituency, it is very difficult to build thereafter. But at the same time, when you build a constituency, now since he is a sitting MLA, like Venzi is a sitting MLA, Veli they have a sitting MLA, at alliance talks, if it is decided that in this alliance these two candidates must go to sitting MLAs, then the party must be in a position to withdraw those MLAs, withdraw those candidates of theirs. But I would say no party must stop building their party. They have to build their party because आज समजा तूं alliance जालना for whatever reason alliance जावपाकूच जाय because without alliance they will not be in a position to beat the formidable machine called the BJP. पूण alliance जालना तर जायत. वेल्ली आनी हे कोणता आमचे बाणावली ते काय BJP वचना न्ही. Correct, but it will affect other places. See, they have Santa Cruz, they have Santandre. Now it will affect Patarda, so it will affect in other constituencies. So because of that, I would say every party like Goa Forward, they are building their party in Kanakon, in Maye, in Pedne, they are building. So they should build in whichever constituencies they want. AAP must build their party in whichever constituency they want. Congress must build their party in all the constituencies. No problem with that. But at the time of election, they will have to come to an understanding who has a better chance of winning this constituency. And that time they should also have the capacity to withdraw the candidate. So that has to be the understanding. And the understanding has to be that we will put an alliance candidate. So if you go and build your party with that in mind, I don't think anything is problem.
सो दोतोर एक आतां बाणावलेचेच म्हण हे तूं म्हणटालो की बाणावली ही काँग्रेसीची पार्टी, पूण एक जेन्ना ज्या वेळार आमचो कोण तो चर्चिल आल्या मावाक मिकी पाशेकोन डिफीट केलो ताज्या फाटल्यान अजुनूय थंय काँग्रेस केन्ना येवंक ना. करेक्ट. बाकीच्या See, I am not saying that it is a Congress constituency because Congress party exists more because of the individuals. Okay. It comes alive at election time. Okay. You will find now, तांगे office bearers पडे हाय. Thank पळय तूं and look at the candidates that will come. So they will become a party at that time. So like Veli, you will tell me Philip Neri has won. He has won on the UGDP also. Yeah. He has, so like that, Benjamin won as an independent. But I would still consider Veli as a constituency where Congress should build up. No problem with that. But at alliance time, if they decide that this goes to up, then that candidate must withdraw. Okay. But this alliance talks, now if all parties can even today build an alliance, saying that in these constituencies, we will build, these constituencies you will build, like this also they can have an arrangement right now. Right now they can have. But the problem with that is, if you say that, say now take the case of Santa Cruz. Santa Cruz, where Amit Palekar, I think is trying, that's it. That's it. Now, what will happen if Congress does not build a party in Santa Cruz? If the alliance fails tomorrow, then will they not have a candidate? Or should they not put up a candidate? So these are things, according to me, parties must think about and build in the beginning itself, decide in the beginning itself. So no party must say we will not build. Okay. No, building your party and cadre base is not a problem. Yes. Only thing that no, but Congress is not a cadre based party. There is no cadre. It's a mass party. कोण येता, कोण वयता, कोण रावता, कोण सोडता. So like that it is not a. म्हजो तोच हे आशिल्लो की आतां पयर जे आमचे पयर पणजे जाले. आमचो माणिकराव ठाकरे आसतना आनी निंबाळकर आसतना ते थोडे जाण उठून गेले पार्टी सारखी चलना म्हणून. मागीर ताणें कारण कितें दिवं, मागीर आपल्याक आनी प्रोग्राम आशिल्ले सांगते आप आनी काँग्रेस एकठांय जावचे पयलीं काँग्रेसीन एकठांय जावपा जाय. सी दीज आर ग्रुप्स विदिन द पार्टी. सो फर्स्ट द काँग्रेस मस्ट कम टुगेदर एंड दे मस्ट गिव a signal to the people that we are together. So if Congress is not together, there is a question of discussing alliance at all. तेच म्हणटा तुका being a big brother, काँग्रेस आपल्याचो रोल करपाक जाय तो करता काय म्हणून गोंयांत भितर. See, in Goa, at this stage at least, I don't think Congress can play the role of a big brother at this stage. At this stage, because they have 4 MLAs with them. Then Vijay Sardesai is there, Viresh is there, and AAP has 2. So they have, in number terms, they have more, no doubt about it. But I think as a party, party functioning, they are quite poor. They are poor, but they should strengthen. But because we are poor, because of this groupism they are poor, or nah, see, ek sang maka, first time they lost 11, now they lost 8. Now having lost 11, thereafter losing 8, they have depleted their strength. Pun muge bashin that the functioning of a opposition, of a real fighting force, they are not doing that job. And nobody is doing that job. Like we don't find any demonstrations in taluka level on the jobscape. We do not find demonstrations on land conversions at taluka level. We find these activists doing this job rather than opposition doing their job. See, opposition must be a fighting opposition. They should have regular dharnas. They should have regular corner meetings. They should have regular demonstrations. There has to be padyatras.
See, job scam is such a big scam. Land conversions is such a big issue. Now, these two issues, according to me, are enough for anybody to build on a opposition in Goa. Goa is a small state, and people are with these issues. Once people are with these issues, according to me, it is very easy to build opposition space. बट काँग्रेस सिलेक्टिवली हे करता म्हणजे एक लिडराच्या आयल्यार तांचो भितरलो एक लिडर आवाज काडटा दुसऱ्या आनी एक लिडराच्या दुसरो लिडर हे करता म्हळ्यार त्या लिडराच्या आयल्यार काँग्रेसी भितर हो लिडर आवाज काडना हो ओगी रावता आनी त्या लिडराच्या आयल्यार काँग्रेसी हो आवाज काडना हो आवाज काडटा. See, that is happening with everybody. Goa is a small place. We have too many friends in too many parties. That is the issue. And personal relations seem to overpower their political relations. Personal That and is the also I problem. believe economical. तो ते इकॉनॉमिक मुळे हांव पर्सनल म्हणटा. ओके या सो दोतोर आतां जर हें सगळें जर पळयलें नाव ZP इलेक्शन येवपाचें आसा. लास्ट टायम काँग्रेस हॅज डिसायडेड दॅट दे शूड कॉन्टेस्ट ऑन देयर ओन इन ऑल कॉन्स्टिट्युएन्सीज आनी लास्ट टायम इट वॉज अ पुअर शो ओन्ली सावथाक 2 आयले नॉर्थाक 1 आयलो त्या हाजे परस आपान तरी आपल्याला एक अकावंट ओपन केलो. सो आतां परत काँग्रेस म्हणटा की आमी सगळे हे करपाक जाय कॉन्टेस्ट करपाक जाय. इज इट अ वायज स्टेप ऑर See, ZP election, Panchayat election are elections at a grassroots level. They keep the cadre charged. So हांव तरी म्हणना कोणेय इलेक्शन कॉन्टेस्ट करप न्ही म्हण. बट at the same time while contesting they can have a understanding with various alliance partners on how to maximize gains. But at the same time, if people want to contest, according to me, they should permit contest. But they should possibly decide how to maximize gains because कित जाता you lose all the elections. एक variance तयार जाता that they have lost all the elections. And that too maybe in 2025, I don't know when the elections will be. If in 2025, then 2027 is near. Then will come the municipal elections. So, ek wari tayar jata. So that this does not happen. According to me, they should have some understanding how they should sit down and decide. If they want to beat the BJP at the election time. I am talking of 2027. सो सद्याक जर आमी जर पळयलें आतां आमची चर्चा थांबयता आसतना एक तुका लास्ट क्वेश्चन की सद्याक ओपोजिशनान कशें आतां काम करपाक जाय कारण तूं म्हणटा तशें BJP इज अ सामकी सगळी बीजेपी आर्मी आशिल्ली. BJP is a strong election machinery. They have lot of funds. They are in power at the center. They control all institutions. Keeping that in mind, opposition parties, whether it is AAP, Congress, Goa Forward, and even RG, according to me, must come together if they want to beat BJP. If they do not want to beat BJP, then it is up to them. One. Number two, it may also happen that we do not want to beat BJP. We only want to increase our party strength. अशी तर एक view घेतलो जायत. Then if you only want to increase your party strength, if you only want to build your party, but you don't have the intention of defeating the BJP, then you can continue to build your party. It will be very difficult and it will be more difficult. आनीक हे की सद्याक ह्यो आमचे पयर कुडचड्याचेर एक तो हो जालो टी राजा येवन ताजें भाशण जालें हें जालें तें जालें. सो दीस इज ओन्ली बिकॉज ऑफ तो आमचे हिंदू वोट्स आसा तांकां आनीक पोलरायज करपाचें. Correct. So according to me, when Raja came, it was the responsibility of all opposition parties to raise their voice against such meetings. See, Mutalik pad yeta, तेन्ना ताजेर ban घातलो. According to me, same ban should have been on Raja. One. पण कोणेच ते इशू मुखार काडलोच ना. कोणेच मुखार काडलो. म्हाका तकले पसून येवना दिसता म्हाका गिरीश सोडलेल्यार. Correct. But Girish also came at the last minute. At the fag end. But तो पयलोच जावपाक जाय आशिल्लो. तुगेलो आतां म्हाका लास्ट एक कॉमेंट सांग. ओपोजिशन हांकां खरेंच हे आपले कितें फुडले आमचे इलेक्शन गेम लडपाक जाय काय
दे आर जस्ट फॉर अ नेम सेक आसात आनी ना, if they want to survive and they want to beat the ruling party, they have no option but to come together. I am saying AAP, Congress, go forward and RG also. But so RG के किती हा ते म्हणताय we want to build our party. We do not want your unity. Okay, yeah, yeah. So if you have stands like this, then it is not possible. So when they should start? They should have started yesterday. Okay. And if they have not started yesterday, they should start today only. Okay. And according to me, it has to be a continuous process. Addressing press conferences and addressing few meetings here and there is not going to work. They have to be on the street. On the street. Yeah. There has to be demonstrations. There has to be corner meetings. There has to be morchas. The leader of opposition, according to me, and other people must have a continuous padyatras. Continuous. असा दिसता तुका See, हांव एक सांग तुका तो फादर ऑफ जगन रेड्डी कोण तो YS राजशेखर रेड्डी they had lost badly when before he became the chief minister. He continued his padyatra for almost 5 years and came to power and became the darling of the masses. So his padyatra made him the darling suddenly. So he had the will to fight. If you have the will to fight, then you have to fight. So आता आमच्या ओपोजिशनान आपले पुल अप द सॉक्स म्हणटा तशें करून दे हॅव टू बी ऑन. Yes. सो ह्याच हाजेर आमी ही चर्चा थांबयतात आनी दोतोरान जें कितें सांगलां तें तुमकां दिसता तें म्हजे कोतान तुमच्याय कोतान आसतलें की सगळे गोंयच्या लोकांची मागणी आसा. कारण जो मेरेन ओपोजिशन स्ट्रॉंग ना तो पर्यंत सरकार सारकें जावना. कितले आसा तांचे कडेन 30 आसा, तांचे कडेन 32 आसा, तांचे कडेन 8 आसात. अशें जरी आसलें तरी 8 जाण बसून आवाज करपाक शकतात. हे जर दाखोवन दिलें आनी बाकीच्या पक्षांनी जर एकठांय येवन जर आवाज केलो जाल्यार लोकांचो विश्वास जिखपाक शकतात. आनी हे तर आमचे साऊथ गोवा रिजल्टान दाखोवन दिल्लें आसा. See, South Goa result was a result of the entire community coming together. The parties came together. How much they contributed, I do not know. But it was the people who came together. And people came together also because there was a chance of winning. People saw a chance to defeat BJP. If the people don't see the chance of defeating BJP, why should they vote when you are not together? सो तेच म्हणटा होच हाजेर हे की असो माहोल एकठांय करेक्ट असो माहोल जावपाक जाय that we can defeat them. सो म्हाका दिसता हे आमची जेन्ना चर्चा चालू आसा ते सगळे पॉलिटिकल पार्टीचे लोक पळयता आसतले. सो ह्या हातूंतल्यान अशें कितें तरी चॅनलायज जावचें. आनीक गोंयकाराक सद्याक दिसता की गोंयकाराक सगळेच गोंयकार सद्याच्या सरकाराचेर खुश आसा अशें ना. पूण तूं म्हणटा तांकां पर्याय ना. No, according to me, people are wanting a change. And the change is because of two main issues, the land issue and the job issue. And corruption at a very high level in all spheres. So according to me, people's feelings must be given vent by the opposition. सो ह्याच हाजेर आमी चर्चा थांबयतात. एक म्हणटा ते की ओपोजिशनान सद्याक एकठांय येवन लडपाक जाय. तुमी तुमचे सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीक स्ट्रेंथ वाडयात काय ना, पूण तो स्ट्रेंथ वाडिल्लो स्ट्रेंथ डिवायड जावन मागीर BJPक फायदो जावपाक जायना. इतले तरी पळयात. इतलेच आमी म्हणटात आनीक ही चर्चा थांबयतात. दोतोर देव बरें करूं. ऑलवेज अ प्लेजर. आनी सगळे आमचे जे पळय तांकां देव बरें करूं. पळयत रावात गोमंतक TV.
नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे उपकार. हांव समिधा कुंकळकाराच्या टी टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयात आयच्यो हेडलायन्स. फाटल्या 50 वर्सांत जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सांत करून दाखयली. मोदींच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक कामां करप जालें शक्य, सांगता मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत. दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजने खाला विधवा बायलांक मेळपी आर्थीक मजतीत सरकारान केली वाड. भुरग्यांची पिराय 21 वर्सां सकयल आशिल्ल्या विधवा बायलांक मेळटले 4,000 रुपया. अधिसुचोवणी जारी. सिंधुदुर्ग कुडासे भोमवाडी वाठारांत जाल्ल्या अपघातांत पेडणेच्या बायलेक मरण. चालकाचो गाडयेवेलो ताबो सुटिल्ल्यान तिळारी कॅनलात कार पडून जाल्लो अपघात. भाजपा मुख्यमंत्र्याक काडून उडयना जाल्यार आझाद मैदानावेल्यान सुरवात करतलो मुक्तीचो दुसरो संग्राम. गोंय मुक्ती दिसा विजयान घेतलो सरकाराक घरा धाडपाचो संकल्प. मांडवीतल्या कॅसिनोक 2027 मेरेन मुजत वाड. 6 फेब्रुवारीच्यान विधानसभा अधिवेशन. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिली माहिती. कदंबा खातीर आनी म्हजी बस येवजणे खाला घेतिल्ल्या सगळ्या बशीं खातीर स्मार्ट ट्रांझिट कार्ड लॉन्च. विद्यार्थी ज्येष्ठ नागरिकांक खातीर 50% सूट सिस्टम कार्डा वरवीं उरतली चालूच, मुख्यमंत्र्याची माहिती. आता पळयात खबरो विस्तारान. फाटल्या 50 वर्सांत जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सांत आमी करून दाखयली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक लागूनच हें शक्य जालें, अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. गोंय मुक्ती दिसाच्या कार्यावळी निमतान मुख्यमंत्री उलयताले. सांग्यार कुणबी हस्तकला विलेजचे काम सुरू जाला. तशेंच DSS विडो पेन्शन येवजणेचे पयशे वाडयल्यात. विधवा बायलांक आतां 4,000 रुपया पेन्शन मेळटले. ह्यान आदी 2,500 रुपया मेळटाले. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी वाडोवपा खातीर BSNLचे 4G टॉवर्स घालपाक सुरवात केल्या. तशेंच कोडिंग, रोबोटिक्स स्कूल, स्किलिंग, रिस्किलिंग, एप्रेंटिसशीप, मुख्यमंत्री कुशळटाय येवजण, डिजिटल क्रांती आनी हेर विशयांचेरूय मुख्यमंत्र्यान उलोवप केलें. सांग्या हांगासर कुणबी क्राफ्ट विलेज स्थापन करून वट्ट 10 कोटी रुपयाचे काम आता सुरू जाल्लें आसा. डिजिटल साक्षरता आनी कार्यावळीक शिश्यवृत्ती आनी कुशळटाय उदरगतीक प्रकल्प सारकिल्ल्या उपक्रमाक लागून आमी 100% साक्षरता मेळोवपाच्या वाटेर आसा. शाळांनी कोडिंग आनी रोबोटिक शिकवण येवजणे खाला राज्यभरांतल्या हजारांनी शालेय विद्यार्थ्यांक कोडिंग कुशळटाय दितात, जाका लागून तांचे संगणकीय विचार करपाची तांक, सृजनशीलता, अभिमानताय वाडटा. राज्यांतल्या शाळांनी शिकोवपी शेकड्यांनी शिक्षकांक कुशळटाय दिवपाचें प्रशिक्षण दिलां. ह्या येवजणे खालाचो आस्पाव केल्ल्या शाळांनी ITC लॅब अपग्रेड करपा खातीर 400 वयर शाळेत 15 कोटीच्या मोलाचे उपकरणाय आमी उपलब्ध करून दिल्ली आसा. राज्यांतल्या दुर्गम भागांत सुद्धा नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी मेळपा खातीर BSNLच्या बरोबर 4G नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी टॉवर आमी एस्टाब्लिश करपा खातीर आता परत एकदा नव्यान सुरवात केल्ली आसा. केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचे हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन खूप आभार व्यक्त करता. फाटल्या 60 वर्सां भितर जो ह्या 10 वर्सांक आमी विकास करपाक शकले व फक्त आनी फक्त ह्या डबल इंजिन सरकाराच्या काळात तुम्ही जर पळयता आसत जाल्यार गोंयांत दिसपी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट, जावं तो रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलो, ब्रिज आसतलो, हॉस्पिटल आसतलें, टुरिजम आसतलें, हे फाटल्या 50 वर्सांक जावंक नाशिल्लें, तेजो मोठो विकास आमी ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात करपाक शकले. वट्ट आमकां डबल इंजिन सरकारचो खूप मोठी मदत आमकां ह्या कार्यावळीत मेळ्ळी. म्हणून तर येदे व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या सगळ्या सेक्टरात आमकां मेळपाक शकलें. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत बिरेस्ताराक गोंय मुक्ती दीस व्हडा उमेदीन मनयलो. पुराय गोंयांत मुक्ती दिसाच्या निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी जाल्यो. तशेंच केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तनावडे हांच्या हजेरीत दिल्लीतय गोंय मुक्ती दीस मनयलो. पळयात गोंय मुक्ती दिसाची खिणा चित्रां.
ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेखाला विधवा बायलांक मेळपी अर्थीक मजत सरकारान वाडयल्या. ज्या विधवा बायलांच्या भुरग्याची पिराय 21 वर्सां सकयल आसा तांकां आतां दर एका म्हयन्याक 4,000 रुपया मेळटले. समाज कल्याण खात्यान हे विशीं अधिसुचोवणी जारी केल्या. गोंय सरकारान राज्यातल्या विधवा बायलां खातीर दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजना चालू केल्ली. ह्या सुरक्षे अंतर्गत विधवा बायलांक 1,500 रुपया प्रत्येक म्हयन्याक अर्थसहाय्य मेळपाचो. ह्या योजनेचो महत्वाचो मुद्दो म्हटल्यार ज्यो महिला ज्यांचे पती हांकां मरण येयल्लें आसा, जांकां आधार ना, आर्थीक आधार, त्यांच्या खातीर आर्थीक आधाराक लागून ही योजना जी आहा ती चालू केल्ली. आतां ह्या योजनेन कांय बदल केल्लेले आसा. ते बदल जावन आसा ते म्हटल्यार ज्या विधवा महिलांक 21 वर्सां पिराये सकयल भुरगीं आसा तांकां आतां म्हयन्याक 4,000 रुपया आर्थीक सहाय्य मेळटलें. तशेंच ज्यो महिला जांकां 21 वर्सां पिराये वयर भुरगीं आसा, तशेंच ज्यो महिलांची वर्सां 60 वर्सां जावन आतां सिनियर सिटीजन जाल्या तांकां सुद्दां आतां म्हयन्याक 2,500 रुपया मेळटले. हेतून एक महत्वाचो मुद्दो असो आसा की ह्यो ज्यो महिला ज्यो आसा ह्यो महिला गृह आधार योजनेचो लाभ घेवंक शकच्यो ना. कारण आतां पर्यंत गोंयांत जवळपास लाखभर विधवा महिला ज्यो आहात त्यो दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेचो लाभ घेता. ताका लागून तांकां गृह आधार योजनेचे लाभ घेवपाक मेळचे ना. ह्या हातून आनी एक बदल जो केल्लो आसा तो म्हटल्यार जी पयली लिमीट आसली, इन्कम लिमीट, ती वाडयलेली आसा. पयली ही लिमीट आसली ती 24,000 लिमीट आसली आनी ती आतां वाडोवन जवळपास 1.5 लाख लिमीट केल्लेली आसा. इन्कम लिमीट म्हणजे वार्षिक उत्पन्न तुमचें 1.5 लाखा सकयल आसपाक जाय, तांकांच ह्या योजनेचो लाभ मेळोंक शकता. ही असली दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेची अपडेट. अश्योच अपडेटी आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावत गोमंतक टीव्ही. सगळ्यांनी आपल्यो जाती आनी धर्म राखचे, पूण ह्या भ्रष्ट सरकारा आड सगळ्यांनी एकठांय येवपाची वेळ आयिल्ली आसा, अशें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय सांगता. गोंय मुक्ती दिसा निमतान आयोजीत एका कार्यावळीत विजय उलयतालो. गोंयचे फुडले पिळगे खातीर ह्या सरकाराक घरा धाडपाची गरज आसा. भाजपा मुख्यमंत्र्याक काडून उडयना जाल्यार राजधानी पणजेंतल्या आझाद मैदाना वयल्यान मुक्तीचो दुसरो संग्राम आपूण सुरू करतलो, असो संकल्प विजयान बिरेस्तारा घेतलो. आयकात विजयान घेतिल्लो मुक्ती संकल्प. की गोंयांत गरजेचे म्हणटा ती एक क्रांती, एक राजकीय क्रांती आनी टोटल रिव्होल्युशन म्हणटा तें सक्सीड जावपा खातीर जयप्रकाश नारायणान कम्युनिस्ट आनी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाक एक केलें आनी तेन्नाच संपूर्ण क्रांती यशस्वी जाली. तशी क्रांती आमी गोंयांत करपाची गरज आहा. सगळ्यांनी आपापल्याचो धर्म राखचो, सगळ्यांनी आपापल्याची जात, आपले समाज राखचे, तांणी जाय ते भशेन तांणी करचें. म्हणून हे करप्ट सरकाराक घडोवपाक तितल्याच एक मुद्द्या खातीर सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. म्हाजो आज संकल्प आहात करपाची गरज आहा आनी आज एक केलें जाल्यारूच आमकां खरें लिबरेशन म्हणटा तें मेळूंक शकता. हें बेगिनल्या बेगीन करूंक जाय. जो बीजेपीन आसा ताणें वयर सांगूंक जाय की बाबा आमकां चोर, डेकॉयट, डाकू म्हूण सांगला हेणें सांग, डाकू आमचेर राज्य करताले. हे चंबलचे डाकू न्ही, हे खंयचे डाकू ते सोलापूर. हे डाकू आहात ताका, हे डाकुवांक आमी सोडूंक जाय, खुद घरा धाडूंक जाय. ते तांचे भितर बीजेपीनूय करूंक जाय न्ही, कित्याक बीजेपी कडेन मेजॉरिटी आहा. बीजेपीनूय थोडे लोक बरे आसतले, सगळेच लोक वायट आसूंक शकना. बीजेपी म्हळ्यार सगळे वायट अशें जावंक शकना. पूण सगळ्यांनी गोंयचे फुडले पिळगे खातीर हो सरकार घरा धाडूंक जाय. ह्या मुखेलमंत्र्याक घरा धाडूंक जाय. जाता तितले बेगीन मुखेलमंत्र्याक घरा धाडूंक जाय. बीजेपी जर ताका काडना जाल्यार आझाद मैदानाचेर वचून लिबरेशनाचे परते स्ट्रगल सुरवात करपाक सगळ्या पक्षा बरोबर, सगळ्या जाती बरोबर, सगळ्यांक एक करून हे स्टार्ट आमी करतले. हे आमी आज रिजल्ट करूंक जाय, आज संकल्प करूंक जाय आनी गोंयकाराच्या आदारान गोंयकारांक खरें पिक्चर तकलेन वचून गोंयकार फुडें येतले. मातशे स्लो आसत पूण फुडें येतले आनी येवन हे सरकाराक घरा धाडटले. एटलिस्ट मुखेलमंत्र्याक घरा धाडटले. हे हातून तरी आमकां देवान यश दिवचें. मांडवीतल्या कॅसिनोंक मार्च 2027 मेरेन मुजतवाड दिल्या. गोंय विधानसभा अधिवेशनाक 6 फेब्रुवारीच्यान सुरवात जातली. बुधवारा जाल्ले मंत्रिमंडळ बसकेंत हे 2 म्हत्वाचे निर्णय जाले. मांडवीतल्या कॅसिनोंक मार्च 2027 मेरेन मुजतवाड दिल्या अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत मुख्यमंत्री उलयताले. पयलीं कॅसिनोंक 6 म्हयन्यांची मुजतवाड आसताली, पूण आतां सरसकट 2 वर्सांची मुजतवाड दिल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. तशेंच गोंय विधानसभेच्या शियाळ्या अधिवेशनाक 6 फेब्रुवारीच्यान सुरवात जातली.
राज्यपालांच्या अभिभाषणान अधिवेशनाक सुरुवात जातली. एक म्हणजे अप्रुव्हल ऑफ द फिलिंग ऑफ द वन पोस्ट ऑफ आयुर्वेदिक फिजिशियन and one post of homeopathic physician in the central jail, Kolwa, under the inspector of the prison. General आम्ही अपॉइंटमेंटमध्ये डिसिजन्स घेतल्या. वेटरनरी मेडिसिन्स अप्रुव्हल परचेस करपा खातीर अर्जंट बेसिसचेर ताका दिल्लें आसा. नेक्स्ट इज एन कॅसिनो एक्सटेंशन इन मांडवी, ओके, टी 27 पर्यंत दिल्लें आसा. 27 पर्यंत एक्सटेंशन दिल्लें आसा. 27 स महिन्याचं एक्सटेंशन दिता. सेम वे एक्सटेंशन वी हॅव गिवन टिल द 27. So 2 years the हय 27 December लास्ट एक्सटेंशन दिस 27 ऑफ मार्च. Okay, December March 27. March 20. not 2027. March extension. last extension हय लास्ट एक्सटेंशन. so this will be the last आणि रेस्ट ऑल एक्सटेंशन आणि ते पयली जी दिल्ली पोस्ट फॅक्टो तिकीच सगळी डिसिजन्स आसात, वेगवेगळे एक्सटेंशन दिल्ले. आयच्या कॅबिनेटात महत्वाचे दुसरे डिसिजन जे आसा ते 6 तारखेक आणि 6 तारखे दिसा असेंब्ली सेशन आसतलें. गव्हर्नर एड्रेस 6th of February. ओके. नेक्स्ट 9th of January 16th फायनान्स कमिशन येता. सो दॅट 9th of January दिसा ऑल कॅबिनेट आणि कन्सल्टेशन विथ द कॅबिनेट कलिग्स, कन्सल्टेशन विथ द पंचायत, जिल्हा पंचायत, विथ ऑल पॉलिटिकल पार्टीज आणि येते 16th फायनान्स कमिशनाचे तांच्या बरोबर जे आसा ते डिस्कशन्स परत सजेशन्स तेंची घेतले. कंटिन्युअसली 2 days मिटींग इन्क्लुडींग द फील्ड विजीट 8th, 9th आणि 10th अशी 2 दीस. मंत्रिमंडळ बसकेतले हेर महत्वाचे निर्णय. कोलवाळ बंदखणीत आयुर्वेदिक आणि होमिओपॅथिक भरती. 6 फेब्रुवारीच्यान विधानसभा अधिवेशन. 9 जानेवारीक 16व्या वित्त आयोगाची बसका. पंचायत जिल्लो पंचायतींच्यो घेतले सुचोवण्यो. आयुष हॉस्पिटलांतल्या दोतोरांचो पगार वाडयतले. 25 ते 30 हजार पगार आशिल्ल्या दोतोरांक मेळटलो 50 ते 65 हजार पगार. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. कदंबा खातीर आनी म्हजी बस येवजणे खाला आशिल्ल्या सगळ्या बशीं खातीर स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड लॉन्च केलें. कार्ड फुकट दितले अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. पयलीं कार्ड करप्यांक 10% सूट आसतली. तशेंच विद्यार्थी आनी ज्येश्ठ नागरिकां खातीर 50% सूट सिस्टम कार्डा वरवीं चालूच उरतली. कार्डा वयले पयशे फुडल्या म्हयन्यांत कॅरी फॉरवर्ड जातले खंय. फॅमिली खातीरूय हें स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड बरें पडटलें अशेंय तांचें म्हणणें. उरिल्ल्या रुटा वयल्यो बशी म्हजी बस येवजणे खाला घेवपाचे यत्न सुरू आसात अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें. पहिले कार्ड जे फक्त स्मार्ट सिटी बसीस खातीर आशिल्लें ते कार्ड आज आमी पुराय गोंयांत कदंबा खातीर आणि कदंबाच्या बरोबर माझी बस सर्वीस हांच्या अंडर बसीस आसा हांच्या खातीर हें कार्ड आयच्यान लॉन्च करता. इतकें सोंपें आनी सुटसुटीत कार्ड दुसरें आसूंक शकना. एक्चुली कार्डाची किंमत 150 रुपया आशिल्ली, बट ती आमी फ्री ऑफ कॉस्ट लोकांक दिता. लोकांनी डायरेक्टली कार्ड घेवपाचें आनी पयलें कार्ड घेता आसतना 150 रुपया जे भरता तेय बी तांकां तांच्या बसीच्या ट्रॅव्हलिंगान यूज करपा खातीर मेळटले. म्हणून मॅक्झिमम लोकांनी कार्ड घेतलें काय ताका खंयचे बसीर केन्ना चडटलो कितले पयशे पे करपाक खंयसरूच कसलीच कटकट उरची ना. म्हणजे काणकोणच्या मनशान जरी कार्ड घेतलें जाल्यार ताका काणकोण टू पणजे येवपा खातीरच न्ही, फाल्यां सकाळी तो पणजेच्यान म्हापसा सुद्दां जरी गेलो जाल्यार तेंच कार्ड यूज करून ताका तें कार्ड फुडल्या एका यूज करपाक मेळटलें. हाजी सिस्टम आमच्या कार्ड डेव्हलप करता आसतना डेव्हलप केल्या. जो कार्ड घेवन बसीन ट्रॅव्हल करता ताका पयल्यान पयली 10% ऑफ मेळटलो. म्हणजे सरळ म्हणणें आसा 100 रुपया टिकेट आसा जाल्यार ताका 90 रुपयांक मेळटलें. इन फ्युचर आउट ऑफ ज्यो बसीस वता तातूंतय बी कार्ड आमी थोड्याच दिसाच्या भितर म्हणजे आउट ऑफ बसीस ज्यो वता गोंया भायर कदंबा वता तितूरय बी हें कार्ड आमी इंट्रोड्यूस करतले. सो डॅट विदीन शॉर्ट स्पॅन म्हणजे आमी फक्त पयले 15 दीस हांगासर सगळे ट्रायल आनी सक्सेसफूल जाल्या उपरांत आउट ऑफ गोवा बसीस जे वता तांच्या खातीर तर इट इज एन बीग बेनिफीट आसा. दुसरी गजाल स्टुडंट्सां खातीर जो 50% सिस्टम आसा ती 50% पास सिस्टम ह्या कार्डा वयल्यान चलतली. इनिशियली तांकां हें कार्ड घेवनूच 50%नूच तेंचें चलतलें. इन फ्युचर तांच्या खातीर कंपल्सरी तेंच्यांनी कार्ड जे आहा पळय घेवपाक जाय. म्हणजे तांकां वेगळे आपले आनी आय कार्ड दाखय हें बीन ना. स्टुडंट म्हटलो तुवें फॉर्म भरलो काय ताका 50% लागू जालें. तिसरी गजाल कदंबात सिनियर सिटीजनांक आमी 50% दिता. तांच्यांनी कार्ड घेवपाचें आनी आपले 50% आपले वेगळे कार्ड हाडपाची गरज ना. एकदा कार्ड घेतलो आपूण सिनियर सिटीजन कार्ड म्हणून ताजें रजिस्टर्ड जातलें. ताका ऑलवेज ज्या जाग्यार वता त्या जाग्यार ताजे पयशे डिडक्ट जातले. सिंधुदुर्गच्या कुडासे बोंबाडी वाठारांतल्या तिळारी कॅनलात कार पळून एके बायलेक मरण आयलें. चालकाचो गाडयेवेलो ताबो सुटिल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. कार कॅनलात पडिल्ल्यान गाडयेंत आशिल्ल्या पेडणेच्या शुभांगी परब ह्या बायलेक मरण आयलें.
शुभांगी हिचो चलो गाडी चलयतालो अशी माहिती मेळ्ळ्या. शुभांगी आनी तिचो चलो कोल्हापूरच्यान गोंयांत परत येतना बिरेस्तारा उसरा राती 1च्या सुमाराक हो अपघात घडलो. काल राती कुडासे भोमवाडी हांगासर एक भिरांकूळ अपघात जालो. रातच्या सादारण 1 सुमार हो भिरांकूळ अपघात जालो आनी ह्या अपघातान एक 4 व्हिलर आसली ती वचोन तिळारीच्या कालव्यान पडली आनी ह्या अपघातान एका महिलेक मरण येयलेलें आसा. शुभांगी परब ओझरी पेडण्यां रावपी ह्या महिलेक मरण येयला ह्या अपघातान. गजाल अशी घडली ती म्हटल्यार सचिन परब हो अग्निशामक दलान पेडण्यां अग्निशामक दलान काम करपी कर्मचारी याचे वडील जे आसा ह्या वडिलांची प्रकृती सारकी ना म्हणून तांकां कोल्हापूर हांगासर हॉस्पिटलान एडमीट केला. काल राती आपल्या आईक आनी भावाक घेवन सचिन परब कोल्हापूर गेल्ले तेच्या बापायची प्रकृती पळोवपाक. तेजी विचारपूस केली आनी परतना कुडासे हांगासर पावल्या उपरांत गाडये वयले नियंत्रण तांचें सुटलें आनी गाडी वचोन तिळारीच्या कालव्यान पडली. तिळारीच्या कालव्यान उदक आसल्या कारणान गाडी जी आसा ती तिळारीच्या कालव्यान शिरकोन उरली. पूण ह्या अपघातान सचिन परब यांची आई जी आसा शुभांगी परब हिका मरण येयलें. अपघात जालो त्या टायमार शुभांगी परब ही गंभीर जखमी जाल्ली. तिका थंयसरल्याच जवळच्या रुग्णालयान दाखल केलें पूण जेन्ना रुग्णालयान व्हेलें तेन्ना थंयसरल्या दोतोरांनी तिका मृत घोशीत केलें आनी तिका ह्या अपघातान मरण येयल्लें आसा. ह्या अपघातांतून सचिन परब आनी त्यांच्या भाव हांकां कांय जावंक ना पूण शुभांगी परब हिका ह्या अपघातान मरण येयलें. ही असली आताची अपडेट. आमी अश्यो अपडेटी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावत गोमंतक टीव्ही. केप्यां आवाड्या पंचायत वाठारांतलो रस्तो भुंयगत वीज केबल घालपाच्या कामाक लागून खणिल्लो. मात हें काम पुराय जावन लेगीत रस्त्याचें काम अर्दवट दवरलां. देखून अपघाताचें प्रमाण वाडपाक लागल्यात. तशेंच दुचाकी चलोवप्याक त्रास सोंसचो पडटा. ताका लागून थळाव्या पंचायतीन आमदारान आनी संबंदीत खात्यान रस्तो बेगोबेग दुरुस्त करून दिवचो अशी मागणी केल्या. आयज आमी हवेडे क्षेत्रांत आसा, हवेडे पंचायत एरियेक. हे दिसांनी एक आमकां काय सांगपाक लागले की आमी बी वत आसतना पळयता रोडाचे प्रॉब्लम. जे रोडाचे आमचे वर्स पयलीं काम चालू केल्लें दिसता म्हाका आतां. पूण पळोवपाक शकतात हांगा रोडाची जेन्ना सोडून करून दवरलें तेंचे परिस्थिती कितें जाली ती. हांगा झाडां केल्लो ना आनी अशेंच मुखार अशें वयता आसतना आमकां एक कडेन सायडीन कॉन्क्रीट घातलें मेळ्ळें. तेजेर काही दामोर घालपाचो पूण तो केन्ना घालपाक तुका अजून कांय हें ना. दुसरें गजाल आमचे हांगा पंचायती कडल्यान स्कुला कडेन वयता म्हणलें जाल्यार रोडाचें अशें पोजिशन आसा. काही भुरग्यांच्यो आमकां भुरग्या पेरंट्सांय बी येवन सांगपाक लागलीं की अशें आसा की रोड गाडी घेवली जाल्यार भुरग्यां सायकलीन घेवन वयता जाल्यार ती हेजे त्रास जाता हें जाता. सो ताका लागून ते सारको तेंचो तो अलायनमेंट ना पळय तो तसोच करून दवरला आनी सोलिंग फातर घालून तशेंच हे सोलिंग कित्याक लागून हें करता वायडनींग करता काय कितें काम चालू आसा? आमकां आयकूंक येयल्लें की वायडनींग करपाचें आनी कामूय चलतालें. इलेक्ट्रीक डिगिंगाचें जें कामूय चलतालें पयलीं सो ताकाय लागून तें चालू आसलेलें. सो डिगिंग काम जालें आतां. केबलिंग काम जालें कंप्लीट केल्लें. कितली तेंप जाला कंप्लीट? तें कंप्लीट केल्यार म्हाका दिसता 4-5 म्हयने तरी जातले. पूण सांगताले की रोखडे जातली म्हणून. आनी तशेंच आमी एक इंटरनल इन्फॉर्मेशन घेतलें गोदान PWD कडेन घेतलें की आमकां अशें सांगलें की कॉन्ट्रॅक्ट सगळे टेंडर बी जालें म्हणून आनी काम चालू जातलें. पावस येतकीर काम चालू जातलें. अशें म्हणलें की नोव्हेंबर म्हणल्यार तरी काम जातलें म्हणल्यार. म्हाका दिसता आतां हो डिसेंबर चलता, आतां क्रिसमस येतलो, रोडा वयल्यान रश आसतली. तरी आसतना आमचे रोडाचें सिच्युएशन आहा पळय तें खूब बॅड आसा. सो हेजेर ऑथॉरिटी प्लस सरकार प्लस आमचो प्रेझेंट MLA आसा तेजे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की तुवें बेगीन मातशें फॉलोअप करून हें काम करून घेवचें. मडगांव पालिके लागसार नातलां खातीर तयार केल्ल्या क्रिसमस ट्रीचो शॉर्ट सर्कीट जाल्ल्यान उजो लागपाची घडणूक घडली. उपरांत थळाव्यांनी बेगोबेग उजो पालोवपी दळाक कळीत केलें. उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार वचून उजो नियंत्रणांत हाडलो. सुदैवान जिवीत हानी टळ्ळी. 9:30 कॉल येयलें 9:32 क्रिसमस ट्री हांगा मायकलां म्युनिसिपालिटी ऑपोजीट हें जाला म्हणून उजो लागला म्हणून इमिजिएटली टर्न आउट केला आमी आनी पवन केल्यार उजो पेट्टालो आनी तो आमी उदक मारून तो क्लियर केला. पालयलो कसो उजो लागलो अशें जाता. कनेक्शन कितें तरी शॉर्ट जालें आसतलें आनी उजो पडटा कित्याक कपड्याचें न्ही तें ताका लागून. सुलेमान सिद्दीकी फरार प्रकरणात आता ते राती ड्युटेर आशिल्ले क्रायम ब्रांचीचे हवालदाराचे निलंबन.
हवालदार सर्वेश कानोळकाराचेर ड्युटेर आसतना निश्काळजीपणा केल्ल्याचो ठपको. मजगती फरार आशिल्ले सुलेमान सिद्दीकीचे व्हायरल व्हिडिओ प्रकरणात आपाचो गोंय मुखेली ॲडव्होकेट अमित पालेकाराक ओल्ड गोवा पुलिसांचो समन्स. मजगती निलंबित IRB कॉन्स्टेबल अमित नायकाक न्यायालयीन बंदखण फरमायल्या. 5 दीस जावन गेले जमीन हातासपाच्या प्रकरणात क्रायम ब्रांचीच्या कस्टडींतल्यान फरार आशिल्लो मुखेल आरोपी सुलेमान सिद्दीकी अजून पुलिसांच्या हाताक लागिल्लो ना. सुलेमान फरार जाल्ले रातीक ड्युटेर आशिल्लो हवालदार सर्वेश कानोळकाराचें निलंबन, ताचेर निश्काळजीपणाचो ठपको. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ड्युटेर आसतना खंय हवालदार कानोळकार न्हिदपाक घरा गेल्लो. मजगती फरार सुलेमानाचे व्हायरल व्हिडिओ प्रकरणात आपाचो गोंय मुखेली ॲडव्होकेट अमित पालेकाराक चौकशे खातीर ओल्ड गोवा पुलिसांचो समन्स. 19 डिसेंबराक सकाळी 11 वरांचेर पालेकाराक चौकशे खातीर आपयला. मजगती निलंबित IRB कॉन्स्टेबल अमित नायकाक म्हापसा JMFCन न्यायालयीन बंदखण फरमायल्या. चौकशे खातीर पुलिशेन काडिल्ले समन्साचेर ॲडव्होकेट अमित पालेकारान ट्विटरा वरवीं आपली प्रतिक्रिया दिल्या ती अशी: तपास अधिकाऱ्याक आपूण देशाभायर आशिल्ल्याची कल्पना दिवनूय जे पद्दतीन गोंय पुलीस सुलेमानाचो व्हायरल व्हिडिओ खंयच्यान मेळ्ळो हाचो सोद घेवपाची घाई करतात ते पळोवन म्हाका अजाप दिसता. म्हाका WhatsAppar PSI रेडकरा कडल्यान 19 डिसेंबराक हाजीर रावपाची नोटीस मेळ्ळ्या. हाचे वेल्यान म्हजे कडेन आनी कितें म्हायती आसा हाचो हुस्को पुलिसांक लागला हें कळटा. भाजप सरकाराचे दबावा खाला काम करपी DGP आनी SP हांचे परस भाजपाचे म्हणण्याऱ्यां कडेन हे प्रकरणाची चड म्हायती आसा अशें दिश्टी पडटा. CCTVत दिसून बसून SP क्रायम, DYSP सूरज हळणकर आनी आमदाराक अजून मेरेन कित्याक समन्स काडूंक ना? ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. सरकार सन्मानाक तत्वता मान्यताय दिवन मेकळो जाला, पूण थळावो आमदार प्रवीण आर्लेकाराचो सन्मानाक आशिल्लो विरोध अजूनय कायम आसा. आमदार प्रवीण आर्लेकार सांगता सन्मानाच्या विरोधात तो खंय अजूनय लोकां वांगडा आसा. सन्मानाचो विशय कोर्टानूय चर्चेक आयिल्लो. ह्या प्रकरणाची फुडली सुनावणी शुक्रारा दवरल्या. सर, सन्मानाक तुम्ही लोकां वांगडा रावता म्हटलेले, अजूनय लोकां वांगडा आसा. Arguments started today. It continued till afternoon, and the matter is fixed on now Friday for further arguments. That is what has happened. The petitioner has not completed his arguments. After the petitioner completes, we will start arguing our case. The director has stayed the resolution of the Gram Sabha, which was passed saying that no permission should be granted as far as this festival is concerned. The grounds which are taken by the director is that Gram Sabha does not have such a power, because the power given to the Gram Sabha is restricted. The rest of the power is with the Panchayat body. That is one ground. Second ground is, before passing such a resolution, a person against whom the resolution is passed is never issued any notice. So without hearing that person, how could the Gram Sabha pass such a bold and a sweeping resolution? These are grounds on which the director has passed an order. And the matter is, I think it was there today. I don't know what is the next date given in that case, or what has happened today before the director. I am not aware. याआधी केन्नाच इंटरनेट आणि वायफाय सुविधा उपलब्ध नाशिल्ल्या 150 सुवातांचेर मुफ्त इंटरनेट उपलब्ध करून दिवपाचे काम गोंय सरकारान केलां. डिजिटल क्रांतीक चालना दिवपा खातीर सुरू केल्ल्या महत्वाकांक्षी प्रकल्पाच्या माध्यमांतल्यान सरकारान फुकट इंटरनेट सेवा दिवपाचें थारायलां. गोंयांत डिजिटल कनेक्टिव्हिटीक चालना मेळची, तशेंच तंत्रीक उदरगती सयत पर्यटनाकूय उर्बा मेळची ह्या उद्देशान फुकट वायफाय, 4G BSNL टावर, लेट्स गोवा आणि वन मॅप गोवा GIS या 4 प्रकल्पांचे मंत्रालयात मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे हस्तुकी उक्तावण जाले. ह्या वेळार IT मंत्री रोहन खंवटे हाजीर आशिल्ले. डिजिटल इंडिया, डिजिटल गोवा या कॅम्पेनीचा सकयल ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदींची विजन डिजिटल इंडिया, डिजिटल गोवा कन्वर्ट करता आसतना सगळ्यात पयली टुरिजम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे आणि तेजे एंटायर IT एंड टुरिजम डिपार्टमेंट हाचे खूब खूब अभिनंदन करता. आयज आमी 4 गजाली लॉन्च केल्यो. एक, free public Wi-Fi. Second one is in One Map Goa GIS. Third is in 4G BSNL tower and Let's Goa. हे जर तुम्ही पळयशात जाल्यार आयचो दीस खरें म्हणजे स्वातंत्र्याच्या पूर्व संध्येक आमी खऱ्या अर्थान विरासत बी और विकास बी ह्या 2 पावलांचेर आमी फुडें वता. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या भाशेंत जर सांगपाचें जालें आनी खऱ्या अर्थान विरासत आमी जी फुडें व्हरपाक सोदता, फ्रीडम फायटर्सच्या 15 फॅमिलीजचो केल्लो फेलिसिटेशन आणि गोंयचो आर्ट आनी कल्चर तुमच्या मुखार दवरपा खातीर जी एडवान्समेंट आनी टॅक्नोलॉजीचो केल्लो विचार त्या कार्यक्रमाक आयच्यान खरोखरूच एक चालना मेळ्ळ्या. आज सकाळी आमी वन स्टेट वन कार होय बी कदंबा खातीर आमी लॉन्च केलो.
गोयच्या इतिहासात आयचो दीस व डिजिटल क्रांतीच्या नुसार हो खूप महत्वाचो दीस म्हणून जाणला गेलो वचो. आज खरोखरूच म्हाका खूप खोस भोगता. खऱ्या अर्थात आमी म्हणटा की डिजिटल क्रांतीच्या वतीन एक पावल आमी फुडें मारला म्हणपाक कांयच हरकत ना. की ज्या दृश्टीन आमी फ्री वायफाय हॉटस्पॉट विशेष करून भुरग्यां खातीर अनइंटरप्टेड वायफाय सर्विसीस दिवपा खातीर जेका ताची गरज आशिल्ली. गोंयांतल्या वेगवेगळ्या 75 आनी +75 म्हणजे 150 वाठारांनी ज्या जाग्यांनी ताका सर्विसीस सारक्यो मेळनाशिल्ल्यो खरोखरूच आज गोंयच्या ग्रामीण भागांतले तरणाटे ताका जी गरज आशिल्ली ती वायफाय कनेक्टिविटी मेळपाची आनी ती फ्री ऑफ कॉस्ट मेळपा खातीर भुरगे हे खरोखरूच खूश आसात. ज्या पद्दतीन तेंचे अवेलेबल जातली हे जेन्ना कळ्ळां तेन्नाय ह्यो सर्विसीस दिवपा खातीर खुबशा शिकपी तरणाट्यांनी ताच्या खातीर इंट्रस्टूय दाखयला. दुसरी गजाल वन मॅप गोवा GIS ज्याची गरज आशिल्ली. आमी म्हटलां की बरेचशे फावटी आपली प्रॉपर्टी आसतली किंवा थंय आशिल्ल्यो सर्विसीस कितें अवेलेबल आसा ह्यो जर खंयच्याय जाग्या वयल्यान जर पळयतले आसत जाल्यार ताच्या खातीर प्रत्येक फावटी आमकां त्या कन्सर्न डिपार्टमेंटाक विचारपाची गरज ना. आमी स्वता वचून वन मॅप गोवा GIS हाजे वयल्यान ते पळोवपाक शकता. एक टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव सुमिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. अच्छी जॉब के लिए इट्स अ वॉर आउट देयर, बट एट पारुल यूनिवर्सिटी रहो बेफिक्र, क्योंकि इनको बोलने की जरूरत ही नहीं, इनके प्लेसमेंट्स बोलते हैं. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. कारण आमचे गोंय पयलीं सारकें पयलीं पोर्तुगीजांनी वेवस्थीत गोंय दवरिल्लें, निवळ दवरिल्लें, कायदो बरो आशिल्लो, खून मारामारी नाशिल्ल्यो. पूण आतां भायर वचपाक भंय दिसता. जमनीक सगळें आमचे काबार जाता आनी त्या जमनीत शेतांनी शिमिटाची शेतां तयार जाता. पूण म्हाका दिसता आनी कांय वर्सांत गोंय सारकें घाण जातली गोंयची. म्हाज्या दुसऱ्या नंबरच्या भावाच्यानी सामकें हाल केले तांणी तो, आनी रक्ताचे डाग दोनूय वटांनी. प्रश्न पडलो कारण भाव न्ही रे म्हाजे पळय कावल मारयांनी हात उडयले. हात आतां पेन जर पांयना बरयतले जाल्यार तितल्यान हो भाव मरता, जीव वता ताचो. ताचो सांगता शारदा नको, शारदा नको, नांव सांगू नको म्हणपाक सुद्दां ताका ताकद नाशिल्ली. आई तुजी आठवण येते, दुःख नसरता वरुनी तुझ्यावर संकट कोसळते. आई तुझी आठवण येते, नकळत आला काळ कोठुनी, रचले कुबांड मोठे, फसवणूक परी करून आणले आम्हासी क्वार्तेला ते. बहुत मिळाला मार फुकटाचा मोंतेराच्या हस्ते, तुझी आठवण येते. गोंय मुक्त जावन 63 वर्सां जाली. 63 हो आंकडो जर पडतो गेलो जाल्यार 36 जाता, म्हणजे 36, फक्त 36 वरां भितून गोंय मुक्त केले गेले आमच्या ह्या भारतीय सैन्यानी. भारतीय लश्कर म्हणा, हवाई दळ, नौदळ यांच्या सहकार्यान ऑपरेशन विजय अंतर्गत ह्या पोर्तुगीजांक गोंयांतल्यान सडोकी पळो करून सोडले. पूण ताच्या आदींचो संघर्श तितलोच मोलादीक आसा. 450 वर्सां पोर्तुगीजांनी हांगासर गोंयांत राजवट केली. त्यांचो अत्याचार, त्यांचो जुलूम. मात्र भारतांत जेन्ना स्वतंत्राची चळवळ पेटली तेन्ना खंय तरी हाची धग आमकां गोंयकारांक लागली आनी ताच्या उपरांत गोंय मुक्ती करपाचो एक निश्चय आमच्या सुटके झुजाऱ्यांनी केलो. अशे असंख्य सुटके झुजारी आसात, रायट फ्रॉम
टी.बी. कुन्ना, त्रिस्तांव भागांचो कुन्ना आसूं, त्याच्या उपरांत राम मनोहर लोहिया सारके लोखणाचो आयलो पुरुष कोणाक खबर खंय साकून बाबा तुका याद आसा 18 जून 1946 सालांतली ही गजाल आणि गोंयकारांच्या मनात ही क्रांतिकारीची किट्ट पेटोवपी राम मनोहर लोहिया फक्त दादले न्हय तर हातूंत बायलांचो सुद्दां तितलोच योगदान आसा. आणि आयज हीच चळवळ तेंच्यांनी कशी लढयली, आयज आमचें गोंय खंय चल्लां हातूंत आमच्या सुटके झुजारी गोंयची जी बायलां, गोंयची सुटके झुजारी अस्तोरी आसा तांच्या कडल्यान आमी जाणून घेतलें आणि तांचें योगदान तुमच्या मुखार मांडटलें. तेन्नाच आमकां गोंयचे हे मोलादीक मुक्ती दिनाचें महत्व आमकां कळटलें. सांगता सता खरे खोरे आम्ही पोलिस म्हणविते खोटे, नाही म्हटले तर जखमानी शरीर सारे भरते. एकच आहे न्यायाधीश तो ईश्वर मुचा माते, तुझी आठवण होते. नमस्कार. आमच्या बरोबर आसात गोंयची सुटके झुजारी अस्तुरी शारदा सावयकर. भारत स्वतंत्र जाले उपरांत गोंय मुक्त जावपाक 14 वर्सां लागली, पण त्या आदींचो संघर्श कसो आशिल्लो, पोर्तुगीज राजवट आणि तांचो जुलूम अत्याचार आमी कशे गोंयकार सहन करताले हे प्रत्यक्ष अणभव आयज तांच्या सोबत घडिल्ले, तांच्या घराण्या सोबत घडिल्ले आणि हेर सुटके झुजारींच्या बरोबर घडिल्ले प्रसंग आयज आमकां आयकोपाक मेळटले तांच्याच कडल्यान. हो काळ आशिल्लो 1954 ते 55 साल. आझाद गोमंतक दल तेन्ना सक्रिय जालो आणि दादरा नगर हवेली वचून तांच्यांनी थंय आशिल्ल्या पोर्तुगीजांक धांवडोन घातले. ताच्या उपरांत गोंयचे जे पोर्तुगीज आशिल्ले ते सावधान जाले आणि त्या उपरांत गोंयचेर ते आनीक जुलूम अत्याचार करपाक लागले. त्या उपरांत गोंयच्यो बॉर्डरी बंद केल्यो आणि अशे कितलेशेच विशय पोर्तुगीजांनी त्या उपरांत आमचेर कशे अत्याचार करपाक सुरू केले ह्यो गजाली आयकल्यो म्हणटकीर आजुनूय आंगार कांटो उबो जाता. आणि हे पद जे तांणी म्हटले, आई तुजी आठवण येते, हे तांच्यांनी तुरुंगात बसून बरयल्ले सॉंग, कविता. आयज प्रत्येक अणभव आमी तांच्या कडल्यान आयकतले. तांचो पद्माकर सावयकर घराबो हो ह्या मुक्ती संग्रामात कसो पावलो. त्या वेळार खुबशे अनेक सुटके झुजारू आशिल्ले, जशे की विश्वनाथ लवंदे, दत्तात्रय देशपांडे, प्रभाकर सिनारी आसूये किंवा नारायण हरी नायक. त्या उपरांत आमच्या शेजारच्या राज्यांतले अशे कितलेशेच असंख्य सुटके झुजारी गोंयांत येयले, जितूंतल्यान आमकां गोंयकारांक ते प्रेरणा दिवपाक लागले. तातूंत लिमये आसूये, मधु लिमये आसूये, बापट, सेनापती बापट, नाग गोरे आणि त्याच बरोबर आणि मोहन रानडे जे आयले तांच्यांनी संपर्क साधलो ह्या पद्माकर सावयकर ह्या घराब्याकडे आणि त्याच्या उपरांत ते कशे ह्या संग्रामात वांटेकार जाले हे सगळे अणभव आयज आमकां आयकुपाक मेळटले तुमच्या कडल्यान. सगळ्यांत पयलीं तुमकां आमच्या गोमंतक गोंय मुक्ती दिनाच्या ह्या कार्यावळीत येवकार. तुमचो मोलादीक वेळ तुमी आयज आमकां दिलो आणि तुमचे हे तेन्नाचे साक्षात तुमी अणभवलेले प्रसंग आयज तुमी आमकां सांगतली आणि ह्या माध्यमांतल्यान आमच्या दर्शकां मेरेन ह्यो गजाली पावतले आणि परतून एकदां जे बलिदान आसा आमच्या स्वतंत्र सैनीक म्हणून हे सुटके झुजारी आसूं ते लोकांक कळटले. तुमचो हो घराबो ह्या मुक्ती संग्रामात कसो पावलो हांगाच्यान आमी सुरवात करूया. कितें जालें 47 भारत स्वतंत्र जालो आणि ताजे नंतर गोंय हे भारताचो एक ल्हानसो भाग तो पारतंत्र्य पोर्तुगीजांच्या ताब्यांत आशिल्लो. तो स्वतंत्र म्हणजे तरणाटे दिसता न्ही, बरेच तरणाटे गोंय आयले भारत स्वतंत्र जातकूच. एक 2-3 जाण आमगेर आयले, एक मोहन रानडे, एक साठे आणि एक चिंतामणी गोखले म्हणून. असे बरेच भुरगे आयिल्ले, पूण हे 3 जाण आमगेर आयले. ते जे आयिल्ले ते संघाचे कट्टर देशप्रेमी RSS संघाचे RSS हय. म्हणटकूच ते डगमगत आशिल्ले आनी त्रास दितालो लोक. जाल्यार रानडे रावलो. देवळां ताणें शाळा सुरू केली, भुरग्यांक व्यायाम सुरू केलो, आमगेर रावतालो तो. आनी ताजे जे मित्र मंडळ आशिल्ले ते 8-8 दिसांनी येताले. मोहन रानडे हांच्यांनी तुमकां चळवळीत वांटेकार जावपाक आनी फुडाकार दिवपाक, प्रेरणा दिवपाक सुरवात केली. हय. मग तेजे उपरांत
पोर्तुगीजांक केन्ना कळ्ळें की बाबा तुमी सुद्दां हातूंत ह्या चळवळीत वांटेकार जाला म्हणून? अशी बरीच 2-3 वर्सां आमकां तांणी शिकयलें. आणि शेनवारा दिसा तांचे मित्र आपयतालो तो एक एकट्या, कित्याक आमची मनां तयार करपाक. आणि ते तातूंत हे हातूंत ते जे सांगताले तातूंत तुमी पारतंत्र्यांत आसा, पारतंत्र्य आसले म्हणून तुमकां कसो त्रास जाता हे पळय, हाजे झाडां सकयल शिकचें पडटा, परत पोलीस आयले म्हणजे धांवचें पडटा, जीपी येताली तेन्ना सारक्यो. आणि भारत स्वतंत्र जाल्लो म्हणजे भारतान आतां उदरगत जावपाक लागला, ते लोक सामके सुखी आसा, अश्यो गजाली ते सांगपाक लागले. ह्यो गजाली सांगप आणि तुमी स्वतंत्र जातकूच त्या पद्दतीचें जातलें, जीवन तुमकां मेळटलें, जीवन तुमकां मेळटलें अशें म्हणून ते सांगतात. मागीर बंदक पोर्तुगीजांक लागली की तुमी ते तुमच्या कडेन रावता. हय, ही तांकां हे लागली. कोणी ही बंदक लागले उपरांत कोणाक धरले तुमच्या घराब्यांतल्या, तुमच्या कुटुंबातल्या? आमच्या कुटुंबातल्या पयली 2ऱ्या नंबरच्या भावा व्हेलो, कारण आमच्या कुटुंबाचेर ताचो दोळो आशिल्लोच. तुमच्या भावाचें नांव कितें आशिल्लें? गणपत सावयकर. ताका बापायन ना 2ऱ्या नंबरचो, ताका बापायन फोंड्या धाडलेलो आपल्या कामा खातीर. पयलीं बसी बिसी नाशिल्लो, तो चलत येतालो. बुतखाम म्हणून मदीं लागता, ते मळ आसा व्हडलें, त्या मळार बरोबर म्हणजे ताची जीप मंदिराची जीपी सारक्यो फोंड्या सावयवेरें येतालेच न्ही, ती जीपी ताका मोंतेर म्हणटा तो पोर्तुगीजाचो एक ऑफिसर, अधिकारी कसो. हय, मोठो ऑफिसर. तो सगळ्यांक धरून व्हरून मारतालो तोच. हय, ताचें नांव काजमो मोंतेर. हय, तर म्हाज्या भावा बरे मिशो बिशो आशिल्ले आनी बरो आंगान बरो आशिल्लो तो. त्या बरोबर देवाचे आनी थंय ताचे फुडें गाडी थांबयली आनी तो सांपडलो. हय, आनी तुजें नांव कितें रे? म्हाजें नांव गणपत पद्माकर सावयकर म्हूण सांगलें. पद्माकर सावयकराचो मरे तूं म्हटलें. ताका घेतलो, जिपी घातलो. आनी तेन्ना तो मोंतेर आशिल्लो, तो खंयच्या भाशेन तेणी संवाद साधलो त्या वेळार? अरे ताका कोंकणी येताली, हिंदी येताली, मराठी येताली, इंग्लीश येताली, पोर्तुगीज येताली आणि गुजराती येताली, सगळे भाशा येताले ताका. हुशार, बरो, उंच, तगडो. कोंकणी विचारले ताणें? कोंकणी आवय ताची कोंकणी आणि बापूय पोर्तुगीज. मिस्तीस म्हणटा ताका. ओके, तसो म्हणजे सामकोच पाकलो न्ही. ना ना ना, मिस्तीस म्हणटा ताका. हय, ताका सगळे भाशा येत. हुशार. ताणें तुमच्या भावाक धरलो पयलीं? धरलो आणि ताका व्हेलो फोंड्या. डायरेक्ट पणजे हाडलो. पणजे हाडून ताका भितर घालो, पणजे पुलीस चौकीत. हय, पुलीस चौकीत. म्हणटकच ताज्या हातांत जो मनीस सापडटा तो जिवंत उरना आशिल्लो. मोंतेर रॉन व्हडलें घेतलें पोलिसांचे आनी सावयवेरें गेलो. रॉन म्हटल्यार सैन्य. रॉन म्हटल्यार सैन्य. रॉन हे पोर्तुगीज नांव. हय, सैन्य घेवन तो पोलीस घेवन तो गेलो थंय. 40 पोलीस आशिल्ले आणि ताणें त्या पोलिसांनी आमच्या घरा वेडो घातलो. तेन्ना हांव गेल्लें कुळागरांत. बापूय सद्दां कुळागरां वचून पानां पोली हाडटालो, केळी बुणये भाजी करपा हें. तो ना म्हणटकच हांव गेल्लें. ताणें येतकच आपूण सगळ्यां भायर हाडून बसयलीं. घरां आसा त्या भावजयां, भाव, आवय सगळ्यां. आनी आवय कितें आवय हांगा आशिल्ली. तूं म्हणल्यार शरत खंय? भावान व्हडलें सांगलें शरद म्हणून आमच्या घरा कोण ना. फूट उलयता काय म्हूण लागलो. शरदा ना, शरदा म्हणजे तुमच्या शारदा हें नांव ताणें शरद. हय, आयलें ताचे बरोबर. आयलें, बरो राजा कसो झोपाळ्यार बसलेलो आमच्या. सगळीं कोणी मरतकच बी बसना. मोंतेर मरतकच हाडून भायर बसयना, तशें सगळें हाडून बसयल्लीं भायर. आनी आपूण बसलेलो वाट पळयत. हांव आयलें, म्हाज्या हातांत कोयतो आशिल्लो. कुळागरां गेल्लें न्ही, तर पयलीं म्हळ्यार कोयतो काडून घे रे ताचे कडल्यान. पोलिसांक सांगपाक लागलो कोयतो काडून घ्या म्हणून. आनी ताणें घेतलो म्हाज्या हातांतलो कोयतो. आनी म्हाका कितें याद न्ही म्हणल्यार तो तुका पणजे वतकच दाखयता म्हणपाक लागलो. तुका घेवन गेलो? दाखय म्हणून सांगलें हांवें. हय, मागीर वतना तो म्हाका आनी म्हाज्या व्हडल्या भावाक घेवन गेलो. तुका अटक केली? तुका अटक केली? दोगांकूय. व्हडलो भाव, तुजो व्हडलो भाव आनी तुका घेवन? हय, विश्वनाथ सावयकर आनी हांव. म्हणजे तूं
तुमचो व्हडलो भाव आणि दुसऱ्या नंबराचो भाव. दुसऱ्या नंबराचो पयलीं 2 दीस 8-5-6 दीस आशिल्लो. तांकां वांगडाच कादयेन घातले पणजे हांगासर. वांगड ताका पयलीं व्हेलो. हय म्हणजे तुमी वांगडाच. हय आमी आमकां हांगाच ताका जेरालां घातलो. दोगांकूय जेराल म्हणजे जाणा मरे हे पोर्तुगीज शब्द. जेराल म्हणजे व्हडली कूड आसता तातूंत व्हरून व्हरून जशे दोणा आमल्यो घालिना तशें व्हरून व्हरून थंय घालपाचें. जागा आसूं सामकें थंय तांकां घाले आनी म्हाका ताणें आपल्या ऑफिसा भायर उबें दवरलें. पांयां बेडयो घातल्यो, हातां बेडयो घातल्यो. आनी तुजी वर्सां तेन्ना कितली आशिल्ली? हांव तुका सांगता हांव 15-16 वर्सां. हय त्याच दरम्यान तुका ते हय इतले ल्हान आसतना तुमकां ती घेवन गेली. हय हय हय. तुमकां हात लायलो तेंच्यांनी? तुमचेर हात उखल्लो? म्हाजेर हात उखल्लो कितें म्हाजे पळय कावल मारयांनी हात उडयले. चापतांनी हे पळय म्हाका पळयता तुमी हांव चलता तें. हय ते आतां पयलीं पासून न्ही जाणटेपणान ते माराचो हे इफेक्ट येता न्ही ते आतां जाणवपाक लागले आनी हात आतां पेन धरपा येना बरयतलें जाल्यार. एक तांचो ठोकळो आशिल्लो गोल व्हडलो ठोकळो जाड ताका लोखंडी पट्टी भोंवतणी आनी हात एक आशिल्लो हात धरपा एक हें आनी ते हातार मारताले. नांव सांग दुसरो हात फुडें कर आनी दुसरे दिसा हात सामके सुजताले अशें. तुका कांय अशें जेवपाक जायनाशिल्लें तें ताट धरून कुत्रो चाट्टा तशें चाटपाचें. अशें म्हाकाच न्ही प्रत्येक हाका ते मारता ते मनशां करताले. म्हाज्या दुसऱ्या नंबरच्या भावाचे आनी सामके हाल केले ताणें सामके हाल. आनी फोडटाले कशें ते तुमचे सारके तरुणाक एक टेबल आशिल्लें त्या टेबलार न्हिजयताले. एकटो तकली धरतालो, 2 जाण 2 पांय धरताले आनी तिसरो अशें जमीन पेटटा न्ही पेटणे आसता तुमी पळोवना तें लाकडाचे अशें पेटणे आसताले पयलीं जमीन पेटपाक. तशें हें आशिल्लें ताका धरपा आनी ताणें फाटीर मारतालो आनी ती फाट फुटा म्हणसर हें तुका कशें कळ्ळें काय म्हणटालो तो. जेन्ना हांव नांव सांगना जालें तेन्ना म्हाका तेन्ना भावा मारपा व्हेल्लो दुसऱ्या नंबरच्या भावा गणपत म्हणटा थंय पळयलें हांवें. पळयलें म्हणजे ताका उपडो घातिल्लो आनी रक्ताचे डाग दोनूय वटांनी सामकें सुकलेलें रक्त खूब आशिल्लें आनी ताजें रक्त भोवतेक ताजेंच तें आशिल्लें. तुका भाव जाय काय तूं नांव सांगता काय विचारलें म्हाका ताणें. प्रश्न पडलो कारण भाव न्ही रे आनी गुरुजीन सांगलां नांवां सांगपाचें ना म्हूण. ताका भायर आपयल्लो मंतरी कितें तरी कोणी तरी कितें सांगपा आपोवन व्हेलो. तितल्यान हो भाव मरता जीव वता ताजो जाल्यार सांगता शारदा नको नांव सांगू नको म्हणपा सुद्दां ताका ताकद नाशिल्ली. शारदा नको. मागीर हांवें समजलें थंय म्हाका मागीर हांवें सांगूं ना. मागीर परतें मेळ्ळें आनी थोडो वेळ बिश्टायले सारकें केलें आनी वडयलें हाडून रुमान. 5 जाणां भितर आमी 3 भाव हांव आनी बापूय. तेन्ना तुवें आवयच्या यादीन तें पद बरयलें. कर्तृत्वान भाव आनी बापूयय भितर म्हणटकच ते माय आवयची कितें परिस्थिती जाली आसत ते तकले आयले म्हाजे तेन्ना सुचलें म्हाका. आनी आवयक हें करून दवरूं जाय न्ही भियो नाका तूं आमी बरीं आसा म्हणून ताच्या खातीर तें सुचलेलें ताका आईचेर गाणें सुचलें म्हाका. आनी आयज 63 वर्सां सुमार आतां जाली गोंय मुक्त जावन. तुमच्या ह्या इतल्या सुटके झुजाऱ्यांच्या अथक परिश्रमा उपरांत योगदाना उपरांत तुमी जी आहुती दिली काय सुटके झुजाऱ्यांनी ते तुमी प्रत्यक्षात ते अणभव सगळो पळयलो. तुरुंगात तुमी गेली तेज्या भायर कसो मुक्ती संग्राम जालो हो लढो तोय पळयलो. आयज गोंय जेन्ना स्वतंत्र जावन 63 वर्सां जाली कशें दिसता तुमकां आतां सद्या गोंयची स्थिती पळयत जाल्यार? आमकां जाय तशें जावना अजून. पूण आयज गोंय ज्या दिकेन चल्ला म्हणजे तुमी मुक्त करून दिलें गोंय पूण आयज गोंय त्या पद्दतीन राखलें वता काय ताचें अस्तित्व अस्मिताय
जितले जाय तितले समाधानी ना हांव. कारण आमचें गोंय पयलीं सारकें, पयलीं पोर्तुगीजांनी वेवस्थीत गोंय दवरिल्लें, निवळ दवरिल्लें, कायदो बरो आशिल्लो, खून मारामारी नाशिल्ल्यो आमी आयकुंकूच ना आमच्या हातून. पूण आतां भायर वचपाक भंय दिसता आनी लोक भायले भरल्या, जमनीक सगळे आमचे काबार जाता. लोक गोंय बरें, भारतांत व्हडलें गोंय म्हणून लोक येता हांगा. पूण म्हाका दिसता आनी कांय वर्सांत गोंय सारकें घाण जातली गोंयची. कारण आमची शेतान गेली, आमची जमनी गेली आमच्यो, आनी त्या जमनीत शेतांनी शिमिटाची शेतां तयार जाता, बिल्डिंगाच्यो बिल्डिंगो. जर आतां चलता ताका आळा घालिना आमचे गोंयचें नांव खराब जातलें सामकें. म्हणजे पळया तुमी, जेन्ना एक सुटके झुजारू जेन्ना तांचें योगदान आसा गोंय मुक्त करपा खातीर ह्या चळवळीत, तेन्ना आयज गोंयची जेन्ना ही अशी परिस्थिती जाता, कायदो सुवेवस्था हाता भायर वता, गोंयच्यो जमिनी काबार जावपाक लागला, गोंयच्या लोकांक खातीर नोकरी धंद्या खातीर लोकांक हांगासर खस्ते काडचे पडटा, आपली भूंय सोडून ताका साता समुद्र पयस वयचो पडटा, तेन्ना खरें ह्या सुटके झुजाऱ्यांक दुख्ख दिसता आसतलें आनी निश्चित दिसता आसतलें. हेचो आमी विचार करपाकूच जाय. म्हणून तेन्ना ती सांगता की अशें गोंय आमकां नाका आशिल्लें. तेन्ना त्या वेळार पोर्तुगीजाचो कायदार म्हणटात ती सुवेवस्था कायदो बरो आशिल्लो, फक्त आमकां गोंय मुक्त करूंक जाय आशिल्लें आमच्या भल्या खातीर. पूण आयज तशें जाल्लें दिश्टी पडना. ह्या खातीर ह्या गोंय मुक्ती दिनाच्या आमी गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान ही कार्यावळ घडोवन हाडली. त्या निमतान तुमकां परतून एकदां उलो मारता. गोमंतक टीव्ही अशेच वेगवेगळे प्रोग्राम तुमच्या मुखार हाडटा, तुमकां परतून जागृताय करून दिता. गोंयांत कितें घडटा, सध्या गोंय खंयच्या मार्गाचेर चल्ला, आमच्या सदांच बातम्यांनी तुमकां हें दाखयत आसता. जी आमची गोंयची अस्तुरी सुटके झुजारी शारदा सावयकर हांच्यांनी आमकां खूब तांचे मोलादीक वेळ दिवन तांचे जे प्रसंग सांगले, खरेंच परतून एकदां आमकां विचार करपाची गरज आसा. आमच्या बरोबर आसा गोंयची दुसरी सुटके झुजारी अस्तुरी सुभावती भोबे. हांचो अणभव त्या वेळाचो, तांकां गोंयांत शिक्षण मेळना जालें म्हणून तिका भायर देशांत वचचें पडलें. युरोप कंट्रीनी तेणी शिक्षण घेवन थंय काम केलें. एज अ न्यूट्रिशन आहार शास्त्राचो अभ्यास ताणें केलो आनी ताचो उपयोग जो आसा तो गोंयच्या सुटके झुजाऱ्यांक तांकां करपाक येस आयलें आनी ह्या मुक्ती संग्रामांत वांटो घेवपाक तांकां ताचो उपयोग जालो. सत्याग्रह जेन्ना जाल्लो 1955 सालांत, तेन्ना बॉर्डरीचेर म्हणजे बांदा दोडामार्ग हांगासर जे सत्याग्रही राविल्ले, कित्याक गोंयांत येवपाक वचपाक सगळे मार्ग बंद जाल्ले. एका सायडीन भारतांतल्यानूय मार्ग बंद केल्ले आनी पोर्तुगीज तर सावधान जाल्ल्या कारणात गोंयच्या लोकांकूय भायर वचपाक मार्ग नाशिल्लो. मागीर त्या लोकांक मारबडी करतना तांकां घावे, तांकां टाके घालप, मागीर तिणें जो अभ्यास केलो, तेणें जें काम केलें नर्सींग म्हणा, हॉस्पिटॅलिटी, हाचो सगळो उपयोग ताणें त्या सुटके झुजारीं खातीर केलो. आनी तिणें सुद्दां ह्या मुक्ती संग्रामांत गोंय मुक्त करपा खातीर एक मोलादीक वांटो घेतलो. आयज तिजे विचार आमी तुमच्या मेरेन पावोवपाचो ल्हानसो यत्न करुया. अल्वारेस यांच्या बरोबर मी नॅशनल काँग्रेसमध्ये सामील झाले व माझे हॉस्पिटलमध्ये मिळवलेले वेतन मी 1955च्या सत्याग्रहाच्या वेळी सत्याग्रहीसाठी खर्च करत होते. त्यावेळी मी दोडामार्ग बांधा येथे हजर राहून परिचारिकेच्या भूमिकेत काम केलं. त्यावेळी मी क्वालिफाईड नर्स होते. सिंधू देशपांडे आमच्या घरी गुप्तपणे काही काळ राहिल्या आणि माझ्या वडिलांनी तिला आश्रय दिल्याबद्दल माझ्या वडिलांना पोर्तुगीज शासनाने कोठडीत घातलं होतं. मला व माझ्या दोघी बहिणींनाही अटक झाली होती. मला गोव्यात यायला त्यावेळी परवानगी नव्हती. गोवा भारत संबंध तुटले होते व मला काही काळ इंग्लंड अमेरिकेत शिक्षणासाठी जायचं होतं. म्हणून माझ्या आईवडिलांना गोव्यात भेटण्यासाठी मी माझे नाव मथुरा प्रभू असे करून गुपचूप आईवडिलांस मी भेटून मुंबईत परतले.
पुढे 3-4 वर्ष अमेरिका, इंग्लंड व इतर युरोपीय देश पाहिले व तेथे वेगवेगळ्या इस्पितळात नोकरी केली आणि पुन्हा गोव्याच्या वेगवेगळ्या सरहद्दीवर गोवा मुक्ती लढ्यावेळी परिचारिकेची सेवा बजावली. रेड क्रॉसची ही मदत मिळाली. त्यावेळी मला खूप शास्त्रज्ञ ज्यांनी स्ट्रेप्टोमायसिनचा शोध लावला होता ते भेटले. डॉक्टर हनीमन यांच्याकडे मी काम केलं आहे. हनीमन हे होमिओपॅथीचे प्रमुख, तर त्यांच्याकडे सुद्धा मी थोडे दिवस काम केले आणि त्यांनीही मला खूप सपोर्ट केला. बरं, आता काय केलं आणि काय केलं नाही म्हणून विचारू नका. जे काय होईल माझ्याने, कारण ती माझं कर्तव्य बजावत राहील मी कंटिन्युअसली. असं मला चैन पडत नव्हतं त्यावेळेला की काहीतरी करणं. ऑलवेज उर्मी यायची, आय हॅव टू डू समथिंग. मुलाबाळांना जरा सुरक्षितता कशी मिळेल ह्याची मला सतत चिंता लागून राहत होती आणि अशाने मी माझं हे जीवन व्यतीत केलेलं आहे. आणि परिचारिकाची सेवा बजावली. रेड क्रॉसची चांगली मला मदत मिळाली. जागतिक इंटरनॅशनल रेड क्रॉस, कारण मी गोव्याच्या एका ब्रँचला डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्व्हिसेसच्या रेड क्रॉसमध्ये काम केलं होतं. हे बँडेजेस कशी करायची, काय करायची ते ह्यांच्या डेपे कॉलेजमध्ये जाऊन त्या मुलांना शिकवायची. पटकरून जर कोणी हे केला बॉम्ब, आता युद्धाची सेकंड वर्ल्ड वॉरची मला वाटतं त्यावेळी हे होतं, तर कसं करायचं काय त्यांच्याकडून करवून घ्यायची. असं टेपे कॉलेजमध्ये मी प्राथमिक एड, फर्स्ट एडची त्यांना शिक्षण दिलं. पटकरून बॉम्ब पडला, कुणाला इजा झाली, काय करायची, काय नाही केलं म्हणून मला विचारा. बस आता मला काही आठवत नाही सगळ्या गोष्टी. बट वॉट एव्हर आय कुड डू फॉर अदर्स विथ लव, एवढं माझ्याने होईल तेवढं. आणि अजूनही मला करावंसं वाटतं खूप, पण तेवढी हे मिळत नाही मला. हे तुम्ही आतापर्यंत जे कितें आमकां इतलो मोलादीक वांटो घेतलो ह्या मुक्ती संग्रामात, तोच खूब मोलादीक आसा. आयज तेकाच लागून गोंय मुक्ततेचो हो श्वास घेवपाक पावलें. आमकां आयज सुभाताई भोबे हांच्यांनी ज्या पद्दतीन सांगलें की कशा तरेन तेंच्यांनी ह्या मुक्ती संग्रामात वांटो घेतलो. जेन्ना सत्याग्रह चालू आसतना आपल्या नर्सींग ह्या तेंच्या शिक्षणाचो तेंच्यांनी ह्या सेवेक कसो फायदो करून तांकां फर्स्ट एडीचो सगळो हो आपल्या नर्सिंगेंतल्यान तांकां उपयोग करून दिलो. आनी ह्या मुक्ती संग्रामात तिणें वांटो घेवन एक मोलादीक तांची भुमिका तेंच्यांनी बजायली. अशी आमची गोमंतकाची एक स्वतंत्र सुटके झुजारी आसतली आमकां मोलादीक तांचें योगदान दिवन आयज आमकां गोंय मुक्त करपाक तांचो मोलादीक वांटो तांच्यांनी घेतलो. गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान गोमंतक न्यूजपेपर आसूं, गोमंतक टीव्ही आसूं, प्रत्येक गोंयांत घडिल्ल्यो घडामोडी आनी आतां सुद्दां कितें कितें चलता गोंयांत ताजेर प्रत्येक गजालीचेर उजवड घालपा खातीर आनी अश्योच कार्यावळींतल्यान हे तुमकां परतून जागृताय करून दिवपा खातीर आमी सातत्यान यत्न करीत आसता. ताका लागून अश्योच आमच्यो बातम्यो आनी गोमंतकाच्यो कार्यावळी पळयत रावात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आई तुझी आठवण येते, दुःख न सरता वरुनी तुझ्यावर संकट कोसळते.
आई तुझी आठवण येते, नकळत आला काळ कोठुनी, रचले कुबाण मोठे, फसवणूक परी करून आणले, आम्हासी क्वार्तेला ते, बहुत मिळाला मार फुकटाचा, मोंतेराच्या हस्ते, तुझी आठवण येते. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आयच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयात आयच्यो हेडलायन्स. फाटल्या 50 वर्सांत जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सांत करून दाखयली. मोदींच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक कामां करप जालें शक्य, सांगता मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत. दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजने खाला विधवा बायलांक मेळपी अर्थीक मजतीत सरकारान केली वाड. भुरग्यांची पिराय 21 वर्सां सकयल आशिल्ल्या विधवा बायलांक मेळटले 4,000 रुपया. अधिसुचोवणी जारी. सिंधुदुर्ग कुडासे भोमवाडी वाठारांत जाल्ल्या अपघातांत पेडणेच्या बायलेक मरण. चालकाचो गाडयेवेलो ताबो सुटिल्ल्यान तिळारी कॅनलांत कार पडून जाल्लो अपघात. भाजपा मुख्यमंत्र्याक काडून उडयना जाल्यार आझाद मैदानावेल्यान सुरवात करतलो मुक्तीचो दुसरो संग्राम. गोंय मुक्ती दिसा विजयान घेतलो सरकाराक घरा धाडपाचो संकल्प. मांडवीतल्या कॅसिनोक 2027 मेरेन मुजतवाड. 6 फेब्रुवारीच्यान विधानसभा अधिवेशन. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिली माहिती. कदंबा खातीर आनी म्हजी बस येवजणे खाला घेतिल्ल्या सगळ्या बशीं खातीर स्मार्ट ट्रांझिट कार्ड लॉन्च. विद्यार्थी ज्येष्ठ नागरिकांक खातीर 50% सूट सिस्टम कार्डा वरवीं उरतली चालूच. मुख्यमंत्र्याची माहिती. आता पळयात खबरो विस्तारान. फाटल्या 50 वर्सांत जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सांत आमी करून दाखयली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक लागूनच हें शक्य जालें, अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. गोंय मुक्ती दिसाच्या कार्यावळी निमतान मुख्यमंत्री उलयताले. सांग्यार कुणबी हस्तकला विलेजचे काम सुरू जाला. तशेंच DSS विडो पेन्शन येवजणेचे पयशे वाडयल्यात. विधवा बायलांक आतां 4,000 रुपया पेन्शन मेळटले. ह्यान आदी 2,500 रुपया मेळटाले. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी वाडोवपा खातीर BSNLचे 4G टॉवर्स घालपाक सुरवात केल्या. तशेंच कोडिंग, रोबोटिक स्कूल, स्किलिंग, रिस्किलिंग, एप्रेंटिसशीप, मुख्यमंत्री कुशळटाय येवजण, डिजिटल क्रांती आनी हेर विशयांचेरूय मुख्यमंत्र्यान उलोवप केलें. सांग्या हांगासर कुणबी क्राफ्ट विलेज स्थापन करून वट्ट 10 कोटी रुपयाचे काम आता सुरू जाल्लें आसा. डिजिटल साक्षरता आणि कार्यावळीक शिश्यवृत्ती आणि कुशळटाय उदरगतीक प्रकल्प सारकिल्ल्या उपक्रमाक लागून आमी 100% साक्षरता मेळोवपाच्या वाटेर आसा. शाळांनी कोडिंग आणि रोबोटिक शिकवण येवजणे खाला राज्यभरातल्या हजारांनी शालेय विद्यार्थ्यांक कोडिंग कुशळटाय दितात, जाका लागून तांचे संगणकीय विचार करपाची तांक, सृजनशीलता, अभिमानताय वाडटा. राज्यातल्या शाळांनी शिकोवपी शेकड्यांनी शिक्षकांक कुशळटाय दिवपाचे प्रशिक्षण दिला. ह्या येवजणे खालाचो आस्पाव केल्ल्या शाळांनी ITC लॅब अपग्रेड करपा खातीर 400 वयर शाळेत 15 कोटीच्या मोलाचे उपकरणाय आमी उपलब्ध करून दिल्ली आसा. राज्यातल्या दुर्गम भागांत सुद्धा नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी मेळपा खातीर BSNLच्या बरोबर 4G नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी टॉवर
आम्ही एस्टाब्लिश करपा खातीर आता परत एकदा नव्यान सुरवात केल्ली आसा. केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचे हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन खूप आभार व्यक्त करता. फाटल्या 60 वर्सां भितर जो ह्या 10 वर्सांक आमी विकास करपाक शकले व फक्त आनी फक्त ह्या डबल इंजिन सरकाराच्या काळात तुम्ही जर पळयता आसत जाल्यार गोंयांत दिसपी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट जावं तो रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलो, ब्रिज आसतलो, हॉस्पिटल आसतले, टुरिजम आसतलें, हे फाटल्या 50 वर्सांक जावंक नाशिल्लें. तेजो मोठो विकास आमी ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात करपाक शकले. वाटतं आमकां डबल इंजिन सरकारचो खूप मोठी मदत आमकां ह्या कार्यावळीत मेळ्ळी. म्हणून तर येदे व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या सगळ्या सेक्टरात आमकां मेळपाक शकलें. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत बिरेस्ताराक गोंय मुक्ती दीस व्हडा उमेदीन मनयलो. पुराय गोंयांत मुक्ती दिसाच्या निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी जाल्यो. तशेंच केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तनावडे हांच्या हजेरीत दिल्लीतय गोंय मुक्ती दीस मनयलो. पळयात गोंय मुक्ती दिसाची खिणां चित्रां. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. दयानंद सामाजिक सुरक्षा येवजणेखाला विधवा बायलांक मेळपी अर्थीक मजत सरकारान वाडयल्या. ज्या विधवा बायलांच्या भुरग्याची पिराय 21 वर्सां सकयल आसा तांकां आतां दर एका म्हयन्याक 4,000 रुपया मेळटले. समाज कल्याण खात्यान हे विशीं अधिसुचोवणी जारी केल्या. गोंय सरकारान राज्यांतल्या विधवा बायलां खातीर दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजना चालू केल्ली. ह्या सुरक्षे अंतर्गत विधवा बायलांक 1,500 रुपया प्रत्येक म्हयन्याक अर्थसहाय्य मेळपाचो. ह्या योजनेचो महत्वाचो मुद्दो म्हटल्यार ज्यो महिला ज्यांचे पती हांकां मरण येयल्लें आसा, जांकां आधार ना, आर्थीक आधार, त्यांच्या खातीर आर्थीक आधाराक लागून ही योजना जी आहा ती चालू केल्ली. आतां ह्या योजनेन कांय बदल केल्लेले आसा. ते बदल जावन आसा ते म्हटल्यार ज्या विधवा महिलांक 21 वर्सां पिराये सकयल भुरगीं आसा तांकां आता म्हयन्याक 4,000 रुपया आर्थीक सहाय्य मेळटलें. तशेंच
ज्यो महिला जांकां 21 वर्सां पिराय वयर भुरगीं आसा तशेंच ज्यो महिलांची वर्सां 60 वर्सां जावन आतां सिनियर सिटीजन जाल्या तांकां सुद्दां आतां म्हयन्याक 2,500 रुपया मेळटले. हेतून एक म्हत्वाचो मुद्दो असो आसा की ह्यो ज्यो महिला ज्यो आसा ह्यो महिला गृह आधार योजनेचो लाभ घेवं शकच्यो ना, कारण आतां पर्यंत गोंयान जवळपास लाखभर विधवा महिला ज्यो आहात त्यो दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजनेचो लाभ घेतात, ताका लागून तांकां गृह आधार योजनेचे लाभ घेवपाक मेळचे ना. ह्या हितून आनी एक बदल जो केल्लो आसा तो म्हटल्यार जी पयली लिमीट आसली इन्कम लिमीट ती वाडयलेली आसा. पयली ही लिमीट आसली ती 24,000 लिमीट आसली आनी ती आतां वाडोवन जवळपास 1.5 लाख लिमीट केल्लेली आसा इन्कम लिमीट. म्हणजे वार्षिक उत्पन्न तुमचें 1.5 लाखा सकयल आसपाक जाय तांकांच ह्या योजनेचो लाभ मेळोंक शकता. ही असली दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजनेची अपडेट. अश्योच अपडेटी आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावत गोमंतक टीव्ही. सगळ्यांनी आपल्यो जाती आनी धर्म राखचे, पूण ह्या भ्रष्ट सरकारा आड सगळ्यांनी एकठांय येवपाची वेळ आयिल्ली आसा, अशें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय सांगता. गोंय मुक्ती दिसा निमतान आयोजीत एका कार्यावळीत विजय उलयतालो. गोंयचे फुडले पिळगे खातीर ह्या सरकाराक घरा धाडपाची गरज आसा. भाजपा मुख्यमंत्र्याक काडून उडयना जाल्यार राजधानी पणजेंतल्या आझाद मैदाना वयल्यान मुक्तीचो दुसरो संग्राम आपूण सुरू करतलो, असो संकल्प विजयान बिरेस्तारा घेतलो. आयकात विजयान घेतिल्लो मुक्ती संकल्प. की गोंयांत गरजेचे म्हणटा ती एक क्रांती, एक राजकीय क्रांती आनी टोटल रेव्होल्युशन म्हणटा तें सक्सीड जावपा खातीर जयप्रकाश नारायणान कम्युनिस्ट आनी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाक एक केलें आनी तेन्नाच संपूर्ण क्रांती यशस्वी जाली. तशी क्रांती आमी गोंयांत करपाची गरज आहा. सगळ्यांनी आपापल्याचो धर्म राखचो, सगळ्यांनी आपापल्याची जात आपले समाज राखचे, तांणी जाय ते भशेन तांणी करचें. म्हणून हे करप्ट सरकाराक घडोवपाक तितल्याच एक मुद्द्या खातीर सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. हाजो आज संकल्प आज करपाची गरज आहा. आनी आज एक केलें जाल्यारूच आमकां खरें लिबरेशन म्हणटा तें मेळूंक शकता. हें बेगिनच्या बेगीन करूंक जाय. जो बीजेपीन आसा ताणें वयर सांगूंक जाय की बाबा आमकां चोर, डेकॉयट, डाकू म्हूण सांगला हेणें सांग, डाकू आमचेर राज्य करताले. हे चंबलचे डाकू न्ही, हे खंयचे डाकू ते सोलापूर. पूण हे डाकू आहा ताका, हे डाकुवांक आमी सोडूंक जाय, खुद घरा धाडूंक जाय. ते तांचे भितर बीजेपीनूय करूंक जाय न्ही, कित्याक बीजेपी कडेन मेजॉरिटी आहा. बीजेपीनूय थोडे लोक बरे आसतले, सगळेच लोक वायट आसूंक शकना. बीजेपी म्हळ्यार सगळे वायट अशें जावंक शकना. पूण सगळ्यांनी गोंयचे फुडले पिळगे खातीर हो सरकार घरांत हाडूंक जाय. ह्या मुखेलमंत्र्याक घरांत हाडूंक जाय. जाता तितले बेगीन मुखेलमंत्र्याक घरांत हाडूंक जाय. बीजेपी जर ताका काडना जाल्यार आझाद मैदानाचेर वचून लिबरेशनाचे परते स्ट्रगल सुरवात करपाक सगळ्या पक्षा बरोबर, सगळ्या जाती बरोबर, सगळ्यांक एक करून हे स्टार्ट आमी करतले. हे आमी आज रिजल्ट करूंक जाय, आज संकल्प करूंक जाय. आनी गोंयकाराच्या आदारान गोंयकारांक खरें पिक्चर तकलेन वचून गोंयकार फुडें येतले. मातशे स्लो आसत पूण फुडें येतले आनी येवन हे सरकाराक घरा धाडटले. एटलिस्ट मुखेलमंत्र्याक घरा धाडटले. हे हातून तरी आमकां देवान यश दिवचें. मांडवीतल्या कॅसिनोक मार्च 2027 मेरेन मुजतवाड दिल्या. गोंय विधानसभा अधिवेशनाक 6 फेब्रुवारीच्यान सुरवात जातली. बुधवारा जाल्ले मंत्रिमंडळ बसकेंत हे 2 म्हत्वाचे निर्णय जाले. मांडवीतल्या कॅसिनोक मार्च 2027 मेरेन मुजतवाड दिल्या अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत मुख्यमंत्री उलयताले. पयलीं कॅसिनोक 6 म्हयन्यांची मुजतवाड आसताली, पूण आतां सरसकट 2 वर्सांची मुजतवाड दिल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. तशेंच गोंय विधानसभेच्या शियाळ्या अधिवेशनाक 6 फेब्रुवारीच्यान सुरवात जातली. राज्यपालांच्या अभिभाशणान अधिवेशनाक सुरवात जातली. एक म्हणजे अप्रुवल ऑफ द फिलिंग ऑफ द 1 पोस्ट ऑफ आयुर्वेदिक फिजिशियन and 1 post of homeopathic physician in the central jail, Kolwa, under the inspector of the prison. General आमी अपॉइंट करपाचे डिसिजन्स घेतल्या. वेटरनरी मेडिसिन्स अप्रुवल परचेस करपा खातीर अर्जंट बेसिसचेर ताका दिल्लें आसा. नेक्स्ट इज एन कॅसिनो एक्सटेंशन मांडवी ओके टी 27 पर्यंत दिल्लें आसा. 27 पर्यंत एक्सटेंशन दिल्लें आसा. 27 6 म्हयन्याचें एक्सटेंशन दिता. सेम वे एक्सटेंशन वी हॅव गिवन टील द 27. So 2 years का? हय 27 December. लास्ट एक्सटेंशन दिस 27 ऑफ मार्च. December March 27.
March 20. not 2027. March extension. लास्ट एक्सटेन्शन हय लास्ट एक्सटेंशन. सो दिस विल बी द लास्ट आणि रेस्ट ऑल एक्सटेंशन आणि येते पयली जी दिल्ली पोस्ट फॅक्टो तितकीच सगळी डिसिजन्स आसात वेगवेगळे एक्सटेंशन दिल्ले. आयच्या कॅबिनेटात महत्वाचे दुसरे डिसिजन जे आसा ते 6 तारखेक आनी 6 तारखे दिसा असेंब्ली सेशन आसतलें. गव्हर्नर एड्रेस 6th of February. ओके नेक्स्ट 9th of January 16th फायनान्स कमिशन येता. सो दॅट 9th of January दिसा ऑल कॅबिनेट आणि कन्सल्टेशन विथ द कॅबिनेट कलिग्स, कन्सल्टेशन विथ द पंचायत, जिल्हा पंचायत, विथ ऑल पॉलिटिकल पार्टीज आणि येते 16th फायनान्स कमिशनाचे तांच्या बरोबर जे आसा ते डिस्कशन्स परत सजेशन्स ही तेंची घेतले. कंटिन्युअसली 2 days मिटींग इन्क्लुडिंग द फील्ड विजीट 8, 9 आणि 10 अशी 2 दीस. मंत्रिमंडळ बसकेतले हेर महत्वाचे निर्णय. कोलवाळ बंदखणीत आयुर्वेदिक आणि होमिओपॅथिक भरती. 6 फेब्रुवारीच्यान विधानसभा अधिवेशन. 9 जानेवारीक 16व्या वित्त आयोगाची बसका. पंचायत जिल्लो पंचायतींच्यो घेतले सुचोवण्यो. आयुष हॉस्पिटलांतल्या दोतोरांचो पगार वाडयतले. 25 ते 30 हजार पगार आशिल्ल्या दोतोरांक मेळटलो 50 ते 65 हजार पगार. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. कदंबा खातीर आनी म्हजी बस येवजणे खाला आशिल्ल्या सगळ्या बशीं खातीर स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड लॉन्च केलें. कार्ड फुकट दितले अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. पयलीं कार्ड करप्यांक 10% सूट आसतली. तशेंच विद्यार्थी आनी ज्येश्ठ नागरिकां खातीर 50% सूट सिस्टम कार्डा वरवीं चालूच उरतली. कार्डा वयले पयशे फुडल्या म्हयन्यांत कॅरी फॉरवर्ड जातले खंय. फॅमिली खातीरूय हें स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड बरें पडटलें अशेंय तांचें म्हणणें. उरिल्ल्या रुटा वयल्यो बशी म्हजी बस येवजणे खाला घेवपाचे यत्न सुरू आसात अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें. पहिले कार्ड जे फक्त स्मार्ट सिटी बसीस खातीर आशिल्ले ते कार्ड आज आमी पुराय गोंयांत कदंबा खातीर आनी कदंबाच्या बरोबर माझी बस सर्वीस हांच्या अंडर बसीस आसा हांच्या खातीर हें कार्ड आयच्यान लॉन्च करता. इतकें सोंपें आनी सुटसुटीत कार्ड दुसरें आसूंक शकना. एक्चुली कार्डाची किंमत 150 रुपया आशिल्ली बट आमी फ्री ऑफ कॉस्ट लोकांक दिता. लोकांनी डायरेक्टली कार्ड घेवपाचें आनी पयलें कार्ड घेता आसतना 150 रुपया जे भरता तेय बी तांकां तांच्या बसीच्या ट्रॅव्हलिंगान यूज करपा खातीर मेळटले. म्हणून मॅक्झिमम लोकांनी कार्ड घेतलें काय ताका खंयचे बसीर केन्ना चडटलो कितले पयशे पे करपाक खंयसरूच कसलीच कटकट उरची ना. म्हणजे काणकोणच्या मनशान जरी कार्ड घेतलें जाल्यार ताका काणकोण टू पणजे येवपा खातीरच न्ही, फाल्यां सकाळी तो पणजेच्यान म्हापसा सुद्दां जरी गेलो जाल्यार तेंच कार्ड यूज करून ताका तें कार्ड फुडल्या हेका यूज करपाक मेळटलें. हाजी सिस्टम आमच्या कार्ड डेव्हलप करता आसतना डेव्हलप केल्या. जो कार्ड घेवन बसीन ट्रॅव्हल करता ताका पयल्यान पयली 10% ऑफ मेळटलो. म्हणजे सरळ म्हणणें आसा 100 रुपया टिकेट आसा जाल्यार ताका 90 रुपयांक मेळटलें. इन फ्युचर आउट ऑफ ज्यो बसीस वता तातूंतय बी कार्ड आमी थोड्याच दिसाच्या भितर म्हणजे आउट ऑफ बसीस ज्यो वता गोंया भायर कदंबा वता तितूरय बी हें कार्ड आमी इंट्रोड्यूस करतले. सो डॅट विदीन शॉर्ट स्पॅन म्हणजे आमी फक्त पयले 15 दीस हांगासर सगळे ट्रायल आनी सक्सेसफूल जाल्या उपरांत आउट ऑफ गोवा बसीस जे वता तांच्या खातीर तर इट इज एन बीग बेनिफीट आसा. दुसरी गजाल स्टुडंट्सां खातीर जो 50% सिस्टम आसा ती 50% पास सिस्टम ह्या कार्डा वयल्यान चलतली. इनिशियली तांकां हें कार्ड घेवनूच 50%नूच तेंचें चलतलें. इन फ्युचर तांच्या खातीर कंपल्सरी तेंच्यांनी कार्ड जे आहा पळय घेवपाक जाय. म्हणजे तांकां वेगळें आपलें आनी आय कार्ड दाखय हें बीन ना. स्टुडंट म्हटलो तुवें फॉर्म भरलो काय ताका 50% लागू जालें. तिसरी गजाल कदंबात सिनियर सिटीजनांक आमी 50% दिता. तांच्यांनी कार्ड घेवपाचें आनी आपले 50% आपलें वेगळें कार्ड हाडपाची गरज ना. एकदा कार्ड घेतलो आपूण सिनियर सिटीजन कार्ड म्हणून तेजें रजिस्टर्ड जातलें. ताका ऑलवेज ज्या जाग्यार वता त्या जाग्यार तेजे पयशे डिडक्ट जातले. सिंधुदुर्गच्या कुडासे बोंबाडी वाठारांतल्या तिळारी कॅनलात कार पळून एके बायलेक मरण आयलें. चालकाचो गाडयेवेलो ताबो सुटिल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. कार कॅनलात पडिल्ल्यान गाडयेंत आशिल्ल्या पेडणेच्या शुभांगी परब ह्या बायलेक मरण आयलें. शुभांगी हिचो चलो गाडी चलयतालो अशी म्हायती मेळ्ळ्या. शुभांगी आनी तिचो चलो कोल्हापूरच्यान गोंयांत परत येतना बिरेस्तारा उसरा रातीं 1च्या सुमाराक हो अपघात घडलो. काल राती कुडासे भोमवाडी हांगासर एक भिरांकूळ अपघात जालो. रातच्या सादारण 1 सुमार हो भिरांकूळ अपघात जालो आनी ह्या अपघातान एक 4 व्हिलर आसली ती वचोन तिळारीच्या कालव्यान पडली आनी ह्या अपघातान एका महिलेक मरण येयलेलें आसा. शुभांगी परब ओझरी पेडण्या रावपी ह्या महिलेक मरण येयला ह्या अपघातान. गजाल अशी घडली ती म्हटल्यार सचिन परब हो अग्निशामक दलान पेडण्या अग्निशामक दलान काम करपी कर्मचारी. ह्याचे वडील जे आसा ह्या वडिलांची प्रकृती सारकी ना.
म्हणून तांकां कोल्हापूर हांगासर हॉस्पिटलांत ॲडमीट केला. काल राती आपल्या आईक आणि भावाक घेवन सचिन परब कोल्हापूर गेल्ले त्याच्या बापायची प्रकृती पळोवपाक, तेजी विचारपूस केली आणि परतना कुडासे हांगासर पावल्या उपरांत गाडये वयले नियंत्रण तांचें सुटलें आणि गाडी वचोन तिळारीच्या कालव्यान पडली. तिळारीच्या कालव्यान उदक असल्या कारणान गाडी जी आसा ती तिळारीच्या कालव्यान शिरकोन उरली. पूण ह्या अपघातान सचिन परब यांची आई जी आसा शुभांगी परब हिका मरण येयलें. अपघात जालो त्या टायमार शुभांगी परब ही गंभीर जखमी जाल्ली. तिका थंयसरल्याच जवळच्या रुग्णालयान दाखल केलें, पूण जेन्ना रुग्णालयान व्हेलें तेन्ना थंयसरल्या दोतोरांनी तिका मृत घोशीत केलें आणि तिका ह्या अपघातान मरण येयल्लें आसा. ह्या अपघातांतून सचिन परब आनी त्यांच्या भाव हांकां काय जावंक ना, पूण शुभांगी परब हिका ह्या अपघातान मरण येयलें. ही असली आताची अपडेट. आम्ही अशो अपडेटी तुमच्या मुखार घेऊन येत रावतले. पळयत रावत गोमंतक टीव्ही. केप्या आवाळ्या पंचायत वाठारांतलो रस्तो भुंयगत वीज केबल घालपाच्या कामाक लागून खणिल्लो. मात हे काम पुराय जावन लेगीत रस्त्याचें काम अर्दवट दवरलां. देखून अपघाताचें प्रमाण वाडपाक लागल्यात. तशेंच दुचाकी चलोवप्याक त्रास सोंसचो पडटा. ताका लागून थळाव्या पंचायतीन आमदारान आनी संबंदीत खात्यान रस्तो बेगोबेग दुरुस्त करून दिवचो अशी मागणी केल्या. आयज आमी हवेडे क्षेत्रांत आसा, हवेडे पंचायत एरियेक. हे दिसांनी एक आमकां काय सांगपाक लागले की आमी बी वत आसतना पळयता रोडाचे प्रॉब्लम. जे रोडाचे आमचे वर्स पयलीं काम चालू केल्लें दिसता म्हाका आतां. पूण पळोवपाक शकतात हांगा रोडाची जेन्ना सोडून करून दवरलें तेंचे परिस्थिती कितें जाली ती. हांगा झाडां केल्लें ना आनी अशेंच मुखार अशें वयता आसतना आमकां एक कडेन सायडीन कॉन्क्रीट घातलें मेळ्ळें. तेजेर काही दामोर घालपाचो, पूण तो केन्ना घालपाक तुका अजून कांय हें ना. दुसरें गजाल आमचे हांगा पंचायती कडल्यान स्कुला कडेन वयता म्हणलें जाल्यार रोडाचें अशें पोजिशन आसा. काही भुरग्यांच्यो आमकां भुरग्या पेरंट्सांय बी येवन सांगपाक लागलीं की अशें अशें आसा की रोड गाडी घेवली जाल्यार भुरग्यां सायकलीन घेवन वयता जाल्यार ती हेजे त्रास जाता, हें जाता. सो ताका लागून ते सारको तेंचो तो अलायनमेंट ना पळय तो तसोच करून दवरला आनी सोलिंग फातर घालून तशेंच हे सोलिंग कित्याक लागून हें करता, वायडनींग करता काय कितें काम चालू आसा? आमकां आयकूं येयल्लें की वायडनींग करपाचें आनी कामूय चलतालें, इलेक्ट्रीक डिगिंगाचें जें कामूय चलतालें पयलीं. सो ताकाय लागून तें चालू आसलेलें. सो डिगिंग काम जालें आतां, केबलिंग काम जालें, कंप्लीट केल्लें. कितले तेंप जाला कंप्लीट? तें कंप्लीट केलें म्हाका दिसता 4-5 म्हयने तरी जातले. पूण सांगताले की रोखडे जातली म्हणून. आनी तशेंच आमी एक इंटरनल इन्फॉर्मेशन घेतलें गोदान PWD कडेन घेतलें की आमकां अशें सांगलें की कॉन्ट्रॅक्ट सगळे टेंडर बी जालें म्हणून आनी काम चालू जातलें. पावस येतकीर काम चालू जातलें. अशें म्हणलें की नोव्हेंबर म्हणल्यार तरी काम जातलें म्हणून. म्हाका दिसता आतां हो डिसेंबर चलता, आतां क्रिसमस येतलो, रोडा वयल्यान रश आसतली. तरी आसतना आमचे रोडाचें सिच्युएशन आहा पळय तें खूब बॅड आसा. सो हेजेर ऑथॉरिटी प्लस सरकार प्लस आमचो प्रेझेंट MLA आसा तेजे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की तुवें बेगीन मातशें फॉलोअप करून हें काम करून घेवचें. मडगांव पालिके लागसार नातलां खातीर तयार केल्या क्रिसमस ट्रीचो शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान उजो लागपाची घडणूक घडली. उपरांत थळाव्यांनी बेगोबेग उजो पालोवपी दळाक कळीत केलें. उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार वचून उजो नियंत्रणांत हाडलो. सुदैवान जिवीत हानी टळ्ळी. 9:30 कॉल येयलें 9:32 क्रिसमस ट्री हांगा मायकलां म्युनिसिपालिटी ऑपोजीट हें जाला म्हणून उजो लागला म्हणून इमिजिएटली टर्न आउट केलो आमी आनी पवन केल्यार उजो पेट्टालो आनी आमी उदक मारून तो क्लियर केला. पालयलो कसो उजो लागलो अशें जाता. कनेक्शन कितें तरी शॉर्ट जालें आसतलें आनी उजो पडटा कित्याक कपड्याचें न्ही तें ताका लागून. सुलेमान सिद्दीकी फरार प्रकरणात आता ते राती ड्युटेर आशिल्ले क्रायम ब्रांचीचे हवालदाराचे निलंबन. हवालदार सर्वेश कानोळकाराचेर ड्युटेर आसतना निश्काळजीपणा केल्ल्याचो ठपको. मजगती फरार आशिल्ले सुलेमान सिद्दीकीचे व्हायरल व्हिडिओ प्रकरणात आपाचो गोंय मुखेली ॲडव्होकेट अमित पालेकाराक ओल्ड गोवा पुलिसांचो समन्स. मजगती निलंबित IRB कॉन्स्टेबल अमित नायकाक न्यायालयीन बंदखण फरमायल्या. 5 दीस जावन गेले जमीन हातासपाच्या प्रकरणात क्रायम ब्रांचीच्या कस्टडींतल्यान फरार आशिल्लो मुखेल आरोपी सुलेमान सिद्दीकी अजून पुलिसांच्या हाताक लागिल्लो ना. सुलेमान फरार जाल्ले रातीक ड्युटेर आशिल्लो हवालदार सर्वेश कानोळकाराचें निलंबन. ताचेर निश्काळजीपणाचो ठपको. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ड्युटेर आसतना खंय हवालदार कानोळकार न्हिदपाक घरा गेल्लो. मजगती फरार सुलेमानाचे व्हायरल व्हिडिओ प्रकरणात आपाचो गोंय मुखेली ॲडव्होकेट अमित पालेकाराक चौकशे खातीर ओल्ड गोवा पुलिसांचो समन्स. 19 डिसेंबराक सकाळीं 11 वरांचेर पालेकाराक चौकशे खातीर आपयला.
मजगती निलंबित आयआरबी कॉन्स्टेबल अमित नायकाक म्हापसा JMFC न्यायालयान बंदखण फरमायल्या. चौकशे खातीर पुलिशेन काडिल्ले समन्साचेर ॲडव्होकेट अमित पालेकारान ट्विटरा वरवीं आपली प्रतिक्रिया दिल्या ती अशी: तपास अधिकाऱ्याक आपूण देशा भायर आशिल्ल्याची कल्पना दिवनूय जे पद्दतीन गोंय पुलीस सुलेमानाचो व्हायरल व्हिडिओ खंयच्यान मेळ्ळो हाचो सोद घेवपाची घाई करतात ते पळोवन म्हाका अजाप दिसता. म्हाका WhatsAppar PSI रेडकरा कडल्यान 19 डिसेंबराक हाजीर रावपाची नोटीस मेळ्ळ्या. हाचे वेल्यान म्हजे कडेन आनीक कितें म्हायती आसा हाचो हुस्को पुलिसांक लागला हें कळटा. भाजप सरकाराचे दबावा खाला काम करपी DGP आनी SP हांचे परस भाजपाचे म्हणण्याऱ्यां कडेन हे प्रकरणाची चड म्हायती आसा अशें दिश्टी पडटा. CCTVत दिसून पसून SP क्रायम DYSP सूरज हळणकर आनी आमदाराक अजून मेरेन कित्याक समन्स काडूंक ना? ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. सरकार सन्मानाक तत्वता मान्यताय दिवन मेकळो जाला, पूण थळावो आमदार प्रवीण आर्लेकराचो सन्मानाक आशिल्लो विरोध अजूनय कायम आसा. आमदार प्रवीण आर्लेकर सांगता सन्मानाच्या विरोधात तो खंय अजूनय लोकां वांगडा आसा. सन्मानाचो विशय कोर्टानूय चर्चेक आयिल्लो. ह्या प्रकरणाची फुडली सुनावणी शुक्रारा दवरल्या. सर सन्मानाक तुम्ही लोकां वांगडा रावता म्हटलेले, अजूनय लोकां वांगडा आसा. Arguments started today. It continued till afternoon, and the matter is fixed on now Friday for further arguments. That is what has happened. The petitioner has not completed his arguments. After the petitioner completes, we will start arguing our case. The director has stayed the resolution of the Gram Sabha, which was passed saying that no permission should be granted as far as this festival is concerned. The grounds which are taken by the director is that Gram Sabha does not have such a power, because the power given to the Gram Sabha is restricted. The rest of the power is with the Panchayat body. That is one ground. Second ground is, before passing such a resolution, a person against whom the resolution is passed is never issued any notice. So without hearing that person, how could the Gram Sabha pass such a bold and a sweeping resolution? These are grounds on which the director has passed an order. And the matter is, I think it was there today. I don't know what is the next date given in that case, or what has happened today before the director. I am not aware. याआधी केन्नाच इंटरनेट आणि वायफाय सुविधा उपलब्ध नाशिल्ल्या 150 सुवातांचेर मुफ्त इंटरनेट उपलब्ध करून दिवपाचे काम गोंय सरकारान केलां. डिजिटल क्रांतीक चालना दिवपा खातीर सुरू केल्ल्या महत्वाकांक्षी प्रकल्पाच्या माध्यमांतल्यान सरकारान फुकट इंटरनेट सेवा दिवपाचें थारायलां. गोंयांत डिजिटल कनेक्टिव्हिटीक चालना मेळची, तशेंच तंत्रीक उदरगती सयत पर्यटनाकूय उर्बा मेळची ह्या उद्देशान फुकट वायफाय, 4G BSNL टावर, लेट्स गोवा आणि वन मॅप गोवा GIS या 4 प्रकल्पांचे मंत्रालयात मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे हस्तुकी उक्तावण जाले. ह्या वेळार IT मंत्री रोहन खंवटे हाजीर आशिल्ले. डिजिटल इंडिया, डिजिटल गोवा या कॅम्पेनीचा स्पेल ऑनरेबल प्राईम मिनिस्टर नरेंद्र मोदींची विजन डिजिटल इंडिया, डिजिटल गोव्यात कन्वर्ट करता असताना सगळ्यात पहिली टुरिझम मिनिस्टर बाबा रोहन खंवटे आणि त्याच्या एंटायर IT अँड टुरिझम डिपार्टमेंट हांचे खूप खूप अभिनंदन करता. आज आम्ही 4 गजाली लॉन्च केल्यो. एक, फ्री पब्लिक वायफाय. सेकंड वन इज एन वन मॅप गोवा GIS. थर्ड इज एन 4G BSNL टॉवर आणि लेट्स गोवा. हे जर तुम्ही पळयशात जाल्यार आयचो दीस खरें म्हणजे स्वातंत्र्याच्या पूर्व संध्येक आमी खऱ्या अर्थान विरासत बी और विकास बी ह्या 2 पावलांचेर आमी फुडें वता. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या भाशेंत जर सांगपाचें जालें आनी खऱ्या अर्थान विरासत आमी जी फुडें व्हरपाक सोदता, फ्रिडम फायटर्सच्या 15 फॅमिलीजचो केन्ना फेलिसिटेशन आनी गोंयचो आर्ट आनी कल्चर तुमच्या मुखार दवरपा खातीर जी एडवान्समेंट आनी टॅक्नॉलॉजीचो केल्लो विचार या कार्यक्रमात आयच्या खरोखरूच एक चालना मेळ्ळ्या. आज सकाळी आम्ही वन स्टेट वन कार होय बी कदंबा खातीर आमी लॉन्च केलो. गोंयच्या इतिहासात आयचो दीस हो डिजिटल क्रांतीच्या नुसार हो खूप महत्वाचो दीस म्हणून जाणला गेलो वचो. आज खरोखरूच म्हाका खूप खोस भोगता. खऱ्या अर्थात आमी म्हणटा की डिजिटल क्रांतीच्या वतीन एक पावल आमी फुडें मारला म्हणपाक कांयच हरकत ना. ह्या दृश्टीन आमी फ्री वायफाय हॉटस्पॉट विशेष करून भुरग्यां खातीर अनइंटरप्टेड वायफाय सर्विसीस दिवपा खातीर जेका ताची गरज आशिल्ली. गोंयांतल्या वेगवेगळ्या 75 आनी प्लस 75 म्हणजे 150 वाठारांनी ज्या जाग्यांनी ताका सर्विसीस सारक्यो मेळनाशिल्ल्यो खरोखरूच आज गोंयच्या ग्रामीण भागांतले तरणाटे तांकां जी गरज आशिल्ली ती वायफाय कनेक्टिविटी मेळपाची आनी ती फ्री ऑफ कॉस्ट मेळपा खातीर भुरगे हे खरोखरूच खूश आसात. ज्या पद्दतीन त्यांचे अवेलेबल जातली हे जेन्ना कळना तेन्नाय ह्यो सर्विसीस दिवपा खातीर खुबशा
शिकपी तरणाट्यांनी ताच्या खातीर इंटरेस्टूय दाखयना. दुसरी गजाल वन मॅप गोवा GIS ज्याची गरज आशिल्ली. आमी म्हटलां की बरेचशे फावटी आपली प्रॉपर्टी आसतली किंवा थंय आशिल्ल्यो सर्विसीस कितें एवेलेबल आसा ह्यो जर खंयच्याय जाग्या वयल्यान जर पळयतले आसत जाल्यार ताच्या खातीर प्रत्येक फावटी आमकां त्या कन्सर्न डिपार्टमेंटाक विचारपाची गरज ना. आमी स्वता वचून वन मॅप गोवा GIS हाच्या वयल्यान ते पळोवपाक शकता. एक टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव सुमिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक TV. कारण आमचें गोंय पयलीं सारकें पयलीं पोर्तुगीजांनी वेवस्थीत गोंय दवरिल्लें, निवळ दवरिल्लें, कायदो बरो आशिल्लो, खून मारामारी नाशिल्ल्यो. पूण आतां भायर वचपाक भंय दिसता. जमनीक सगळें आमच्या काबार जाता आनी त्या जमनीत शेतांनी शिमिटाची शेतां तयार जाता. पूण म्हाका दिसता आनी कांय वर्सांत गोंय सारकें घाण जातली गोंयची. म्हाज्या दुसऱ्या नंबरच्या भावाचे आनी सामकें हाल केले ताणें तो. आनी रक्ताचे डाग दोनूय वटांनी प्रश्न पडलो. कारण भाव न्ही रे म्हाजे पळय कावल मारयांनी हात उडयले. हात आतां पेन धरपा येना बरयतले जाल्यार. तितल्यान हो भाव मरता, जीव वता ताचो. ताचो सांगता शारदा नको, शारदा नको, नांव सांगू नको म्हणपाक सुद्दां ताका ताकद नाशिल्ली. आई तुझी आठवण येते, दुःख नसरता वरुनी तुझ्यावर संकट कोसळते. आई तुझी आठवण येते, नकळता आला काळ कोठुनी, रचले कुबांड मोठे, फसवणूक परी करून आणले आम्हासी क्वार्तेला ते. बहुत मिळाला मार फुकटाचा मोंतेराच्या हस्ते, तुझी आठवण येते. गोंय मुक्त जावन 63 वर्सां जाली. 63 हो आंकडो जर पडतो गेलो जाल्यार 36 जाता. म्हणजे 36, फक्त 36 वरां भितून गोंय मुक्त केले गेले आमच्या ह्या भारतीय सैन्याने. भारतीय लश्कर म्हणा, हवाई दळ, नौदळ यांच्या सहकार्यान ऑपरेशन विजय अंतर्गत ह्या पोर्तुगीजांक गोंयांतल्यान सडोकी पळो करून सोडले. पूण ताच्या आदींचो संघर्श तितलोच मोलादीक आसा. 450 वर्सां पोर्तुगीजांनी हांगासर गोंयांत राजवट केली. त्यांचो अत्याचार, त्यांचो जुलूम. मात्र भारतांत जेन्ना स्वतंत्राची चळवळ पेटली तेन्ना खंय तरी हाची धग आमकां गोंयकारांक लागली आनी ताच्या उपरांत गोंय मुक्ती करपाचो एक निश्चय आमच्या सुटके झुजाऱ्यांनी केलो. अशे असंख्य सुटके झुजारी आसात. रायट फ्रॉम TB कुन्ना, त्रिस्तांव भागांचो कुन्ना आसूं, त्याच्या उपरांत राम मनोहर लोहिया सारके लोखणाचो आयलो पुरुष, कोणाक खबर खंय साकून. बाबा तुका याद आसा 18 जून 1946 सालांतली ही गजाल. आणि गोंयकारांच्या मनात ही क्रांतिकारीची किट्ट पेटोवपी राम मनोहर लोहिया फक्त दादले न्हय तर हातूंत बायलांचो सुद्दां तितलोच योगदान आसा. आणि आयज हीच चळवळ तेंच्यांनी कशी लढयली, आयज आमचें गोंय खंय चल्लां हातूंत आमच्या सुटके झुजारी, गोंयची जी बायलां, गोंयची सुटके झुजारी अस्तोरी आसा तांच्या कडल्यान आमी जाणून घेतलें आनी तांचें योगदान तुमच्या मुखार मांडटले. तेन्नाच आमकां गोंयचे हे मोलादीक
मुक्ती दिनाचे महत्व आमकां कळटलें. सांगता सता खरे खोरे आम्ही पोलिस म्हणविते खोटे नाही म्हटले तर जखमानी शरीर सारे भरते एकच आहे न्यायाधीश तो ईश्वर मुचा माते तुझी आठवण होते. नमस्कार. आमच्या बरोबर आसात गोंयची सुटके झुजारी अस्तुरी शारदा सावयकर. भारत स्वतंत्र जाले उपरांत गोंय मुक्त जावपाक 14 वर्सां लागली. पण त्या आदींचो संघर्श कसो आशिल्लो, पोर्तुगीज राजवट आनी तांचो जुलूम अत्याचार आमी कशे गोंयकार सहन करताले हे प्रत्यक्ष अणभव आयज तांच्या सोबत घडिल्ले, तांच्या घराण्या सोबत घडिल्ले आनी हेर सुटके झुजारींच्या बरोबर घडिल्ले प्रसंग आयज आमकां आयकोपाक मेळटले तांच्याच कडल्यान. हो काळ आशिल्लो 1954 ते 55 साल. आझाद गोमंतक दल तेन्ना सक्रिय जालो आनी दादरा नगर हवेली वचून तांच्यांनी थंय आशिल्ल्या पोर्तुगीजांक धांवडोन घातले. ताच्या उपरांत गोंयचे जे पोर्तुगीज आशिल्ले ते सावधान जाले आनी त्या उपरांत गोंयचेर ते आनीक जुलूम अत्याचार करपाक लागले. त्या उपरांत गोंयच्यो बॉर्डरी बंद केल्यो आनी अशे कितलेशेच विशय पोर्तुगीजांनी त्या उपरांत आमचेर कशे अत्याचार करपाक सुरू केले ह्यो गजाली आयकल्यो म्हणटकीर आजुनूय आंगार कांटो उबो जाता. आनी हे पद जे तांणी म्हटले आई तुजी आठवण येते हे तांच्यांनी तुरुंगात बसून बरयल्ले सॉंग कविता आयज प्रत्येक अणभव आमी तांच्या कडल्यान आयकतले. तांचो पद्माकर सावयकर घराबो हो ह्या मुक्ती संग्रामात कसो पावलो. त्या वेळार खुबशे अनेक सुटके झुजारू आशिल्ले जशे की विश्वनाथ लवंदे, दत्तात्रय देशपांडे, प्रभाकर सिनारी आसूये किंवा नारायण हरी नायक. त्या उपरांत आमच्या शेजारच्या राज्यांतले अशे कितलेशेच असंख्य सुटके झुजारी गोंयांत येयले जितूंतल्यान आमकां गोंयकारांक ते प्रेरणा दिवपाक लागले. तातूंत लिमये आसूये, मधु लिमये आसूये, बापट सेनापती बापट, नाग गोरे आनी त्याच बरोबर आनी मोहन रानडे जे आयले तांच्यांनी संपर्क साधलो ह्या पद्माकर सावयकर ह्या घराब्या कडेन आनी त्याच्या उपरांत ते कशे ह्या संग्रामात वांटेकार जाले हे सगळे अणभव आयज आमकां आयकुपाक मेळटले तुमच्या कडल्यान. सगळ्यांत पयलीं तुमकां आमच्या गोमंतक गोंय मुक्ती दिनाच्या ह्या कार्यावळीत येवकार. तुमचो मोलादीक वेळ तुमी आयज आमकां दिलो आनी तुमचे हे तेन्नाचे साक्षात तुमी अणभवलेले प्रसंग आयज तुमी आमकां सांगतली आनी ह्या माध्यमांतल्यान आमच्या दर्शकां मेरेन ह्यो गजाली पावतले आनी परतून एकदां जे बलिदान आसा आमच्या स्वतंत्र सैनीक म्हणून हे सुटके झुजारी आसूं ते लोकांक कळटले. तुमचो हो घराबो ह्या मुक्ती संग्रामात कसो पावलो हांगाच्यान आमी सुरवात करुया. कितें जालें 47 भारत स्वतंत्र जालो आनी ताजे नंतर गोंय हे भारताचो एक ल्हानसो भाग तो पारतंत्र्य पोर्तुगीजांच्या ताब्यांत आशिल्लो. तो स्वतंत्र म्हणजे तरणाटे दिसता न्ही बरेच तरणाटे गोंय आयले भारत स्वतंत्र जातकूच. एक 2-3 जाण आमगेर आयले. एक मोहन रानडे, एक साठे आनी एक चिंतामणी गोखले म्हणून अशे बरेच भुरगे आयिल्ले. पूण हे 3 जाण आमगेर आयले. ते जे आयिल्ले ते संघाचे कट्टर देशप्रेमी RSS संघाचे RSS हय म्हणटकूच ते डगमगत आशिल्ले आनी त्रास दितालो लोक. जाल्यारय रानडे रावलो. देवळां ताणें शाळा सुरू केली, भुरग्यांक व्यायाम सुरू केलो, आमगेर रावतालो तो. आनी ताजे जे मित्र मंडळ आशिल्ले ते 8-8 दिसांनी येताले. मोहन रानडे हांच्यांनी तुमकां चळवळीत वांटेकार जावपाक आनी फुडाकार दिवपाक प्रेरणा दिवपाक सुरवात केली. मग तेजे उपरांत पोर्तुगीजांक केन्ना कळ्ळें की बाबा तुमी सुद्दां हातूंत ह्या चळवळीत वांटेकार जाला. अशी बरीच 2-3 वर्सां आमकां तांणी शिकयलें. आनी शेनवारा दिसा तांचे मित्र आपयतालो तो एक एकट्या कित्याक आमची मनां तयार करपाक. आनी ते तातूंत हे हातूंत ते जे सांगताले तातूंत तुमी पारतंत्र्यांत आसा,
पारतंत्र्य असल्यामुळे तुमकां कसो त्रास जाता हे पळय हाजे झाडां सकयल शिकचें पडटा परत पोलीस आयले म्हणजे धांवचें पडटा जीपी येताली तेन्ना सारक्यो. आणि भारत स्वतंत्र जाल्लो म्हणजे भारतान आतां उदरगत जावपाक लागला ते लोक सामके सुखी आसा अश्यो गजाली ते सांगपाक लागले. ह्यो गजाली सांगप आणि तुमी स्वतंत्र जातकूच त्या पद्दतीचें जातलें जीवन तुमकां मेळटलें जीवन तुमकां मेळटलें अशें म्हणून ते आणि सांगता. हाची मागीर बंदक पुर्तुगीजांक लागली की तुमी ते तुमच्या कडेन रावता. हय ही तांकां हें लागली कोणी आणि मागीर ही बंदक लागले उपरांत कोणाक धरले तुमच्या घराब्यांतल्या तुमच्या कुटुंबातल्या? आमच्या कुटुंबातल्या पयलीं दुसऱ्या नंबरच्या भावा व्हेलो कारण आमच्या कुटुंबाचेर ताचो दोळो आशिल्लोच. तुमच्या भावाचें नांव कितें आशिल्लें? गणपत सावयकर. ताका व्हडलो भाव? बापायन ना दुसऱ्या नंबरचो. ताका बापायन फोंड्या धाडलेलो आपल्या कामा खातीर. पयलीं बसी बिसी नाशिल्लो तो चलत येतालो. बुतखाम म्हणून मदीं लागता ते मळ आसा व्हडलें त्या मळार बरोबर म्हणजे ताची जीप मंदिराची जीपी सारक्यो फोंड्या सावयवेरें येतालेच न्ही ती जीपी ताका मोंतेर म्हणटा तो पोर्तुगीजाचो एक ऑफिसर अधिकारी कसो. हय मोठो ऑफिसर तो सगळ्यांक धरून व्हरून मारतालो तोच. हय ताचें नांव काजमो मोंतेर. हय तर म्हाज्या भावा बरे मिशो बिशो आशिल्ले आनी बरो आंगान बरो आशिल्लो तो त्या बरोबर देवाचे आनी थंय ताचे फुडें गाडी थांबयली आनी तो सांपडलो. हय आनी तुजें नांव कितें रे? म्हाजें नांव गणपत पद्माकर सावयकर म्हूण सांगलें. पद्माकर सावयकराचो मरे तूं म्हटलें ताका घेतलो जिपी घातलो. आणि तेन्ना तो मोंतेर आशिल्लो तो खंयच्या भाशेन तेणी संवाद साधलो त्या वेळार? अरे ताका कोंकणी येताली, हिंदी येताली, मराठी येताली, इंग्लीश येताली, पोर्तुगीज येताली आणि गुजराती येताली. सगळे भाशा येताले ताका. हुशार बरो उंच तगडो. कोंकणी विचारले ताणें? कोंकणी आवय ताची कोंकणी आणि बापूय पोर्तुगीज. मिस्तीस म्हणटा ताका. ओके तसो तसो म्हणजे सामकोच पाकलो न्ही. ना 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 मिस्तीस म्हणटा ताका. हय ताका सगळे भाशा येता. हुशार. ताणें तुमच्या भावाक धरलो पयलीं? धरलो आणि ताका व्हेलो फोंड्या. डायरेक्ट पणजे हाडलो. पणजे हाडून ताका भितर घाला पणजे पुलीस चौकीत. हय पुलीस चौकीत. म्हणटकच ताज्या हातांत जो मनीस सापडटा तो जिवंत उरो नाशिल्लो. मोंतेर रॉन व्हडलें घेतलें पोलिसांचे आनी सावयवेरें गेलो. रॉन म्हटल्यार सैन्य. रॉन म्हटल्यार सैन्य. रॉन हे पोर्तुगीज ना. हय सैन्य घेवन तो पोलीस घेवन तो गेलो थंय. 40 पोलीस आशिल्ले आणि ताणें त्या पोलिसांनी आमच्या घरा वेडो घातलो. तेन्ना हांव गेल्लें कुळागरांत. बापूय सद्दां कुळागरां वचून पानां पोली हाडटालो केळी बुणये भाजी करपा हें तो ना म्हणटकच हांव गेल्लें. ताणें येतकच आपूण सगळ्यां भायर हाडून बसयलीं. घरां आसा त्या भावजयां भाव आवय सगळ्यांक आनी आवय कितें आवय हांगा आशिल्ली. तूं म्हणल्यार शरत खंय? भावान व्हडलें सांगलें शरद म्हणून आमच्या घरा कोण ना. फूट उलयता काय म्हूण लागलो. शरदा ना शरदा म्हणजे तुमच्या शारदा हें नांव तेणें शरद शरद हय. आयलें ताच्या बरोबर. आयलें बरो राजा कसो झोपाळ्यार बसलेलो आमच्या. सगळीं कोणी मरतकच बी बसना. मोंतेर मरतकच हाडून भायर बसयना तशें सगळें हाडून बसयल्लीं भायर आनी आपूण बसलोलो वाट पळयत. हांव आयलें म्हाज्या हातांत कोयतो आशिल्लो. कुळागरां गेल्लें न्ही तर पयलीं म्हळ्यार कोयतो काडून घे रे ताचे कडल्यान पोलिसांक सांगपाक लागलो. कोयतो काडून घ्या म्हूण आनी ताणें घेतलो म्हाज्या हातांतलो कोयतो आनी म्हाका कितें याद न्ही म्हणल्यार तो तुका पणजे वतकच दाखयता म्हणपाक लागलो. तुका घेवन गेलो? दाखय म्हणून सांगलें हांवें. हय मागीर वतना तो म्हाका आनी म्हाज्या व्हडल्या भावाक घेवन गेलो. तुका अटक केली? तुका अटक केली? दोगांकूय. व्हडलो भाव तुजो व्हडलो भाव आनी तुका घेवन? हय विश्वनाथ सावयकर आनी हांव. म्हणजे तूं तुमचो व्हडलो भाव आनी दुसऱ्या नंबराचो भाव? दुसऱ्या नंबराचो पयलीं 2 दीस 8-5-6 दीस आशिल्लो. तांकां वांगडाच कादयेन घातले पणजे हांगासर? वांगडा ताका पयलीं व्हेलो. हय म्हणजे तुमी वांगडाच? हय आमी हय आमकां हांगाच ताका जेरालां घातलो. दोगांकूय. जेराल म्हणजे जाणा मरे हे पोर्तुगीज शब्द. जेराल म्हणजे व्हडली कूड आसता तातूंत व्हरून जशे दोणा आमल्यो घालिना तशें व्हरून थंय घालपाचें. जागा आसूं
सामकें थंय तांकां घाले आनी म्हाका ताणें आपल्या ऑफिसा भायर उबें दवरलें. पांयां बेडयो घातल्यो, हातां बेडयो घातल्यो. आनी तुजी वर्सां तेन्ना कितली अशी? हांव तुका सांगता, हांव 15-16 वर्सां. हय हय, त्याच दरम्यान तुका ते हय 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 इतले ल्हान आसतना तुमकां ती घेवन गेली. हय हय हय. तुमकां हात लायलो तेंच्यांनी? आं तुमचेर हात उखल्लो? म्हाजेर हात उखल्लो कितें म्हाजे पळय कावल मारयांनी हात उडयले. चापकांनी हे पळय म्हाका पळयता तुमी हांव चलता तें. हय ते आतां पयलीं पासून न्ही जाणटेपणान ते माराचो हे इफेक्ट येता न्ही ते आतां जाणवपाक लागले आनी हात आतां पेन धरपा येना बरयतलें जाल्यार. एक तांचो ठोकळो आशिल्लो, गोल व्हडलो ठोकळो जाड, ताका लोखंडी पट्टी भोंवतणी आनी हात एक आशिल्लो, हात धरपा एक हें आनी ते हातार मारताले. नांव सांग, दुसरो हात फुडें कर. आनी दुसरे दिसा हात सामके सुजताले अशे. तुका कांय अशें जेवपाक सुद्दां येनाशिल्लें. तें ताट धरून कुत्रो चाट्टा तशें चाटपाचें. अशें म्हाकाच न्ही प्रत्येक हाका ते मारता ते मनशां करताले. म्हाज्या दुसऱ्या नंबरच्या भावाच्यानी सामके हाल केले ताणें, सामके हाल. आनी फोडटाले कशें ते तुमचे सारके तरुणाक एक टेबल आशिल्लें, त्या टेबलार न्हिजयताले, एकटो तकली धरतालो, दोग जाण 2 पांय धरताले आनी तिसरो अशें जमीन पेटटा न्ही, पेटणे आसता तुमी पळोवना तें लाकडाचे अशें पेटणे आसताले पयलीं जमीन पेटपाक. तशें हें आशिल्लें, ताका धरपा आनी ताणें फाटीर मारतालो आनी ती फाट फुटा म्हणसर. हें तुका कशें कळ्ळें काय म्हणटालो तो. जेन्ना हांव नांव सांगना जाल्यार तेन्ना म्हाका तेन्ना भावा मारपा व्हेल्लो, दुसऱ्या नंबरच्या भावा गणपत म्हणटा थंय पळयलें हांवें. पळयलें म्हणजे ताका उपडो घातिल्लो आनी रक्ताचे डाग दोनूय वटांनी सामके सुकलेलें रक्त खूब आशिल्लें आनी ताजें रक्त भोवतेक ताजेंच तें आशिल्लें. तुका भाव जाय काय तूं नांव सांगता काय चाललें म्हाका ताणें. प्रश्न पडलो कारण भाव न्ही रे आनी गुरुजीन सांगलां नांवां सांगपाचें ना म्हणून. ताका भायर आपयल्लो मंतरी कितें तरी कोणी तरी कितें सांगपा आपोवन व्हेलो. तितल्यान हो भाव मरता, जीव वता ताजो. ताजो सांगता शारदा नको, शारदा नको, नांव सांगू नको म्हणपा सुद्दां ताका ताकद नाशिल्ली. शारदा नको. मागीर हांवें समजलें थंय म्हाका, मागीर हांवें सांगूना. मागीर परतें व्हेलें म्हाका, परतें व्हेलें आनी थोडो वेळ बिश्टायले सारकें केलें आनी वडयलें हाडून रुमान. 5 जाणां भितर आमी, 3 भाव, हांव आनी बापूय. तेन्ना तुवें आवयच्या यादीन ते पद बरयलें. कर्तृत्वान भाव आनी बापूयय भितर म्हणटकच ते माय आवयची कितें परिस्थिती जाली आसत ते तकले आयले म्हाजे. तेन्ना सुचलें म्हाका आनी आवयक हें करून दवरूं जाय न्ही, भियो नाका तूं, आमी बरीं आसा म्हणून. ताच्या खातीर तें सुचलेलें ताका आईचेर गाणें सुचलें म्हाका. आनी बरें आयज 63 वर्सां सुमार आतां जाली गोंय मुक्त जावन. तुमच्या ह्या इतल्या सुटके झुजाऱ्यांच्या अथक परिश्रमा उपरांत, योगदाना उपरांत तुम्ही जी आहुती दिली काय सुटके झुजाऱ्यांनी, ते तुम्ही प्रत्यक्षात ते अनुभव सगळो पळयलो. तुरुंगात तुम्ही गेली, त्याच्या भायर कसो मुक्ती संग्राम जालो हो लढो तोही पळयलो. आयज गोंय जेन्ना स्वतंत्र जावन 63 वर्सां जाली, कशें दिसता तुमकां आतां सद्या गोंयची स्थिती पळयत जाल्यार? आमकां जाय तशें जावना अजून. पूण आयज गोंय ज्या दिकेन चल्ला, म्हणजे तुम्ही मुक्त करून दिले गोंय, पूण आयज गोंय त्या पद्दतीन राखले वता काय, ताचें अस्तित्व अस्मिताय? जितलें जाय तितलें समाधानी ना हांव. कारण आमचें गोंय पयलीं सारकें, पयलीं पोर्तुगीजांनी वेवस्थीत गोंय दवरिल्लें, निवळ दवरिल्लें, कायदो बरो आशिल्लो, खून मारामारी नाशिल्ल्यो आमी आयकुंकूच ना आमच्या हातूंत. पूण आतां भायर वचपाक भंय दिसता आनी लोक भायले भरल्या, जमनीक सगळें आमच्या काबार जाता. लोक गोंय बरें, भारतांत व्हडलें गोंय म्हणून लोक येता हांगा. पूण म्हाका दिसता आनी कांय वर्सांत
गोंय सारकें घाण जातली गोंयची. कारण आमची शेतान गेली, आमची जमनी गेली आमच्यो, आनी थंय त्या जमनीत शेतांनी शिमिटाची शेतां तयार जातात, बिल्डिंगाच्यो बिल्डिंगो. जर आतां चलता ताका आळा घालिना आमचे गोंयचें नांव खराब जातलें सामकें. म्हणजे पळयात तुमी, जेन्ना एक सुटके झुजारू जेन्ना तांचें योगदान आसा गोंय मुक्त करपा खातीर ह्या चळवळीत, तेन्ना आयज गोंयची जेन्ना ही अशी परिस्थिती जाता, कायदो सुवेवस्था हाता भायर वता, गोंयच्यो जमिनी काबार जावपाक लागला, गोंयच्या लोकांक खातीर नोकरी धंद्या खातीर लोकांक हांगासर खस्ते काडचे पडटा, आपली भूंय सोडून ताका साता समुद्र पयस वयचो पडटा, तेन्ना खरें ह्या सुटके झुजाऱ्यांक दुख्ख दिसता आसतलें आनी निश्चित दिसता आसतलें. हेचो आमी विचार करपाकूच जाय. म्हणून तेन्ना ती सांगता की अशें गोंय आमकां नाका आशिल्लें. तेन्ना त्या वेळार पोर्तुगीजाचो कायदार म्हणटात ती सुवेवस्था कायदो बरो आशिल्लो, फक्त आमकां गोंय मुक्त करूंक जाय आशिल्लें आमच्या भल्या खातीर. पूण आयज तशें जाल्लें दिश्टी पडना. ह्या खातीर ह्या गोंय मुक्ती दिनाच्या आमी गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान ही कार्यावळ घडोवन हाडली. त्या निमतान तुमकां परतून एकदां उलो मारता. गोमंतक टीव्ही अशेच वेगवेगळे प्रोग्राम तुमच्या मुखार हाडटा, तुमकां परतून जागृताय करून दिता. गोंयांत कितें घडटा, सध्या गोंय खंयच्या मार्गाचेर चल्ला, आमच्या सदांच बातम्यांनी तुमकां हें दाखयत आसता. जी आमची गोंयची अस्तुरी सुटके झुजारी शारदा सावयकर हांच्यांनी आमकां खूब तांचे मोलादीक वेळ दिवन तांचे जे प्रसंग सांगले, खरेंच परतून एकदां आमकां विचार करपाची गरज आसा. आमच्या बरोबर आसा गोंयची दुसरी सुटके झुजारी अस्तुरी सुभावती भोबे. हांचो अणभव त्या वेळाचो, तांकां गोंयांत शिक्षण मेळना जालें म्हणून तिका भायर देशांत वचचें पडलें. युरोप कंट्रीनी तेणी शिक्षण घेवन थंय काम केलें. एज अ न्यूट्रिशन आहार शास्त्राचो अभ्यास ताणें केलो आनी ताचो उपयोग जो आसा तो गोंयच्या सुटके झुजाऱ्यांक तांकां करपाक येस आयलें आनी ह्या मुक्ती संग्रामांत वांटो घेवपाक तांकां ताचो उपयोग जालो. सत्याग्रह जेन्ना जाल्लो 1955 सालांत, तेन्ना बॉर्डरीचेर म्हणजे बांदा दोडामार्ग हांगासर जे सत्याग्रही राविल्ले, कित्याक गोंयांत येवपाक वचपाक सगळे मार्ग बंद जाल्ले. एका सायडीन भारतांतल्यानूय मार्ग बंद केल्ले आनी पोर्तुगीज तर सावधान जाल्ल्या कारणात गोंयच्या लोकांकूय भायर वचपाक मार्ग नाशिल्लो. मागीर त्या लोकांक मारबडी करतना तांकां घावे, तांकां टाके घालप, मागीर तिणें जो अभ्यास केलो, तेणें जें काम केलें नर्सींग म्हणा, हॉस्पिटॅलिटी, हाचो सगळो उपयोग ताणें त्या सुटके झुजारीं खातीर केलो. आनी तिणें सुद्दां ह्या मुक्ती संग्रामांत गोंय मुक्त करपा खातीर एक मोलादीक वांटो घेतलो. आयज तिजे विचार आमी तुमच्या मेरेन पावोवपाचो ल्हानसो यत्न करुया. अल्वारेस यांच्या बरोबर मी नॅशनल काँग्रेसमध्ये सामील झाले व माझे हॉस्पिटलमध्ये मिळवलेले वेतन मी 1955च्या सत्याग्रहाच्या वेळी सत्याग्रहीसाठी खर्च करत होते. त्यावेळी मी दोडामार्ग बांधा येथे हजर राहून परिचारिकेच्या भूमिकेत काम केलं. त्यावेळी मी क्वालिफाईड नर्स होते. सिंधू देशपांडे आमच्या घरी गुप्तपणे काही काळ राहिल्या आणि माझ्या वडिलांनी तिला आश्रय दिल्याबद्दल माझ्या वडिलांना पोर्तुगीज शासनाने कोठडीत घातलं होतं. मला व माझ्या दोघी बहिणींनाही अटक झाली होती. मला गोव्यात यायला त्यावेळी परवानगी नव्हती. गोवा भारत संबंध तुटले होते व मला काही काळ इंग्लंड अमेरिकेत शिक्षणासाठी जायचं होतं. म्हणून माझ्या आईवडिलांना गोव्यात भेटण्यासाठी मी माझे नाव मथुरा प्रभू असे करून गुपचूप आईवडिलांस मी भेटून मुंबईत परतले. पुढे 3-4 वर्ष अमेरिका, इंग्लंड व इतर युरोपीय देश पाहिले व तेथे वेगवेगळ्या इस्पितळात नोकरी केली आणि पुन्हा गोव्याच्या वेगवेगळ्या सरहद्दीवर गोवा मुक्ती लढ्यावेळी परिचारिकेची सेवा बजावली. रेड क्रॉसची ही मदत मिळाली. त्यावेळी मला खूप शास्त्रज्ञ ज्यांनी स्ट्रेप्टोमायसिनचा शोध लावला होता ते भेटले
हानी डॉक्टर हनीमान यांच्याकडे मी काम केलं आहे. हनीमान हे होमिओपॅथीचे प्रमुख, तर त्यांच्याकडे सुद्धा मी थोडे दिवस काम केले आणि त्यांनीही मला खूप सपोर्ट केला. बरं, आता काय केलं आणि काय केलं नाही म्हणून विचारू नका. जे काय होईल माझ्याने, कारण ती माझं कर्तव्य बजावत राहील मी कंटिन्युअसली. असं मला चैन पडत नव्हतं त्यावेळेला की काहीतरी करणं. ऑलवेज उर्मी यायची, आय हॅव टू डू समथिंग. मुलाबाळांना यांना जरा सुरक्षितता कशी मिळेल ह्याची मला सतत चिंता लागून राहत होती आणि अशाने मी माझं हे जीवन व्यतीत केलेलं आहे. आणि परिचारिकाची सेवा बजावली. रेड क्रॉसची चांगली मला मदत मिळाली. जागतिक इंटरनॅशनल रेड क्रॉस, कारण मी गोव्यातसुद्धा गोव्याच्या एका ब्रँचला डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्व्हिसेसच्या रेड क्रॉसमध्ये काम केलं होतं. हे बँडेजेस कशी करायची, काय करायची ते ह्यांच्या ढेपे कॉलेजमध्ये जाऊन त्या मुलांना शिकवायची. पटकरून जर कोणी हे केला बॉम्ब, आता युद्धाची सेकंड वर्ल्ड वॉरची मला वाटतं त्यावेळी हे होतं, तर कसं करायचं काय त्यांच्याकडून करवून घ्यायची. असं ढेपे कॉलेजमध्ये मी प्राथमिक एड, फर्स्ट एडची त्यांना शिक्षण दिलं. पटकरून बॉम्ब पडला, कुणाला इजा झाली, काय करायची, काय नाही केलं म्हणून मला विचारा. बस आता मला काही आठवत नाही सगळ्या गोष्टी. बट वॉट एव्हर आय कुड डू फॉर अदर्स विथ लव, एवढं माझ्याने होईल तेवढं आणि अजूनही मला करावंसं वाटतं खूप, पण तेवढी हे मिळत नाही मला. हे तुम्ही आतापर्यंत जे कितें आमकां इतलो मोलादीक वांटो घेतलो ह्या मुक्ती संग्रामात, तोच खूब मोलादीक आसा. आयज तेकाच लागून गोंय मुक्ततेचो हो श्वास घेवपाक पावलें. आमकां आयज सुभाताई भोबे हांच्यांनी ज्या पद्दतीन सांगलें की कशा तरेन तेंच्यांनी ह्या मुक्ती संग्रामात वांटो घेतलो. जेन्ना सत्याग्रह चालू आसतना आपल्या नर्सींग ह्या तेंच्या शिक्षणाचो तेंच्यांनी ह्या सेवेक कसो फायदो करून तांकां फर्स्ट एडीचो सगळो हो आपल्या नर्सिंगेंतल्यान तांकां उपेग करून दिलो आनी ह्या मुक्ती संग्रामात तिणें वांटो घेवन एक मोलादीक तांची भुमिका तेंच्यांनी बजायली. अशी आमची गोमंतकाची एक स्वतंत्र सुटके झुजारी आसतली आमकां मोलादीक तांचें योगदान दिवन आयज आमकां गोंय मुक्त करपाक तांचो मोलादीक वांटो तांच्यांनी घेतलो. गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान गोमंतक न्यूजपेपर आसूं, गोमंतक टीव्ही आसूं, प्रत्येक गोंयांत घडिल्ल्यो घडामोडी आनी आतां सुद्दां कितें कितें चलता गोंयांत ताचे प्रत्येक गजालीचेर उजवड घालपा खातीर आनी अश्योच कार्यावळींतल्यान हे तुमकां परतून जागृताय करून दिवपा खातीर आमी सातत्यान यत्न करीत आसता. ताका लागून अश्योच आमच्यो बातम्यो आनी गोमंतकाच्यो कार्यावळी पळयत रावात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आई तुझी आठवण येते, दुःख न सरता वरुणी तुझ्यावर संकट कोसळते. आई तुझी आठवण येते, नकळत आला काळ कोठुनी, रचले कुबाण मोठे. फसवणूक परी करून आणले आम्हासी क्वार्तेला ते. बहुत मिळाला मार फुकटाचा मोंतेराच्या हस्ते, तुझी आठवण येते.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टुडेंत येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. फाटल्या 50 वर्सांनी जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सांत करून दाखयली. मोदींच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक कामां करप जालें शक्य, सांगता मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत. भाजपा मुख्यमंत्र्याक काडून उडयना जाल्यार आझाद मैदाना वेल्यान सुरवात करतलो मुक्तीचो दुसरो संग्राम. गोंय मुक्ती दिसा विजयान घेतलो सरकाराक घरा धाडपाचो संकल्प. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी घेतली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट. गोंयच्या वेगवेगळ्या विशयांचेर प्रधानमंत्र्या कडेन केलें उलोवप. दयानंद सामाजिक सुरक्षा येवजणे खाला विधवा बायलांक मेळपी आर्थीक मजतीन सरकारान केली वाड. भुरग्यांची पिराय 21 वर्सां सकयल आशिल्ल्या विधवा बायलांक मेळटले 4,000 रुपया. अधिसुचोवणी जारी. सिंधुदुर्ग कुडासी बोंवाडी वाठारांत जाल्ल्या अपघातान पेडणेच्या बायलेक मरण. चालकाचो गाडयेवेलो ताबो सुटिल्ल्यान तिलारी कॅनलान कार पडून जाल्लो अपघात.
आमची मूर्ती आमकां जाय, आमचे देवूळ आमकां जाय, आमचे हक्क आमकांच जाय म्हणीत गाजली श्री नवदुर्गा प्रतिष्ठापनाची जाहीर सभा. देवळाचे महाजन घालतात फूट, करतात जातीभेद, देवीचो अधिकार सगळ्यांक मेळचो, नवदुर्गा प्रतिष्ठापनाचे ठाम मत. सुलेमान प्रकरणातलो मास्टर माइंड कोण अटक जाले उपरांत येतले उक्ताडार मंत्री रोहन खंवटेचे म्हणणे. सुलेमानाक बेगोबेग अटक करात म्हूण बरयला कर्नाटकाचे गृहमंत्री जी परमेश्वर हांकां पत्र. अमित पाटकराची माहिती. फोंड्या नगरपालिकेची बनावटी इन्कम सर्टिफिकेट तयार केल्ल्या प्रकरणात सदानंद प्रभू गांवकारा आड पुलिशेन गुन्यांव नोंद, मात नांव आयिल्ल्या नगरसेवका आड कसलीच कारवाय ना. आता खबरो विस्तारांत. फाटल्या 50 वर्सांत जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सांत आमी करून दाखयली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक लागूनच हे शक्य जाले अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगलां. गोंय मुक्ती दिसाचे कार्यावळी निमतान मुख्यमंत्री उलयताले. सांग्यार कुणबी हस्तकला विलेजचे काम सुरू जाला. तशेंच DSS विडो पेन्शन येवजणेचे पयशे वाडयल्यात. विधवा बायलांक आतां 4,000 रुपया पेन्शन मेळटले. ह्यान आदी 2,500 रुपया मेळटाले. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी वाडोवपा खातीर BSNLचे 4G टॉवर्स घालपाक सुरवात केल्या. तशेंच कोडिंग, रोबोटिक्स स्कूल, स्किलिंग, रिस्किलिंग, एप्रेंटिसशीप, मुख्यमंत्री कुशळटाय येवजण, डिजिटल क्रांती आनी हेर विशयांचेरूय मुख्यमंत्र्यान उलोवप केले. सांगे हांगासर कुणबी क्राफ्ट विलेज स्थापन करून वट्ट 10 कोटी रुपयाचे काम आता सुरू जाल्ले आसा. डिजिटल साक्षरता आणि कार्यावळीक शिश्यवृत्ती आणि कुशळटाय उदरगतीक प्रकल्प सारकिल्ल्या उपक्रमाक लागून आमी 100% साक्षरता मेळोवपाच्या वाटेर आसा. शाळांनी कोडिंग आणि रोबोटिक शिकवण येवजणे खाला राज्यभरातल्या हजारांनी शालेय विद्यार्थ्यांक कोडिंग कुशळटाय दितात, जाका लागून तांचे संगणकीय विचार करपाची तांक, सृजनशीलता, अभिमानताय वाडटा. राज्यातल्या शाळांनी शिकोवपी शेकड्यांनी शिक्षकांक कुशळटाय दिवपाचे प्रशिक्षण दिलां. ह्या येवजणे खालाचो आस्पाव केल्ल्या शाळांनी ITC लॅब अपग्रेड करपा खातीर 400 वयर शाळेत 15 कोटीच्या मोलाचे उपकरणां आमी उपलब्ध करून दिल्ली आसा. राज्यातल्या दुर्गम भागांत सुद्धा नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी मेळपा खातीर BSNLच्या बरोबर 4G नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी टॉवर आमी एस्टाब्लिश करपा खातीर आता परत एकदा नव्यान सुरवात केल्ली आसा. केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचे हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन खूप आभार व्यक्त करता. फाटल्या 60 वर्सां भितर जो ह्या 10 वर्सांक आमी विकास करपाक शकले व फक्त आणि फक्त ह्या डबल इंजिन सरकाराच्या काळात तुम्ही जर पळयता आसत जाल्यार गोंयांत दिसपी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आणि ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट, जावं तो रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलो, ब्रिज आसतलो, हॉस्पिटल आसतले, टुरिझम आसतलें, हे फाटल्या 50 वर्सांक जावं नाशिल्लें. तेजो मोठो विकास आमी ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात करपाक शकले. वट्ट आमकां डबल इंजिन सरकारचो खूप मोठी मदत आमकां ह्या कार्यावळीत मेळ्ळी. म्हणून तर येदे व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या सगळ्या सेक्टरात आमकां मेळपाक शकलें. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत बिरेस्ताराक गोंय मुक्ती दीस व्हडा उमेदीन मनयलो. पुराय गोंयांत मुक्ती दिसाच्या निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी जाल्यो. तशेंच केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तनावडे हांच्या हजेरीत दिल्लीतय गोंय मुक्ती दीस मनयलो. पळयात गोंय मुक्ती दिसाची खिणां चित्रां.
ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. सगळ्यांनी आपल्यो जाती आनी धर्म राखचे, पूण ह्या भ्रश्ट सरकारा आड सगळ्यांनी एकठांय येवपाचो वेळ आयिल्लो आसा अशें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय सांगता. गोंय मुक्ती दिसा निमतान आयोजीत एके कार्यावळींत विजय उलयतालो. गोंयचे फुडले पिळगे खातीर ह्या सरकाराक घरा धाडपाची गरज आसा. भाजपा मुख्यमंत्र्याक काडून उडयना जाल्यार राजधानी पणजेंतल्या आझाद मैदाना वेल्यान मुक्तीचो दुसरो संग्राम आपूण सुरू करतलो असो संकल्प विजयान बेरेस्तारा घेतलो. आयकात विजयान घेतिल्लो मुक्ती संकल्प. की गोंयांत गरजेचे म्हणटा ती एक क्रांती, एक राजकीय क्रांती आनी टोटल रेव्होल्युशन म्हणटा सक्सीड जावपा खातीर जयप्रकाश नारायणान कम्युनिस्ट आनी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाक एक केले आनी तेन्नाच संपूर्ण क्रांती यशस्वी जाली. तशी क्रांती आमी गोंयांत करपाची गरज आहा. सगळ्यांनी आपापल्याचो धर्म राखचो, सगळ्यांनी आपापल्याची जात आपले समाज राखचे, तांणी जाय ते भशेन तांणी करचें. पूण हे करप्ट सरकाराक घडोवपाक तितल्याच एक मुद्द्या खातीर सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. हाजो आज संकल्प करपाची गरज आहा. आनी आज एक केलें जाल्यारूच आमकां खरें लिबरेशन म्हणटा तें मेळूंक शकता. हें बेगिनच्या बेगीन करूंक जाय. जो बीजेपीन आसा ताणें वयर सांगूंक जाय की बाबा आमकां चोर, डेकॉयट, डाकू म्हूण सांगला हेणें सांग, डाकू आमचेर राज्य करताले. हे चंबलचे डाकू न्ही, हे खंयचे डाकू ते सोलापूर. पूण हे डाकू आहात आमी, हे डाकुवांक आमी सोडूंक जाय, खुद घरा धाडूंक जाय. ते तांचे भितर बीजेपीनूय करूंक जाय न्ही. कित्याक बीजेपी कडेन मेजॉरिटी आहा. बीजेपीनूय थोडे लोक बरे आसतले, सगळेच लोक वायट आसूंक शकना. बीजेपी म्हळ्यार सगळे वायट अशें जावंक शकना. पूण सगळ्यांनी गोंयचे फुडले पिळगे खातीर हो सरकार घरा धाडूंक जाय. ह्या मुखेलमंत्र्याक घरा धाडूंक जाय. जाता तितल्या बेगीन मुखेलमंत्र्याक घरा धाडूंक जाय. बीजेपी जर ताका काडना जाल्यार आझाद मैदानाचेर वचून लिबरेशनाचे परते स्ट्रगल सुरवात करपाक सगळ्या पक्षा बरोबर, सगळ्या जाती बरोबर, सगळ्यांक एक करून हे स्टार्ट आमी करतले. हे आमी आज रिजल्ट करूंक जाय, आज संकल्प करूंक जाय. आनी गोंयकाराच्या आदारान गोंयकारांक खरें पिक्चर तकलेन वचून गोंयकार फुडें येतले. मातशे स्लो आसत पूण फुडें येतले आनी येवन हे सरकाराक घरा धाडटले. एटलिस्ट मुखेलमंत्र्याक घरा धाडटले. हे हातून तरी आमकां देवान यश दिवचें. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हाणें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची दिल्लींत भेट घेतली. हे भेटी वेळार विश्वजितान गोंयच्या वेगवेगळ्या विशयांचेर प्रधानमंत्र्या कडेन उलोवप केलें. फामाद चित्रकार पद्मश्री परेश मेती हाणें काडिल्लें पेंटींग विश्वजितान आपल्या आवय बापाय वतीन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां भेट दिलें. दयानंद सामाजिक सुरक्षा येवजणेखाला विधवा बायलांक मेळपी आर्थीक मजत सरकारान वाडयल्या. ज्या विधवा बायलांच्या भुरग्यांची पिराय 21 वर्सां सकयल आसा तांकां आतां दर एका म्हयन्याक 4,000 रुपया मेळटले. समाज कल्याण खात्यान हे विशीं अधिसुचोवणी जारी केल्या. गोंय सरकारान राज्यांतल्या विधवा बायलां खातीर दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना चालू केल्ली. ह्या सुरक्षे अंतर्गत विधवा बायलांक 1,500 रुपया प्रत्येक म्हयन्याक अर्थसहाय्य मेळपाचो. ह्या योजनेचो महत्वाचो मुद्दो म्हटल्यार ज्यो महिला ज्यांचे पती हांकां मरण येयल्लें आसा, जांकां आधार ना, आर्थीक आधार, त्यांच्या खातीर आर्थीक आधाराक लागून ही योजना जी आहा ती चालू केल्ली. आतां ह्या योजनेन कांय बदल केल्लेले आसा. ते बदल जावन आसा ते म्हटल्यार ज्या विधवा महिलांक 21 वर्सां पिराये सकयल भुरगीं आसा तांकां आतां म्हयन्याक 4,000 रुपया आर्थीक सहाय्य मेळटलें. तशेंच ज्यो महिला जांकां 21 वर्सां पिराये वयर भुरगीं आसा, तशेंच ज्यो महिलांची वर्सां 60 वर्सां जावन आतां सिनियर सिटीजन जाल्या तांकां सुद्दां आतां म्हयन्याक 2,500 रुपया मेळटले. हेतून एक महत्वाचो मुद्दो असो आसा की ह्यो ज्यो महिला ज्यो आसा ह्यो महिला गृह आधार योजनेचो लाभ घेवंक शकच्यो ना. कारण आतां पर्यंत गोंयांत जवळपास लाखभर विधवा महिला ज्यो आहात त्यो दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजनेचो लाभ घेता. ताका लागून तांकां गृह आधार योजनेचे लाभ घेवपाक मेळचे ना.
ह्या हातून आनी एक बदल जो केल्लो आसा तो म्हटल्यार जी पयली लिमीट आसली इनकम लिमीट ती वाडयलेली आसा. पयली ही लिमीट आसली ती 24,000 लिमीट आसली आनी ती आतां वाडोवन जवळपास 1.5 लाख लिमीट केल्लेली आसा इनकम लिमीट. म्हणजे वार्षिक उत्पन्न तुमचे 1.5 लाख सकयल आसपाक जाय तांकांच ह्या योजनेचो लाभ मेळोंक शकता. ही असली दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजनेची अपडेट. अश्योच अपडेटी आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सिंधुदुर्गच्या कुडासे बोंबाडी वाठारांतल्या तिलारी कॅनलान कार पडून एके बायलेक मरण आयलें. चालकाचो गाडयेवेलो ताबो सुटिल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. कार कॅनलान पडिल्ल्यान गाडयेंत आशिल्ल्या पेडणेच्या शुभांगी परब ह्या बायलेक मरण आयलें. शुभांगी हिची चलो गाडी चलयतालो अशी म्हायती मेळ्ळा. शुभांगी आनी तिचो चलो कोल्हापूरच्यान गोंयांत परत येतना बिरेस्तारा उसरा राती 1च्या सुमार हो अपघात घडलो. काल राती कुडासे भोंवाडी हांगासर एक भिरांकूळ अपघात जालो. रातच्या सादारण 1 सुमार हो भिरांकूळ अपघात जालो आनी ह्या अपघातान एक 4 व्हिलर आसली ती वचोन तिळारीच्या कालव्यान पडली आनी ह्या अपघातान एका महिलेक मरण येयलेलें आसा. शुभांगी परब ओझरी पेडणे रावपी ह्या महिलेक मरण येयला ह्या अपघातान. गजाल अशी घडली ती म्हटल्यार सचिन परब हो अग्निशामक दलान पेडणे अग्निशामक दलान काम करपी कर्मचारी याचे वडील जे आसा ह्या वडिलांची प्रकृती सारकी ना म्हणून तांकां कोल्हापूर हांगासर हॉस्पिटलान एडमीट केला. काल राती आपल्या आईक आनी भावाक घेवन सचिन परब कोल्हापूर गेल्ले त्याच्या बापायची प्रकृती पळोवपाक. ताची विचारपूस केली आनी परतना कुडासे हांगासर पावल्या उपरांत गाडये वयले नियंत्रण तांचे सुटले आनी गाडी वचोन तिळारीच्या कालव्यान पडली. तिळारीच्या कालव्यान उदक असल्या कारणान गाडी जी आसा ती तिळारीच्या कालव्यान शिरकोन उरली. पूण ह्या अपघातान सचिन परब यांची आई जी आसा शुभांगी परब हिका मरण येयलें. अपघात जालो त्या टायमार शुभांगी परब ही गंभीर जखमी जाल्ली. तिका थंयसरल्याच जवळच्या रुग्णालयान दाखल केलें पूण जेन्ना रुग्णालयान व्हेलें तेन्ना थंयसरल्या दोतोरांनी तिका मृत घोशीत केलें आनी तिका ह्या अपघातान मरण येयल्लें आसा. ह्या अपघातांतून सचिन परब आनी तांच्या भाव हांकां काय जावंक ना पूण शुभांगी परब हिका ह्या अपघातान मरण येयलें. ही असली आताची अपडेट. आमी अश्यो अपडेटी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावत गोमंतक टीव्ही. आमची मूर्ती आमकां जाय, आमचे देवूळ आमकां जाय, आमचे हक्क आमकांच जाय ह्या 3 मागण्यांचेर ठाम शिक्को मारीत श्री नवदुर्गा प्रतिश्ठापनाची जाहीर सभा गाजली. देवळाचे महाजन आमच्या मदीं फूट घालपाचो यत्न करता. जेन्ना देवकार्य करपाचें आसता तेन्ना महाजन जाती भेद करता. देवळाचो देवीचो अधिकार सगळ्यांक मेळचो, खंयच कोणाचेरूच भेदभाव जावचो न्ही. देवी सातेरी मडकयकारांनी जे देवी नवदुर्गेक रूप दिलां तेंच रूप कायम तशेंच उरचें अशी ठाम मतां बसकेक आयकुपाक मेळ्ळी. आमची मूर्ती आमकां जाय, आमचे देवूळ आमकां जाय आनी आमचे हक्क आमकां जाय आनी ह्या खातीर आमी खंयच्याय थरार वचपाक फाटीं रावचे नात. श्री नवदुर्गा माता की. दुसरो मुद्दो म्हळ्यार आमच्या गांवच्या लोकांच्या हक्काक आमी सगळे संघर्श करतले. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा संघर्ष केल्या शिवाय आज पर्यंत आमच्या पदरात कांयच पडलेलं ना आणि हे हक्क मेळोवन आमच्या भितर फूट घालपा खातीर प्रयत्न चल्ल्यात. त्याच बरोबर आमची दिशाभूलय करपाचो प्रयत्न चल्ल्यात. म्हणून तुमकां सगळ्यांक सांगता आमी सगळे एकठांय रावन हो लढो दिवया. हो लढो दिता आसतना तुमच्या मुखार खूब आडखळी येतल्यो. पयल्यांतली मोठी आडखळ म्हणल्यार आतां आमकां सुप्रीम कोर्टान परची जी ऑर्डर आसा ती चॅलेंज करची पडटली आनी हे सगळें करता आसतना आमच्या पर्सनल लायफानूय वेगवेगळे प्रसंग येवपाक शकता. कशें जातलें, कोण करतलो हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. भावानो, एकूच सांगता, हें सगळें आमी जर तर अचीव करतले जाल्यार फक्त आनी फक्त आमी सगळे एकठांय रावत जाल्यारूच हे सगळे अचीव जावपाक. आनी देवी नवदुर्गा आमकां सगळ्यांक एकठांय दवरतली हातून मातूय दुबाव ना. तिसरो मुद्दो म्हळ्यार जो कोण आमच्या हक्का पासून किंवा आमच्या ग्रामदेवता श्री देवी नवदुर्गा मातेच्या सेवे पासून
आमकां पयस करपाचो प्रयत्न करतलो तेका आमी केन्नाच वती रावचे ना. ही एक शिटकावणी जावन आसा त्या लोकां खातीर जे कुकर्म करतात आणि पडद्या फाटल्यान जावन जे तांकां सपोर्ट करतात तांचे खातीर लक्षांत दवरात. आमी खंयचेच समाजा विरुद्ध ना, पूण जो कोण आमकां ग्रामदेवता श्री देवी नवदुर्गेच्या सेवेपासून वंचित करतलो तेका आमी केन्नाच वती रावचे ना. सुलेमानाक अटक जाले उपरांत खरो मास्टर माइंड कोण हाचो पर्दाफाश जातलो अशें मंत्री रोहन खंवटेचें म्हणणें. जाल्यार सुलेमान खानाक अटक करा अशें गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हाणें कर्नाटकाच्या गृहमंत्र्याक पत्र बरोवन मागणी केला. पळयात पुराय बातमी. कांय दिसां फाटीं क्रायम ब्रांचींतले कस्टडींतल्यान जमीन हडप प्रकरणांतलो गुन्यांवकार सुलेमान खान IRB पोलीस कॉन्स्टेबल अमित नायकेचे मजतीन फरार जालो. उपरांत सुलेमान सिद्दीकीन व्हिडिओ वरवीं हे प्रकरणांत बॉम्ब घालो. जाल्यार सिद्दीकीचे व्हिडिओक इतले म्हत्व दिवपा सारकें ना अशें DGP आलोक कुमार हांणी सांगलें. ह्या प्रकरणा विशीं कृषी मंत्री रवी नायक हांकां विचारले तेन्ना तांणी उलोवप टाळिल्लें. सुलेमानाक अटक जाल्या उपरांत खरो मास्टर माइंड कोण हे सत्य उकडार येतले. हांव काय शर्लॉक होम्स वा डिटेक्टीव न्हय, मात असली प्रकरणां गोंयांत खपोवन घेवचे ना अशें मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलां. असल्यो व्यवस्था जेन्ना जाता तेन्ना रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाचेर फिक्स करपा जाल्यार डेफिनेटली करपा जाय. ते एक्चुअली म्हाका दिसता सरकारान घेतिल्लें आसा. एखादी सुलेमानाक धरतकरूच फुडलें कळटलें की हाजे फाटलें षडयंत्र कितें आशिल्लें, मास्टर माइंड कोण आशिल्लो आनी असलें करपा खातीर तो कसो पावलो हे सुलेमानाक धरतकरूच मेळटलो. पुलिसेन आपले कॉन्फिडन्स व्यक्त केला की जाता इतले बेगीन आमी ताका धरतले म्हणून. एकदां जालें की स्पश्टीकरण खुबशें येतलें. सो ताज्या खातीर मदल्या हातून कोण कितें उलयता कितें न करता म्हाका दिसता मॅच्युअर्डली वी हॅव टू रिएक्ट. इट इज नॉट अ गूड थिंग फॉर गोवा. पण जो कोण रिस्पॉन्सिबल आसा हातून जातूंतल्यान हें जालां तातूंतल्यान स्पश्टीकरण आनी उगडें जालें की म्हाका दिसता मुख्यमंत्री 100% योग्य ते डिसिजन आनी एक्शनी घेवपाची गरज आसा. एका कडेन खंय तरी काही राजकारण्यांचे नाव येतात ते काही गुंतलेले आसा. काही पुलीस अधिकाऱ्यांचे नाव आसा. आमी राजकारणान आसा. हांव शर्लॉक होम्सूय न्ही आनी हांव डिटेक्टिव्हूय न्ही. ज्या तरेन येतले ताजे प्रमाणे एक्शन जातलें जें सांगलां तो म्हाका एक आसा की गोंयांत असले गजाल्यो खपोवन घेवपाची गरज ना आनी घेवचेय ना. आनी ताजे खातीर कितें एक्शन जाय ते कलेक्टिवली आमी जरी भायर न उलयता मुख्यमंत्र्या कडेन आमी उलयत आसतात टू वॉट नीड्स टू बी डन. दोन पार्ट आसता. एज ऑपोजिशन यू पुट युअर वॉयस थ्रू द पीपल एंड यू पुट युअर पॉयंट्स. सरकार आसतना कलेक्टिवली यू कॅनॉट बी ऑपोजिशन इन द गव्हर्मेंट. यू हॅव टू टॉक युअर थिंग्स विथ द लिडर ऑफ युअर पार्टी. आनी आमचे मुख्यमंत्री आमचो लिडर आशिल्ल्यान ताजे कडेन उलोवन हे विचार जे आसात गोंया खातीर इम्पॉर्टंट ते विचार फुडें व्हरपाक कशें जाय आनी कितें जाय हे सदोदीत आमी उलयत आसता. आनी हाजेर मुख्यमंत्र्यान आपले विचार व्यक्त ऑलरेडी केल्ले आसा. क्रायम ब्रांचींतले कस्टडींतल्यान फरार जाल्लो गुन्यांवकार सुलेमान खान हुबळीत लिपून आसा अशी माहिती मेळटा. देखून बेगोबेग सुलेमानाक अटक करा म्हूण कर्नाटकचे गृहमंत्री G. परमेश्वर हांकां पत्र बरयलां अशें गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी सांगलें. गोंयची सुवेवस्था हातीभायर गेल्ली आसा अशें पाटकराचें म्हणणें. गोंय राज्याचे गृहमंत्री जे राज्याचे मुख्यमंत्री आसा हांचेर आमकां आतां मातूय विश्वास उरलेलो ना. कित्याक एक अपराधी जाचेर 15 क्रिमिनल केसी आसा तो गोवा पुलिसाच्या क्रायम ब्रांचांतल्या सेलांतल्यान पळटा. हाज्या फाटल्यान जे ताचो व्हिडिओ आयलो आनी जी मिडिया रिपोर्ट्स आयली की तो खंय तरी हुबळी गेला आनी हुबळीच्या परिसरांत तो आसा. ताच्या उपरांत एक व्हिडिओ आमच्या पदाधिकाऱ्यान जो आम आदमी पक्षाक आयिल्लो तो रिलीज केलो आनी त्या व्हिडिओ भितर सुलेमान सिद्दीकीन खानान सांगलें की आपल्याक गोंय राज्याच्या पुलिसांनी पळयलो. गोंय राज्याच्या क्रायम ब्रांचाचो SP, DYSP, इतर काही IRBचे कॉन्स्टेबल, क्रायम ब्रांचाचे कॉन्स्टेबल अशे 12 पुलीसवाल्यांनी ताका गोंयच्यान हुबळी पळोवपाक मदत केली. ताणें गोंय राज्याचो डेप्युटी स्पीकर जोशवाचें नांव घेतलां. सो ताका लागून आज हांवें कर्नाटकाच्या गृहमंत्र्याक बरयलां की ज्यो मिडिया रिपोर्ट्स आनी ज्या व्हिडिओन सुलेमानान सांगलां की ताका शूट आवट करतले, ताका मारून उडयतले, ताका लागून
कर्नाटक पुलिसांनी ताका जर तर तो कर्नाटकाच्या परिसरान हुबळीच्या परिसरान जर आसा जाल्यार ताका अरेस्ट करचो, ताची सारकी कारवाई करची आणि जे तांणी नांवां घेतल्या ते जर तर खरें आसा जाल्यार हांकां इन्क्वायरीक आपोवचें. फोंड्या नगरपालिकेची बनावटी इन्कम सर्टिफिकेट तयार केल्ल्या प्रकरणात सदानंद प्रभुगांवकर हांचेर पुलिशेन गुन्यांव नोंद जाला. पूण ह्या सर्टिफिकेट प्रकरणात ज्या नगरसेवकांचे नांव मुखार आयला ताचेर मात कसलीच चौकशी जाल्ली ना. गेल्या शुक्राराक फोंडा नगरपालिकेचो सीओ आसा तेणी फोंडा पोलीस स्टेशनाचेर तक्रार नोंद केल्ली की आपले जे फोंडा नगरपालिकेन एक उत्पन्नाचो दाखलो सदानंद प्रभुगांवकरा कडल्यान मेळिल्लो आसा आनी तो दाखलो जो आसा बनावट जावन आसा तेजी सही जी मारलेली आसा ती आपली न्हू आपली बनावट आसा आनी स्टॅपूय बनावट आसा अशें तेणी सांगलेलें आसा. आनी त्या संदर्भात जेन्ना पुलिसांनी इन्वेस्टिगेट केले तेन्ना अशें दिसून आयलें की तो दाखलो जो आसा तो तेणी आपल्या चलयेचे GMC खातीर नर्सिंगाक एका एडमिशना खातीर तेणी तो लायल्लो आसलो. आनी हे संदर्भात जेन्ना गोमंतक टीवीन संपर्क केलो सदानंद प्रभुगांवकरा कडेन तेन्ना तेणी सरळ सांगलें की आपल्या जो दाखला दिला तो शिवानंद सावंतान दिल्लो आसलो. जेन्ना ह्या संदर्भात शिवानंद सावंत हेजी जे एका विचारलें तेन्ना तेणी सांगलें तो दाखलो आपल्याक दिवना. जो आपल्याक नाहक हितून वचपाचो जो प्रयत्न करता तेन्ना पुलीस जे इन्वेस्टिगेट करता ताका पूर्ण सहकार्य आपूण करतलो आनी तेजे जे कितें आसा पुलिसांक जे कितें जाय तें आपूण तांकां सांगतलो अशें म्हणून तेणी इन्क्वायरीक समोर सांगतलो म्हणून सांगलेलें आसा. जेन्ना ह्या संदर्भात जेन्ना आज अशें दिसून आयलें की फोंडेचो जो PI आसा विजयानंद कवळेकर यांनी हो दाखलो GMCन लायला आनी तो दाखलो बनावट आसा, बनावट दाखलो खंय तरी लायला म्हणून प्रोड्यूस केला आनी ताका लागून तेणी आयज सदानंद प्रभुगांवकराचेर तक्रार दाखल केल्ली आसा, गुन्हा नोंद करून घेतलेलो आसा. जेन्ना शिवानंद सावंत म्हणटा की आपल्यान तो दाखलो दिवना तेन्ना आपूण पुलिसांक खंयच्याय एका समोर वचपाक तयार आसा अशें तेणी सांगलेलें आसा. ह्या संदर्भात परत आमी PIक विचारलें की तेणी PIन सांगलें की तेणी तो दाखलो लायल्लो आसलो म्हणून ताका आमी सद्याक तेजेर गुन्हा दाखल केला, ताका आमी सद्या ताब्यात घेतले अशें सांगलें. गोमंतक TV खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूं. किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन. पारोल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है स्टूडेंट्स की तो निकल पड़ी है. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक TV. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV.
आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढतात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोयच्या प्रजेचो आवाज. कारण आमचे गोंय पयलीं सारकें पयलीं पोर्तुगीजांनी वेवस्थीत गोंय दवरिल्लें, निवळ दवरिल्लें, कायदो बरो आशिल्लो, खून मारामारी नाशिल्ल्यो. पूण आतां भायर वचपाक भंय दिसता. जमनीत सगळें आमचे काबार जाता आनी त्या जमनीत शेतांनी शिमिटाची शेतां तयार जाता. पूण म्हाका दिसता आनी कांय वर्सांत गोंय सारकें घाण जातली गोंयची. म्हाज्या दुसऱ्या नंबरच्या भावाच्यानी सामकें हाल केले तांणी तो. आनी रक्ताचे डाग दोनूय वटांनी. प्रश्न पडलो कारण भाव न्ही रे म्हाजे पळय कावल मारयांनी हात उडयले. हात आतां पेन धरपा येना बरयतलें जाल्यार. तितल्यान हो भाव मरता, जीव वता ताजो. ताचो सांगता शारदा नको, शारदा नको, नांव सांगू नको म्हणपाक सुद्दां ताका ताकद नाशिल्ली. आई तुझी आठवण येते, दुःख न सरता वरुनी तुझ्यावर संकट कोसळते. आई तुझी आठवण येते, नकळत आला काळ कोठून रचले कुबांड मोठे. फसवणूक परी करून आणले आम्हासी क्वार्तेला ते. बहुत मिळाला मार फुकटाचा मोंतेराच्या हस्ते, तुझी आठवण येते. गोंय मुक्त जावन 63 वर्सां जाली. 63 हो आंकडो जर पडतो गेलो जाल्यार 36 जाता. म्हणजे 36, फक्त 36 वरां भितून गोंय मुक्त केले गेले आमच्या ह्या भारतीय सैन्याने. भारतीय लश्कर म्हणा, हवाई दळ, नौदळ यांच्या सहकार्यान ऑपरेशन विजय अंतर्गत ह्या पोर्तुगीजांक गोंयांतल्यान सडोकी पळो करून सोडले. पूण ताच्या आदींचो संघर्श तितलोच मोलादीक आसा. 450 वर्सां पोर्तुगीजांनी हांगासर गोंयांत राजवट केली. त्यांचो अत्याचार, त्यांचो जुलूम. मात्र भारतात जेन्ना स्वतंत्राची चळवळ पेटली तेन्ना खंय तरी हाची धग आमकां गोंयकारांक लागली आनी ताच्या उपरांत गोंय मुक्ती करपाचो एक निश्चय आमच्या सुटके झुजाऱ्यांनी केलो. अशे असंख्य सुटके झुजारी आसात. रायट फ्रॉम टी.बी. कुन्ना, त्रिस्तांव भागांचो कुन्ना आसूं, त्याच्या उपरांत राम मनोहर लोहिया सारके लोखणाचो आयलो पुरुष, कोणाक खबर खंय साकून. बाबा तुका याद आसा 18 जून 1946 सालांतली ही गजाल. आणि गोंयकारांच्या मनात ही क्रांतिकारीची किट्ट पेटोवपी राम मनोहर लोहिया फक्त दादले न्हय तर हातूंत बायलांचो सुद्दां तितलोच योगदान आसा. आणि आयज हीच चळवळ तेंच्यांनी कशी लढयली, आयज आमचें गोंय खंय चल्लां हातूंत आमच्या सुटके झुजारी, गोंयची जी बायलां, गोंयची सुटके झुजारी अस्तोरी आसा तांच्या कडल्यान आमी जाणून घेतलें आनी तांचें योगदान तुमच्या मुखार मांडटलें. तेन्नाच आमकां गोंयचे हे मोलादीक मुक्ती दिनाचे महत्व आमकां कळटलें. सांगता आसता खरे खोरे आमी पुलीस म्हणविते खोटे, नाही म्हटले तर जखमानी शरीर सारे भरते. एकच आहे न्यायाधीश तो ईश्वर मुचा माते, तुझी आठवण होते. नमस्कार. आमच्या बरोबर आसात गोंयची सुटके झुजारी अस्तुरी शारदा सावयकर. भारत स्वतंत्र जाले उपरांत गोंय मुक्त जावपाक 14 वर्सां लागली. पण त्या आदींचो संघर्ष कसो आशिल्लो, पोर्तुगीज राजवट आनी तांचो जुलूम, अत्याचार आमी कशे गोंयकार सहन करताले हे प्रत्यक्ष अणभव आयज तांच्या सोबत घडिल्ले, तांच्या घराण्या सोबत घडिल्ले आनी हेर सुटके झुजारींच्या बरोबर घडिल्ले प्रसंग आयज आमकां आयकोपाक मेळटले तांच्याच कडल्यान. हो काळ आशिल्लो 1954 ते 55 साल.
आझाद गोमंतक दल तेन्ना सक्रिय जालो आनी दादरा नगर हवेली वचून तांच्यांनी थंय आशिल्ल्या पोर्तुगीजांक धांवडोन घातले. ताच्या उपरांत गोंयचे जे पोर्तुगीज आशिल्ले ते सावधान जाले आनी त्या उपरांत गोंयचेर ते आनीक जुलूम अत्याचार करपाक लागले. त्या उपरांत गोंयच्यो बॉर्डरी बंद केल्यो आनी अशे कितलेशेच विशय पुर्तुगीजांनी त्या उपरांत आमचेर कशे अत्याचार करपाक सुरू केले ह्यो गजाली आयकल्यो म्हणटकीर आजुनूय आंगार कांटो उबो जाता. आनी हे पद जे तांणी म्हटले आई तुजी आठवण येते हे तांच्यांनी तुरुंगात बसून बरयल्ले सॉंग कविता आयज प्रत्येक अणभव आमी तांच्या कडल्यान आयकतले. तांचो पद्माकर सावयकर घराबो हो ह्या मुक्ती संग्रामात कसो पावलो त्या वेळार खुबशे अनेक सुटके झुजारू आशिल्ले जशे की विश्वनाथ लवंदे, दत्तात्रय देशपांडे, प्रभाकर सिनारी आसूये किंवा नारायण हरी नायक. त्या उपरांत आमच्या शेजारच्या राज्यांतले अशे कितलेशेच असंख्य सुटके झुजारी गोंयांत येयले जितूंतल्यान आमकां गोंयकारांक ते प्रेरणा दिवपाक लागले. तातूंत लिमये आसूये, मधु लिमये आसूये, बापट सेनापती बापट, नाग गोरे आनी त्याच बरोबर आनी मोहन रानडे जे आयले तांच्यांनी संपर्क साधलो ह्या पद्माकर सावयकर ह्या घराब्या कडेन आनी त्याच्या उपरांत ते कशे ह्या संग्रामात वांटेकार जाले हे सगळे अणभव आयज आमकां आयकुपाक मेळटले तुमच्या कडल्यान. सगळ्यांत पयलीं तुमकां आमच्या गोमंतक गोंय मुक्ती दिनाच्या ह्या कार्यावळीत येवकार. तुमचो मोलादीक वेळ तुमी आयज आमकां दिलो आनी तुमचे हे तेन्नाचे साक्षात तुमी अणभवलेले प्रसंग आयज तुमी आमकां सांगतली आनी ह्या माध्यमांतल्यान आमच्या दर्शकां मेरेन ह्यो गजाली पावतले आनी परतून एकदां जे बलिदान आसा आमच्या स्वतंत्र सैनीक म्हणून जे सुटके झुजारी आसूं ते लोकांक कळटले. तुमचो हो घराबो ह्या मुक्ती संग्रामात कसो पावलो हांगाच्यान आमी सुरवात करूया. कितें जालें 47 भारत स्वतंत्र जालो आनी ताजे नंतर गोंय हे भारताचो एक ल्हानसो भाग तो पारतंत्र्य पोर्तुगीजांच्या ताब्यांत आशिल्लो. तो स्वतंत्र म्हणजे तरणाटे दिसता न्ही बरेच तरणाटे गोंय आयले भारत स्वतंत्र जातकूच. एक 2-3 जाण आमगेर आयले. एक मोहन रानडे, एक साठे आनी एक चिंतामणी गोखले म्हणून अशे बरेच भुरगे आयिल्ले. पूण हे 3 जाण आमगेर आयले. ते जे आयिल्ले ते संघाचे कट्टर देशप्रेमी RSS संघाचे RSS म्हणटकूच ते डगमगत आशिल्ले आनी त्रास दितालो लोक जाल्यार रानडे रावलो. देवळां ताणें शाळा सुरू केली, भुरग्यांक व्यायाम सुरू केलो, आमगेर रावतालो तो. आनी ताजे जे मित्र मंडळ आशिल्ले ते 8-8 दिसांनी येताले. मोहन रानडे हांच्यांनी तुमकां चळवळीत वांटेकार जावपाक आनी फुडाकार दिवपाक प्रेरणा दिवपाक सुरवात केली. मग तेजे उपरांत पोर्तुगीजांक केन्ना कळ्ळें की बाबा तुमी सुद्दां हातूंत ह्या चळवळीत वांटेकार जाला? अशी बरीच 2-3 वर्सां आमकां तांणी शिकयलें. आनी शेनवारा दिसा तांचे मित्र आपयतालो तो एक एकट्या कित्याक आमची मनां तयार करपाक. आनी ते तातूंत हे हातूंत ते जे सांगताले तातूंत तुमी पारतंत्र्यांत आसा, पारतंत्र्य आसले म्हणून तुमकां कसो त्रास जाता हे पळय, हाजे झाडां सकयल शिकचें पडटा, परत पोलीस आयले म्हणजे धांवचें पडटा. जीपी येताले तेन्ना सारक्यो. आनी भारत स्वतंत्र जाल्लो म्हणजे भारतान आतां उदरगत जावपाक लागला, ते लोक सामके सुखी आसा अश्यो गजाली ह्यो गजाली सांगप आनी तुमी स्वतंत्र जातकूच त्या पद्दतीचें जातलें, जीवन तुमकां मेळटलें, जीवन तुमकां मेळटलें अशें ते सांगता. मागीर बंदक पोर्तुगीजांक लागली की तुमी ते तुमच्या कडेन रावता. हय हे तांकां हे लागली. कोणी ही बंदक लागले उपरांत कोणाक धरले तुमच्या घराब्यांतल्या तुमच्या कुटुंबांतल्या? आमच्या कुटुंबांतल्या पयलीं 2ऱ्या नंबरच्या भावा व्हेलो, कारण आमच्या कुटुंबाचेर ताचो दोळो आशिल्लोच. तुमच्या भावाचें नांव कितें आशिल्लें? गणपत सावयकर. ताका बापायन ना 2ऱ्या नंबरचो. ताका बापायन फोंड्या धाडलेलो आपल्या कामा खातीर. पयलीं बसी बिसी नाशिल्लो, तो चलत येतालो. बुतकाम म्हणून मदीं लागता ते मळ आसा व्हडलें, त्या मळार बरोबर म्हणजे ताची जीप मंदिराची जीपी सारक्यो फोंड्या सावयवेरें येतालेच न्ही, ती जीपी ताका मंदिर म्हणटा तो पोर्तुगीजाचो एक ऑफिसर अधिकारी कसो. हय मोठो ऑफिसर तो सगळ्या धरून व्हरून मारतालो तोच.
हय ताचें नांव काजम मोंतेर. हय तर म्हाज्या भावा बरें मिशो बिशो आशिल्ले आनी बरो आंगान बरो आशिल्लो तो त्या बरोबर देवाचे आनी थंय ताचे फुडें गाडी थांबयली आनी तो सांपडलो. हय आनी तुजें नांव कितें रे? म्हाजें नांव गणपत पद्माकर सावयकर म्हूण सांगलें. पद्माकर सावयकराचो मरे तूं म्हटलें ताका घेतलो जिपी घातलो. आणि तेन्ना तो मोंतेर आशिल्लो तो खंयच्या भाशेन तेणी संवाद साधलो त्या वेळार? अरे ताका कोंकणी येताली, हिंदी येताली, मराठी येताली, इंग्लीश येताली, पोर्तुगीज येताली आणि गुजराती येताली, सगळे भाशा येताले ताका. हुशार बरो उंच तगडो. कोंकणी विचारले ताणें? कोंकणी आवय ताची कोंकणी आणि बापूय पोर्तुगीज. मिस्तीस म्हणटा ताका. ओके तसो तसो म्हणजे सामकोच पाकलो न्ही. ना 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 मिस्तीस म्हणटा ताका. हय ताका सगळे भाशा येता. हुशार. ताणें तुमच्या भावाक धरलो पयलीं? धरलो आनी ताका गेलो फोंड्या. डायरेक्ट पणजे हाडलो. पणजे हाडून ताका भितर घाला. पणजे पुलीस चौकीत? हय पुलीस चौकीत. म्हणटकच ताज्या हातांत जो मनीस सापडटा तो जिवंत उरो नाशिल्लो. मोंतेर रॉन व्हडलें घेतलें पोलिसांचे आनी सावयवेरें गेलो. रॉन म्हटल्यार सैन्य? रॉन म्हटल्यार सैन्य. रॉन हे पोर्तुगीज ना. हय सैन्य घेवन तो पोलीस घेवन तो गेलो थंय. 40 पोलीस आशिल्ले आनी ताणें त्या पोलिसांनी आमच्या घरा वेडो घातलो. तेन्ना हांव गेल्लें कुळागरांत. बापूय सद्दां कुळागरां वचून पानां पोली हाडटालो, केळी बुणये भाजी करपा हें. तो ना म्हणटकच हांव गेल्लें. ताणें येतकच आपूण सगळ्या भायर हाडून बसयलीं. घरां आसा त्या भावजयां, भाव, आवय सगळ्या आनी आवय कितें आवय हांगा आशिल्ली. तूं म्हणल्यार शरत खंय? भावान व्हडलें सांगलें शरद म्हणून आमच्या घरा कोण ना. फूट उलयता काय म्हण लागलो. शरदा ना? शरदा म्हणजे तुमच्या शारदा हें नांव ताणें शरद शरद हय. आयलें ताच्या बरोबर. आयलें बरो राजा कसो झोपाळ्यार बसलेलो आमच्या. सगळीं कोणी मरतकच बी बसना. मोंतेर मरतकच हाडून भायर बसयना. तशें सगळें हाडून बसयल्लीं भायर आनी आपूण बसलोलो वाट पळयत. हांव आयलें. म्हाज्या हातांत कोयतो आशिल्लो. कुळागरां गेल्लें न्ही. तर पयलीं म्हळ्यार कोयतो काडून घे रे ताचे कडल्यान. पोलिसांक सांगपाक लागलो कोयतो काडून घ्या म्हूण. आनी ताणें घेतलो म्हाज्या हातांतलो कोयतो आनी म्हाका कितें याद न्ही म्हणल्यार तो तुका पणजे वतकच दाखयता म्हणपाक लागलो. तुका घेवन गेलो? दाखय म्हूण सांगलें हांवें. हय मागीर वतना तो म्हाका आनी म्हाज्या व्हडल्या भावाक घेवन गेलो. तुका अटक केली? तुका अटक केली? दोगांकूय. व्हडलो भाव. तुजो व्हडलो भाव आनी तुका घेवन? हय विश्वनाथ सावयकर आनी हांव. म्हणजे तूं तुमचो व्हडलो भाव आनी दुसऱ्या नंबराचो भाव? दुसऱ्या नंबराचो पयलीं 2 दीस 8-5-6 दीस आशिल्लो. तांकां वांगडाच कादयेन घातले पणजे हांगासर? वांगड ताका पयलीं व्हेलो. हय म्हणजे तुमी वांगडाच? हय आमी. हय आमकां हांगाच. ताका जेरालां घातलो दोगांकूय. जेराल म्हणजे जाणा मरे हे पोर्तुगीज शब्द. जेराल म्हणजे व्हडली कूड आसता तातूंत व्हरून जशे दोणा आमल्यो घालिना तशें व्हरून थंय घालपाचें. जागा आसूं सामकें थंय तांकां घालें. आनी म्हाका ताणें आपल्या ऑफिसा भायर उबें दवरलें. पांयां बेडयो घातल्यो, हातां बेडयो घातल्यो. आनी तुजी वर्सां तेन्ना कितली आशिल्ली? हांव तुका सांगता हांव 15-16 वर्सां. हय त्याच दरम्यान तुका ते? हय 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 हय. इतले ल्हान आसतना तुमकां ती घेवन गेली? हय हय हय. तुमकां हात लायलो तेंच्यांनी? तुमचेर हात उखल्लो? म्हाजेर हात उखल्लो कितें म्हाजे पळय कावल मारयांनी हात उडयले. चापकांनी हे पळय म्हाका पळयता तुमी हांव चलता तें. हय ते आतां पयलीं पासून न्ही जाणटेपणां ते माराचो हे इफेक्ट येता न्ही ते आतां जाणवपाक लागले. आनी हात आतां पेन धरपा येना बरयतलें जाल्यार. एक तांचो ठोकळो आशिल्लो गोल व्हडलो ठोकळो जाड ताका लोखंडी पट्टी भोंवतणी आनी हात एक आशिल्लो. हात धरपा एक हें आनी ते हातार मारताले. नांव सांग दुसरो हात फुडें कर. आनी दुसरे दिसा हात सामके सुस्ताले अशे. तुका कांय अशें जेवपाक सुद्दां येनाशिल्लें. तें ताट धरून कुत्रो चाट्टा तशें चाटपाचें. अशें म्हाकाच न्ही
प्रत्येक हाका ते मारता ते मनशां करताले. म्हाज्या दुसऱ्या नंबरच्या भावाच्यानी सामके हाल केले ताणें, सामके हाल. आनी फोडटाले कशे ते तुमचे सारके तरुणाक एक टेबल आशिल्लें, त्या टेबलार न्हिजयताले, एकटो तकली धरतालो, दोग जाण 2 पाय धरताले आनी तिसरो अशें जमीन पेटटा न्ही, पेटणे आसता, तुमी पळोवना ते लाकडाचे अशे पेटणे आसताले पयलीं जमीन पेटपाक. तशें हें आशिल्लें, ताका धरपा आनी ताणें फाटीर मारतालो आनी ती फाट फुटा म्हणसर. हें तुका कशें कळ्ळें काय म्हणटालो तो. जेन्ना हांव नांव सांगना जालें तेन्ना म्हाका तेन्ना भावा मारपा व्हेल्लो, दुसऱ्या नंबरच्या भावा, गणपत म्हणटा ताका. थंय पळयलें हांवें, पळयलें म्हणजे ताका उपडो घातिल्लो आनी रक्ताचे डाग दोनूय वटांनी सामकें सुकलेलें रक्त खूब आशिल्लें आनी ताजें रक्त भोवतेक ताजेंच तें आशिल्लें. तुका भाव जाय काय तूं नांव सांगता काय विचारलें म्हाका ताणें. प्रश्न पडलो कारण भाव न्ही रे. आनी गुरुजीन सांगलां नांवां सांगपाचें ना म्हणून. ताका भायर आपयल्लो मंतरी कितें तरी कोणी तरी कितें सांगपा आपोवन व्हेलो. तितल्यान हो भाव मरता, जीव वता ताजो. ताजो सांगता शारदा नको, शारदा नको, नांव सांगू नको म्हणपा सुद्दां ताका ताकद नाशिल्ली. शारदा नको. मागीर हांवें समजलें थंय म्हाका, मागीर हांवें सांगूना. मागीर परतें व्हेलें म्हाका, परतें व्हेलें आनी थोडो वेळ बिश्टायले सारकें केलें आनी वडयलें हाडून रुमान. 5 जाणां भितर आमी, 3 भाव, हांव आनी बापूय. तेन्ना तुवें आवयच्या यादीन ते पद बरयलें. कर्तृत्वान भाव आनी बापूयय भितर म्हणटकच ते माय आवयची कितें परिस्थिती जाली आसत ते तकले आयले म्हाजे. आनी तेन्ना सुचलें म्हाका. आनी आवयक हें करून दवरूं जाय न्ही, भियो नाका तूं, आमी बरीं आसा म्हणून. ताच्या खातीर तें सुचलेलें ताका आईचेर गाणें सुचलें म्हाका. आनी बरें आयज 63 वर्सां सुमार आतां जाली गोंय मुक्त जावन. तुमच्या ह्या इतल्या सुटके झुजाऱ्यांच्या अथक परिश्रमा उपरांत, योगदाना उपरांत तुमी जी आहुती दिली काय सुटके झुजाऱ्यांनी, ते तुमी प्रत्यक्षात तो अणभव सगळो पळयलो. तुरुंगात तुमी गेली, तेज्या भायर कसो मुक्ती संग्राम जालो हो लढो तोय पळयलो. आयज गोंय जेन्ना स्वतंत्र जावन 63 वर्सां जाली, कशें दिसता तुमकां आतां सद्या गोंयची स्थिती पळयत जाल्यार? आमकां जाय तशें जावना अजून. पूण आयज गोंय ज्या दिकेन चल्ला, म्हणजे तुमी मुक्त करून दिलें गोंय, पूण आयज गोंय त्या पद्दतीन राखलें वता काय, ताचें अस्तित्व अस्मिताय हांव जितलें जाय तितलें समाधानी ना हांव. कारण आमचें गोंय पयलीं सारकें, पयलीं पोर्तुगीजांनी वेवस्थीत गोंय दवरिल्लें, निवळ दवरिल्लें, कायदो बरो आशिल्लो, खून मारामारी नाशिल्ल्यो आमी आयकुंकूच ना आमच्या हातूंत. पूण आतां भायर वचपाक भंय दिसता आनी लोक भायले भल्ल्या जमनीक सगळे आमच्या काबार जाता. लोक गोंय बरें, भारतांत व्हडलें गोंय म्हणून लोक येता हांगा. पूण म्हाका दिसता आनी कांय वर्सांत गोंय सारकें घाण जातली गोंयची. कारण आमची शेतान गेली, आमची जमनी गेली आमच्यो, आनी थंय त्या जमनीत शेतांनी शिमिटाची शेतां तयार जाता, बिल्डिंगाच्यो बिल्डिंगो. जर आतां चलता ताका आळा घालिना आमचे गोंयचें नांव खराब जातलें सामकें. म्हणजे पळया तुमी, जेन्ना एक सुटके झुजारू जेन्ना तांचें योगदान आसा गोंय मुक्त करपा खातीर ह्या चळवळीत, तेन्ना आयज गोंयची जेन्ना ही अशी परिस्थिती जाता, कायदो सुवेवस्था हाता भायर वता, गोंयच्यो जमिनी काबार जावपाक लागला, गोंयच्या लोकांक खातीर नोकरी धंद्या खातीर लोकांक हांगासर खस्ते काडचे पडटा, आपली भूंय सोडून ताका 7 समुद्र पयस वयचो पडटा, तेन्ना खरें ह्या सुटके झुजाऱ्यांक दुख्ख दिसता आसतलें आनी निश्चित दिसता आसतलें. हेचो आमी विचार करपाकूच जाय. म्हणून तेन्ना ती सांगता की अशें गोंय आमकां नाका आशिल्लें. तेन्ना त्या वेळार पोर्तुगीजाचो कायदार म्हणटा ती सुवेवस्था कायदो बरो आशिल्लो, फक्त आमकां गोंय मुक्त करूंक जाय आशिल्लें आमच्या भल्या खातीर. पूण आयज तशें जाल्लें दिश्टी पडना. ह्या खातीर ह्या गोंय मुक्ती दिनाच्या आमी गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान ही कार्यावळ घडोवन हाडली. त्या निमतान तुमकां परतून एकदां उलो मारता. गोमंतक टीव्ही अशेच वेगवेगळे प्रोग्राम
तुमच्या मुखार हाडटा, तुमकां परतून जागृताय करून दिता गोंयांत कितें घडटा, सध्या गोंय खंयच्या मार्गाचेर चल्ला. आमच्या सदांच बातम्यांनी तुमकां हे दाखयत आसता. जी आमची गोंयची अस्तुरी सुटके झुजारी शारदा सावयकर हांच्यांनी आमकां खूब तांचे मोलादीक वेळ दिवन तांचे जे प्रसंग सांगले, खरेंच परतून एकदां आमकां विचार करपाची गरज आसा. आमच्या बरोबर आसा गोंयची दुसरी सुटके झुजारी अस्तुरी सुभावती भोबे. हांचो अणभव त्या वेळाचो, तांकां गोंयांत शिक्षण मेळना जालें म्हणून तिका भायर देशांत वचचें पडलें. युरोप कंट्रीनी तेणी शिक्षण घेवन थंय काम केलें. एज अ न्यूट्रिशन आहार शास्त्राचो अभ्यास ताणें केलो आनी ताचो उपयोग जो आसा तो गोंयच्या सुटके झुजाऱ्यांक तांकां करपाक येस आयलें आनी ह्या मुक्ती संग्रामांत वांटो घेवपाक तांकां ताचो उपयोग जालो. सत्याग्रह जेन्ना जाल्लो 1955 सालांत, तेन्ना बॉर्डरीचेर म्हणजे बांदा दोडामार्ग हांगासर जे सत्याग्रही राविल्ले, कित्याक गोंयांत येवपाक वचपाक सगळे मार्ग बंद जाल्ले. एका सायडीन भारतांतल्यानूय मार्ग बंद केल्ले आनी पोर्तुगीज तर सावधान जाल्ल्या कारणात गोंयच्या लोकांकूय भायर वचपाक मार्ग नाशिल्लो. मागीर त्या लोकांक मारबडी करतना तांकां घावे, तांकां टाके घालप, मागीर तिणें जो अभ्यास केलो, तेणें जें काम केलें नर्सींग म्हणा, हॉस्पिटॅलिटी, हाचो सगळो उपयोग ताणें त्या सुटके झुजारीं खातीर केलो. आनी तिणें सुद्दां ह्या मुक्ती संग्रामांत गोंय मुक्त करपा खातीर एक मोलादीक वांटो घेतलो. आयज तिजे विचार आमी तुमच्या मेरेन पावोवपाचो ल्हानसो यत्न करुया. अल्वारेस यांच्या बरोबर मी नॅशनल काँग्रेसमध्ये सामील झाले व माझे हॉस्पिटलमध्ये मिळवलेले वेतन मी 1955च्या सत्याग्रहाच्या वेळी सत्याग्रहीसाठी खर्च करत होते. त्यावेळी मी दोडामार्ग बांधा येथे हजर राहून परिचारिकेच्या भूमिकेत काम केलं. त्यावेळी मी क्वालिफाईड नर्स होते. सिंधू देशपांडे आमच्या घरी गुप्तपणे काही काळ राहिल्या आणि माझ्या वडिलांनी तिला आश्रय दिल्याबद्दल माझ्या वडिलांना पोर्तुगीज शासनाने कोठडीत घातलं होतं. मला व माझ्या दोघी बहिणींनाही अटक झाली होती. मला गोव्यात यायला त्यावेळी परवानगी नव्हती. गोवा भारत संबंध तुटले होते व मला काही काळ इंग्लंड अमेरिकेत शिक्षणासाठी जायचं होतं. म्हणून माझ्या आईवडिलांना गोव्यात भेटण्यासाठी मी माझे नाव मथुरा प्रभू असे करून गुपचूप आईवडिलांस मी भेटून मुंबईत परतले. पुढे 3-4 वर्ष अमेरिका, इंग्लंड व इतर युरोपीय देश पाहिले व तेथे वेगवेगळ्या इस्पितळात नोकरी केली आणि पुन्हा गोव्याच्या वेगवेगळ्या सरहद्दीवर गोवा मुक्ती लढ्यावेळी परिचारिकेची सेवा बजावली. रेड क्रॉसची ही मदत मिळाली. त्यावेळी मला खूप शास्त्रज्ञ ज्यांनी स्ट्रेप्टोमायसिनचा शोध लावला होता ते भेटले. डॉक्टर हनीमन यांच्याकडे मी काम केलं आहे. हनीमन हे होमिओपॅथीचे प्रमुख, तर त्यांच्याकडे सुद्धा मी थोडे दिवस काम केले आणि त्यांनीही मला खूप सपोर्ट केला. बरं, आता काय केलं आणि काय केलं नाही म्हणून विचारू नका. जे काय होईल माझ्याने, कारण ती माझं कर्तव्य बजावत राहिले मी कंटिन्युअसली. असं मला चैन पडत नव्हतं त्यावेळेला की काहीतरी करणं. ऑलवेज उर्मी यायची, आय हॅव टू डू समथिंग. मुलाबाळांना जरा सुरक्षितता कशी मिळेल ह्याची मला सतत चिंता लागून राहत होती आणि अशाने मी माझं हे जीवन व्यतीत केलेलं आहे. आणि परिचारिकाची सेवा बजावली. रेड क्रॉसची चांगली मला मदत मिळाली.
इन जागतिक इंटरनॅशनल रेड क्रॉस, कारण मी गोव्यात सुद्धा गोव्याच्या एका ब्रँचला डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्व्हिसेसच्या रेड क्रॉसमध्ये काम केलं होतं. हे बँडेजेस कशी करायची, काय करायची ते ह्यांच्या ढेपे कॉलेजमध्ये जाऊन त्या मुलांना शिकवायची. पटकरून जर कोणी हे केला बॉम्ब, आता युद्धाची सेकंड वर्ल्ड वॉरची मला वाटतं त्यावेळी हे होतं, तर कसं करायचं काय, त्यांच्याकडून करवून घ्यायची. असं ढेपे कॉलेजमध्ये मी प्राथमिक एड, फर्स्ट एडची त्यांना शिक्षण दिलं. पटकरून बॉम्ब पडला, कुणाला इजा झाली, काय करायची, काय नाही केलं म्हणून मला विचारा. बस आता मला काही आठवत नाही सगळ्या गोष्टी. बट व्हॉट एव्हर आय कुड डू फॉर अदर्स विथ लव, एवढं माझ्याने होईल तेवढं. आणि अजूनही मला करावंसं वाटतं खूप, पण तेवढी हे मिळत नाही मला. हे तुम्ही आतापर्यंत जे कितें आमकां इतलो मोलादीक वांटो घेतलो ह्या मुक्ती संग्रामात, तोच खूब मोलादीक आसा. आयज तेकाच लागून गोंय मुक्ततेचो हो श्वास घेवपाक पावलें. आमकां आयज सुभाताई भोबे हांच्यांनी ज्या पद्दतीन सांगलें की कशा तरेन तेंच्यांनी ह्या मुक्ती संग्रामात वांटो घेतलो. जेन्ना सत्याग्रह चालू आसतना आपल्या नर्सिंग ह्या तेंच्या शिक्षणाचो तेंच्यांनी ह्या सेवेत कसो फायदो करून तांकां फर्स्ट एडीचो सगळो हो आपल्या नर्सिंगेंतल्यान तांकां उपयोग करून दिलो. आनी ह्या मुक्ती संग्रामात तिणें वांटो घेवन एक मोलादीक तांची भुमिका तेंच्यांनी बजयली. अशी आमची गोमंतकाची एक स्वतंत्र सुटके झुजारी आसतली आमकां मोलादीक तांचें योगदान दिवन आयज आमकां गोंय मुक्त करपाक तांचो मोलादीक वांटो तांच्यांनी घेतलो. गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान गोमंतक न्यूजपेपर आसूं, गोमंतक टीव्ही आसूं, प्रत्येक गोंयांत घडिल्ल्यो घडामोडी आनी आतां सुद्दां कितें कितें चलता गोंयांत ताचे प्रत्येक गजालीचेर उजवड घालपा खातीर आनी अश्योच कार्यावळींतल्यान हे तुमकां परतून जागृताय करून दिवपा खातीर आमी सातत्यान यत्न करीत आसता. ताका लागून अश्योच आमच्यो बातम्यो आनी गोमंतकाच्यो कार्यावळी पळयत रावात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आई तुझी आठवण येते, दुःख न सरता वरुणी तुझ्यावर संकट कोसळते. आई तुझी आठवण येते, नकळत आला काळ कोठुनी, रचले कुबाण मोठे. फसवणूक परी करून आणले आम्हासी क्वार्तेला ते. बहुत मिळाला मार फुकटाचा मोंतेराच्या हस्ते, तुझी आठवण येते. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. समेस्तांक गोंय मुक्ती दिसाच्यो परबी भेटयत हांव संजना काणेकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. फाटल्या 50 वर्सांनी जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सांत करून दाखयली. मोदींच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक कामां करप जालें शक्य, सांगता मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत. भाजपा मुख्यमंत्र्याक काडून उडयना जाल्यार आझाद मैदाना वेल्यान सुरवात करतलो मुक्तीचो दुसरो संग्राम. गोंय मुक्ती दिसा विजयान घेतलो सरकाराक घरा धाडपाचो संकल्प. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी घेतली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट. गोंयच्या वेगवेगळ्या विशयांचेर प्रधानमंत्र्या कडेन केलें उलोवप. दयानंद सामाजिक सुरक्षा येवजणे खाला विधवा बायलांक मेळपी आर्थीक मजतीन सरकारान केली वाड. भुरग्यांची पिराय 21 वर्सां सकयल आशिल्ल्या विधवा बायलांक मेळटले 4,000 रुपया. अधिसुचोवणी जारी. सिंधुदुर्ग कुडासी बोंबाडी वाठारांत जाल्ल्या अपघातान पेडणेच्या बायलेक मरण. चालकाचो गाडयेवेलो ताबो सुटिल्ल्यान तिलारी कॅनलान कार पडून जाल्लो अपघात. आमची मूर्ती आमकां जाय, आमचे देवूळ आमकां जाय, आमचे हक्क आमकांच जाय म्हणीत गाजली श्री नवदुर्गा प्रतिष्ठापनाची जाहीर सभा. देवळाचे महाजन घालतात फूट, करतात जातीभेद. देवीचो अधिकार सगळ्यांक मेळचो, नवदुर्गा प्रतिष्ठापनाचे ठाम मत. सुलेमान प्रकरणांतलो मास्टर माइंड कोण अटक जाल्या उपरांत येतले उक्ताडार. मंत्री रोहन खंवटेचे म्हणणे सुलेमानाक बेगोबेग अटक करात म्हूण बरयला कर्नाटकाचे गृहमंत्री जी परमेश्वर हांकां पत्र. अमित पाटकराची माहिती. फोंड्या नगरपालिकेची बनावटी इन्कम सर्टिफिकेट तयार केल्ल्या प्रकरणात सदानंद प्रभू गांवकारा आड पुलिशेन गुन्यांव नोंद. मात नांव आयिल्ल्या नगरसेवका आड कसलीच कारवाय ना. आता खबरो विस्तारान. फाटल्या 50 वर्सांत जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सांत आमी करून दाखयली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक लागूनच हे शक्य जालें अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान सांगलां. गोंय मुक्ती दिसाचे कार्यावळी निमतान मुख्यमंत्री उलयताले. सांग्यार कुणबी हस्तकला विलेजचे काम सुरू जाला. तशेंच DSS विडो पेन्शन येवजणेचे पयशे वाडयल्यात. विधवा बायलांक आतां 4,000 रुपया पेन्शन मेळटले. ह्यान आदी 2,500 रुपया मेळटाले. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी वाडोवपा खातीर BSNLचे 4G टॉवर्स घालपाक सुरवात केल्या. तशेंच कोडिंग, रोबोटिक्स स्कूल, स्किलिंग, रिस्किलिंग, एप्रेंटिसशीप, मुख्यमंत्री कुशळटाय येवजण, डिजिटल क्रांती आनी हेर विशयांचेरूय मुख्यमंत्र्यान उलोवप केलें. सांगे हांगासर कुणबी क्राफ्ट विलेज स्थापन करून वट्ट 10 कोटी रुपयाचे काम आता सुरू जाल्लें आसा. डिजिटल साक्षरता आणि कार्यावळीक शिश्यवृत्ती आणि कुशळटाय उदरगतीक प्रकल्प सारकिल्ल्या उपक्रमाक लागून आमी 100% साक्षरता मेळोवपाच्या वाटेर आसा. शाळांनी कोडिंग आणि रोबोटिक शिकवण येवजणे खाला राज्यभरातल्या हजारांनी शालेय विद्यार्थ्यांक कोडिंग कुशळटाय दितात, जाका लागून तांचे संगणकीय विचार करपाची तांक, सृजनशीलता, अभिमानताय वाडटा. राज्यातल्या शाळांनी शिकोवपी शेकड्यांनी शिक्षकांक कुशळटाय दिवपाचे प्रशिक्षण दिलां. ह्या येवजणे खालाचो आस्पाव केल्ल्या शाळांनी ITC लॅब अपग्रेड करपा खातीर 400 वयर शाळेत 15 कोटीच्या मोलाचे उपकरणां आमी उपलब्ध करून दिल्ली आसा. राज्यातल्या दुर्गम भागांत सुद्धा नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी मेळपा खातीर BSNLच्या बरोबर 4G नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी टॉवर
आम्ही एस्टाब्लिश करपा खातीर आता परत एकदा नव्यान सुरवात केल्ली आसा. केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचे हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन खूप आभार व्यक्त करता. फाटल्या 60 वर्सां भितर जो ह्या 10 वर्सांक आमी विकास करपाक शकले व फक्त आनी फक्त ह्या डबल इंजिन सरकाराच्या काळात तुम्ही जर पळयता आसत जाल्यार गोंयांत दिसपी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट जावं तो रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलो, ब्रिज आसतलो, हॉस्पिटल आसतलें, टुरिजम आसतलें, हे फाटल्या 50 वर्सांक जावं नाशिल्लें. तेजो मोठो विकास आमी ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात करपाक शकले. वाटतं आमकां डबल इंजिन सरकारचो खूप मोठी मदत आमकां ह्या कार्यावळीत मेळ्ळी. म्हणून तर येदे व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या सगळ्या सेक्टरात आमकां मेळपाक शकलें. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत बिरेस्ताराक गोंय मुक्ती दीस व्हडा उमेदीन मनयलो. पुराय गोंयांत मुक्ती दिसाच्या निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी जाल्यो. तशेंच केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तनावडे हांच्या हजेरीत दिल्लीतय गोंय मुक्ती दीस मनयलो. पळयात गोंय मुक्ती दिसाची खिणां चित्रां. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. सगळ्यांनी आपल्यो जाती आनी धर्म राखचे, पूण ह्या भ्रश्ट सरकारा आड सगळ्यांनी एकठांय येवपाचो वेळ आयिल्लो आसा, अशें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय सांगता. गोंय मुक्ती दिसा निमतान आयोजीत एके कार्यावळींत विजय उलयतालो. गोंयचे फुडले पिळगे खातीर ह्या सरकाराक घरा धाडपाची गरज आसा. भाजपा मुख्यमंत्र्याक काडून उडयना जाल्यार राजधानी पणजेंतल्या आझाद मैदाना वेल्यान मुक्तीचो दुसरो संग्राम आपूण सुरू करतलो असो संकल्प विजयान बेरेस्तारा घेतलो. आयकात विजयान घेतिल्लो मुक्ती संकल्प. की गोंयांत गरजेचे म्हणटा ती एक क्रांती, एक राजकीय क्रांती आनी टोटल रिव्होल्युशन म्हणटा तें सक्सीड जावपा खातीर जयप्रकाश नारायणान कम्युनिस्ट आनी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाक एक केलें आनी तेन्नाच संपूर्ण क्रांती यशस्वी जाली. तशी क्रांती आमी गोंयांत करपाची गरज आहा. सगळ्यांनी आपापल्याचो धर्म राखचो, सगळ्यांनी आपापल्याची जात, आपले समाज राखचे, तांणी जाय ते भशेन तांणी करचें. म्हणून हे करप्ट सरकाराक घडोवपाक
तितल्याच एक मुद्द्या खातीर सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. हाजो आज संकल्प आहा करपाची गरज आहा. आनी आज एक केलें जाल्यारूच आमकां खरें लिबरेशन म्हणटा तें मेळूंक शकता. हें बेगिनच्या बेगीन करूंक जाय. जो बीजेपीन आसा ताणें वयर सांगूंक जाय की बाबा आमकां चोर डेकॉयट डाकू म्हणून सांगला हेणें सांग डाकू आमचेर राज्य करताले. हे चंबलचे डाकू न्ही, हे खंयचे डाकू ते सोलापूर, पूण हे डाकू आहात हांगा, हे डाकुवांक आमी सोडूंक जाय, खुद घरा धाडूंक जाय. ते तांचे भितर बीजेपीनूय करूंक जाय न्ही, कित्याक बीजेपी कडेन मेजॉरिटी आहा. बीजेपीनूय थोडे लोक बरे आसतले, सगळेच लोक वायट आसूंक शकना. बीजेपी म्हळ्यार सगळे वायट अशें जावंक शकना. पूण सगळ्यांनी गोंयचे फुडले पिळगे खातीर हो सरकार घरा धाडूंक जाय. ह्या मुखेलमंत्र्याक घरा धाडूंक जाय. जाता तितल्या बेगीन मुखेलमंत्र्याक घरा धाडूंक जाय. बीजेपी जर ताका काडना जाल्यार आझाद मैदानाचेर वचून लिबरेशनाचे परते स्ट्रगल सुरवात करपाक सगळ्या पक्षा बरोबर, सगळ्या जाती बरोबर, सगळ्यांक एक करून हे स्टार्ट आमी करतले. आमी आज रिजल्ट करूंक जाय, आज संकल्प करूंक जाय आनी गोंयकाराच्या आदारान गोंयकारांक खरें पिक्चर तकलेन वचून गोंयकार फुडें येतले. मातशे स्लो आसत पूण फुडें येतले आनी येवन हे सरकाराक घरा धाडटले. एटलिस्ट मुखेलमंत्र्याक घरा धाडटले. हे हातून तरी आमकां देवान यश दिवचें. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हाणें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची दिल्लींत भेट घेतली. हे भेटी वेळार विश्वजितान गोंयच्या वेगवेगळ्या विशयांचेर प्रधानमंत्र्या कडेन उलोवप केलें. फामाद चित्रकार पद्मश्री परेश मेती हाणें काडिल्लें पेंटींग विश्वजितान आपल्या आवय बापाय वतीन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां भेट दिलें. दयानंद सामाजिक सुरक्षा येवजणेखाला विधवा बायलांक मेळपी आर्थीक मजत सरकारान वाडयल्या. ज्या विधवा बायलांच्या भुरग्यांची पिराय 21 वर्सां सकयल आसा तांकां आतां दर एका म्हयन्याक 4,000 रुपया मेळटले. समाज कल्याण खात्यान हे विशीं अधिसुचोवणी जारी केल्या. गोंय सरकारान राज्यांतल्या विधवा बायलां खातीर दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना चालू केल्ली. ह्या सुरक्षे अंतर्गत विधवा बायलांक 1,500 रुपया प्रत्येक म्हयन्याक अर्थसहाय्य मेळपाचो. ह्या योजनेचो महत्वाचो मुद्दो म्हटल्यार ज्यो महिला ज्यांचे पती हांकां मरण येयल्लें आसा, जांकां आधार ना, आर्थीक आधार, त्यांच्या खातीर आर्थीक आधाराक लागून ही योजना जी आहा ती चालू केल्ली. आतां ह्या योजनेन कांय बदल केल्लेले आसा. ते बदल जावन आसा ते म्हटल्यार ज्या विधवा महिलांक 21 वर्सां पिराय सकयल भुरगीं आसा तांकां आतां म्हयन्याक 4,000 रुपया आर्थीक सहाय्य मेळटलें. तशेंच ज्यो महिला जांकां 21 वर्सां पिराय वयर भुरगीं आसा, तशेंच ज्यो महिलांची वर्सां 60 वर्सां जावन आतां सिनियर सिटीजन जाल्या तांकां सुद्दां आतां म्हयन्याक 2,500 रुपया मेळटले. हेतून एक महत्वाचो मुद्दो असो आसा की ह्यो ज्यो महिला ज्यो आसा ह्यो महिला गृह आधार योजनेचो लाभ घेवं शकच्यो ना. कारण आतां पर्यंत गोंयान जवळपास लाखभर विधवा महिला ज्यो आहात त्यो दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजनेचो लाभ घेतात. ताका लागून तांकां गृह आधार योजनेचे लाभ घेवपाक मेळचे ना. ह्या हितून आनी एक बदल जो केल्लो आसा तो म्हटल्यार जी पयली लिमीट आसली, इन्कम लिमीट, ती वाडयलेली आसा. पयली ही लिमीट आसली ती 24,000 लिमीट आसली आनी ती आतां वाडोवन जवळपास 1.5 लाख लिमीट केल्लेली आसा. इन्कम लिमीट म्हणजे वार्षिक उत्पन्न तुमचे 1.5 लाखा सकयल आसपाक जाय, तांकांच ह्या योजनेचो लाभ मेळोंक शकता. ही असली दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजनेची अपडेट. अश्योच अपडेटी आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावत गोमंतक टीव्ही. सिंधुदुर्गच्या कुडासे बोंबाडी वाठारांतल्या तिलारी कॅनलान कार पडून एके बायलेक मरण आयलें. चालकाचो गाडयेवेलो ताबो सुटिल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. कार कॅनलान पडिल्ल्यान गाडयेंत आशिल्ल्या पेडणेच्या शुभांगी परब ह्या बायलेक मरण आयलें. शुभांगी हिची चलो गाडी चलयतालो अशी म्हायती मेळ्ळा. शुभांगी आनी तिचो चलो कोल्हापूरच्यान गोंयांत परत येतना बिरेस्तारा उसरा राती 1च्या सुमार हो अपघात घडलो. काल राती कुडासे भोमवाडी हांगासर एक भिरांकूळ अपघात जालो. रातच्या सादारण 1 सुमार हो भिरांकूळ अपघात जालो आनी ह्या अपघातान एक 4 व्हिलर आसली ती वचोन तिळारीच्या कालव्यान पडली आनी ह्या अपघातान एका महिलेक मरण येयलेलें आसा.
शुभांगी परब ओझरी पेडण्यां रावपी ह्या महिलेक मरण येयला ह्या अपघातान. गजाल अशी घडली ती म्हटल्यार सचिन परब हो अग्निशामक दलान पेडण्यां अग्निशामक दलान काम करपी कर्मचारी. ह्याचे वडील जे आसा ह्या वडिलांची प्रकृती सारकी ना म्हणून तांकां कोल्हापूर हांगासर हॉस्पिटलान ॲडमीट केला. काल राती आपल्या आईक आनी भावाक घेवन सचिन परब कोल्हापूर गेल्ले त्याच्या बापायची प्रकृती पळोवपाक. तेजी विचारपूस केली आनी परतना कुडासे हांगासर पावल्या उपरांत गाडये वयले नियंत्रण तांचें सुटलें आनी गाडी वचोन तिळारीच्या कालव्यान पडली. तिळारीच्या कालव्यान उदक असल्या कारणान गाडी जी आसा ती तिळारीच्या कालव्यान शिरकोन उरली. पूण ह्या अपघातान सचिन परब यांची आई जी आसा शुभांगी परब हिका मरण येयलें. अपघात जालो त्या टायमार शुभांगी परब ही गंभीर जखमी जाली. तिका थंयसरल्याच जवळच्या रुग्णालयान दाखल केलें पूण जेन्ना रुग्णालयान व्हेलें तेन्ना थंयसरल्या दोतोरांनी तिका मृत घोशीत केलें आनी तिका ह्या अपघातान मरण येयल्लें आसा. ह्या अपघातांतून सचिन परब आनी त्यांच्या भाव हांकां कांय जावंक ना पूण शुभांगी परब हिका ह्या अपघातान मरण येयलें. ही असली आताची अपडेट. आमी अश्यो अपडेटी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावत गोमंतक टीव्ही. आमची मूर्ती आमकां जाय, आमचे देवूळ आमकां जाय, आमचे हक्क आमकांच जाय ह्या 3 मागण्यांचेर ठाम शिक्को मारीत श्री नवदुर्गा प्रतिश्ठापनाची जाहीर सभा गाजली. देवळाचे महाजन आमच्या मदीं फूट घालपाचो यत्न करता. जेन्ना देवकार्य करपाचें आसता तेन्ना महाजन जाती भेद करता. देवळाचो देवीचो अधिकार सगळ्यांक मेळचो, खंयच कोणाचेरूच भेदभाव जावचो न्ही. देवी सातेरी मडकयकारांनी जे देवी नवदुर्गेक रूप दिलां तेंच रूप कायम तशेंच उरचें अशी ठाम मतां बसकेक आयकुपाक मेळ्ळी. आमची मूर्ती आमकां जाय, आमचे देवूळ आमकां जाय आनी आमचे हक्क आमकां जाय आनी ह्या खातीर आमी खंयच्याय थरार वचपाक फाटीं रावचे नात. श्री नवदुर्गा माता की. दुसरो मुद्दो म्हळ्यार आमच्या गांवच्या लोकांच्या हक्काक आमी सगळे संघर्श करतले. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा संघर्ष केल्या शिवाय आज पर्यंत आमच्या पदरात कांयच पडलेलं ना आनी हे हक्क मेळोवन आमच्या भितर फूट घालपा खातीर प्रयत्न चल्ल्यात. त्याच बरोबर आमची दिशाभूलय करपाचो प्रयत्न चल्ल्यात. म्हणून तुमकां सगळ्यांक सांगता आमी सगळे एकठांय रावन हो लढो दिवया. हो लढो दिता आसतना तुमच्या मुखार खूब आडखळी येतल्यो. पयल्यांतली मोठी आडखळ म्हणल्यार आतां आमकां सुप्रीम कोर्टान पडची जी ऑर्डर आसा ती चॅलेंज करची पडटली आनी हे सगळें करता आसतना आमच्या पर्सनल लायफानूय वेगवेगळे प्रसंग येवपाक शकता. कशें जातलें, कोण करतलो हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. भावानो, एकूच सांगता, हे सगळें आमी जर तर अचीव करतले जाल्यार फक्त आनी फक्त आमी सगळे एकठांय रावत जाल्यारूच हे सगळे अचीव जावपाक. आनी देवी नवदुर्गा आमकां सगळ्यांक एकठांय दवरतली हातून मात्तूय दुबाव ना. तिसरो मुद्दो म्हळ्यार जो कोण आमच्या हक्का पासून किंवा आमच्या ग्रामदेवता श्री देवी नवदुर्गा मातेच्या सेवे पासून आमकां पयस करपाचो प्रयत्न करतलो तेका आमी केन्नाच वती रावचे ना. ही एक शिटकावणी जावन आसा त्या लोकां खातीर जे कुकर्म करतात आनी पडद्या फाटल्यान जावन जे तांकां सपोर्ट करतात तांचे खातीर लक्षांत दवरात, आमी खंयचेच समाजा विरुद्ध ना. पूण जो कोण आमकां ग्रामदेवता श्री देवी नवदुर्गेच्या सेवेपासून वंचित करतलो तेका आमी केन्नाच वती रावचे ना. सुलेमानाक अटक जाले उपरांत खरो मास्टर मायंड कोण हाचो पर्दाफाश जातलो अशें मंत्री रोहन खंवटेचें म्हणणें. जाल्यार सुलेमान खानाक अटक करा अशें गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार हाणें कर्नाटकाच्या गृहमंत्र्याक पत्र बरोवन मागणी केला. पळयात पुराय बातमी. कांय दिसां फाटीं क्रायम ब्रांचींतले कस्टडींतल्यान जमीन हडप प्रकरणांतलो गुन्यांवकार सुलेमान खान IRB पोलीस कॉन्स्टेबल अमित नायकेचे मजतीन फरार जालो. उपरांत सुलेमान सिद्दीकीन व्हिडिओ वरवीं ह्या प्रकरणांत बॉम्ब घालो. जाल्यार सिद्दीकीचे व्हिडिओक इतले म्हत्व दिवपा सारकें ना अशें DGP आलोक कुमार हांणी सांगलें.
ह्या प्रकरणाविषयी कृषी मंत्री रवी नाईक हांका विचारले तेन्ना तांणी उलोवप टाळिल्लें. सुलेमानाक अटक जाल्या उपरांत खरो मास्टरमाइंड कोण हे सत्य उक्तडार येतलें. हांव काय शर्लॉक होम्स वा डिटेक्टीव न्हय, मात असली प्रकरणां गोंयांत खपोवन घेवचें ना अशें मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलां. असल्यो वेवस्था जेन्ना जाता तेन्ना रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाचेर फिक्स करपा जाल्यार डेफिनेटली करपा जाय. ते एक्चुअली म्हाका दिसता सरकारान घेतिल्लें आसा. एखादी सुलेमानाक धरतकरूच फुडल्या कळटलें की हाजे फाटलें षडयंत्र कितें आशिल्लें, मास्टर माइंड कोण आशिल्लो आनी असलें करपा खातीर तो कसो पावलो हे सुलेमानाक धरतकरूच मेळटलो. पुलिसेन आपले कॉन्फिडन्स व्यक्त केला की जाता इतले बेगीन आमी ताका धरतले म्हणून. एकदां जालें की स्पश्टीकरण खुबशें येतलें. सो ताज्या खातीर मदल्या हातून कोण कितें उलयता कितें न करता म्हाका दिसता मॅच्युअर्डली वी हॅव टू रिएक्ट. इट इज नॉट अ गुड थिंग फॉर गोवा. पण जो कोण रिस्पॉन्सिबल आसा हातून जातूंतल्यान हें जालां तातूंतल्यान स्पश्टीकरण आनी उगडें जालें की म्हाका दिसता मुख्यमंत्री 100% योग्य ते डिसिजन आनी एक्शनी घेवपाची गरज आसा. एकोडून खंय तरी काही राजकारण्यांचे नाव येतात ते काही गुंतलेले आसा. काही पुलीस अधिकाऱ्यांचे नाव आसा. आमी राजकारणान आसा. हांव शर्लॉक होम्सूय न्ही आनी हांव डिटेक्टिव्हय न्ही. ज्या तरेन येतले ताजे प्रमाणे एक्शन जातलें तें सांगलां. सो म्हाका एक आसा की गोंयांत असले गजाल्यो खपोवन घेवपाची गरज ना आनी घेवचेय ना. आनी ताजे खातीर कितें एक्शन जाय ते कलेक्टिवली आमी तरी भायर न उलयता. मुख्यमंत्र्या कडेन आमी उलयत आसतात टू वॉट नीड्स टू बी डन. दोन पार्ट आसता. एज ऑपोजिशन यू पुट युअर वॉयस थ्रू द पीपल एंड यू पुट युअर पॉयंट्स. सरकार आसतना कलेक्टिवली यू कॅनॉट बी ऑपोजिशन इन द गव्हर्मेंट. यू हॅव टू टॉक युअर थिंग्स विथ द लिडर ऑफ युअर पार्टी. आनी आमचे मुख्यमंत्री आमचो लिडर आशिल्ल्यान ताजे कडेन उलोवन हे विचार जे आसात गोंया खातीर इम्पॉर्टंट ते विचार फुडें व्हरपाक कशें जाय आनी कितें जाय हे सदोदीत आमी उलयत आसता. आनी हाजेर मुख्यमंत्र्यान आपले विचार व्यक्त ऑलरेडी केल्ले आसा. क्रायम ब्रांचीतले कस्टडींतल्यान फरार जाल्लो गुन्यांवकार सुलेमान खान हुबळीत लिपून आसा अशी माहिती मेळटा. देखून बेगोबेग सुलेमानाक अटक करा म्हूण कर्नाटकचे गृहमंत्री जी परमेश्वर हांकां पत्र बरयलां अशें गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी सांगलें. गोंयची सुवेवस्था हातीभायर गेल्ली आसा अशें पाटकराचें म्हणणें. गोंय राज्याचे गृहमंत्री जे राज्याचे मुख्यमंत्री आसा हांचेर आमकां आतां मातूय विश्वास उरलेलो ना. कित्याक एक अपराधी जाचेर 15 क्रिमिनल केसी आसा तो गोवा पुलिसाच्या क्रायम ब्रांचातल्या सेलांतल्यान पळटा. हाज्या फाटल्यान जे ताचो व्हिडिओ आयलो आनी जी मिडिया रिपोर्ट्स आयली की तो खंय तरी हुबळी गेला आनी हुबळीच्या परिसरांत तो आसा. ताच्या उपरांत एक व्हिडिओ आमच्या पदाधिकाऱ्यान जो आम आदमी पक्षाक आयिल्लो तो रिलीज केलो आनी त्या व्हिडिओ भितर सुलेमान सिद्दीकीन खानान सांगलें की आपल्याक गोंय राज्याच्या पुलिसांनी पळयलो. गोंय राज्याच्या क्रायम ब्रांचाचो SP, DYSP, इतर काही IRBचे कॉन्स्टेबल, क्रायम ब्रांचाचे कॉन्स्टेबल अशे 12 पुलीसवाल्यांनी ताका गोंयच्यान हुबळी पळोवपाक मदत केली. ताणें गोंय राज्याचो डेप्युटी स्पीकर जोशवाचें नांव घेतलां. सो ताका लागून आज हांवें कर्नाटकाच्या गृहमंत्र्याक बरयलां की ज्यो मिडिया रिपोर्ट्स आनी ज्या व्हिडिओन सुलेमानान सांगला की ताका शूटआवट करतले, ताका मारून उडयतले, ताका लागून कर्नाटक पुलिसांनी ताका जर तर तो कर्नाटकाच्या परिसरान हुबळीच्या परिसरान जर आसा जाल्यार ताका अरेस्ट करचो, ताची सारकी कारवाई करची आणि जे जे तांणी नांवां घेतल्या ते जर तर खरें आसा जाल्यार हांकां इन्क्वायरीक आपोवचें. फोंड्या नगरपालिकेची बनावटी इन्कम सर्टिफिकेट तयार केल्ल्या प्रकरणात सदानंद प्रभुगांवकर हांचेर पुलिशेन गुन्यांव नोंद जाला. पूण ह्या सर्टिफिकेट प्रकरणात ज्या नगरसेवकांचें नांव मुखार आयलां ताचेर मात कसलीच चौकशी जाल्ली ना. गेल्या शुक्राराक फोंडा नगरपालिकेचो CEO आसा तेणी फोंडा पुलीस स्टेशनाचेर तक्रार नोंद केल्ली की आपले जे फोंडा नगरपालिकेन एक उत्पन्नाचो दाखलो सदानंद प्रभुगांवकारा कडल्यान मेळिल्लो आसा आनी तो दाखलो जो आसा बनावट जावन आसा तेजी सही जी मारलेली आसा ती आपली न्हू आपली बनावट आसा आनी स्टॅपूय बनावट आसा अशें तेणी सांगलेलें आसा. आनी त्या संदर्भांत जेन्ना पुलिसांनी इन्वेस्टिगेट केले तेन्ना अशें दिसून आयलें की तो दाखलो जो आसा तो तेणी आपल्या चलयेचे GMC खातीर नर्सिंगाक एका एडमिशना खातीर तेणी तो लायल्लो आसलो
आणि हे संदर्भात जेन्ना गोमंतक टीव्हीन संपर्क केलो सदानंद प्रभुगांवकारा कडेन तेन्ना तेणी सरळ सांगलें की आपल्या जो दाखला दिला तो शिवानंद सावंतान दिल्लो आसलो. जेन्ना ह्या संदर्भांत शिवानंद सावंत हेजी जे एका विचारलें तेन्ना तिणें सांगलें जो दाखला आपल्याक दिवना, जो आपल्याक नाहक हितून पाचो जो प्रयत्न करता तेन्ना पुलीस जे इन्वेस्टिगेट करता ताका पूर्ण सहकार्य आपूण करतलो आनी तेजे जे कितें आसा पुलिसांक जे कितें जाय तें आपूण तांकां सांगतलो अशें म्हूण तेणी इन्क्वायरीक समोर वयतना सांगतलो म्हणून सांगलेलें आसा. जेन्ना ह्या संदर्भांत जेन्ना आज अशें दिसून आयलें की फोंडेचो जो PI आसा विजयानंद कवळेकर यांनी हो दाखलो GMCन लायला आनी तो दाखलो बनावट आसा, बनावट दाखलो खंय तरी लायला म्हणून प्रोड्यूस केला आनी ताका लागून तेणी आयज सदानंद प्रभुगांवकाराचेर तक्रार दाखल केल्ली आसा, गुन्हा नोंद करून घेतलेलो आसा. जेन्ना शिवानंद सावंत म्हणटा की आपल्यान तो दाखलो दिवना तेन्ना आपूण पुलिसांक खंयच्याय एका समोर वचपाक तयार आसा अशें तेणी सांगलेलें आसा. ह्या संदर्भांत परत आमी PIक विचारलें की तेणी PIन सांगलें की तेणी तो दाखलो लायिल्लो आसलो म्हणून ताका आमी सद्याक तेजेर गुन्हा दाखल केला, ताका आमी सद्या ताब्यात घेतले अशें सांगलें. गोमंतक टीव्ही खातीर पुणेच्यान एकनाथ खेडेकर. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनीक आशिल्ल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. अपने आउट ऑफ द बॉक्स बिजनेस आइडिया को आउट ऑफ द वर्ल्ड स्टार्टअप बनाओ. पारुल यूनिवर्सिटी आ जाओ. पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात. आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. फाटल्या 50 वर्सात जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सात आमी करून दाखयली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक लागूनच हे शक्य जालें अशें मुखेलमंत्री दोतोर कॅसिनोक 6 म्हयन्याची मुजतवाड आसताली, पूण आतां सरसकट 2 वर्सांची मुजतवाड दिल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. तशेंच गोंय विधानसभेच्या शियाळ्या अधिवेशनाक 6 फेब्रुवारीच्यान सुरवात जातली. राज्यपालांच्या अभिभाशणांत अधिवेशनाक सुरवात जातली अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. मांडवींतल्या कॅसिनोक मार्च 2027 मेरेन मुजतवाड दिल्ल्याचें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. केपेंच्या आवडे पंचायत वाठारांत कोयराची समस्या दिसान दीस वाडपाक लागला. कोयर उडोवप्यांक 5,000चो दंड दितले असो बोर्ड आसून लेगीत त्याच बोर्डा कुशीक कोयर उडोवप हांगासर चालू आसा. पंचायत दर शेनवारा घराघरांनी गाडी धाडून कोयर एकठांय करतात, मात लोक मुद्दाम कोयर उडयतात. लोक आयकनात अशें आवडे पंचायतीचो पंच वांगडी सिद्धेश कालेकर हाणें सांगलें. हांगासर कोयर उडोवप्याक 5,000चो दंड दितले अशें बोर्ड मारिल्लो आसतना त्याच बोर्डा कडेन हांगासर कोयर उडोवप चालू आसा. केपेंच्या आवडे पंचायत वाठारांत कोयऱ्याची समस्या दिसान दीस वाडपाक लागला. पंचायत दर शेनवारा घराघरांनी गाडी धाडून कोयर एकठांय करतात, मात लोक आयकनात. कोयर परत परत हाडून लोक ह्या बोर्डा कडेन उडयतात, ज्या बोर्डा कडेन 5,000चो दंड दितले अशें नमूद केलेलें आसतना लोक मुद्दाम हाडून हांगासर कोयर उडयतात. केपें आवाडे पंचायत वाठारांत कोयराची समस्या दिसान दीस वाडत आसा. मडगांव शारांत पार्किंगेची व्हड समस्या उप्रासला. ह्या समस्येचेर कायम स्वरुपी तोडगो काडपा खातीर हायड्रॉलिक पार्किंग प्रकल्प उबारपाचो निर्णय पालिकेन घेतला अशी माहिती मडगांव पालिकेचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर हाणें दिली. ह्या प्रकल्पा विशीं पालिका महामंडळाक प्रेझेंटेशन दिलेलें आसा. 20 तारखेक हे विशीं पालिका मंडळाची बसका आसतली, ताचेर ह्या प्रकल्पाक थाराव घेतले अशेंय तांणी सांगलें. मडगांव शारांत पार्किंगेची व्हड समस्या उप्रासता आनी ह्या समस्येचेर कायम स्वरुपी तोडगो काडपा खातीर हायड्रॉलिक पार्किंग प्रकल्प उबारपाचो निर्णय पालिकेन घेतला अशी माहिती मडगांव नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान दिल्या. आतां ह्या प्रकल्पा विशीं पालिका मंडळाक एक प्रेझेंटेशन दिलेलें आसा आनी 20 तारखेक ह्या विशीं पालिका मंडळाची बसका जातली, ताचेर ह्या प्रकल्पाक थाराव घेतले अशें नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान सांगलां. ह्या नदी केन्नाच इंटरनेट आनी वायफाय सुविधा उपलब्ध नाशिल्ल्या 150 सुवातांचेर मुफ्त इंटरनेट उपलब्ध करून दिवपाचें काम गोंय सरकारान केलां. डिजिटल क्रांतीक चालना दिवपा खातीर सुरू केल्ल्या म्हत्वाकांक्षी प्रकल्पाच्या माध्यमांतल्यान सरकारान फुकट इंटरनेट सेवा दिवपाचें थारायलां. गोंयांत डिजिटल कनेक्टिविटीक चालना मेळची तशेंच तांत्रीक उदरगती सयत पर्यटनाकूय उर्बा मेळची ह्या उद्देशान फुकट वायफाय, 4G BSNL टॉवर, लेट्स गोवा आणि वन मॅप गोवा DIS ह्या 4 प्रकल्पांचे मंत्रालयात मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतांचे हस्तुकी उक्तावण जालें. ह्या वेळार IT मंत्री रोहन खंवटे हजर आशिल्लो. आवाज प्रदूषणा आड प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची व्हड कारवाय. तिगांचे
कन्सेंट टू ऑपरेट परवाने रद्द जाले जाल्यार 4 जाणांक परवाने रद्द करपाची नोटीस धाडल्या. ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांच्यांनी ही अशी माहिती दिली. आवाज प्रदूशणा आड प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची व्हड कारवाय जाल्ली आसा. तिगांचे कन्सेंट टू ऑपरेट परवाने रद्द जालेले आसा जाल्यार 4 जाणांक परवाने रद्द करपाची नोटीशी धाडिल्ली आसा अशी माहिती ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगमान दिली. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. समेस्तांक गोंय मुक्ती दिसाच्यो परबी भेटयत हांव संजना काणेकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. फाटल्या 50 वर्सांनी जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सांत करून दाखयली. मोदींच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक कामां करप जालें शक्य, सांगता मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत. भाजपा मुख्यमंत्र्याक काडून उडयना जाल्यार आझाद मैदाना वेल्यान सुरवात करतलो मुक्तीचो दुसरो संग्राम. गोंय मुक्ती दिसा विजयान घेतलो सरकाराक घरा धाडपाचो संकल्प. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी घेतली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट. गोंयच्या वेगवेगळ्या विशयांचेर प्रधानमंत्र्या कडेन केलें उलोवप. दयानंद सामाजिक सुरक्षा येवजणे खाला विधवा बायलांक मेळपी आर्थीक मजतीन सरकारान केली वाड. भुरग्यांची पिराय 21 वर्सां सकयल आशिल्ल्या विधवा बायलांक मेळटले 4,000 रुपया. अधिसुचोवणी जारी. सिंधुदुर्ग कुडासी बोमवाडी वाठारांत जाल्ल्या अपघातांत पेडणेच्या बायलेक मरण. चालकाचो गाडयेवेलो ताबो सुटिल्ल्यान तिलारी कॅनलान कार पडून जाल्लो अपघात. आमची मूर्ती आमकां जाय, आमचे देवूळ आमकां जाय, आमचे हक्क आमकांच जाय म्हणीत गाजली श्री नवदुर्गा प्रतिष्ठापनाची जाहीर सभा. देवळाचे महाजन घालतात फूट, करतात जातीभेद. देवीचो अधिकार सगळ्यांक मेळचो, नवदुर्गा प्रतिष्ठापनाचे ठाम मत. सुलेमान प्रकरणांतलो मास्टर माइंड कोण अटक जाले उपरांत येतले उक्ताडार. मंत्री रोहन खंवटेचे म्हणणे सुलेमानाक बेगोबेग अटक करात म्हूण बरयला कर्नाटकाचे गृहमंत्री जी परमेश्वर हांकां पत्र. अमित पाटकराची माहिती. फोंड्या नगरपालिकेची बनावटी इन्कम सर्टिफिकेट तयार केल्ल्या प्रकरणात सदानंद प्रभू गांवकारा आड पुलिशेन गुन्यांव नोंद. मात नांव आयिल्ल्या नगरसेवका आड कसलीच कारवाय ना. आता खबरो विस्तारांत.
फाटल्या 50 वर्सांत जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सांत आमी करून दाखयली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक लागूनच हे शक्य जाले अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगलां. गोंय मुक्ती दिसाचे कार्यावळी निमतान मुख्यमंत्री उलयताले. सांग्यार कुणबी हस्तकला विलेजचे काम सुरू जाला. तशेंच DSS विडो पेन्शन येवजणेचे पयशे वाडयल्यात. विधवा बायलांक आतां 4,000 रुपया पेन्शन मेळटले. ह्यान आदी 2,500 रुपया मेळटाले. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी वाडोवपा खातीर BSNLचे 4G टॉवर्स घालपाक सुरवात केल्या. तशेंच कोडिंग रोबोटिक स्कूल, स्किलिंग रिस्किलिंग एप्रेंटिसशीप, मुख्यमंत्री कुशळटाय येवजण, डिजिटल क्रांती आनी हेर विशयांचेरूय मुख्यमंत्र्यान उलोवप केलें. सांग्या हांगासर कुणबी क्राफ्ट विलेज स्थापन करून वट्ट 10 कोटी रुपयाचे काम आता सुरू जाल्लें आसा. डिजिटल साक्षरता आणि कार्यावळीक शिश्यवृत्ती आणि कुशळटाय उदरगतीक प्रकल्प सारकिल्ल्या उपक्रमाक लागून आमी 100% साक्षरता मेळोवपाच्या वाटेर आसा. शाळांनी कोडिंग आणि रोबोटिक शिकवण येवजणे खाला राज्यभरातल्या हजारांनी शालेय विद्यार्थ्यांक कोडिंग कुशळटाय दितात, जाका लागून तांचे संगणकीय विचार करपाची तांक, सृजनशीलता, अभिमानताय वाडटा. राज्यातल्या शाळांनी शिकोवपी शेकड्यांनी शिक्षकांक कुशळटाय दिवपाचे प्रशिक्षण दिलां. ह्या येवजणे खालाचो आस्पाव केल्ल्या शाळांनी ITC लॅब अपग्रेड करपा खातीर 400 वयर शाळेत 15 कोटीच्या मोलाचे उपकरणां आमी उपलब्ध करून दिल्ली आसा. राज्यातल्या दुर्गम भागांत सुद्धा नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी मेळपा खातीर BSNLच्या बरोबर 4G नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी टॉवर आमी एस्टाब्लिश करपा खातीर आता परत एकदा नव्यान सुरवात केल्ली आसा. केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचे हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन खूप आभार व्यक्त करता. फाटल्या 60 वर्सां भितर जो ह्या 10 वर्सांक आमी विकास करपाक शकले व फक्त आणि फक्त ह्या डबल इंजिन सरकाराच्या काळात तुम्ही जर पळयता आसत जाल्यार गोंयांत दिसपी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आणि ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट, जावं तो रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलो, ब्रिज आसतलो, हॉस्पिटल आसतले, टुरिझम आसतलें, हे फाटल्या 50 वर्सांक जावं नाशिल्लें. तेजो मोठो विकास आमी ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात करपाक शकले. वट्ट आमकां डबल इंजिन सरकारचो खूप मोठी मदत आमकां ह्या कार्यावळीत मेळ्ळी. म्हणून तर येदे व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या सगळ्या सेक्टरात आमकां मेळपाक शकलें. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत बिरेस्ताराक गोंय मुक्ती दीस व्हडा उमेदीन मनयलो. पुराय गोंयांत मुक्ती दिसाच्या निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी जाल्यो. तशेंच केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तनावडे हांच्या हजेरीत दिल्लीतय गोंय मुक्ती दीस मनयलो. पळयात गोंय मुक्ती दिसाची खिणां चित्रां.
ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. सगळ्यांनी आपल्यो जाती आनी धर्म राखचे, पूण ह्या भ्रश्ट सरकारा आड सगळ्यांनी एकठांय येवपाचो वेळ आयिल्लो आसा, अशें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय सांगता. गोंय मुक्ती दिसा निमतान आयोजीत एके कार्यावळींत विजय उलयतालो. गोंयचे फुडले पिळगे खातीर ह्या सरकाराक घरा धाडपाची गरज आसा. भाजपा मुख्यमंत्र्याक काडून उडयना जाल्यार राजधानी पणजेंतल्या आझाद मैदाना वेल्यान मुक्तीचो दुसरो संग्राम आपूण सुरू करतलो असो संकल्प विजयान बेरेस्तारा घेतलो. आयकात विजयान घेतिल्लो मुक्ती संकल्प. की गोंयांत गरजेचे म्हणटा ती एक क्रांती, एक राजकीय क्रांती आणि टोटल रेव्होल्युशन म्हणटा सक्सीड जावपा खातीर जयप्रकाश नारायणान कम्युनिस्ट आणि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाक एक केले आणि तेन्नाच संपूर्ण क्रांती यशस्वी जाली. तशी क्रांती आमी गोंयांत करपाची गरज आहा. सगळ्यांनी आपापल्याचो धर्म राखचो, सगळ्यांनी आपापल्याची जात आपले समाज राखचे आणि जाय ते भशेन तांणी करचें. म्हणून हे करप्ट सरकाराक घडोवपाक तितल्याच एक मुद्द्या खातीर सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. म्हाजो आज संकल्प आज करपाची गरज आहा आनी आज हे केलें जाल्यारूच आमकां खरें लिबरेशन म्हणटा तें मेळूंक शकता. हें बेगिनच्या बेगीन करूंक जाय. जो बीजेपीन आसा ताणें वयर सांगूंक जाय की बाबा आमकां चोर, डेकॉयट, डाकू म्हूण सांगला हेणें सांग, डाकू आमचेर राज्य करताले. हे चंबलचे डाकू न्ही, हे खंयचे डाकू ते सोलापूर. पूण हे डाकू आहात हे डाकुवांक आमी सोडूंक जाय, खुद घरा धाडूंक जाय. ते तांचे भितर बीजेपीनूय करूंक जाय न्ही, कित्याक बीजेपी कडेन मेजॉरिटी आहा. बीजेपीनूय थोडे लोक बरे आसतले, सगळेच लोक वायट आसूंक शकना. बीजेपी म्हळ्यार सगळे वायट अशें जावंक शकना. पूण सगळ्यांनी गोंयचे फुडले पिळगे खातीर हो सरकार घरा धाडूंक जाय. ह्या मुखेलमंत्र्याक घरा धाडूंक जाय. जाता तितले बेगीन मुखेलमंत्र्याक घरा धाडूंक जाय. बीजेपी जर ताका काडना जाल्यार आझाद मैदानाचेर वचून लिबरेशनाचे परते स्ट्रगल सुरवात करपाक सगळ्या पक्षा बरोबर, सगळ्या जाती बरोबर, सगळ्यांक एक करून हे स्टार्ट आमी करतले. हे आमी आज रिजल्ट करूंक जाय, आज संकल्प करूंक जाय आनी गोंयकाराच्या आदारान गोंयकारांक खरें पिक्चर तकलेन वचून गोंयकार फुडें येतले. मातशे स्लो आसत पूण फुडें येतले आनी येवन हे सरकाराक घरा धाडटले, एटलिस्ट मुखेलमंत्र्याक घरा धाडटले. हे हातून तरी आमकां देवान यश दिवचें. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हाणें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची दिल्लींत भेट घेतली. हे भेटी वेळार विश्वजितान गोंयच्या वेगवेगळ्या विशयांचेर प्रधानमंत्र्या कडेन उलोवप केलें. फामाद चित्रकार पद्मश्री परेश मेती हाणें काडिल्लें पेंटींग विश्वजितान आपल्या आवय बापाय वतीन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां भेट दिलें. दयानंद सामाजिक सुरक्षा येवजणेखाला विधवा बायलांक मेळपी आर्थीक मजत सरकारान वाडयल्या. ज्या विधवा बायलांच्या भुरग्यांची पिराय 21 वर्सां सकयल आसा तांकां आतां दर एका म्हयन्याक 4,000 रुपया मेळटले. समाज कल्याण खात्यान हे विशीं अधिसुचोवणी जारी केल्या. गोंय सरकारान राज्यांतल्या विधवा बायलां खातीर दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना चालू केल्ली. ह्या सुरक्षे अंतर्गत विधवा बायलांक 1,500 रुपया प्रत्येक म्हयन्याक अर्थसहाय्य मेळपाचो. ह्या योजनेचो महत्वाचो मुद्दो म्हटल्यार ज्यो महिला ज्यांचे पती हांकां मरण येयल्लें आसा, जांकां आधार ना, आर्थीक आधार, त्यांच्या खातीर आर्थीक आधाराक लागून ही योजना जी आहा ती चालू केल्ली. आतां ह्या योजनेन कांय बदल केल्लेले आसा. ते बदल जावन आसा ते म्हटल्यार ज्या विधवा महिलांक 21 वर्सां पिराय सकयल भुरगीं आसा तांकां आतां म्हयन्याक 4,000 रुपया आर्थीक सहाय्य मेळटलें. तशेंच ज्यो महिला जांकां 21 वर्सां पिराय वयर भुरगीं आसा, तशेंच ज्यो महिलांची वर्सां 60 वर्सां जावन आतां सिनियर सिटीजन जाल्या तांकां सुद्दां आतां म्हयन्याक 2,500 रुपया मेळटले. हेतून एक महत्वाचो मुद्दो असो आसा की ह्यो ज्यो महिला ज्यो आसा ह्यो महिला गृह आधार योजनेचो लाभ घेवंक शकच्यो ना. कारण आतां पर्यंत गोंयांत जवळपास लाखभर विधवा महिला ज्यो आहात त्यो दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजनेचो लाभ घेतात. ताका लागून तांकां गृह आधार योजनेचे लाभ घेवपाक मेळचे ना.
ह्या हातून आणि एक बदल जो केल्लो आसा तो म्हटल्यार जी पयली लिमीट आसली इनकम लिमीट ती वाडयलेली आसा. पयली ही लिमीट आसली ती 24,000 लिमीट आसली आणि ती आतां वाडोवन जवळपास 1.5 लाख लिमीट केल्लेली आसा इनकम लिमीट. म्हणजे वार्षिक उत्पन्न तुमचे 1.5 लाख सकयल आसपाक जाय तांकांच ह्या योजनेचो लाभ मेळूंक शकता. ही असली दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेची अपडेट. अश्योच अपडेटी आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सिंधुदुर्गच्या कुडासे बोंबाडी वाठारांतल्या तिलारी कॅनलान कार पडून एके बायलेक मरण आयलें. चालकाचो गाडयेवेलो ताबो सुटिल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. कार कॅनलान पडिल्ल्यान गाडयेंत आशिल्ल्या पेडणेच्या शुभांगी परब ह्या बायलेक मरण आयलें. शुभांगी हिची चलो गाडी चलयतालो अशी माहिती मेळ्ळा. शुभांगी आनी तिचो चलो कोल्हापूरच्यान गोंयान परत येतना बिरेस्तारा उसरा राती 1च्या सुमार हो अपघात घडलो. काल राती कुडासे भोमवाडी हांगासर एक भिरांकूळ अपघात जालो. रातच्या सादारण 1 सुमार हो भिरांकूळ अपघात जालो आणि ह्या अपघातान एक 4 व्हिलर आसली ती वचोन तिळारीच्या कालव्यान पडली आणि ह्या अपघातान एका महिलेक मरण येयलेलें आसा. शुभांगी परब ओझरी पेडण्या रावपी ह्या महिलेक मरण येयला ह्या अपघातान. गजाल अशी घडली ती म्हटल्यार सचिन परब हो अग्निशामक दलान पेडण्या अग्निशामक दलान काम करपी कर्मचारी ह्याचे वडील जे आसा ह्या वडिलांची प्रकृती सारकी ना म्हणून तांकां कोल्हापूर हांगासर हॉस्पिटलान एडमीट केला. काल राती आपल्या आईक आनी भावाक घेवन सचिन परब कोल्हापूर गेल्ले त्याच्या बापायची प्रकृती पळोवपाक. तेजी विचारपूस केली आनी परतना कुडासे हांगासर पावल्या उपरांत गाडये वयले नियंत्रण तांचें सुटलें आणि गाडी वचोन तिळारीच्या कालव्यान पडली. तिळारीच्या कालव्यान उदक असल्या कारणान गाडी जी आसा ती तिळारीच्या कालव्यान शिरकोन उरली. पूण ह्या अपघातान सचिन परब यांची आई जी आसा शुभांगी परब हिका मरण येयलें. अपघात जालो त्या टायमार शुभांगी परब ही गंभीर जखमी जाल्ली. तिका थंयसरल्याच जवळच्या रुग्णालयान दाखल केलें पूण जेन्ना रुग्णालयान व्हेलें तेन्ना थंयसरल्या दोतोरांनी तिका मृत घोशीत केलें आणि तिका ह्या अपघातान मरण येयल्लें आसा. ह्या अपघातांतून सचिन परब आनी त्यांच्या भाव हांकां काय जावंक ना पूण शुभांगी परब हिका ह्या अपघातान मरण येयलें. ही असली आताची अपडेट. आमी अश्यो अपडेटी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावत गोमंतक टीव्ही. आमची मूर्ती आमकां जाय, आमचे देवूळ आमकां जाय, आमचे हक्क आमकांच जाय ह्या 3 मागण्यांचेर ठाम शिक्को मारीत श्री नवदुर्गा प्रतिश्ठापनाची जाहीर सभा गाजली. देवळाचे महाजन आमच्या मदीं फूट घालपाचो यत्न करता. जेन्ना देवकार्य करपाचें आसता तेन्ना महाजन जाती भेद करता. देवळाचो देवीचो अधिकार सगळ्यांक मेळचो, खंयच कोणाचेरूच भेदभाव जावचो न्ही. देवी सातेरी मडकयकारांनी जे देवी नवदुर्गेक रूप दिलां तेंच रूप कायम तशेंच उरचें अशी ठाम मतां बसकेक आयकुपाक मेळ्ळी. आमची मूर्ती आमकां जाय, आमचे देवूळ आमकां जाय आणि आमचे हक्क आमकां जाय आणि ह्या खातीर आमी खंयच्याय थरार वचपाक फाटीं रावचे नात. श्री नवदुर्गा माता की. दुसरो मुद्दो म्हळ्यार आमच्या गांवच्या लोकांच्या हक्काक आमी सगळे संघर्श करतले. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा संघर्ष केल्या शिवाय आज पर्यंत आमच्या पदरात कांयच पडलेलं ना आणि हे हक्क मेळोवन आमच्या भितर फूट घालपा खातीर प्रयत्न चल्ल्यात. त्याच बरोबर आमची दिशाभूलय करपाचो प्रयत्न चल्ल्यात. म्हणून तुमकां सगळ्यांक सांगता आमी सगळे एकठांय रावन हो लढो दिवया. हो लढो दिता आसतना तुमच्या मुखार खूब आडखळी येतल्यो. पयल्यांतली मोठी आडखळ म्हणल्यार आतां आमकां सुप्रीम कोर्टान परची जी ऑर्डर आसा ती चॅलेंज करची पडटली आणि हे सगळें करता आसतना आमच्या पर्सनल लायफानूय वेगवेगळे प्रसंग येवपाक शकता. कशें जातलें, कोण करतलो हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. भावानो, एकूच सांगता, हें सगळें आमी जर तर अचीव करतले जाल्यार फक्त आनी फक्त आमी सगळे एकठांय रावत जाल्यारूच हे सगळे अचीव जावपाक. आणि देवी नवदुर्गा आमकां सगळ्यांक एकठांय दवरतली हातून मात्तूय दुबाव ना. तिसरो मुद्दो म्हळ्यार जो कोण आमच्या हक्का पासून
किंवा आमच्या ग्रामदेवता श्री देवी नवदुर्गा मातेच्या सेवेपासून आमकां पयस करपाचो प्रयत्न करतलो तेका आमी केन्नाच वती रावचे ना. ही एक शिटकावणी जावन आसा त्या लोकां खातीर जे कुकर्म करतात आणि पडद्या फाटल्यान जावन जे तांकां सपोर्ट करतात तांचे खातीर लक्षात दवरात, आमी खंयचेच समाजा विरुद्ध ना, पूण जो कोण आमकां ग्रामदेवता श्री देवी नवदुर्गेच्या सेवेपासून वंचित करतलो तेका आमी केन्नाच वती रावचे ना. सुलेमानाक अटक जाल्या उपरांत खरो मास्टर माइंड कोण हाचो पर्दाफाश जातलो अशें मंत्री रोहन खंवटेचें म्हणणें. जाल्यार सुलेमान खानाक अटक करा अशें गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हाणें कर्नाटकाच्या गृहमंत्र्याक पत्र बरोवन मागणी केला. पळयात पुराय बातमी. कांय दिसां फाटीं क्रायम ब्रांचींतले कस्टडींतल्यान जमीन हडप प्रकरणांतलो गुन्यांवकार सुलेमान खान IRB पोलीस कॉन्स्टेबल अमित नायकेचे मजतीन फरार जालो. उपरांत सुलेमान सिद्दीकीन व्हिडिओ वरवीं ह्या प्रकरणांत बॉम्ब घालो. जाल्यार सिद्दीकीचे व्हिडिओक इतले म्हत्व दिवपा सारकें ना अशें DGP आलोक कुमार हांणी सांगलें. ह्या प्रकरणा विशीं कृषी मंत्री रवी नायक हांकां विचारले तेन्ना तांणी उलोवप टाळिल्लें. सुलेमानाक अटक जाल्या उपरांत खरो मास्टर माइंड कोण हे सत्य उकडार येतले. हांव काय शर्लॉक होम्स वा डिटेक्टीव न्हय, मात असली प्रकरणां गोंयांत खपोवन घेवचें ना अशें मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलां. असल्यो वेवस्था जेन्ना जाता तेन्ना रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाचेर फिक्स करपा जाल्यार डेफिनेटली करपा जाय. ते एक्चुअली म्हाका दिसता सरकारान घेतिल्लें आसा. एखादी सुलेमानाक धरतकरूच फुडल्या कळटलें की हाजे फाटलें षडयंत्र कितें आशिल्लें, मास्टर माइंड कोण आशिल्लो आनी असलें करपा खातीर तो कसो पावलो हे सुलेमानाक धरतकरूच मेळटलो. पुलिसेन आपले कॉन्फिडन्स व्यक्त केला की जाता इतले बेगीन आमी ताका धरतले म्हणून. एकदां जालें की स्पश्टीकरण खुबशें येतलें. सो ताज्या खातीर मदल्या हातून कोण कितें उलयता कितें न करता म्हाका दिसता मॅच्युअर्डली वी हॅव टू रिएक्ट. इट इज नॉट अ गूड थिंग फॉर गोवा. पण जो कोण रिस्पॉन्सिबल आसा हातून जातूंतल्यान हें जालां तातूंतल्यान स्पश्टीकरण आनी उगडें जालें की म्हाका दिसता मुख्यमंत्री 100% योग्य ते डिसिजन आनी एक्शनी घेवपाची गरज आसा. एकोणीन खंय तरी काही राजकारण्यांचे नाव येता ते काही गुंतलेले आसा. काही पुलीस अधिकारी आमी राजकारणान आसात. हांव शर्लॉक होम्सूय न्ही आनी हांव डिटेक्टिव्हूय न्ही. ज्या तरेन येतले ताचे प्रमाणे एक्शन जातलें जें सांगलां तो म्हाका एक आसा की गोंयांत असले गजाल्यो खपोवन घेवपाची गरज ना आनी घेवचेय ना. आनी ताजे खातीर कितें एक्शन जाय ते कलेक्टिवली आमी तरी भायर न उलयता मुख्यमंत्र्या कडेन आमी उलयत आसतात टू वॉट नीड्स टू बी डन. दोन पार्ट आसता. एज ऑपोजिशन यू पुट युअर वॉयस थ्रू द पीपल अँड यू पुट युअर पॉयंट्स. सरकार आसतना कलेक्टिवली यू कॅनॉट बी ऑपोजिशन इन द गव्हर्मेंट. यू हॅव टू टॉक युअर थिंग्स विथ द लिडर ऑफ युअर पार्टी. आनी आमचे मुख्यमंत्री आमचो लिडर आशिल्ल्यान ताजे कडेन उलोवन हे विचार जे आसात गोंया खातीर इम्पॉर्टंट ते विचार फुडें व्हरपाक कशें जाय आनी कितें जाय हे सदोदीत आमी उलयत आसता. आनी हाजेर मुख्यमंत्र्यान आपले विचार व्यक्त ऑलरेडी केल्ले आसा. क्रायम ब्रांचींतले कस्टडींतल्यान फरार जाल्लो गुन्यांवकार सुलेमान खान हुबळीत लिपून आसा अशी माहिती मेळटा. देखून बेगोबेग सुलेमानाक अटक करा म्हूण कर्नाटकचे गृहमंत्री G. परमेश्वर हांकां पत्र बरयलां अशें गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी सांगलें. गोंयची सुवेवस्था हातीभायर गेल्ली आसा अशें पाटकराचें म्हणणें. गोंय राज्याचे गृहमंत्री जे राज्याचे मुख्यमंत्री आसा हांचेर आमकां आतां मातूय विश्वास उरलेलो ना. कित्याक एक अपराधी जाचेर 15 क्रिमिनल केसी आसा तो गोवा पुलिसाच्या क्रायम ब्रांचांतल्या सेलांतल्यान पळटा. हाज्या फाटल्यान जे ताचो व्हिडिओ आयलो आनी जी मिडिया रिपोर्ट्स आयली की तो खंय तरी हुबळी गेला आनी हुबळीच्या परिसरांत तो आसा. ताच्या उपरांत एक व्हिडिओ आमच्या पदाधिकाऱ्यान जो आम आदमी पक्षाक आयिल्लो तो रिलीज केलो आनी त्या व्हिडिओ भितर सुलेमान सिद्दीकीन खानान सांगलें की आपल्याक गोंय राज्याच्या पुलिसांनी पळयलो. गोंय राज्याच्या क्रायम ब्रांचाचो SP, DYSP, इतर काही IRBचे कॉन्स्टेबल, क्रायम ब्रांचाचे कॉन्स्टेबल असे 12 पुलीसवाल्यांनी ताका गोंयच्यान हुबळी पळोवपाक मदत केली. ताणें गोंय राज्याचो डेप्युटी स्पीकर जोशवाचें नांव घेतलां. सो ताका लागून आज हांवें कर्नाटकाच्या गृहमंत्र्याक बरयलां की ज्यो मिडिया रिपोर्ट्स आनी ज्या व्हिडिओन सुलेमानान सांगला की ताका
शूटआउट करतले, ताका मारून उडयतले. ताका लागून कर्नाटक पुलिसांनी ताका जर तर तो कर्नाटकाच्या परिसरान हुबळीच्या परिसरान जर आसा जाल्यार ताका अरेस्ट करचो, ताची सारकी कारवाई करची आणि जे तांणी नांवां घेतल्या ते जर तर खरें आसा जाल्यार हांकां इन्क्वायरीक आपोवचे. फोंड्या नगरपालिकेची बनावटी इन्कम सर्टिफिकेट तयार केल्ल्या प्रकरणात सदानंद प्रभुगांवकर हांचेर पुलिशेन गुन्यांव नोंद जाला. पूण ह्या सर्टिफिकेट प्रकरणात ज्या नगरसेवकांचे नांव मुखार आयला ताचेर मात कसलीच चौकशी जाल्ली ना. गेल्या शुक्राराक फोंडा नगरपालिकेचो सीओ आसा तेणी फोंडा पोलीस स्टेशनाचेर तक्रार नोंद केल्ली की आपले जे फोंडा नगरपालिकेन एक उत्पन्नाचो दाखलो सदानंद प्रभुगांवकरा कडल्यान मेळिल्लो आसा आनी तो दाखलो जो आसा बनावट जावन आसा तेजी सही जी मारलेली आसा ती आपली बनावट आसा आनी स्टॅम्पूय बनावट आसा अशें तेणी सांगलेलें आसा. आनी त्या संदर्भांत जेन्ना पुलिसांनी इन्वेस्टिगेट केले तेन्ना अशें दिसून आयलें की तो दाखलो जो आसा तो तेणी आपल्या चलयेचे GMC खातीर नर्सिंगाक एका एडमिशना खातीर तेणी तो लायल्लो आसलो. आनी हे संदर्भांत जेन्ना गोमंतक टीवीन संपर्क केलो सदानंद प्रभुगांवकरा कडेन तेन्ना तेणी सरळ सांगलें की आपल्या जो दाखला दिला तो शिवानंद सावंतान दिल्लो आसलो. जेन्ना ह्या संदर्भांत शिवानंद सावंत हेजी जे एका विचारलें तेन्ना तेणी सांगलें तो दाखलो आपल्याक दिवना. जो आपल्याक नाहक हितून वचपाचो जो प्रयत्न करता तेन्ना पुलीस जे इन्वेस्टिगेट करता ताका पूर्ण सहकार्य आपूण करतलो आनी तेजे जे कितें आसा पुलिसांक जे कितें जाय तें आपूण तांकां सांगतलो अशें म्हणून तेणी इन्क्वायरीक समोर सांगतलो म्हणून सांगलेलें आसा. जेन्ना ह्या संदर्भांत जेन्ना आज अशें दिसून आयलें की फोंडेचो जो PI आसा विजयानंद कवळेकर यांनी हो दाखलो GMCन लायला आनी तो दाखलो बनावट आसा, बनावट दाखलो खंय तरी लायला म्हणून प्रोड्यूस केला आनी ताका लागून तेणी आयज सदानंद प्रभुगांवकराचेर तक्रार दाखल केल्ली आसा, गुन्हा नोंद करून घेतलेलो आसा. जेन्ना शिवानंद सावंत म्हणटा की आपल्यान तो दाखलो दिवना तेन्ना आपूण पुलिसांक खंयच्याय एका समोर वचपाक तयार आसा अशें तेणी सांगलेलें आसा. ह्या संदर्भांत परत आमी PIक विचारलें की तेणी PIन सांगलें की तेणी तो दाखलो लायल्लो आसलो म्हणून ताका आमी सद्याक तेजेर गुन्हा दाखल केला, ताका आमी सद्या ताब्यान घेतले अशें सांगलें. गोमंतक TV खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर. गोमंतक टुडे बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनीक आशिल्ल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस. आप तो समझ ही गए होंगे. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही, गोमंतक TV. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात
आम्ही खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात. आम्ही तुमच्या फाटल्यान उभे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात. आम्ही तुमच्या फाटल्यान उभे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. फाटल्या 50 वर्सात जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सात आमी करून दाखयली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक लागूनच हे शक्य जाले, अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले. गोंय मुक्ती दिसाचे कार्यावळी निमतान मुख्यमंत्री उलयताले. सांग्यार कुणबी हस्तकला विलेजीचे काम सुरू जाला. तशेंच DSS विडो पेन्शन येवजणेचे पयशे वाडयल्यात. विधवा बायलांक आतां 4,000 रुपया पेन्शन मेळटले. ह्या आदी 2,500 रुपया मेळटले. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत नेटवर्क कनेक्टिविटी तशेंच कोडिंग रोबोटिक स्कूल, स्किलिंग रिस्किलिंग एप्रेंटिसशीप, मुख्यमंत्री कुशळटाय येवजण, डिजिटल क्रांती आनी हेर विशयांचेरूय मुख्यमंत्र्यान उलोवप केले. सगळ्यांनी आपल्यो जाती आनी धर्म राखचे, पूण ह्या भ्रश्ट सरकारा आड सगळ्यांनी एकठांय येवपाची वेळ आयिल्ली आसा, अशें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय म्हणटा. गोंय मुक्ती दिसाच्या निमतान आयोजीत एके कार्यावळींत विजय सरदेसाय उलयतालो. गोंयच्या फुडले पिळगे खातीर ह्या सरकाराक घरा धाडपाची गरज आसा अशें उलोवप विजय सरदेसायान केले. भाजपा मुख्यमंत्र्याक काडून उडयना जाल्यार राजधानी पणजेंतल्या आझाद मैदाना वयल्यान मुक्तीचो दुसरो संग्राम आपूण सुरू करतलो असो संकल्प विजय सरदेसायान बेरेस्तारा घेतलो.
भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हाणें दिल्ली वचून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली. ह्या भेटी वेळार विश्वजीत राणेन गोंयच्या वेगवेगळ्या विशयांचेर प्रधानमंत्र्या कडेन वचून उलोवप केले. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन दिल्ली वचून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली. जाल्यार ह्या भेटीच्या निमतान विश्वजीत राणे हाणें गोंयच्या वेगवेगळ्या विशयांचेर प्रधानमंत्र्या कडेन उलोवप केले. तशेंच फामाद चित्रकार पद्मश्री परेश मैती हाणें काडिल्ले एक पेंटींग विश्वजीत राणे हाणें आपल्या आवय बापायचे वतीन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीक भेट दिले. बेरेस्तारा भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींची दिल्ली वचून भेट घेतली आणि ह्या भेटीच्या निमतान विश्वजीत राणेन वेगवेगळ्या विशयांचेर प्रधानमंत्री वांगडा उलोवप केलेलें आसा. तशेंच फामाद चित्रकार पद्मश्री परेश मैती हांचें एक पेंटींग आपल्या आवय बापायच्या वतीन तांकां भेट दिले. सुलेमानाक अटक जाल्या उपरांत खरो मास्टर माइंड कोण हाचो पर्दा फार्श जातलो अशें मंत्री रोहन खंवटेचें म्हणणें. जाल्यार सुलेमान खानाक अटक करा अशें गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी कर्नाटकाच्या मुख्यमंत्र्याक पत्र बरोवन सांगिल्लें आसा. कांय दिसां फाटीं क्रायम ब्रांचींतल्या कस्टडींतल्यान जमीन हडप प्रकरणांतलो गुन्यांवकार सुलेमान सिद्दीकी IRB पुलीस कॉन्स्टेबल अमित नायकाचे मजतीन तो फरार जाल्लो. उपरांत सुलेमान सिद्दीकीन व्हिडिओ वरवीं ह्या प्रकरणांत एक बॉम्ब घातिल्लो. जाल्यार सिद्दीकीच्या व्हिडिओक इतलें महत्व दिवपा सारकें ना अशें DGP आलोक कुमार हाणें सांगिल्लें. ह्या प्रकरणा विशीं कृषी मंत्री रवी नायक हांकां विचारले तेन्ना तांणी उलोवपाक टाळिल्लें. सुलेमानाक अटक जाल्या उपरांत खरो मास्टर माइंड कोण हें जें सत्य आसा तें उक्ताडार येतलें. हांव काय सद्या उलोवपाक तयार ना अशें तांच्यांनी उलोवन दाखयलें. सनमनाक म्हजो सदांच विरोध आसा आनी कायम आसतलो. फकत वायट दिसता तें म्हटल्यार आमदार मंत्री सनमना विशीं आपली मतां बदलत रावता अशें मांद्रेचो आदलो सरपंच अमित सावंत म्हणटा. धारगळे पंचायत क्षेत्रांत आयोजीत केल्ल्या सनमनाच्या तयारे विशीं विचारिल्ले तेन्ना अमित सावंतान आपलें मत व्यक्त केलें. जाल्यार पुलीस अधिकारी तशेंच सोसायटीच्या अधिकाऱ्यांनी सुवातेचेर येवन घेतलो हो सनबर्न तयारेचो आढावो. त्या वेळार मांद्रेचो आदलो सरपंच अमित सावंत म्हणटालो, सनबर्नाक म्हजो सदांच विरोध आसा आनी कायम आसतलो. फक्त वायट दिसता तें म्हटल्यार आमदार तशेंच मंत्री सनबर्ना विशीं आपली मतां बदलत आसता ते अशें मांद्रेचो आदलो सरपंच अमित सावंत म्हणटा. फोंड्या नगरपालिकेंतली बनावटी इन्कम सर्टिफिकेट तयार केल्ल्या प्रकरणांत सदानंद प्रभुगांवकर हाचेर पुलिशेंत गुन्यांव नोंद जाला. ह्या सर्टिफिकेट प्रकरणांत ज्या नगरसेवकाचें नांव मुखार आयलें ताचेर मात कसलीच चवकशी जाल्ली ना. फाटल्या कांय दिसांनी सदानंद प्रभुगांवकार हांचे एक फोंड्या नगरपालिकेची बनावटी इन्कम सर्टिफिकेटीची एक प्रकरण मुखार आयिल्लें. आपल्या चलयेच्या ॲडमिशना खातीर ताणें एक बनावटी इन्कम सर्टिफिकेट बनावटी तयार केल्ली फोंडा नगरपालिकेची. हाचेर तांच्यांनी फोंडा नगरपालिकेचो हुबहूब स्टॅम्प मारिल्लो. त्याच बरोबर मुख्य अधिकाऱ्याची सायन लेगीत आशिल्ली. आतां मुख्य अधिकाऱ्याच्या म्हणणें आसा की ही जी सायन आसा ती फटी आसा. तशेंच ह्या बनावटी इन्कम सर्टिफिकेटीचो तक्रार ताणें पुलिशेंत नोंद केल्ली. दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजणे खाला विधवा बायलांक मेळपी आर्थीक मजत सरकारान वाडयल्या. ज्या विधवा बायलांच्या भुरग्यांची पिराय 21 वर्सां सकयल आसा तांकां आतां दर एका म्हयन्याक 4,000 रुपया मेळटले. समाज कल्याण खात्यान ह्या विशीं अधिसुचोवणी जारी केल्या. दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजणे खाला विधवा बायलांक मेळपी आर्थीक मजत आतां सरकारान वाडयल्ली आसा. ज्यो विधवा बायल्यो आसा तांच्या भुरग्यांची जर पिराय 21 वर्साच्या सकयल आसा जाल्यार तांकां आतां दर एका म्हयन्याक 4,000 रुपया मेळटले. समाज कल्याण खात्यान ह्या विशीं अधिसुचोवणी जारी केलेली आसा.
केपें आवाड्या पंचायत वाठारांतलो रस्तो भुंयगत वीज केबल घालपाच्या कामाक लागून खणिल्लो. मात हे काम पुराय जावन लेगीत रस्त्याचें काम अर्दवट दवरिल्लें आसा. देखून अपघाताचें प्रमाण वाडपाक लागला. तशेंच दुचाकी चलोवप्यांक त्रास सोंसचे पडटा. ताका लागून थळाव्या पंचायतीन आमदारान आनी संबंदीत खात्यान रस्तो बेगोबेग दुरुस्त करून दिवचो अशी मागणी थळाव्यांनी केलेली आसा. आवड्या पंचायत वाठारांतलो हो रस्तो भुंयगत वीज केबल घालपाच्या कामाक लागून खणिल्लो. सध्या हो रस्तो अर्दवट दवरिल्लो आसा. रस्त्याचें काम पुराय जालां, पूण हे जे रस्त्याचें काम आसा तें मातशें अर्दवट आशिल्ल्या कारणान लोकांनी नाराजी उक्तायल्ली आसा. अपघातांचें प्रमाण वाडपाक लागलां. तशेंच दुचाकी चलोवप्यांक खूब त्रास सोंसचे पडटा. ताका लागून थळाव्या पंचायतीन आमदारान आनी संबंदीत खात्यान रस्तो बेगोबेग दुरुस्त करून दिवचो अशी मागणी थळाव्यांनी केला. मडगांव पालिके लागसार नाताळा खातीर तयार केल्ल्या क्रिसमस ट्रीचो शॉर्ट सर्कीट जाल्ल्यान ते उजो लागपाची घडणूक घडली. उपरांत थळाव्यांनी बेगोबेग उजो पालोवपी दळाक कळीत केलें. उजो पालोवपी दळान घडणूक थळाचेर वचून हो उजो जो आसा तो नियंत्रणांत हाडलो. सुदैवान कसली जिवीत हानी जावंक ना. मडगांव पालिकेच्या सामकार नाताला खातीर तयार केल्ल्या ह्या क्रिसमस ट्रीक उजो लागलो. हो उजो शॉर्ट सर्कीट जाल्ल्यान लागिल्ल्याचें कळटा. हो उजो लागता थळाव्यांनी बेगोबेग उजो पालोवपी दळाक कळीत केलें. तांच्यांनी येवन हो उजो नियंत्रणांत हाडलो. देखून व्हडली जिवीत हानी जावंक ना. सुरक्षीतपणान हो उजो पालयलो गेलो. पुराय गोंयांत 63वा गोंय मुक्ती दीस मनयलो. पणजेच्या गोमंतक कार्यालयांत लेगीत गोंय मुक्ती दिसाची कार्यावळ जाली. ते निमतान झेंडा वंदन करून लोकांनी झेंडाक मानवंदना दिली. पुराय गोंयांत 63वा गोंय मुक्ती दीस व्हडा दबाज्यान मनयलो. पणजेच्या गोमंतक कार्यालयांत लेगीत गोंय मुक्ती दिसाची कार्यावळ जाली. त्या निमतान झेंडो हुबोवन झेंडा वंदन लेगीत जालें. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
सध्या देशात आशिल्ले सरकार, खासा करून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा हे डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरा बाबत जी वक्तव्यां करत आसात ती क्लेशदायक आसात. खंयची तपासणी करिनासतना ते आरोप करतात. सत्य कितें आसा तें आजून तपासून घेवंक जाय आणि उपरांत बाबासाहेब आंबेडकर किंवा पंडित जवाहरलाल नेहरू हांच्या बद्दल भाशणां करपाक जाय. डॉक्टर आंबेडकरांचे अपमानजनक आणि जाणीवपूर्वक जी विधानां केल्यात ती चुकीची आसात अशें मल्लिकार्जुन खरगे हांणी म्हटलें. आतां मेरेन बाबासाहेब आंबेडकर, पंडित जवाहरलाल नेहरू जे कितें तांच्या बद्दल सांगिल्लें आसा तें फटींग आसा. आज संसदेत जे कितें घडिल्लें आसा तें योग्य न्हय अशें मल्लिकार्जुन खरगे हांणी म्हटलें. दिल्लीत सुरू आशिल्ल्या संसदेच्या हिवाळी अधिवेशनाच्या दरम्यान केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा हांच्यांनी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या बाबत एक विधान केल्लें. अमित शहा हांच्या ह्या विधाना उपरांत देशभरात विरोधक आक्रमक जाल्ल्याचें पळोवपाक मेळटा. दरम्यान संसदेच्या मकर द्वाराचेर ह्याच मुद्द्या वयल्यान सत्ताधारी आनी विरोधी पक्षाचे खासदार आक्रमक जाल्ल्याचें पळोवपाक मेळ्ळें. हातूंतच दरम्यान दोनूय कडल्या खासदारांत धक्काबुक्की जाली. त्या उपरांत राज्यसभेचे विरोधी पक्षनेते मल्लिकार्जुन खरगे हांणी राज्यसभा सभापतींक पत्र बरयलें. भाजप खासदारांनी धक्काबुक्की केल्ल्यान आपल्या गुडघ्याक दुखापत जाली अशें तांच्यांनी पत्रांत म्हटलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्यांनी संसदेत जखमी जाल्ल्या 2 खासदारांची विचारपूस केली. ह्या दोगांनी रुग्णालयांत दाखल जावन तांच्यांनी आपलो ट्रिटमेंट आशिल्लो तो चालू केल्लो. प्रताप सारंगी हांच्या तकलेक दुखापत जाली. राहुल गांधीन धक्काबुक्की केली आनी आपल्याक उडयले असो आरोप तांच्यांनी केलो. जाल्यार राहुल गांधीन हे सगळे आरोप फेटाळ्ळे. आपूण पायऱ्यांचेर उबो आशिल्लो त्या वेळार राहुल गांधी हांच्यांनी एकाक धक्को दिलो. ते आपल्या आंगार पडले आनी आपूण सकयल पडलो. आपूण राहुल गांधी खातीर जखमी जाले अशें सारंगी हांच्यांनी म्हटलें. त्यांची विचारपूस प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन केलेली आसा. बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफीचो 4थो कसोटी सामना मेलबर्न हांगासर जावपाचो आसा. मेलबर्न हांगासर पावतकीच विराट कोहलीन एक थंय वाद निर्माण केलो. विराट कोहली मेलबर्न विमानतळाचेर पावलो तेन्ना एक महिला पत्रकार हिच्या कडेन तांणी वाद घातलो. विराट कोहली विमानतळाचेर जी बायल रिपोर्टर आशिल्ली तांच्या बरोबर वाद घालून बरोच वेळ हो वाद थंय चालू आशिल्लो. ऑस्ट्रेलियन पत्रकारां कडेन विराट कोहलीच्या कुटुंबाचो ऑस्ट्रेलियन पत्रकारान जी बायल पत्रकार आशिल्ली तांणी विराट कोहलीच्या कुटुंबाचो फोटो काडलो. त्या उपरांत दिग्गज खेळाडू विराट कोहली जो आसा ताका तिडक आयली. त्या उपरांत विराट कोहलीन हांगासर वाद निर्माण केलेलो आसा. आपल्या परवानगी शिवाय आपल्या कुटुंबाचे फोटो काडलेच कित्याक अशें ताणें त्या बायल पत्रकाराक विचारलें. महाराष्ट्र आनी कर्नाटक सीमावाद दिसान दीस वाडतूच आसा. आतां कर्नाटकांतल्या एका आमदारान थेट मुंबयक लक्ष केलें. मुंबयक केंद्र शासीत प्रदेश करपाचो प्रस्ताव केंद्रा कडेन धाडा अशी मागणी आमदार लक्ष्मण सवदी हांणी कर्नाटकांतल्या विधानसभेच्या शियाळी अधिवेशनात केली. तांच्या ह्या वक्तव्याक लागून महाराष्ट्रांत आतां वेगवेगळे विशय तापपाक लागिल्ले आसा. त्याच बरोबर युवा आमदार आदित्य ठाकरे हांणी लेगीत ह्या घटनेचेर टिका केलेली आसा. तांच्यांनी थेट काँग्रेसीक इशारो दिलो की हे तुमचे चुकीचे आसा. महाराष्ट्र आनी कर्नाटक सीमावाद दिसान दीस वाडत आसा. ह्या दरम्यान कर्नाटकांतल्या विधानसभा शियाळी अधिवेशनात एक विशय आयलो
ताका लागून ह्या विशयाचेर महाराष्ट्रात वेगवेगळे विशय आतां तापपाक लागल्या. हाचेर काँग्रेसीचो आदित्य ठाकरेन टिका केली. महाराष्ट्र विधानसभेचे शियाळी अधिवेशन नागपुरात सध्या चालू आसा. ह्या अधिवेशना दरम्यान सत्ताधारी आनी विरोधी पक्षां मदीं एकमेकांचेर अनेक मुद्द्यां वयल्यान आरोप प्रत्यारोप सध्या थंय पळोवपाक मेळटा. त्याच प्रमाणे हलक्या फुलक्या वातावरणात एकमेकांचे काडिल्ल्यो चुको तशेंच वेगवेगळ्या विधानांक लागून सभागृहाच्या कामकाजात लेगीत वेगवेगळी चर्चा सध्या थंय दिसता. विधानसभेत राज्याचे मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांच्यांनी केलेल्या एका भाशणाच्या सुरवातीकूच अशाच प्रकारे एक प्रमुख विरोधी पक्ष काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष नाना पाटोले हाणें महायुतीतील मित्र मुख्यमंत्री अजित पवार हांकां मातशें चाळवून घातले. डिसेंबर 1991 छगन भुजबळ हे नाराज जावन तांच्यांनी 17 बंडखोर आमदारांचे नेतृत्व करीत शिवसेनेंतल्यान ते भायर पडले. महाराष्ट्र विधानसभेतले विरोधी पक्षनेते पद जे आशिल्ले ते आपल्याक मेळपाक जाय अशी भुजबळांची इच्छा आशिल्ली. मात शिवसेना प्रमुख बाळासाहेब ठाकरे हांच्यांनी भुजबळ हांच्या ह्या मागणे कडेन दुर्लक्ष केल्ले. ह्या घटनेक आतां जवळ जवळ 33 वर्सांचो कालावधी गेलेलो आसा. सध्या छगन भुजबळ हे राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षात आसा आनी 33 वर्सां उपरांत लेगीत असोच एक मार्ग ते स्विकारपाचे संकेत सध्या महाराष्ट्रात चालू आसा. महाराष्ट्राचो मंत्रिमंडळाचो विस्तार 15 डिसेंबराक पार पडलो. नागपूर हांगासर अधिवेशनाच्या मंत्रिमंडळाचो शपथविधी सुवाळो पार जालो. त्या उपरांत शियाळी अधिवेशनाच्या थंडेच्या दिसांनीच हे राजकीय वातावरण सध्या तापपाक लागिल्ल्याचें पळोवपाक मेळटा. कारण खुबश्या जाणांक मंत्रिमंडळात तशी स्थानां मेळिल्लीं ना. छगन भुजबळ हांची नाराजी सगळ्यांत चड आशिल्ल्याचें सध्या दिसून येता. छगन भुजबळ हांकां मंत्रीपद मेळूंक ना ताका लागून ते सामके नाराज आसात अशें तांचें म्हणणें आसा की आपल्याक शरद पवार हांच्यांनी सन्मान दिलेलो मात आपल्याक आतां सन्मान मेळना. ह्या बाबत शरद पवार हांच्यांनी म्हटिल्लें आसा की हे सगळे तुमी छगन भुजबळाकूच विचारा, आपल्याक तेची कांय खबर ना. महाराष्ट्र कर्नाटक सीमा वादांतलो जो वाद आसा बेळगांव हांगाचो तो आतां सुरू आसतनाच कर्नाटकाच्या एका आमदारान थेट मुंबय केंद्र शासीत प्रदेश करपाची मागणी केली. कर्नाटकात विधानसभेचे शियाळी अधिवेशन चालू आसा. ह्या अधिवेशनात उत्तर कर्नाटकांतल्या विकासाचो मुद्दो बरोच चर्चेत आयलो. ह्या चर्चे दरम्यान ही अशी मागणी जाली. कदंबा खातीर आनी म्हजी बस येवजणे खाला आशिल्ल्या सगळ्या बशीं खातीर स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड लॉन्च जाला. कार्ड फुकट दितले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले. पयलीं कार्ड करप्यांक 10% सूट आसताली. तशेंच विद्यार्थी आनी ज्येश्ठ नागरिकां खातीर 50% सूट सिस्टम कार्डा वरवीं चालूच उरतली. कार्डा वयले पयशे फुडल्या म्हयन्यांत कॅरी फॉरवर्ड जातले खंय. फॅमिली खातीरूय हे स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड बरें पडटलें अशें तांचें म्हणणें आसा. उरिल्ल्या रुटा वयल्यो बशी म्हजी बस येवजणे खाला घेवपाचे यत्न चालू आसात अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. कदंबा खातीर म्हजी बस येवजणे खाला आशिल्ल्या सगळ्या बशीं खातीर आतां स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड लॉन्च केल्लेलें आसा. कार्ड फुकट दितले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें.
मांडवीतल्या कॅसिनोंक मार्च 2027 मेरेन मुजत वाड दिल्या. गोंय विधानसभा अधिवेशनाक 6 फेब्रुवारीच्यान सुरवात जातली. बुधवारा जाल्ले मंत्रिमंडळ बसकेंत हे 2 म्हत्वाचे निर्णय जाले. मांडवीतल्या कॅसिनोंक मार्च 2027 मेरेन मुजत वाड दिलेली आसा अशें मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान सांगले. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत मुख्यमंत्री उलयताले. पयलीं कॅसिनोंक 6 म्हयन्याची मुजत वाड आसताली, पूण आतां सरसकट 2 वर्सांची मुजत वाड दिल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान सांगले. तशेंच गोंय विधानसभेच्या शियाळ्या अधिवेशनाक 6 फेब्रुवारीच्यान सुरवात जातली. राज्यपालांच्या अभिभाशणांत अधिवेशनाक सुरवात जातली अशें मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान सांगले. मांडवीतल्या कॅसिनोंक मार्च 2027 मेरेन मुजत वाड दिल्ल्याचें मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान सांगले. केपेच्या आवडे पंचायत वाठारांत कोयराची समस्या दिसान दीस वाडपाक लागला. कोयर उडोवप्यांक 5,000चो दंड दितले असो बोर्ड आसून लेगीत त्याच बोर्डा कुशीक कोयर उडोवप हांगासर चालू आसा. पंचायत दर शेनवारा घराघरांनी गाडी धाडून कोयर एकठांय करतात, मात लोक मुद्दाम कोयर उडयतात. लोक आयकनात अशें आवडे पंचायतीचो पंचवांगडी सिद्धेश कालेकर हाणें सांगले. हांगासर कोयर उडोवप्याक 5,000चो दंड दितले अशें बोर्ड मारिल्लो आसतना त्याच बोर्डा कडेन हांगासर कोयर उडोवप चालू आसा. केपेच्या आवडे पंचायत वाठारांत कोयऱ्याची समस्या दिसान दीस वाडपाक लागला. पंचायत दर शेनवारा घराघरांनी गाडी धाडून कोयर एकठांय करतात, मात लोक आयकनात. कोयर परत परत हाडून लोक ह्या बोर्डा कडेन उडयतात, ज्या बोर्डा कडेन 5,000चो दंड दितले अशें नमूद केलेलें आसतना लोक मुद्दाम हाडून हांगासर कोयर उडयतात. केपे आवाडे पंचायत वाठारांत कोयराची समस्या दिसान दीस वाडत आसा. मडगांव शारांत पार्किंगेची व्हड समस्या उप्रासला. ह्या समस्येचेर कायम स्वरुपी तोडगो काडपा खातीर हायड्रॉलिक पार्किंग प्रकल्प उबारपाचो निर्णय पालिकेन घेतला अशी माहिती मडगांव पालिकेचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर हाणें दिली. ह्या प्रकल्पा विशीं पालिका महामंडळाक प्रेझेंटेशन दिलेलें आसा. 20 तारखेक हे विशीं पालिका मंडळाची बसका आसतली, ताचेर ह्या प्रकल्पाक थाराव घेतले अशेंय तांणी सांगलें. मडगांव शारांत पार्किंगेची व्हड समस्या उप्रासता आनी ह्या समस्येचेर कायम स्वरुपी तोडगो काडपा खातीर हायड्रॉलिक पार्किंग प्रकल्प उबारपाचो निर्णय पालिकेन घेतला अशी माहिती मडगांव नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान दिल्या. आतां ह्या प्रकल्पा विशीं पालिका मंडळाक एक प्रेझेंटेशन दिलेलें आसा आनी 20 तारखेक ह्या विशीं पालिका मंडळाची बसका जातली, ताचेर ह्या प्रकल्पाक थाराव घेतले अशें नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान सांगलां. ह्या नदी केन्नाच इंटरनेट आनी वायफाय सुविधा उपलब्ध नाशिल्ल्या 150 सुवातांचेर मुफ्त इंटरनेट उपलब्ध करून दिवपाचें काम गोंय सरकारान केलां. डिजिटल क्रांतीक चालना दिवपा खातीर सुरू केल्ल्या म्हत्वाकांक्षी प्रकल्पाच्या माध्यमांतल्यान सरकारान फुकट इंटरनेट सेवा दिवपाचें थारायलां. गोंयांत डिजिटल कनेक्टिविटीक चालना मेळची तशेंच तांत्रीक उदरगती सयत पर्यटनाकूय उर्बा मेळची ह्या उद्देशान फुकट वायफाय, 4G BSNL टॉवर, लेट्स गोवा आणि वन मॅप गोवा DIS ह्या 4 प्रकल्पांचे मंत्रालयात मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंतांचे हस्तुकी उक्तावण जाले. ह्या वेळार IT मंत्री रोहन खंवटे हजर आशिल्लो. आवाज प्रदूषणा आड प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची व्हड कारवाय. 3 कन्सेंट टू ऑपरेट परवाने रद्द जाले जाल्यार 4 जाणांक परवाने रद्द करपाची नोटीस धाडल्या. ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांच्यांनी ही अशी माहिती दिली. आवाज प्रदूषणा आड प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची व्हड कारवाय जाल्ली आसा. 3 कन्सेंट टू ऑपरेट परवाने रद्द जालेले आसा जाल्यार 4 जाणांक परवाने रद्द करपाची नोटीशी धाडिल्ली आसा अशी माहिती ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगमान दिली.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. समेस्तांक गोंय मुक्ती दिसाच्यो परबी भेटयत हांव संजना काणेकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. फाटल्या 50 वर्सांनी जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सांत करून दाखयली. मोदींच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक कामां करप जालें शक्य, सांगता मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत. भाजपा मुख्यमंत्र्याक काडून उडयना जाल्यार आझाद मैदाना वेल्यान सुरवात करतलो मुक्तीचो दुसरो संग्राम. गोंय मुक्ती दिसा विजयान घेतलो सरकाराक घरा धाडपाचो संकल्प. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी घेतली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट. गोंयच्या वेगवेगळ्या विशयांचेर प्रधानमंत्र्या कडेन केलें उलोवप. दयानंद सामाजिक सुरक्षा येवजणे खाला विधवा बायलांक मेळपी आर्थीक मजतीन सरकारान केली वाड. भुरग्यांची पिराय 21 वर्सां सकयल आशिल्ल्या विधवा बायलांक मेळटले 4,000 रुपया. अधिसुचोवणी जारी. सिंधुदुर्ग कुडासी बोंबाडी वाठारांत जाल्ल्या अपघातान पेडणेच्या बायलेक मरण. चालकाचो गाडयेवेलो ताबो सुटिल्ल्यान तिलारी कॅनलान कार पडून जाल्लो अपघात. आमची मूर्ती आमकां जाय, आमचे देवूळ आमकां जाय, आमचे हक्क आमकांच जाय म्हणीत गाजली श्री नवदुर्गा प्रतिष्ठापनाची जाहीर सभा. देवळाचे महाजन घालतात फूट, करतात जातीभेद, देवीचो अधिकार सगळ्यांक मेळचो, नवदुर्गा प्रतिष्ठापनाचे ठाम मत. सुलेमान प्रकरणांतलो मास्टर माइंड कोण अटक जाले उपरांत येतले उक्ताडार. मंत्री रोहन खंवटेचे म्हणणे सुलेमानाक बेगोबेग अटक करात म्हूण बरयला कर्नाटकाचे गृहमंत्री जी परमेश्वर हांकां पत्र. अमित पाटकराची माहिती. फोंडा नगरपालिकेची बनावटी इन्कम सर्टिफिकेट तयार केल्ल्या प्रकरणात सदानंद प्रभू गांवकारा आड पुलिशेन गुन्यांव नोंद. मात नांव आयिल्ल्या नगरसेवका आड कसलीच कारवाय ना.
आता खबरो विस्तारांत. फाटल्या 50 वर्सांत जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सांत आमी करून दाखयली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक लागूनच हे शक्य जाले अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगलां. गोंय मुक्ती दिसाचे कार्यावळी निमतान मुख्यमंत्री उलयताले. सांग्यार कुणबी हस्तकला विलेजचे काम सुरू जाला. तशेंच DSS विडो पेन्शन येवजणेचे पयशे वाडयल्यात. विधवा बायलांक आतां 4,000 रुपया पेन्शन मेळटले. ह्यान आदी 2,500 रुपया मेळटाले. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी वाडोवपा खातीर BSNLचे 4G टॉवर्स घालपाक सुरवात केल्या. तशेंच कोडिंग, रोबोटिक स्कूल, स्किलिंग, रिस्किलिंग, एप्रेंटिसशीप, मुख्यमंत्री कुशळटाय येवजण, डिजिटल क्रांती आनी हेर विशयांचेरूय मुख्यमंत्र्यान उलोवप केलें. सांगे हांगासर कुणबी क्राफ्ट विलेज स्थापन करून वट्ट 10 कोटी रुपयाचे काम आता सुरू जाल्लें आसा. डिजिटल साक्षरता आणि कार्यावळीक शिश्यवृत्ती आणि कुशळटाय उदरगतीक प्रकल्प सारकिल्ल्या उपक्रमाक लागून आमी 100% साक्षरता मेळोवपाच्या वाटेर आसा. शाळांनी कोडिंग आणि रोबोटिक शिकवण येवजणे खाला राज्यभरातल्या हजारांनी शालेय विद्यार्थ्यांक कोडिंग कुशळटाय दितात, जाका लागून तांचे संगणकीय विचार करपाची तांक, सृजनशीलता, अभिमानताय वाडटा. राज्यातल्या शाळांनी शिकोवपी शेकड्यांनी शिक्षकांक कुशळटाय दिवपाचें प्रशिक्षण दिलां. ह्या येवजणे खालाचो आस्पाव केल्ल्या शाळांनी ITC लॅब अपग्रेड करपा खातीर 400 वयर शाळेत 15 कोटीच्या मोलाचे उपकरणां आमी उपलब्ध करून दिल्ली आसा. राज्यातल्या दुर्गम भागांत सुद्धा नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी मेळपा खातीर BSNLच्या बरोबर 4G नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी टॉवर आमी एस्टाब्लिश करपा खातीर आता परत एकदा नव्यान सुरवात केल्ली आसा. केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचे हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन खूप आभार व्यक्त करता. फाटल्या 60 वर्सां भितर जो ह्या 10 वर्सांक आमी विकास करपाक शकले व फक्त आणि फक्त ह्या डबल इंजिन सरकाराच्या काळात तुम्ही जर पळयता आसत जाल्यार गोंयांत दिसपी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आणि ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट, जावं तो रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलो, ब्रिज आसतलो, हॉस्पिटल आसतलें, टुरिजम आसतलें, हे फाटल्या 50 वर्सांक जावं नाशिल्लें. तेजो मोठो विकास आमी ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात करपाक शकले. वट्ट आमकां डबल इंजिन सरकारचो खूप मोठी मदत आमकां ह्या कार्यावळीत मेळ्ळी. म्हणून तर येदे व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या सगळ्या सेक्टरात आमकां मेळपाक शकलें. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत बिरेस्ताराक गोंय मुक्ती दीस व्हडा उमेदीन मनयलो. पुराय गोंयांत मुक्ती दिसाच्या निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी जाल्यो. तशेंच केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तनावडे हांच्या हजेरीत दिल्लीतय गोंय मुक्ती दीस मनयलो. पळयात गोंय मुक्ती दिसाची खिणां चित्रां.
ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. सगळ्यांनी आपल्यो जाती आणि धर्म राखचे, पण ह्या भ्रष्ट सरकारा आड सगळ्यांनी एकठांय येवपाचो वेळ आयिल्लो आसा, अशें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय सांगता. गोंय मुक्ती दिसा निमतान आयोजीत एके कार्यावळींत विजय उलयतालो. गोंयचे फुडले पिळगे खातीर ह्या सरकाराक घरा धाडपाची गरज आसा. भाजपा मुख्यमंत्र्याक काडून उडयना जाल्यार राजधानी पणजेंतल्या आझाद मैदाना वेल्यान मुक्तीचो दुसरो संग्राम आपूण सुरू करतलो असो संकल्प विजयान बेरेस्तारा घेतलो. आयकात विजयान घेतिल्लो मुक्ती संकल्प. की गोंयांत गरजेचे म्हणटा ती एक क्रांती, एक राजकीय क्रांती आणि टोटल रेव्होल्युशन म्हणटा सक्सीड जावपा खातीर जयप्रकाश नारायणान कम्युनिस्ट आणि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाक एक केले आणि तेन्नाच संपूर्ण क्रांती यशस्वी जाली. तशी क्रांती आमी गोंयांत करपाची गरज आहा. सगळ्यांनी आपापल्याचो धर्म राखचो, सगळ्यांनी आपापल्याची जात आपले समाज राखचे, तांणी जाय ते भशेन तांणी करचें. म्हणून हे करप्ट सरकाराक घडोवपाक तितल्याच एक मुद्द्या खातीर सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. म्हाजो आज संकल्प आहा करपाची गरज आहा आनी आज हे केलें जाल्यारूच आमकां खरें लिबरेशन म्हणटा तें मेळूंक शकता. हें बेगिनच्या बेगीन करूंक जाय. जो बीजेपीन आसा ताणें वयर सांगूंक जाय की बाबा आमकां चोर, डेकॉयट, डाकू म्हूण सांगला हेणें सांग, डाकू आमचेर राज्य करताले. हे चंबलचे डाकू न्ही, हे खंयचे डाकू ते सोलापूर. पूण हे डाकू आहात हांगा, हे डाकुवांक आमी सोडूंक जाय, खुद घरा धाडूंक जाय. ते तांचे भितर बीजेपीनूय करूंक जाय न्ही, कित्याक बीजेपी कडेन मेजॉरिटी आहा. बीजेपीनूय थोडे लोक बरे आसतले, सगळेच लोक वायट आसूंक शकना. बीजेपी म्हळ्यार सगळे वायट अशें जावंक शकना. पूण सगळ्यांनी गोंयचे फुडले पिळगे खातीर हो सरकार घरा धाडूंक जाय. ह्या मुखेलमंत्र्याक घरा धाडूंक जाय. जाता तितले बेगीन मुखेलमंत्र्याक घरा धाडूंक जाय. बीजेपी जर ताका काडना जाल्यार आझाद मैदानाचेर वचून लिबरेशनाचे परते स्ट्रगल सुरवात करपाक सगळ्या पक्षा बरोबर, सगळ्या जाती बरोबर, सगळ्यांक एक करून हे स्टार्ट आमी करतले. हे आमी आज रिजल्ट करूंक जाय, आज संकल्प करूंक जाय आनी गोंयकाराच्या आदारान गोंयकारांक खरें पिक्चर तकलेन वचून गोंयकार फुडें येतले. मातशे स्लो आसत पूण फुडें येतले आनी येवन हे सरकाराक घरा धाडटले, एटलिस्ट मुखेलमंत्र्याक घरा धाडटले. हे हातून तरी आमकां देवान यश दिवचें. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हाणें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची दिल्लींत भेट घेतली. हे भेटी वेळार विश्वजितान गोंयच्या वेगवेगळ्या विशयांचेर प्रधानमंत्र्या कडेन उलोवप केलें. फामाद चित्रकार पद्मश्री परेश मेती हाणें काडिल्लें पेंटींग विश्वजितान आपल्या आवय बापाय वतीन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां भेट दिलें. दयानंद सामाजिक सुरक्षा येवजणेखाला विधवा बायलांक मेळपी आर्थीक मजत सरकारान वाडयल्या. ज्या विधवा बायलांच्या भुरग्यांची पिराय 21 वर्सां सकयल आसा तांकां आतां दर एका म्हयन्याक 4,000 रुपया मेळटले. समाज कल्याण खात्यान हे विशीं अधिसुचोवणी जारी केल्या. गोंय सरकारान राज्यांतल्या विधवा बायलां खातीर दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना चालू केल्ली. ह्या सुरक्षे अंतर्गत विधवा बायलांक 1,500 रुपया प्रत्येक म्हयन्याक अर्थसहाय्य मेळपाचो. ह्या योजनेचो महत्वाचो मुद्दो म्हटल्यार ज्यो महिला ज्यांचे पती हांकां मरण येयल्लें आसा, जांकां आधार ना, आर्थीक आधार, त्यांच्या खातीर आर्थीक आधाराक लागून ही योजना जी आहा ती चालू केल्ली. आतां ह्या योजनेन कांय बदल केल्लेले आसा. ते बदल जावन आसा ते म्हटल्यार ज्या विधवा महिलांक 21 वर्सां पिराय सकयल भुरगीं आसा तांकां आतां म्हयन्याक 4,000 रुपया आर्थीक सहाय्य मेळटलें. तशेंच ज्यो महिला जांकां 21 वर्सां पिराय वयर भुरगीं आसा, तशेंच ज्यो महिलांची वर्सां 60 वर्सां जावन आतां सिनियर सिटीजन जाल्या तांकां सुद्दां आतां म्हयन्याक 2,500 रुपया मेळटले. हेतून एक महत्वाचो मुद्दो असो आसा की ह्यो ज्यो महिला ज्यो आसा ह्यो महिला गृह आधार योजनेचो लाभ घेवंक शकच्यो ना. कारण आतां पर्यंत गोंयांत जवळपास लाखभर विधवा महिला ज्यो आहात त्यो दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजनेचो लाभ घेतात. ताका लागून तांकां गृह आधार योजनेचे लाभ घेवपाक मेळचे ना.
ह्या हातून आणि एक बदल जो केल्लो आसा तो म्हटल्यार जी पयली लिमीट आसली इनकम लिमीट ती वाडयलेली आसा. पयली ही लिमीट आसली ती 24,000 लिमीट आसली आणि ती आतां वाडोवन जवळपास 1.5 लाख लिमीट केल्लेली आसा इनकम लिमीट. म्हणजे वार्षिक उत्पन्न तुमचे 1.5 लाखा सकयल आसपाक जाय तांकांच ह्या योजनेचो लाभ मेळोंक शकता. ही असली दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेची अपडेट. अश्योच अपडेटी आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावत गोमंतक टीव्ही. सिंधुदुर्गच्या कुडासे बोंबाडी वाठारांतल्या तिलारी कॅनलान कार पडून एके बायलेक मरण आयलें. चालकाचो गाडयेवेलो ताबो सुटिल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. कार कॅनलान पडिल्ल्यान गाडयेंत आशिल्ल्या पेडणेच्या शुभांगी परब ह्या बायलेक मरण आयलें. शुभांगी हिची चलो गाडी चलयतालो अशी म्हायती मेळ्ळा. शुभांगी आनी तिचो चलो कोल्हापूरच्यान गोंयान परत येतना बिरेस्तारा उसरा राती 1च्या सुमार हो अपघात घडलो. काल राती कुडासे भोमवाडी हांगासर एक भिरांकूळ अपघात जालो. रातच्या सादारण 1 सुमार हो भिरांकूळ अपघात जालो आणि ह्या अपघातान एक 4 व्हिलर आसली ती वचोन तिळारीच्या कालव्यान पडली आणि ह्या अपघातान एका महिलेक मरण येयलेलें आसा. शुभांगी परब ओझरी पेडण्या रावपी ह्या महिलेक मरण येयलां ह्या अपघातान. गजाल अशी घडली ती म्हटल्यार सचिन परब हो अग्निशामक दलान पेडण्या अग्निशामक दलान काम करपी कर्मचारी ह्याचे वडील जे आसा ह्या वडिलांची प्रकृती सारकी ना म्हणून तांकां कोल्हापूर हांगासर हॉस्पिटलान एडमीट केला. काल राती आपल्या आईक आनी भावाक घेवन सचिन परब कोल्हापूर गेल्ले त्याच्या बापायची प्रकृती पळोवपाक. तेजी विचारपूस केली आनी परतना कुडासे हांगासर पावल्या उपरांत गाडये वयले नियंत्रण तांचें सुटलें आणि गाडी वचोन तिळारीच्या कालव्यान पडली. तिळारीच्या कालव्यान उदक असल्या कारणान गाडी जी आसा ती तिळारीच्या कालव्यान शिरकोन उरली. पूण ह्या अपघातान सचिन परब यांची आई जी आसा शुभांगी परब हिका मरण येयलें. अपघात जालो त्या टायमार शुभांगी परब ही गंभीर जखमी जाल्ली. तिका थंयसरल्याच जवळच्या रुग्णालयान दाखल केलें पूण जेन्ना रुग्णालयान व्हेलें तेन्ना थंयसरल्या दोतोरांनी तिका मृत घोशीत केलें आणि तिका ह्या अपघातान मरण येयल्लें आसा. ह्या अपघातांतून सचिन परब आनी त्यांच्या भाव हांकां काय जावंक ना पूण शुभांगी परब हिका ह्या अपघातान मरण येयलें. ही असली आताची अपडेट. आमी अश्यो अपडेटी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावत गोमंतक टीव्ही. आमची मूर्ती आमकां जाय, आमचे देवूळ आमकां जाय, आमचे हक्क आमकांच जाय ह्या 3 मागण्यांचेर ठाम शिक्को मारीत श्री नवदुर्गा प्रतिश्ठापनाची जाहीर सभा गाजली. देवळाचे महाजन आमच्या मदीं फूट घालपाचो यत्न करता. जेन्ना देवकार्य करपाचें आसता तेन्ना महाजन जाती भेद करता. देवळाचो देवीचो अधिकार सगळ्यांक मेळचो, खंयच कोणाचेरूच भेदभाव जावचो न्ही. देवी सातेरी मडकयकारांनी जे देवी नवदुर्गेक रूप दिलां तेंच रूप कायम तशेंच उरचें अशी ठाम मतां बसकेक आयकुपाक मेळ्ळी. आमची मूर्ती आमकां जाय, आमचे देवूळ आमकां जाय आणि आमचे हक्क आमकां जाय आणि ह्या खातीर आमी खंयच्याय थरार वचपाक फाटीं रावचे नात. श्री नवदुर्गा माता की दुसरो मुद्दो म्हळ्यार आमच्या गांवच्या लोकांच्या हक्काक आमी सगळे संघर्श करतले. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा संघर्ष केल्या शिवाय आज पर्यंत आमच्या पदरात कांयच पडलेलं ना आणि हे हक्क मेळोवन आमच्या भितर फूट घालपा खातीर प्रयत्न चल्ल्यात. त्याच बरोबर आमची दिशाभूलय करपाचो प्रयत्न चल्ल्यात. म्हणून तुमकां सगळ्यांक सांगता आमी सगळे एकठांय रावन हो लढो दिवया. हो लढो दिता आसतना तुमच्या मुखार खूब आडखळी येतल्यो. पयल्यांतली मोठी आडखळ म्हणल्यार आतां आमकां सुप्रीम कोर्टान परची जी ऑर्डर आसा ती चॅलेंज करची पडटली आणि हे सगळें करता आसतना आमच्या पर्सनल लायफानूय वेगवेगळे प्रसंग येवपाक शकता. कशें जातलें, कोण करतलो हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. भावानो, एकूच सांगता, हे सगळें आमी जर तर अचीव करतले जाल्यार फक्त आनी फक्त आमी सगळे एकठांय रावत जाल्यारूच हे सगळे अचीव जावपाक. आणि देवी नवदुर्गा आमकां सगळ्यांक एकठांय दवरतली हातून मात्तूय दुबाव ना. तिसरो मुद्दो म्हळ्यार जो कोण आमच्या हक्का पासून किंवा आमच्या ग्रामदेवता श्री देवी नवदुर्गा मातेच्या
सेवेपासून आमकां पयस करपाचो प्रयत्न करतलो तेका आमी केन्नाच वती रावचे ना. ही एक शिटकावणी जावन आसा त्या लोकां खातीर जे कुकर्म करतात आणि पडद्या फाटल्यान जावन जे तांकां सपोर्ट करतात तांचे खातीर लक्षांत दवरात. आमी खंयचेच समाजा विरुद्ध ना, पूण जो कोण आमकां ग्रामदेवता श्री देवी नवदुर्गेच्या सेवेपासून वंचित करतलो तेका आमी केन्नाच वती रावचे ना. सुलेमानाक अटक जाल्या उपरांत खरो मास्टर माइंड कोण हाचो पर्दाफाश जातलो अशें मंत्री रोहन खंवटेचें म्हणणें. जाल्यार सुलेमान खानाक अटक करा अशें गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हाणें कर्नाटकाच्या गृहमंत्र्याक पत्र बरोवन मागणी केला. पळयात पुराय बातमी. कांय दिसां फाटीं क्रायम ब्रांचींतले कस्टडींतल्यान जमीन हडप प्रकरणांतलो गुन्यांवकार सुलेमान खान IRB पोलीस कॉन्स्टेबल अमित नायकेचे मजतीन फरार जालो. उपरांत सुलेमान सिद्दीकीन व्हिडिओ वरवीं ह्या प्रकरणांत बॉम्ब घालो. जाल्यार सिद्दीकीचे व्हिडिओक इतले म्हत्व दिवपा सारकें ना अशें DGP आलोक कुमार हांणी सांगलें. ह्या प्रकरणा विशीं कृषी मंत्री रवी नायक हांकां विचारले तेन्ना तांणी उलोवप टाळिल्लें. सुलेमानाक अटक जाल्या उपरांत खरो मास्टर माइंड कोण हे सत्य उक्ताडार येतले. हांव काय शर्लॉक होम्स वा डिटेक्टीव न्हय, मात असली प्रकरणां गोंयांत खपोवन घेवचें ना अशें मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलां. असल्यो वेवस्था जेन्ना जाता तेन्ना रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाचेर फिक्स करपा जाल्यार डेफिनेटली करपा जाय. ते एक्चुअली म्हाका दिसता सरकारान घेतिल्लें आसा. एखादी सुलेमानाक धरतकरूच फुडल्या कळटलें की हाजे फाटलें षडयंत्र कितें आशिल्लें, मास्टर माइंड कोण आशिल्लो आनी असलें करपा खातीर तो कसो पावलो हे सुलेमानाक धरतकरूच मेळटलो. पुलिसेन आपले कॉन्फिडन्स व्यक्त केला की जाता इतले बेगीन आमी ताका धरतले म्हणून. एकदां जालें की स्पश्टीकरण खुबशें येतलें. सो ताज्या खातीर मदल्या हातून कोण कितें उलयता कितें न करता म्हाका दिसता मॅच्युअर्डली वी हॅव टू रिएक्ट. इट इज नॉट अ गूड थिंग फॉर गोवा. पण जो कोण रिस्पॉन्सिबल आसा जातूंतल्यान हें जालां तातूंतल्यान स्पश्टीकरण आनी उगडें जालें की म्हाका दिसता मुख्यमंत्री 100% योग्य ते डिसिजन आनी एक्शनी घेवपाची गरज आसा. एकोणीन खंय तरी काही राजकारण्यांचे नाव येतात ते काही गुंतलेले आसा. काही पुलीस अधिकाऱ्यांचे नाव आसा. आमी राजकारणान आसात. हांव शर्लॉक होम्सूय न्ही आनी हांव डिटेक्टिव्हूय न्ही. ज्या तरेन येतले ताजे प्रमाणे एक्शन जातलें जें सांगलां म्हाका एक आसा की गोंयांत असले गजाल्यो खपोवन घेवपाची गरज ना आनी घेवचेय ना. आनी ताजे खातीर कितें एक्शन जाय ते कलेक्टिवली आमी तरी भायर न उलयता मुख्यमंत्र्या कडेन आमी उलयत आसतात टू वॉट नीड्स टू बी डन. दोन पार्ट आसता. एज ऑपोजिशन यू पुट युअर वॉयस थ्रू द पीपल अँड यू पुट युअर पॉयंट्स. सरकार आसतना कलेक्टिवली यू कॅनॉट बी ऑपोजिशन इन द गव्हर्मेंट. यू हॅव टू टॉक युअर थिंग्स विथ द लिडर ऑफ युअर पार्टी. आनी आमचे मुख्यमंत्री आमचो लिडर आशिल्ल्यान ताजे कडेन उलोवन हे विचार जे आसात गोंया खातीर इम्पॉर्टंट ते विचार फुडें व्हरपाक कशें जाय आनी कितें जाय हे सदोदीत आमी उलयत आसता. आनी हाजेर मुख्यमंत्र्यान आपले विचार व्यक्त ऑलरेडी केल्ले आसा. क्रायम ब्रांचींतले कस्टडींतल्यान फरार जाल्लो गुन्यांवकार सुलेमान खान हुबळीत लिपून आसा अशी म्हायती मेळटा. देखून बेगोबेग सुलेमानाक अटक करा म्हूण कर्नाटकचे गृहमंत्री G. परमेश्वर हांकां पत्र बरयलां अशें गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी सांगलें. गोंयची सुवेवस्था हातीभायर गेल्ली आसा अशें पाटकराचें म्हणणें. गोंय राज्याचे गृहमंत्री जे राज्याचे मुख्यमंत्री आसा हांचेर आमकां आतां मातूय विश्वास उरलेलो ना. कित्याक एक अपराधी जाचेर 15 क्रिमिनल केसी आसा तो गोवा पुलिसाच्या क्रायम ब्रांचांतल्या सेलांतल्यान पळटा. हाज्या फाटल्यान जे ताचो व्हिडिओ आयलो आनी जी मिडिया रिपोर्ट्स आयली की तो खंय तरी हुबळी गेला आनी हुबळीच्या परिसरांत तो आसा. ताच्या उपरांत एक व्हिडिओ आमच्या पदाधिकाऱ्यान जो आम आदमी पक्षाक आयिल्लो तो रिलीज केलो आनी त्या व्हिडिओ भितर सुलेमान सिद्दीकीन खानान सांगलें की आपल्याक गोंय राज्याच्या पुलिसांनी पळयलो. गोंय राज्याच्या क्रायम ब्रांचाचो SP, DYSP, इतर काही IRBचे कॉन्स्टेबल, क्रायम ब्रांचाचे कॉन्स्टेबल अशे 12 पुलीसवाल्यांनी ताका गोंयच्यान हुबळी पळोवपाक मदत केली. ताणें गोंय राज्याचो डेप्युटी स्पीकर जोशवाचें नांव घेतलां. सो ताका लागून आज हांवें कर्नाटकाच्या गृहमंत्र्याक बरयलां की ज्यो मिडिया रिपोर्ट्स आनी ज्या व्हिडिओन सुलेमानान सांगलां की ताका शूट आवट करतले, ताका मारून उडयतले, ताका लागून
कर्नाटक पुलिसांनी ताका जर तर तो कर्नाटकाच्या परिसरान हुबळीच्या परिसरान जर आसा जाल्यार ताका अरेस्ट करचो, ताची सारकी कारवाई करची आणि जे तांणी नांवां घेतल्या ते जर तर खरें आसा जाल्यार हांकां इन्क्वायरीक आपोवचें. फोंड्या नगरपालिकेची बनावटी इन्कम सर्टिफिकेट तयार केल्ल्या प्रकरणात सदानंद प्रभुगांवकर हांचेर पुलिशेन गुन्यांव नोंद जाला. पूण ह्या सर्टिफिकेट प्रकरणात ज्या नगरसेवकांचे नांव मुखार आयला ताचेर मात कसलीच चौकशी जाल्ली ना. गेल्या शुक्राराक फोंडा नगरपालिकेचो जो सीओ आसा तेणी फोंडा पोलीस स्टेशनाचेर तक्रार नोंद केल्ली की आपले जे फोंडा नगरपालिकेन एक उत्पन्नाचो दाखलो सदानंद प्रभुगांवकरा कडल्यान मेळिल्लो आसा आनी तो दाखलो जो आसा बनावट जावन आसा तेजी सही जी मारलेली आसा ती आपली न्हू आपली बनावट आसा आनी स्टॅपूय बनावट आसा अशें तेणी सांगलेलें आसा. आनी त्या संदर्भात जेन्ना पुलिसांनी इन्वेस्टिगेट केले तेन्ना अशें दिसून आयलें की तो दाखलो जो आसा तो तेणी आपल्या चलयेचे GMC खातीर नर्सिंगाक एका एडमिशना खातीर तेणी तो लायल्लो आसलो. आनी हे संदर्भात जेन्ना गोमंतक टीवीन संपर्क केलो सदानंद प्रभुगांवकरा कडेन तेन्ना तेणी सरळ सांगलें की आपल्या जो दाखला दिला तो शिवानंद सावंतान दिल्लो आसलो. जेन्ना ह्या संदर्भात शिवानंद सावंत हेजी जे एका विचारले तेन्ना तेणी सांगलें तो दाखलो आपल्याक दिवना, जो आपल्याक नाहक हितून जो प्रयत्न करता तेन्ना पुलीस जे इन्वेस्टिगेट करता ताका पूर्ण सहकार्य आपूण करतलो आनी तेजे जे कितें आसा पुलिसांक जे कितें जाय तें आपूण तांकां सांगतलो अशें म्हूण तेणी इन्क्वायरीक समोर सांगतलो म्हणून सांगलेलें आसा. जेन्ना ह्या संदर्भात जेन्ना आज अशें दिसून आयलें की फोंडेचो जो PI आसा विजयानंद कवळेकर यांनी हो दाखलो GMCन लायला आनी तो दाखलो बनावट आसा, बनावट दाखलो खंय तरी लायला म्हणून प्रोड्यूस केला आनी ताका लागून तेणी आयज सदानंद प्रभुगांवकराचेर तक्रार दाखल केल्ली आसा, गुन्हा नोंद करून घेतलेलो आसा. जेन्ना शिवानंद सावंत म्हणटा की आपल्यान तो दाखलो दिवना तेन्ना आपूण पुलिसांक खंयच्याय एका समोर वचपाक तयार आसा अशें तेणी सांगलेलें आसा. ह्या संदर्भात परत आमी PIक विचारलें की तेणी PIन सांगलें की तेणी तो दाखलो लायल्लो आसलो म्हणून ताका आमी सद्याक तेजेर गुन्हा दाखल केला, ताका आमी सद्या ताब्यात घेतले अशें सांगलें. गोमंतक TV खातीर फोंडेच्यान एकनाथ केळेकर. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनीक आशिल्ल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. अच्छी जॉब के लिए इट्स अ वॉर आउट देयर, पर एट पारुल यूनिवर्सिटी रहो बेफिक्र क्योंकि इनको बोलने की जरूरत ही नहीं, इनके प्लेसमेंट्स बोलते हैं. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात.
आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात. आम्ही तुमच्या फाटल्यान उभे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात. आम्ही तुमच्या फाटल्यान उभे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. आमचे बरोबर आसात लिबिया लोबो सरदेसाय. गोंयच्या मुक्ती लढ्यांतले एक म्हत्वाचें आनी एक धगधगतें अग्निकुंड जेन्ना पेटिल्लें तेन्ना वामनराव सरदेसाय आनी लिबिया लोबो सरदेसाय हांणी जें पळय कितें काम केलां ह्या मुक्ती लढ्या खातीर तें सामकें भांगराच्या अक्षरान बरोवन दवरपा सारकें आसा. लिबिया लोबो, तुमकां आमच्या टीव्हीच्या ह्या इंटरव्यून हांव तुमकां येवकार दिता. तुमकांय देव बरें करूं. आमी तुमचे स्वातंत्र्य लढ्याचेर तुमचें केल्लें काम हें आमी कोण विसरूंक शकनात. आज आमी तें उलयतलेच. पूण आज आमी मुखेलपणान उलोवपाचे वामन भाव सरदेसाय, कोंकणीतलो एक बरो कवी, सुटके झुजारी, गव्हर्मेंट राजदूत म्हणून आंगोलाक गेलो, तांकां पद्मश्री मेळ्ळी आनी वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रां भितर गोंयच्या इतिहासान आपली एक नाममुद्रा ताणें उमटावन दवरल्या. तुमचो तो घोव आसाच, पूण ताणें वेगळे वेगळे कामान वेगळे जी पळय वेगळी कामां केली आनी आपल्या कर्तृत्वाचो पळय छाप पळय गोंयचेर दवरल्या, ताजेर आमी उलोवपाचे आसात. आनी ही इंटरव्यू म्हाका दिसता अशें की इतिहासान उरतली. लोक ते आयकतले. वामन बाब सरदेसाय, लिबिया लोबो सरदेसाय हांणी केल्लें काम, तांचे वेगळे वेगळे क्षेत्रांत तुमी जें पळय कितें करून दवरलां तें तरणे पिळगे मुखार वचपाक जाय. हो आमचो ह्या मुलाखतीचो हावेस. तुमचें बरेपण. बरेपण तुमी आमकां वेळ दिलो. तुमी वेळ दिलो आनी म्हत्वाचें म्हळ्यार कितें, आतां स्वातंत्र्य सैनीक थोडेच उरल्यात. ह्या सुटके झुजाऱ्यांनी जें पळय कितें करून दवरलां तें नवे पिळगे मुखार वचपाकूच जाय. हो आमचो मुलाखतीचो हावेस. सो म्हाका म्हजो पयलो प्रश्न तुमकां तोच आसतलो की तरणे पिळगेक मुक्ती लढ्यान पळय जें कितें करून दवरलां तें आमी आनीक मुखार कशें व्हरतले? तुमच्या मनान कितें कल्पना आसात? आमचे मातशे वळख आसल्या लोकांक कितें पण स्फूर्ती मेळटा न्ही. सामकें सामकें सामकें. होय काय ना? बरोबर. न्ही, स्फूर्ती जायच. पूण तुमकां दिसता आतां गोंय मुक्त जाल्यार 1961 मुक्त जालें, आतां जवळ जवळ 60 वर्सां जालीं. अशें दिसता की कितें तरी करून दवरलां काय लोक पिळगी विसरत आसा? लोकांनी कितें करून दवरलां हें म्हणटा? गव्हर्मेंटान कितें करून दवरपाक जाय अशें दिसता. गव्हर्मेंट आतां आमी पॉलिटिक्सांत वचूं नये कित्याक काय म्हण सांगल्यार ही पॉलिटिकल इंटरव्यू न्ही. पॉलिटिकल जाऊ, पूण एवरीथींग वामन
आम्ही पॉलिटिक्स केले पण आम्ही दुसरे भाशेचे पॉलिटिक्स केले आम्ही कन्स्ट्रक्टिव्ह पॉलिटिक्स केले एक्झॅक्टली आणि पॉलिटिक करप म्हळ्यार आणि- स्वातंत्र्य लढ्यान उडी घेवप म्हळ्यार ना, पॉलिटिक केलं आम्ही म्हणटाले पर्सनल पॉलिटिक्स आम्ही केलेच ना आम्ही जे कितें केले ते आमचे खातीर केले ना आम्ही गोंया खातीर केले गोंयांक बरें जातलें तशें आमी केलें आमकां कितें जावं आमकां दुखलें सुद्दां जाल्यार आमी गोंयचें हें पळयताले हांव, गोंयची हीत फुडार पळयलें. पळयताले हांव बरोबर होय बरोबर समजलो तूं हय गोंयांक उपकारना तें करून कोणेच फायदो ना सारकें सारकें म्हाका लिबे बाब सांगा तुमी पयले खेपे वामन बाब सरदेसाय खंय मेळ्ळे म्हाका याद जाता ती 1954 आमी मेळ्ळी आनी ती कितें म्हणल्यार हांव पयलीं ताका वळखनाशिल्ली 1954 सत्याग्रह जेन्ना जालो तेन्ना कावासी जहांगीर हॉल म्हणून बॉम्बे बरें व्हडलें हॉल आहा तुमी जाणत जालें 3 मजल्यांचें म्हाका दिसता हजारांनी लोक थंय वता आनी थंय एक मिटींग आपयली सत्याग्रह करपाक लोकांक सगळीं तयार जाले म्हणजे तेन्ना कितें जालें आमकां हुमाळोच आयिल्लो सत्याग्रह जाता म्हण सांगल्यार आनी मातशे लोक अजून गांधीजीचे सत्याग्रहाक विसरूंक नासले तेन्ना अजून उंचान आशिल्ली इंडियेची हाची उंचान आशिल्ली स्वतंत्र लढ्याची ते उंचान लोक आयिल्लो आनी ही ह्यो सत्याग्रह फकत गोंयकारांचो न्ही गोंयकार कमी आशिल्ले पूण बाकीचे सगळे आशिल्लेच आनी हॉल सामकें भरलेलें की सत्याग्रह म्हणजे आतां सगल्यांनी गोंय मुंबय पळय लोक आशिल्ले तांणी सगल्यांनी लोटशें गोंयान आनी पुर्तुगेजांक धांवडायचें हो हेतू आशिल्लो म्हणटच जंय मागीर लोक आपआपलें कितें कोत्ताले पळय ते सगळे आयलेत आनी हॉल भरलो आनी आमी थंय गेल्लीं आनी म्हाका दिसता स्पीकर ऑफ महाराष्ट्र असेंब्ली मिस्टर कुंटे म्हण कितें कुंटे म्हण नांव जाणा आशिल्ल्या तेन्ना आमी ह्या मोठ्या लोकांची नांव आमकां ते तितले मोठे आशिल्ले की आमकां पयस लागताले ते आमकां लागीं नाशिल्ले ते आमकां आमी तितली व्हडी नाशिल्ली न्ही म्हणटच कुंटे आयलो आनी मिटींग चलताली आनी सगल्यांनी नांवां दिवंक जाय आसलीं आमी सगळीं गेलीं आतां आमी सत्याग्रह एका फाटल्यान एक वतली म्हण कोण करूंक जाय तशें बॅचीस पळोवंक गेल्यार 15 मिनीट नोको जावंक ना सट्ट करून ताणें मिटींग थांबयली अकस्मात मिटींग थांबयली आनी एक कोण आयलो आनी चीट दिली ताका चीट वाचली आनी कितें म्हणल्यार एक पॉल म्हणटा आमी इंग्लीश एक ग्लूम असो पातलो कित्याक तो असो उलोवंक लागलो आनी आमकां समजलें ना कितें म्हण उमेद चलताली आशिल्ली पळय हुमाळो आयिल्लो तो सगळो असो थंडाय कशी जाली आनी ताणें सांगलें प्रायम मिनिस्टरान सांगलां सत्याग्रह बंद करचो नेहरू जवाहरलाल नेहरू तेन्ना हें काडिल्लें सत्याग्रह करचो न्ही म्हणून ना हांगासर लोकांक मारले न्ही कुत्रे कशे मारले आनी उडयले म्हण सांगलें बंद कर म्हण रोखडोच म्हण ताजी वर्द आयली म्हणटा बंद जालो म्हण आनी बंद जालो जाल्यार आमी कितें करचें आतां सगळें सारको हें जालें निर्शेल्ले भशेन जालो सगलो लोक वर्द अशी आयली म्हणटा आमी कितें करतले आनी नांवां दिवन कितें करतले म्हणटा सगळे भायले भितरले लोक अशे आमी थोडे गोंयकार आशिल्ले ते मागीर एकठांय जालेत आनी आमी उलोवंक लागले आनी थंय आमी मेळ्ळी सत्याग्रह जालोच ना तुमी तेन्ना लिबे बाब यू वेर ए बॉम्बे गर्ल एब्सोल्युटली हय सो तो तेन्ना गव्हर्मेंट सर्वेन आशिल्लो वामन बाब आशिल्लो तेन्नाच तो आयिल्लो वर्धाक सावन टू ऑफर सत्याग्रह ओके सो वर्धा गांधी आश्रमान ते आशिल्ले होय सेवाग्रामान आशिल्ले हय मग हो सगळो ग्रूप तेन्ना थंय आशिल्लो होय तेन्ना ताका हांगासर तुरुंगांतलो भायर सरलो न्ही ताका कसलेच पॉलिटिकल आनी सिवीक रायट नाहली कोण ताजे कडेन उलयना घरान ताका सांगलें तूं हांगा येनाका नाजाल्यार पुलीस सद्दां रामगेर येतले म्हणून म्हणून ताका घर नाशिल्लें तो आदी पळय एका रुमार रावतालो थंय रावतालो पूण ताका जोड ना शिकप ना काय ना म्हणजे आउटकास्ट कसो तो गोंयच्या मुक्ती लढ्यान पडचे पयलीं मेडिकल स्टुडंट आशिल्लो गोंयांत तो लढा चलयत आशिल्लो भुरगेपणांत सो ताजे भितर एक पयलींच्यान आशिल्लें पयलीं ते ह्या मिटिंगे उपरांत सगळे लोक गेले फाफसले गोंयकार ते उरले म्हणजे आमचे मातशी थंय तर गट जाली एक आनी थंय आमी म्हाका एकामेकाक मेळ्ळी थंय आनीक म्हजे दुसरे मित्र आशिल्ले विष्णू नायक बी सगळे आनी ताचे विष्णू नायक हांकां तुमचो ग्रूप आशिल्लो पयलीं बॉम्बे वय
आमी नॅशनलिस्ट ग्रुप आशिल्लो आनी कोंकणी खातीर कोंकणी तेन्ना मातशी सुरवात जाली. 1955 हे तेन्ना वय, चलतालें, वय, 55 वय, 54 वय. तेन्ना म्हाका बरी याद जायना कोंकणी सेक्शन सुरू जाल्लें जाल्यार कितें केल्लें जाल्यार अशें कितें जाल्लें दिसता कोंकणी सेक्शन. म्हणटा आमी ते कोंकणी सेक्शनाक लोक हांवूय ऑल इंडिया रेडिओन काम करतालीं पूण हांव लायब्ररीन आशिल्ली आनी ती लायब्ररी आशिल्ली बेसमेंटान. म्हणटा म्हाका वयर कितें आतां ऑल इंडिया रेडिओची ती चडशी खबर आसनाशिल्ली कित्याक हांव लागींच रावताली म्हाका हे वच एकदम सोंपें जातालें. आनी हांव आनी ऑल इंडिया रेडिओन म्हणटात येतात लोक आनी वेतात लोक स्टाफ आर्टिस्ट आनी कोण म्हण कितले जाण पण मोठे मोठे लोक येताले आनी तांकां पळयताले बी आमी केन्ना केन्ना अशें. पण इतलो इंटरेस्ट नाशिल्लो. आय एम नॉट एन आर्टिस्ट. सो मागीर थंय तुमी मेळ्ळी आनी मागीर आमची वळख जाली. मागीर म्हाका कळ्ळें की तो कोंकणी सेक्शनान आसा म्हूण. कित्याक तो कोंकणी सेक्शनान नाशिल्लो तो एक्सटर्नल सर्विसाक तो जसो आयलो वर्धा थावन आनी सत्याग्रह बॉर्न जालो की तो कितें करतलो म्हणटा कॉन्सल आशिल्लो क्वेलो म्हणून विन्सेंट क्वेलो. तो तांकां अशें म्हणटा कशें काम करूंक जाय स्वतंत्र हेचें हो कितें ते तो पॉलिटिकल आशिल्लो न्ही नॅशनलिस्ट म्हणटा तांकां ते राखूंक जाय करूंक जाय कितें दोन जाय अशें म्हणटा ताका काडलो आनी पुर्तुगेज जाणा हाडलो म्हणटच एक्सटर्नल सर्वीस डिविजनान नोकरी दिली आनी थंय तो कोंकणी सेक्शनान थावन तो आपलें काम करतालो. कोंकणी सेक्शनाचें न्ही तें काम तें दिल्लीचें आशिल्लें एक्सटर्नल सर्विसीस म्हणटा तो सगळें रेकॉर्डिंग घेतालो गोंयकारांचे मोठे मोठे अरमान मिनेज बी सगळे आशिल्ले पळय तशे अलिशिस सुवारीस आनी तांचे म्हणणें गोंयचेर आनी तो एक्सटर्नल सर्विसीस जावन मागीर तो भायल्या लोकांक वयताले एक्सटर्नली भयण करताले ऑल इंडिया रेडिओ काम. आनी कोंकणी सेक्शन जालें म्हणल्यार थंय तांकां स्किट्स बरयतालो सॉंग्स बरयतालो सगळे कोंकणी सेक्शन वयर काडपाक. दिव्याबाई एक क्वेश्चन आहा इंडिया गव्हर्मेंट गोंय मुक्त करपाक सारको इंडिया गव्हर्मेंटान तेंको दिलो ना नेहरून सारकें काम केलें ना अशें तरेची क्रिटिसिजम हालीं आमकां आयकूंक येता. पूण ही एक्सटर्नल सर्वीस पळय जी आशिल्ली ताका इंडिया गव्हर्मेंटाचो तेंको आसतालो. गव्हर्मेंट चलयतालो न्ही ती आनी तातूंत भितर पार्ट ऑफ ऑल इंडिया रेडिओ आनी तातूंत भितर गोंयच्या मुक्तीचो प्रचार जातालो. वय जातालो अलॉंग विथ अदर थिंग्स ऑफ इंडिया ते जातालेंच म्हणजे हाजो अर्थ असो की वामन बाब वर्ध्याच्यान थंय आयलो तो गोंयच्या मुक्ती लड्यान भायर काडलो म्हणजे ताचे सिवील रायट्स काडून घेतिल्ले. तो दिल्ली मुंबय आयलो मुंबय येतकीर ताका एक्सटर्नल सर्विसीन वर्धाच्यान बॉम्बे आयलो थंय 4.5 वर्सां हाडलो. थंय ताणें मिर्ग काडलो. मिर्ग हे रवींद्र केळेकार तो हे सगळे मिळून मिर्ग काडटाले काडलो तो. ओके आनी ते इशू आहा आमचे कडेन कित्याक पळयतात कित्याक तो बरोवपीच आशिल्लो न्ही मूळचो ताका ते सोंपें जालें थंय जर करपाक. म्हणजे तो भोंवलो थंय जर नागपुराक सगळे गोंयकार बँकार आसा पळय रविंद्रान ताका विचारलें आरे कोण हा वाचतलो हांगा कोंकणी काय म्हणून लागलो ना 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 जायतो गोंयान वचून तांकां मेळ्ळो तो थंय आनी तांकां सांगलें आमी पत्र काडटा म्हणून आनी कितें कित्याक थंय मागीर गोंयचो प्रचार ताणें केलो. मिर्ग हांवें पळयलां इतलें बरें सामकें आतां पळय टॅबलॉयड येतात तशें ताजें प्रिंटींग इतलें ब्युटिफूल तातूंत भितर पोएम्स कोंकणीचो प्रचार एका तेंपार मुळावण ताणें घाल्या. तो एक बाय कशी आशिल्लो ऑफ लिटरेचर ताका कितें म्हणून ना तो उलयत नाशिल्लो तो बरोवपी उलोवपी न्ही. सो मुंबय तुमी एकठांय त्या मिटिंगेन मेळ्ळी पूण मागीर म्हाका कळ्ळें की तो वयर ऑल इंडिया रेडिओचेर आहा म्हणून पयलीं म्हाका खबरूय नाशिल्ली कोण आसा पळय ते. आनी मागीर आमी मेळूंक लागल्या अशें आनी मागीर उलयता कितें म्हणटा मागीर ताकाच हें जालें आपूण हे भायल्या लोकांक करता आमकां गोंयच्या लोकांक कित्याक करूं ना कितें करचें म्हूण उलोवंक लागलें. थंय एक आनी आमची कोंकणी चलताली न्ही थंय आमच्याच गांवचो एक पाद्री आशिल्लो फादर मास्करेन्स म्हूण अल्ट्रा नॅशनलिस्ट एच.ओ. मास्करेन्स सामको व्हडलो नॅशनलिस्ट गांवचो न्ही म्हणटा हांव सामकी म्हणटा तो म्हजो बापूय कसो जालो. आमच्या घरान नॅशनलिझम नाशिल्लो पूण म्हाका ताचो सारको तेंको आशिल्लो. त्या वेळा वेळेला ह्या सगळ्या सुटके झुजाऱ्यांनी मास्करेन्साचें नांव परते बरयलां. वय तो सामको स्फूर्तीदायी मनीस म्हणून. पूण आमी सगळीं ताजे कशीं वतालीं सेंट सेबॅस्टियन स्कुलान दाबुलान आसतालो
हय. आनी थंय आमी सगळीं कितें करूंक जाय जाल्यार कोंकणी विशीं कितें जाता सारकें बरें ना कितें करचें ना करचें तें सगळें ताचे कशी वतालो तो लिडर कसो तेन्ना हां आनी मागीर आमी ही मांडणी काडली ताणें मान्य केलें अशें आनी करचें मागीर कशें काडलें मागीर कोणाची मदत येतली अशी तशी तुमी खंय मेळटाली ऑल इंडिया रेडिओचेर मेळटाली काय भायर मेळटाली ऑल इंडिया भायर आमी मेळनाशिल्ली भायर कित्याक आमी मेळटाली आमी कामाक वता पळय जर आमी केन्ना मेळ्ळी जाल्यार ना जाल्यार हांव घरा वतलें तें कितें करतालें कोण जाणा हांव म्हजो क्वेश्चन तुमकां सिंपल आशिल्लो तो असो की वामन सरदेसाय आनी तुमी दोगूय जाण एकठांय येवन काम करपाचें अशें तुमी केन्ना थारायलें आमी तें थारावंक ना तें योगायोग कितें जावन आयलें अशें थारलेल्यो गजाली न्ही ह्यो आनी थारूनय जायनात सो तुमी बॉम्बे काम करता आसतना कितें जालें तांकां जाय ते तांणी थारायलें हें सगळें आतां रेडिओ बाडिओ करचो पण तांकां हांव नाशिल्लीच कित्याक क्रिस्तांव चडशे भागूच घेनाशिल्ले ते आपले मंद सगळे सारकें आनी ते मातशे प्रो पोर्तुगीज म्हणून येता ना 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 प्रो पोर्तुगीज कोण नाशिल्ले पूण ते तिरायत तर स्थितप्रज्ञ म्हणटा आमी तांकां पोर्तुगीज चलता इंडिया चलता आनी ते बरे आशिल्ले वेवस्थीत आशिल्ले न्ही ते तांकां कितें त्रास बी काडपाची ती संवय नाशिल्ली हां कसली खटपट करपाची सॅटिस्फायड लोक सुसेगाद न्ही सॅटिस्फायड तें काय ना हांगासर बेंसबाण घरा बारा आसतालीं वर्सां येताले तांकां कांयच ना प्रो पोर्चुगीज अशें न्ही आशिल्ले ते कित्याक ना तशें ना तें पूण कितें जातालें पूण ते पॉलिटिक्सान पडनाशिल्ले थोडे जाण तुमी एकठांय येवन डिस्कस करताले गोंयचे लडो गोंयचें राजकारण गोंयचें समाजकारण पोर्तुगीज वचून इंडिया येवपा जाय ते आशिल्ले पूण इतले डिटेल्ड आमी वचूंक नाशिल्ले एक हेतू आमचो आशिल्लो एक गोंय आतां इंडिया स्वतंत्र जाली गोंय स्वतंत्र जावंकूच जाय सो म्हाका एक सांगात फुडें आतां गोंयचें कितें जातलें पळय तें कोणेच विचार केलो ना 19 डिसेंबर 61 पर्यंत म्हणजे आजवर आनी ताचे परिणाम आमी आतां भोगता न्ही म्हाका एक लिबिया बाई जाय आशिल्लें अशें की 54 तुमी मेळ्ळी 55 ते फुडें 6 वर्सां सांगता हांव कशें जालें पळय ते सगळे मुय म्हणटा पळय ती सोदूंक लागले एक बायलेच्या वॉयसाक तांकां कितले जाणां मागले तांणी रेडिओचेर काम करतालीं ती आनी पूण कोणूच आपलें घर सोडून तयार नाशिल्लीं आयकलां म्हणटरी ह्या फादर मास्करान सांगलें ताका पळय तुमी हांगा थंय सोदतात आनी हे तुमचे बरोबर आहा सगलो उगोत ताका कित्याक व्हरना तुमी ताका कित्याक विचारिना सो हे खंय व्हरपाक आतां रेडिओ चलोवंक जाय न्ही भुमिका तो तुमी थंय डिसिजन घेतलो घेतले आनी तयारी केली पूण मनीस नाका चलोवपाक हां हो आशिल्लो योग निकलाव मिनेस हांगा पळून आयिल्लो ताणें सांगलें आपूण वता म्हणून हां बरोबर भुमिकाच रावंक जाय न्ही तें म्हणजे तें कितें तूं हांगा वचना हॉटेलान रावंक वचना तूं हां म्हणजे ते त्रास काडूंक कोण तयार आशिल्लो तो जाणटो जावन ताणें सांगलें आपूण कितें आपूण आयलांच आतां लडत चलोवया तो जालो दोगूय जाण आशिल्ले बट ते फादर मास्करान सांगलें ताका कित्याक विचारना तेन्ना तिका बाका म्हणप ना ताका म्हणो ताका कित्याक ना म्हणटच हांवूय ऑल इंडिया रेडिओचेर आशिल्लीं म्हाका आनी हांव आशिल्लीच पयलीं पासून हातून गोवन यूथ लीग आनी आमी चलयताले आमचें काम आनी धाकटी आसतना सावन आमकां म्हणजे म्हाका लोक ते व्हडले व्हडले मेळटालेच आमी खरें म्हण सांगलें जाय गांधीच्या वेळार सुद्दां ते मुवमेंट आमी भुरगीं आसतना सुद्दां आमी पळयलां बिकॉज वी हॅव सीन मोर्चा पळयल्यात लोकांक मारला तो पळयला रक्तां व्हांवल्यान ती पळयल्यात तुजे मुखार बॉम्बे इतलें सगळें घडटालें ते सगळें हांवें भुरगेपणांत पळयलां सो तुजे भितर एक पयलींच्यान एक नॅशनल सारकें रमलेलें बट ते कितें तें म्हाका तेन्ना समजूंक नाशिल्लें भुरगेपणांत पूण तें म्हाजें बेदिल्लें सारकें तें उपरासतलें म्हणटा कोण मेळना आनी एक कितें जावंक जाय न्हू जाता अशें दिसलें हांवें डिसिजन घेतलें चल हांवूच वतलें म्हण कितें मेळलें बरें तेन्ना पयलें कितें एनावन्समेंट करूंक जाय आशिल्लें कांयच म्हाका एक सांग तूं जेन्ना थरयलें आपूण भुमिगत रावन रेडिओ स्टेशन चलयतली तुज्या घरच्यांनी सपोर्ट केलो कितें केलें हो एक क्वेश्चन येताच हांवें म्हजी नोकरी सोडली आनी पूण हांवें घरा कांयच अशें सांगलें ना म्हाका कोण धाडटलो आशिल्लो परवानगी मेळ्ळो तुका कोण परवानगी दिता सारकें बरें पळोवन एज कितली तुजी तेन्ना
असो म्हाका कोण याद करता आतां चल मागीर परवानगी कोण दिना न्ही सारकें म्हणटा कितें सांगचें हांव ट्रान्सफर जालें म्हणून सांगलें हांव बेलगांव वता हा 6 म्हयन्या खातीर म्हणजे चलूंक जाय न्हू 6 म्हयने आमकां आमची पोच आशिल्ली 6 म्हयने 6 वर्सांनी वी नेवर इमॅजिन ते बाबा इतलो तेंप लागतलो कितें पूण एकदां रोमले म्हणटकच आमच्यान भायर सोडना जालें सामकें सोडूंक जायना जालें कशें सोडटलो अशें तुमी सांगलें आपूण बेळगांव ट्रान्सफर जाल्यार वतात 6 म्हयन्यांनी येतली म्हणून म्हणटाच चड म्हणजे हांचें काम जावंक जाय न्ही कितें तें करचें कितें आसा आनी गेली जाल्यार 6 म्हयने जावचे पयलीं आमी आंबोली आयली पयलीं आनी थंय लोक येता वतालो सावंतवाडीच्यान तो आसतालो बट थोड्या दिसांनी कितें जालें थंय आमी वेगळीच लोक जाली न्ही निकलाव मिनेसान आपले बायलेक व्हेल्ली म्हणटा ती कितें तिका कांय काम ना न्ही ती भोवंक लागली म्हणल्यार एक विचित्रपण मनीस दिसता कोण आयल्यान अशें जालें म्हणटच लोकांक कळ्ळें की बाबा गोंयचेय लोक येवंक लागले बॉर्डरी वेल्यान म्हणजे ही सेफ जागो न्ही म्हणटच थंयसरले बदलले आनी कॅसल रॉक कितें डिजर्टच जाल्लें रेल्वे बल्वे बंद जाल्ली कोण ना सगळो गांवूच ना जाल्लो कोण ना आहलो म्हणटकच आमी थंय गेली आनी मागीर थंय कोण नाशिल्लो पूण तेन्ना निकलाव मिनेस आयलो ना तो जाणटो म्हणून लागलो आपणाच्यान हे त्रास काडनाचो कित्याक मामुली बरो पावस खूब आनी अशें तशें म्हणटा जायना जालें म्हणटा आमी कॅसल रॉकाक गेली मागीर आमी चिंतलें आतां हे लोक कोण कोण येतलो तिसरो मनीस वतलो तिसरो मनीस जातलें कशें सारकें जायना न्ही तें नाकाच आमीच दोगां करुया चल म्हणटा आमी दोगांच उरलीं मागीर आनी तुमी हें कॅसल रॉकाच्यान तुमकां ही पळय मशिनरी आसा ही मशिनरी तें स्टेशन तयार करप हें कशें जालें तें मुंबयच्यानूच मागीर कोणाक इंजिनियरांक विचारून कित्याक इंडिया स्वतंत्र जाली जायते लोक आशिल्लेत न्ही गोंया खातीर तुमकां सामकें मान्य करपाक हें सगळें तुमकां सेटअप करपाक ही मशिनरी हाडून दिवपाक इंडिया गव्हर्मेंटाचोय थोडो तेंको मेळ्ळो तें कोणा मान्यताय आनी म्हणजे सपोर्ट असो मोरल सपोर्टूय मेळ्ळो वय म्हणजे आडोवप ना आनी तुमी कांय हिंसक कांय करनाशिल्ले बरे तरेन देशाचें काम करिनी देशाचें काम करताले प्रचार करताले रेडिओचेर बरो लिटररी वर्क आनी पूण आमकां दुसरी एक आसा कितें नगर हवी स्वतंत्र जाल्ली 54रांतूच थंय आमचो आंतोन फुटदार दोतोर आंतोन फुटदार आशिल्लो थंय आमकां जेन्ना अशी कल्पना आयली रेडिओची आनी ही तेन्ना ताणें सांगून धाडलें कितें पुर्तुगेजांनी थंयचो 2 ट्रान्समिटर व्हेल्ले नगर हवेलीक आमच्या कडेन हांगा ट्रान्समिटर आसात म्हणून ते स्वातंत्र्य सैनिकांनी ताब्यान घेतिल्ले हय म्हणजे आमी आतां नगर हवेलीक करचें हें काय खंय करचें असो प्रश्न आशिल्लो पुणून जाणी तो मांडपाचो केलो ते नगर हवेली पयस पडटली म्हणजे हांगा बॉर्डरीक थावन बघिनात अशें करून म्हणजे आमी पुर्तुगेजांचेच ट्रान्समिटरान तांकां ब्रॉडकास्ट केलें नायस सो ट्रान्समिटर काडून थंय सेटअप केलें थंयच्यान गोंयचे म्हाका एक सांगात ट्रकान सेटअप केलें ट्रकान केलें हांवें आयकलें हय कित्याक फॉरेस्टान जर तुका वचूंक जाय जाल्यार तुका ट्रक जाय सो तुमी भितर ट्रकानूच भितर हे सगळें सावंड सिस्टम मायक बीक सगळें हाडून दवरलो आनीक हो प्रोग्राम केन्ना सुरू जातालो सकाळचो 7 वरांचेर आनी सांजचो 7 वरांचेर कोंकणी प्रोग्राम पयलो आनी मागीर पोर्तुगीज प्रोग्राम ओके आनी कोण उलयतालो आमीच उलयताले न्ही तूं आनी तो दोगी जाण आमी बरयताले आमीच उलयताले आनी कितें म्हूण सांगतालो तूं आमच्या लोकांक इल्लें आयकुपाक आवडटलें आवय गे आतां आमी पयलीं पुर्तुगेजांक गाळी घालताले म्हणून येता न्ही आमच्या आतां जाय तशें म्हणपाक तशी सारकी गाळी घालनाशिल्ली आमी तितले ना आमी बरी उलयताली तशी पूण आमी तांचेर कोंत्र उलयताले म्हाका एक दोन हे तूं पळय उलयता ते लोक आयकतले तांकां आयकुपाक जाय ना आतां कितें सांगलेलें तें कशें ना पूण अशें अंदाज 1-2 वळी ना तांकां तशें आमी करिनाशिल्ले आमी कितें करी एक थीम म्हण काडून पयलीं धाडलें कित्याक स्वतंत्र कित्याक जावंक जाय आमी
ते कित्याक कशें आमचें पाड कोत्तात कशें आमचें नुकसाण कोत्तात तें पयलीं आमी कोत्ताले आनी मागीर तांकां आमी बातमी दिताले बातमी म्हणजे कितें जालें गोंयकारांक त्या वक्तार गोंयकार तुमी जाणात आफ्टर 54 एक बंदी घाल्ली भारतान बंदी जाली म्हणजे कोण यो वचप ना एक पत्र वचप ना एक चीट वचप ब्लॉकेट सामकी ब्लॉकेट म्हणटा गोंय सामकें हें जाल्लें कितें कितें म्हणटा तें बंद पडलेलें आनी कांयच जायना आहलें म्हणटा तांकां पत्रां ना कांय ना तांकां कांयच कळोंक जायना आहलें बी आनी पुर्तुगेजांचो पळय रेडिओ हांगासर एमिसोर गो आहलो तो फक्त इंडियेचें कितें वायट जाता पळय तें उलयतालो आनी इंडियेक हें करें तुम्ही ताका जाप दिवपाची जाप तांची आमी थंय जाप आनी तांची आमी कोण पळय आशिल्ले वायट आनी ते कितें कोत्ताले पळय ते सगळे उगडे हाडटाले म्हणजे लोकांक कळटालें कितें जाता पळय कोणाक मारलो कोणाक दवरलो खंय घुस घेतली हे सगळे आमी उगडकीक घेताले तुमकां इन्फॉर्मेशन कशें मेळटालें आमची इन्फॉर्मेशन म्हणल्यार पळय तें स्मगलींग तेन्ना खूब चलतालें बॉर्डरीचेर म्हणजे ताचो आमी उपयोग केलो तो एके भाशेन समजलें तूं देर आर ऑलवेज 2 सायड्स टू ए कॉयन म्हणटात ते भाशेन समजलें तूं म्हणजे एक कॉयन वायन जाल्यार दुसरो तांचे कडल्यान आमकां आमचे लोक पत्र धाडटाले सो तुमकां इन्फॉर्मेशन हें मेळटालें इन्फॉर्मेशन मेळटालें व्हेरी नायस तुमी आपल्यालो एक बरो नेटवर्क तयार केलो स्मगलराक धरून आपशी जालो तो आपशी जालो आमकां ना आमी कडना कोणाक स्मगलरांक मेळूंक ना काय ना कितें आसा थंय बॉर्डर पुलीस आशिल्ले ते राखताले तांकां तांचे आमचे कडेन तांकां दिताले ते आमकां हाडून दिताले खरें बरोबर आमी इनकॉग्निटो आहले आमी 6 वर्सां कोणाचें तोंड पळोवंक ना पूण मागीर 6 एकामेकाचें सोडून हे तुमी 6 म्हयन्या खातीर गेल्ली कितलो तेंप मेरेन चल्लें 6 वर्सांनी 6 वर्सां चल्लें आनी तुमी जेवप खावप कितें 25 नोव्हेंबर 1955 आमी मुद्दम सुरू केलें तें कित्याक 25 नोव्हेंबर 26 नोव्हेंबर म्हणटा पळय तो हांचो गोंय पुर्तुगेजांचो व्हडलो दीस कित्याक काय म्हळ्यार वास्को द गामा सबज्युगेट आयल्लो सारको तेंगलो गोंयांत म्हणटा तो ताचो व्हडलो दीस पण आमी त्याच दिसा सुरू केलें ओके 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 तांकां जाप म्हूण जाल्यार तूं जरी आमी त्या दिसा करूंक ना 1910 पूण आतां करुया ह्या वर्सा हें चालू आसतना पोर्तुगीजांक कळ्ळें आसतलें तुमी रेडिओ स्टेशन चलयतात ताणें कांय केलें ना कोत्ताले जॅम कोत्ताले जॅम करताले म्हणटा आमी हालयत रावतालीं मागीर तुमी फ्रिक्वेन्सी चेंज करीत रावप हय मातशें हालयली म्हणजे जातालें ओके ओके सो हें तुमकां कळटालें की पोर्तुगीज कशें तरी करून सेबोटेज करपाक सोदता सो यू आर चेंजिंग द फ्रिक्वेन्सी आनी लोक आयकताले तुमकां मेळटालो प्रतिसाद गोंयच्यान लोक आयकतात लोक सगळे आयकतालोच तर आतांय सांगतात ती आमकां लोक सगळे आयकतालो म्हणून म्हजो आवाज कसो वळखतात हांव जर वाटेर चलून जाल्यार कोणूय लोक फाटल्यान पळयता ताचो आवाज बेदला न्ही तांचे कडेन अशें फाटल्यान पळयता कोण काय म्हणून सो तुमी फेरी बोटीन हे सांगपाचें न्ही खरें म्हणून सांगलें पूण लोकांक आवाज फॅमिलियर आशिल्लो न्ही नायस नायस आनी कोणाचे आवाज आयकताले ते सामकें दीस वॉज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट मुवमेंटाक एक तुमी एक बरो तेंको दिलो कितें जातालें की पोर्तुगीज तांचो आवाज इतलो मोठो आशिल्लो की दुसरो आवाज पावनाशिल्लो तेन्ना एक इंडिपेंडंट स्टेशन तयार करून पुर्तुगेजांक अशें जालें की तांच्यान बंदूच करनाजो जालो आनी आमकां शाबासकी मेळ्ळ्या ती फकत लोकां कडल्यान न्ही खूब पुर्तुगेजां कडल्यान की तांच्यान आमकां कशेंच आडाय नजो म्हणून आमी सारके आमच्या गोंयकारांचे काळजान भेटता म्हणून आमी वा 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 वामन बाबन तुमी तेन्ना खंय रावताली कॅसल रॉक रावताली तुमकां जेवण बिवण कशें मेळप कितें जेवण बिवण कितें आसतलें काय ना कितें बी पेज बी करून रांदप आनी जेवप आनी काय ना कितें मेळटालें रानांत तुका एक्झॅक्टली आमचे कशी केन्नाच कोण कुड्डो मनीस कुड्डो मूस म्हणटा पळय ते भाशेन कोण येवंक जायनाशिल्लें कोण नाशिल्लो आमी खंय कोणाक मेळूंक कोण ना वस्ती नाच थंयसर दुसरो कोण ना आनी मागीर जेन्ना भोंवप जाल्यार रानांत 1961 गोंय मुक्त जालें हें तुमकां केन्ना कळ्ळें मुक्ती जालें म्हणजे आमी त्याच बरोबर आसा न्ही आमकां 2 दीस पयलीं कितें जालें एक मेसेज आयली बॉर्डर पुलिसां कडल्यान की तुमकां आतां हांगासरले वचूंक जाय म्हूण तुमी यात म्हणटा आमी कितें केलें आमी यात म्हणजे कशें बॉर्डरीचेर रावूंक जायना तुमकां अशें कितें कितें मेसेज आयली
म्हणटच आमी तयारी केली आमची की आमी पेपर आमचे घेतले कित्याक आमचो प्रोग्राम चालू करूंक जाय न्ही. म्हणटच आमी पेपर गेले आनी ते बी मागीर ते अशें कितें घडलें ते आयले कितें करचें आमकां अकस्मात एक मॅसेज आयली न्ही. म्हणटच तुमी यात म्हणून आनी फाटोफाट एक बरे ट्रक आयलो की सांगून की तुमचे सगळी मुस्तकी हें काड म्हणून रेडिओ आमचे ट्रान्समिटर बी तांणीच उखल्ले सगळे आनी दुसऱ्यान गेले. म्हणटच जालें तर सगळे आमी हाडले आनी आमकां हातून डाक बंगलो आशिल्लो बेलगांव थंय हाडून दवरले. थंय आमचे ट्रान्समिटर दवरले. थंय ट्रान्समिटर दवरले आनी थंय तावन आमी ब्रॉडकास्ट केले 2 दीस. आनी दर दिसा सकाळीं जावन सांजे आर्मी आशिल्ली थंयसर. दर दिसा सकाळीं सांजे आमकां आर्मी ब्रीफ करूंक लागली कित्याक ते तर आमी येताली पळय आमी बेलगांव येता म्हण सांगलें हेणें मार्चिंग चलता आर्मी मार्च जाताली. तुमी आमकां लागले इंडियन मिलिटरी 8 वरां लागलीं आमकां कॅसल रॉकाक तावन बेलगांव पावपाक कित्याक वाटेर आमकां आज वॉज द ओन्ली व्हेहिकल दॅट वॉज गोईंग ऑन द अदर सायड. ओके बाकी सगळे लोक गोंयांत येताले. सगळे लोक कितें आर्मीचे ट्रक आनी BP आनी आर्मीचे लोक सगळे. सो तुमी टँक्स तांचे बरोबर तुमी गोंयांत पावले ही मिलिटरी आनी तुमी दोगांय भितर सरले. आमी बेलगांव रावले बेलगांव रावले आनी आमी दर दिसा सकाळीं वचून आर्मी बरोबर ब्रेकफास्ट घेताले हांव सामरा लागींच आशिल्ले ते सगळे बसलेले थंयसर. आनी आमी पयल्या दिसा पयले आमी 16 तारखेर गेले बेलगांव. 16-17 तारखेर आमकां मॅसेजीस येवंक लागल्यो. कृष्ण मेननची मॅसेज आयली की आमच्या रेडिओंतल्यान ते गव्हर्नराक सांग आतां तुमचो वेळ पावलो तूं सरेंडर कर म्हणून समज. तर आनी तूं उत्तर दी आमकां ह्या आमच्या फ्रिक्वन्सीचेर. तुमचें कितलें इम्पॉर्टंट तुमचें काम जालें तेन्ना. आमच्या फ्रिक्वन्सीचेर रिपोर्ट ताणें हें केलेंच ना. 2 दीस आमी सतत एवरी आवर हें करताले अनाउन्स करीत आशिल्ले की तुमी पोर्तुगीजांनी सरेंडर योर टायम इज अप and if you agree you respond on this number. ताणें केलें ना बरें. आर्मी स्टार्टेड मार्चिंग आनी एवरी मॉर्निंग आमी सामरा वताले सामरा आशिल्ले ते आनी तांचे बरोबर सगळ्यां बसून आमी ब्रेकफास्ट घेताले. 18 तारखेर जेन्ना आमी सकाळीं गेलीं तेन्ना जनरल चौधरी म्हणून लागलो म्हाका आमकां आमी कशी आशिल्लीं न्ही आमी रानांतली आयिल्लीं न्ही. आमी मनजाती दिसतालीं काय मनीस दिसताले म्हणून आमकां कांय खबर ना. 5-6 वर्सां रावले. आमकां आमचो बेस आमकां खबरच नाशिल्लो. पूण कितें आमची तर आमकां बाकीचें लागनाशिल्लें. आमचें काम आमचो हेतू आनी बस दुसरें आनी तुमी तेंच काम करतात न्ही निमाणे आर्मी. तांकां कितें आसा तुमी पूण त्रास करनात कशें. जनरल चौधरी म्हणून लागलो we have just bombed the radio radio station and the receiving center. आमी पालमात म्हणजे सुरू जालें म्हणून सुद्दां आमकां खबर ना न्ही. This was 18th of December. 18th of December. आमी 7:30 वरांचेर तुमी ब्रेकफास्ट घेता म्हणजे दिस वॉज बिफोर दॅट. सकाळीं तांणी गोंयच्या रेडिओ स्टेशनाचेर पोर्तुगीजांचे बॉम्बार्डमेंट रिसिविंग सेंटर म्हणजे पहिले ते बंद केलें. सो दे कुड नॉट कॉन्टॅक्ट आनी दाबोलीम एअरपोर्ट म्हणजे तांची वाट बंद पळपाची सामकें. इंडिया वॉज व्हेरी स्ट्रॅटेजिकली अटॅकिंग द गोवन टेरिटरी. आनी म्हण लागलो दिस इज विंग कमांडर पिंटो. म्हणजे पिंटो म्हणटच गोंयकार रे. गोंयकार न्ही हांव लोबोतक पिंटो न्ही गोंयचे. म्हणजे आमचे रोखडेच हें जालें नातें जालें म्हणटा. आनी हे बाकीचे आशिल्ले ते सगळे चौधरी हे ते सगळे भायले न्ही तो म्हाका लागलो घरचो कसो. पिंटो फ्रॉम वेर आर यू. परवरी म्हण लागलो. अरे आय एम ऑल्सो फ्रॉम परवरी. म्हणजे नातें जालें तें अशें एक टायम. सो जालें न्ही. आनी मागीर आमी तो गेलो आमी गेले आमच्या कामाक. बिकॉज एवरी आवर वी वर ब्रॉडकास्टींग. आमकां दितालो म्हायती दितालो. जनरल कॉल आशिल्लो वॉज इन चार्ज ऑफ द. तुमचे अजून पर्यंत तुमी प्रचार करताली. आतां तुमी मेन सोर्स ऑफ आमी सांगलें आतां आयले म्हणून आनी अशें खंय पावल्यात कितें करलां लोकांक कितें केलें तें सगळें तो आमकां येवन सांगतालो. आमी ब्रॉडकास्ट म्हणजे लोकांकूय आमी कळयताले कशें जाता पळय तें कितें जाता पळय तें. आतां लोक आयकतालो की काय आमी नको पूण आमी सांगताले. काम ना आयकताले लोक म्हणटात खूब जाण अशें मेळटात की ते आयकताले लोकांक ते लोक पळोवन गेलो खंयच्या खंय कित्याक आर्मी आयली म्हूण कितें जाता गेर न्ही. सारकें
गैर जाता म्हण लोक भियेलो हय. आतां गैर कशें जायत कितें जायत म्हण कोणाक खबर सामकें खरें. म्हणटा खंय लोक जोम्यांनी एकठांय जावन आयकतालो अशें म्हणना पूण तांकां कळटालें तें. तुम्ही मागीर केन्ना गोंयान आयली? राव म्हणटा 18 तारखेर जालें हय. आनी शेवटी 6 वरांचेर सांजची आमी गेली पळय लास्ट ब्रिफिंगाक, तेन्ना जनरल चौधरी पयलें येवंक नाशिल्लो, घडा घडा कोण जीपीन आयलो आनी बरो दम मुखून देंवलो. केदो व्हडलो मनीस तो, हांव ताची खाकीक पळयताली. म्हणटा म्हाका कुमारी लोब, तेन्ना कुमारी म्हणून म्हाका कुमारी लोब म्हूण लागलो. पोर्चुगीज हॅव सरेंडर्ड. सो 6:30 वरांचेर जाल्ले. पोर्चुगीज हॅव सरेंडर्ड म्हूण लागले. आवय मागीर म्हाका पांय म्हाजे खंय गेले म्हूण म्हाका खबर ना. वयर आयले काय सकयल आयले खंय म्हूण हांव खंय कितें जालें म्हूण. म्हणजे हे खोशयेचे सामके सामकें म्हणजे नोका तूं हेजान बी पास जाता पास कितें जाता पळय रिजल्ट मेळ्ळो म्हणटकूच तुका कितें अनएक्सपेक्टेड रिजल्टान कसो तूं वॉट यू एक्सपेक्ट कशें जायत ना जाय तशें सरेंडर. पण म्हाका कितें म्हणून थंय जर गार्डनान आशिल्लें आमी भायर भितर सरूंकूच ना आहलो तो. हांवें काडलें एक फूल आनी ताका दिलें. हा जालें. म्हाका म्हण लागलो आतां कितें करता तूं? आतां जालें न्ही गोंय स्वतंत्र यू आर फायटींग टू फ्री गोवा नाव फ्री वॉट आर यू गोइंग टू डू नाव? हांव आनीक रावूंक ना. म्हाका आय एम नॉट अ पर्सन दॅट थिंक्स बिफोर आय टॉक. कातरां बट हांवें सांगलें हू इज गोइंग टू लिसन टू मी नाव? ओके. So I would like to go on into the skies now and announce that Goa is free so that everyone. ते हांवें सांगलें ताका. हो म्हण लागलो म्हाका आगो कितें उलयता तूं? मामन सर हय हय हय. आगो कितें उलयता तूं? आतां कितें उलयता तें उलोवन जालें. सारकें जालें आमी घरा गेले. वयर विमाना वयर मोबार कशें वतलें आतां? उबून आमकां कितें पाखे आहा? तर अरे सकाळीं 6:30 वरांचेर फोन आमकां जनरल चौधरीचो, बोथ ऑफ यू कम म्हणून. अशें आमी 7:30 येताल्यो न्ही. गेले ब्रेकफास्ट घेतलो. आतां म्हणून लागलो यू वॉन्टेड टू गो अप इन द स्कायज न्हू, सो वी आर गोइंग टू शो यू बट वी डू नॉट नो. सपोज वी आर गोइंग टू पुट यू इन अ प्लेन, सपोज दे शूट द प्लेन विल फॉल. आमी दोगांनी म्हणलें डजंट मॅटर नाव गोवा इज फ्री न्हू, वी विल लँड ऑन द फ्री सॉयल. हय काय ना? बरें. तांणी सांगलें यू विल हॅव टू सायन म्हणून आमी सायन केली आनी आमकां एक मिलिटरी प्लेनीन घालें. आमकां म्हणूं लागलें पयलें यू कॅनॉट टॉक सो लाँग. सो आमीच घालें आमी लिफलेट बरयतले आनी वांटले म्हणून बरयली. तर रोखडी छापून घेतली. तांचे सगळें ते आर्मीचें सगळें आसा न्ही धाकटे 4 बोळी पुर्तुगेजीन आनी कोंकणींत. कितें म्हणून बरयलें? Goa is now free. Rejoice, rejoice, my brothers and sisters. So, rejoice. Goa is free after 450 years and joined with the motherland. Oh, what a great Itlas mune. Do not be afraid of the army. They are your brothers. They are come to protect you. Itlas 4 बोली. आणि ती लिफलेटां छापलीन आनी आमी विमानान गेली. आमकां सांगलें 2 वरां तुमी यू कॅन डू इट बट एट 11 o'clock when we are hoisting the flag you have to make this announcement just above the Hidalgo. वाह. But आमी पयली हिस्टोरीक खिणो तूं आतां पयलीं सांगता. समथींग ऐतिहासीक सांगता. काय ना रे म्हणटा कितें आमी भोंवली सगळे कडेन ते लिफलेटी उलयल्यो सगल्यो व्हेरी लो. लोक पळयतालो सुद्दां विमान अशें पळोवंकूच ना तांणी लोकांक. हांवें खूब जाणां कडेन आयकलां वयल्यान विमान पत्रकां उडयतालीं म्हणून. काडल्यात न्ही भुरगे आशिल्ले ते धांवन ते पत्रकां काडटाले खंय सगळे. तशें सांगतात आतां आमकां आमी वयर. मागीर शेवटी आयल्यो आनी कांपालाचेर देंवल्यो. ना पयलें आमी सारकें 11 वरांचेर पयलें 11 वरांचेर आयल्यो एंड वी मेड द सेम अनाउन्समेंट that Goa is now free and united with Mother India म्हणून. हो फ्लॅग सकयल हाडटा हो फ्लॅग वयर वाडटा तेद्या वखदार एक्झॅक्टली एट 11 o'clock. आनी मागीर आमी परती गेले. मागीर कांबाला देंवल्या मातशी आनी मागीर परती गेले बेलगांव. अरे कित्याक गेले? कांबालाचेर रावपाचें न्ही? ना रावून तशें अजून आमच्या ताब्यान येवंक नासलें आर्मी. आमकां कितें जालां म्हण आमकां खबर नाशिल्लें खंय देंवतलें. मागीर एक नवो अध्याय सुरू जाता तुमच्या लायफान भितर. तुमी गोंयान आयलीं. मागीर वामन बाब इज IAS म्हणून ताका
रिक्रूट केलो ते मागीर लोकांक मागीर आमी हांगा आयला न्ही मागीर खंय गोंय स्वतंत्र तशें जालें म्हणल्यार आर्मीच आशिल्ली हांगा आर्मीचें एडमिनिस्ट्रेशन आशिल्लें आनी सगळे प्रिजनर घेतलेले इन्क्लुडींग द गव्हर्नर जनरल एंड ऑल दॅट म्हणत मागीर तांची पळय प्रिजनर ऑफ वॉर म्हणून जाले ते तांकां पळय धाडच्या पयलीं तांकां करून जालें आमकां ताचे बरोबर घालील गव्हर्मेंटान की बाबा तुमी तांचे कडल्यान कितें जाय कितें नाका ते कशें आहात कितें दे हॅव टू लूक आफ्टर प्रिजनर ऑफ वॉर अकॉर्डिंग टू जिनिवा कन्वेन्शन हां म्हणटा ते म्हणटा आमी वासाली सिल्वाक वचून मेळटालीं सद्दां काल ओके ओके बरो उलयतालो तो नको आमी काय कोण म्हणून कितें पूण जावं पूण अशें जायना जाल्लो जायत घडे बट ही नेवर शोड पूण आमी ताका म्हणजे जाणो आमी गव्हर्नर म्हूण ताका सामको कैदी कसो आमी मानलेलो आमी व्हेरी सिविली सगळें हें केलें आनी मागीर ते गेलेत मागीर नवें एडमिनिस्ट्रेशन मिलिटरी एडमिनिस्ट्रेशन आर टू चेंज टू सिवील एडमिनिस्ट्रेशन मागीर आमी आमचे वाटेन वेता म्हणून सांगलें आमी आय हॅव टू गो बॅक टू बॉम्बे अशें आनी आमकां विचारलें हू इज गोइंग टू रिकन्स्ट्रक्ट गोवा देन इफ यू ऑल गो म्हणून आमकां नोकऱ्यो दिल्यो तूं कितें म्हणून म्हाका डायरेक्टर ऑफ टुरिझम केलें ताका डायरेक्टर ऑफ पंचायत केलें वाव ग्रेट ग्रेट अशें असो सो तुमी गोंयच्या सिव्हील सर्विसीन तुमकां इंडक्ट केली बसयली आमकां खरें तें गोंय घडोवपा जाय आशिल्लें इतले सगळे आशिल्ले गोवा गव्हर्मेंटा कडेन लोक नाशिल्ले एक्सपिरियन्स एज्युकेटेड आनी अशे तरेचे आशिल्ले पूण इंग्लीश नको आशिल्ले एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ इंडिया वॉज इन इंग्लीश सो जाणो आशिल्ले पूण तितले हे ना पूण हांगाच्या लोकांक नोकऱ्यो तेन्ना दिल्यो तूं हे ना पूण तांकां नोकऱ्यो नाका आशिल्ल्यो दे रिफ्यूज टू टेक द जॉब्स गव्हर्मेंट जॉब्स नाका आशिल्ले आतां पळय तूं गव्हर्मेंट सॅलरी वॉज व्हेरी लेस ऑल्सो पूण तेन्ना म्हूण पुर्तुगेजांची सॅलरी मोठी आशिल्ली पूण ना तांकां कितें काय म्हण सांगलें ते आजून पुर्तुगेज मेंटॅलिटी तांची पळय आशिल्ली ती कोणें खोदून काडली ना म्हणटा ते आमी आस्पिरंट जावंक म्हणटा जाताले तांकां जर मामलातदार जा म्हूण सांगलें तर नाका म्हणटाले सगल्यो नोकऱ्यो आशिल्ल्यो जाय ताका सगळ्या डिपार्टमेंटांनी व्हडले उंच आनी सकल सगल्यो मॅन करूंक जाय आशिल्ल्यो कित्याक सगळे पळय डायरेक्टर आशिल्ले चड करून ते गेले जुईज गेलेत बरोबर सो येदी व्हडल्यो वेकन्सी सगल्यो मोठे मोठे पूण लोक ना वी वॉन्ट टू बी आस्पिरंट म्हणजे कितें लोअर डिविजन क्लार्क इक्वेट करिनाशिल्ली रिस्पॉन्सिबिलिटी न्ही तांकां दिसली ती व्हडली आस्पिरंट जालो म्हणटच तूं मागीर सट्टलो आनी कितें जातलो म्हाका आनी एक जाय कितले वर्स तुमी गोवा एडमिनिस्ट्रेशनान काम केलें हांवें 6 वर्सां केलीं 6 वर्सां केलें ताणें रिटायर जावन पर्यंत केलें आनी मागीर आंगोला कसो जालो आंगोला कसो अपॉयंटमेंट जाली एज ए राजदूत एम्बेसिडर त्या पोस्टांक कोणें एप्लाय करिना पूण ताका IAS केलो न्ही जायतो ते आशिल्लो IAS तो रिटायर जाला IAS सगळ्या डिपार्टमेंटान हेड ऑफ डिपार्टमेंट आसलो सगळ्या डिपार्टमेंट आतां पळय डिपार्टमेंट चेंज करतात तशें जालो आनी मागीर तो गोवा टुडे तो एडिटर जालो आनी तो तें चलयता तो फक्त आपल्या बरोवपाचीं कामां करिनी ती आमकां कितें आमी हांगालाक कोणाक वळखनाशिल्ले आमी कोणाक दिल्लीक सुद्दां वळखनाशिल्ले आमकां कोण म्हणटा पळय तो कोण म्हणटा तो गॉडफादर कोण नाशिल्लो आनी कोण ना ते घडोवन येता न्ही कितें सारकें ना खरें लिबिया बाब म्हाका एक सांग तुमी आतां बॉम्बे मेळ्ळी वामन बाब सरदेसाय तुमी रानान रावन पयलीं आंबोली मागीर तुमी कॅसल रॉक काम केलें 6 वर्सां लोकांक मेळ्ळें ना तुमचे भितर मोग केन्ना जालो मोग जावंकूच मोग सदांच आसता न्ही मनशांचो कोणाक राग आसता द्वेश आसता कित्याक आसता मोग म्हणजे कितें तुमी काजार जावचें ठरयलें काजार आमी जावपाची गरजूच नाशिल्ली न्ही तेन्ना कितें आमी रावलीं 6 वर्सांनी आमी रावलीं म्हणजे कितें योगायोग घेवन कितें जाता पळय तें तुका कित्याक जाता मुद्दम आमी कितें प्लॅन करून रावूं ना नो प्लॅनिंग तें जालें न्ही बरें म्हणटा तें आतां पळय लिव इन रिलेशनशिप्स आसतात आनी फॅशन जाल्या तशी तेन्ना नाशिल्ली पूण आमची ती 6 वर्सां आमची लिव इनच रिलेशन जाली पण जावं
मागीर आयली मागीरूय आमी जाली ना कितें सेपरेट जाली ना कित्याक गव्हर्मेंटान कितें केलें ऑफिसर पळय आशिल्ले तांकां हे सगळे पुर्तुगेज पळय सोडून गेले ती घरान येयली 4 ऑफिसर एका घरान सगळे म्हणून आमी 4 ऑफिसर मागीर मेकलें हें सुळसुळीत जाता स्मुदून जाता एडमिनिस्ट्रेशन ते एकले आपल्या फॅमिली काडल्यान गेले तरी आमी दोगांच उरलीं अशें करून आमी उरलीं आनी मागीर आमचे सगळे आमकां मित्र पद आमचे जालो क्लब आमी स्वतंत्र न्ही म्हणून आमचो जालो क्लब आनी ते सगळे काजारी विष्णू नायक आनी सगळे ते कानदेसाय आमचेच लोक ते तुमी लग्न जावंकूच जाय म्हणटात अशें मागीर ते तशें योगा म्हाजी घरचीं सांगूंक लागलीं न्ही कितें काय म्हणून कितें काय म्हणून जालें मागीर 19 डिसेंबर विचून काडलो एक दीस आनी लग्न जालें. बरी स्टोरी ही लोकांक आवडटलें आयकुपाक. हे सगळें आतां तुका घालूंक जाय आतां तुका विचारलें म्हण तुका सांगलें ना हांव तुका इतल्या खातीर म्हणटा तुमी दोगी जाण मेळ्ळी एक नॅशनलिस्ट आशिल्ली तुमी दोगी जाण गोंयच्या प्रेमान भितर सामकी झोकून दिवन काम केलें रानान जिवाचे त्रास काडून तुमी रेडिओ स्टेशन चलयलें. आमी केलें आमी म्हणपाक तयार ना कित्याक सगळे तूं आतां सगळे विचार करून करता अशें दिसून जावन जाता गजाली कितल्यो जावन येता जावन सगळें ऑटोमॅटीक घडलें. आतां तूं तुका वाट दिसता आनी तूं ती वाट वेता ते वाटेन वेता जाल्यार इतलेंच न्ही आमच्यान घोडेक दुसरी वाट काडी येताली जावचें नाशिल्लें काय सारकें तातूंत कितें आसा सामकें सगळें हांव म्हणटा सैमीक रितीन सगळें घडत गेलें. आमी कांयच आमी केलें अशें आमी म्हणत ना. बरें म्हाका आमच्या लोकां खातीर तूं एक सांगपाचें वामन भाऊ सरदेसाय तुज्या मनान जो आसा तो निमाणे तूं कितें म्हणटलो ताका ही वॉज ए पॉयट तो बरो साहित्यकार त्यो गजाली त्यो हांव म्हणटलें ताका एक देव मनीस. आतां तुका एक गजाल हांव सांगीन जालें ताची कितें म्हणटा बुधा कितें म्हणटा बी रोयता तें पळोवंक जाय न्ही आमी एक आतां आंबो एक नाल्ल बरो म्हणटा हांव न्ही थोडे आसनात बरें पूण आमी तो बी कसलें आशिल्लें ताची वाड कशी केली ताका राखलो कसो आनी वाडयलो कसो तें आमी विसरता. बुद्धा म्हणटा कितें कॉज एंड इफेक्ट गवर्न आवर लायफ बी मायंडफूल ऑफ द सीड्स यू सो नायदर फायर नॉर विंड नॉर बर्थ नॉर डेथ कॅन इरेज आवर गुड डीड्स अँड दीस इज हीज थियरी ऑफ हॅपिनेस. म्हणटा तें बी जें तूं रोयता तूं करणी जी करता ताचें फळ बरें जावंकूच जाय न्ही बरें केल्यार एज यू सो यू रीप आमकां बायबलांनी सांगलां तशें आमी करता तेन्ना विचार करिना कितें करता म्हणून. सामकें पूण तें काम बरें आसता आनी तें सदांच फुडले पिळगे मेरेन उरता. सो रिबेबाई तुका हांव धन्यवाद दितां. कित्याक धन्यवाद कित्याक आतां वामन बाब सरदेसायचे तूं एक बरें वेगळे ताजी पळय फॅसेट्स ताजी एक हिऱ्याक वेगळे पळय तासां आसतात तुवें वेगळीं तासां आमच्या मुखार उक्ती केली. वामन बाब सरदेसाय हे कोंकणी कवी लेखक ताणें मिर्ग चलयलें तांणी स्वातंत्र्य लढ्यान भितर अशे तरेन भाग घेतलो की जे लोक खूब रेअर तुमी आतां पयलीं सांगले वेगवेगळे लोकां कडेन कॉन्टॅक्ट येवन तांणी गोंयच्या प्रचारान भितर सामकें झोकून दिवन काम केलें. तुमी ताजे बरोबर आशिल्ले तुमी एक आदर्श अशें कपल म्हूण लोक तुमचे कडेन पळयतात गोंयच्या मुक्ती नंतरूय तुमी हांगा आसात आनी तुमी आमकां हें सगळें सांगूं शकतात. वामन बाब सरदेसायक आमी कोण विसरूंक शकनात. तांचें कंट्रिब्युशन गोंयच्या मुक्तताये खातीर आनी ताजे नंतरूय नवें गोंय निर्माण करपा खातीर जें कितें योगदान जाय आशिल्लें ताणें दिलें तुमी दिलें. आमी धन्यवाद दितात तुमी आमकां इतलो वेळ मुलाखत दिली. तुमकांय देव बरें करूं पूण हें तुमी जें म्हणटात तें तुमी जाणात न्ही. हें तुमचें एक नमळाय तुमची हें नमळायेन तुमी हें म्हणलां. धन्यवाद. गोंयकारांनी गोंय खातीर करूंकूच जाय न्ही करिना तें बरें न्ही. सामकें पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.
नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या साश्टीकार कार्यावळीत तुमचं सगळे येवकार. हांव सुशांत गोळकार सांगा ती गौरांग प्रभू मडकर्णीकार तुमच्या घेतलो त्यो सगळे गोंयच्यो खबऱ्यो. आनीक सद्याक गौरांग एक गजाल जी टोटल गोंयाकच न्ही, म्हाका दिसता सगळ्या देशाक भितर गाजता आसतली, ती म्हणजे क्रायम ब्रांचाचो ताब्याक आशिल्लो आरोपी सिद्दीकी आनी तो सुलेमान खान म्हणजे एलायस सुलेमान खान हो पळून गेला. आनी पळून गेले उपरांत काल एक व्हिडिओ ताजो व्हायरल जाला. तातूंत भितर म्हणटा तो आपूण पळून गेलो ना, पुलिसांनी आपल्याक मुद्दम हें करपाक लायलें, म्हळ्यार व्हरून सोडलो थंय, नाजाल्यार आपल्याक एनकावंटर करपा आशिल्लें अशें ताजो आरोप आसा. आनी आज ताजे फाटल्यान आज गोवा फॉरेस्टचो अध्यक्ष विजय सरदेसाय हाणें एक कमेंट केला की तो म्हणटा की गोंयांक राजकारणी, पोलीस आनी क्रिमिनल्स हांचे एक नॅक्सस आसा, हे ह्या प्रकारा वयल्यान सिद्ध जाता म्हणटा तो. सो आज विजयाच्या प्रेस कॉन्फरन्स तूं आशिल्लो, कितें एक्झॅक्टली विजयाचें सांगप अशें की मेन म्हणजे जो लँड स्कॅमाचो जो रिपोर्ट आशिल्लो जादव कमिटीचो, तो म्हणटा सारको अजून गव्हर्मेंटान घेतलो ना. तो भितरली 48 केसींतली फक्त 4 केसी म्हणटा पळयल्यात, बाकीची 44 केसी कितें करपा दवरल्या तुमी, हो ताजो मेन आरोप आसा. ताजे म्हणण्या प्रमाणे ह्यो केसी म्हणटा आतां सेटलमेंट करपाच्यो, म्हणजे आतां जमनीचो प्रायस वाडत आसता, सो आमी तुका एक्स्ट्रा प्रायस दितात ना, जमनी आपली नांवार करून घेवन हो सगळो घोटाळो अशें म्हणटा आनी सिरियस आरोप केल्लो आसा गव्हर्मेंटाचेर. मागीर ते ताजे रुलींग पार्टीचे सगळे जे MLA आसात जावं मिनिस्टर आसात हे म्हणटा तातूंत गुंतल्यात. आनी हो टेबल कित्याक जायनाका म्हणटा रिपोर्ट, आपल्याक म्हणटा रिपोर्ट कसो मेळ्ळो, तो चुकेन रिपोर्ट मेळ्ळो, जो आपण LAQ घाल्लो तातूंत आन्सर येतना तो चुकेन अपलोड जालो आनी तो आपल्याक मेळ्ळो. तो रिपोर्ट वाचल्यार अशें हें जाता की फस्टच तांणी जो क्वेश्चन केला, हाव यू डिफायन द लँडस्केप. काल विजयान ताचेर एक ट्वीट केल्लो, तातूंत भितर म्हणटा की लँड ग्रॅब म्हळ्यार एक्च्युअल कितें हाजें डेफिनेशन सरकारान करूंक ना. ताका लागून म्हणटा तो हे चौकशी आयोग हो फार्स अशें ताणें काल हें केल्लें, ट्वीट केल्लें. आनीक एक तातूंत भितर म्हणटा तो की हे सगळे आतां जे हे सुलेमान प्रकरण जालां तें म्हणटा तो फकत लोकांचें लक्ष डायवर्ट करपाक. तो म्हणटा की एक फाटोफाट जें जाता म्हणजे प्रत्येक हातूंतल्यान दुसरें हडप नवें, तिसरें हडप अशें करून तो डायवर्ट जाता. सो ताजें मेन हें आसा की जॉब स्कॅम हो जो कन्सर्न विशय आसा ताजे वयल्यान आनी तातूंत भितर राजकारणी आशिल्ल्यान तो म्हणटा ते हें लक्ष दुसरे कडेन वळोवपा खातीर हे वेगवेगळी नवी नवी प्रकरणां हे काडिल्ले आसा. हातूंत म्हणटा ते पुलीस एक्टीव रोल घेतात. सो पुलिसान जेन्ना काल DGPन जेन्ना क्लीन चीट दिली की हातूंत कोण ना, हें आजय परती ताणें सांगलां, तो म्हणटा तें हें फेल. तुमचे कस्टडींतल्यान एक क्रायम ब्रांचांतल्या कस्टडींतल्यान एक धांवन वता, आरोपी धांवन वता, मेन एक्यूज आसा तो धांवन वता. तोय बी एक पुलीस ताका कॉन्स्टेबल आसा तो पळोवपाक दवरिल्लो, तो ताका हेल्प करता धांवन वचपाक. म्हणजे तुमचे मेन हातूंतल्यान जर लोकपांतल्यान जर चोर धांवन वचपाक लागले आनी दवरप खंय सेफ. सो हाजेर म्हणटा सगळे पळयलें सस्पिशियस जाता. विजयाचो आनी एक हें आसा की कॉमेंट तो म्हणटा लोकांचो पुलिसा वयलो विश्वास गेला, कारण तो म्हणटा की लोकांक पुलीस म्हणटा चोर दिसपाक लागल्यात, सो तांचे मुखार आनी आपली कंप्लेन्स घेवन वचप कशें अशें तो असो हें म्हणटा. फाटल्या दिसाक मडगांव तुवें पळयलें आसतलें, विनायक वळवयकार म्हणटा जे अटॅक जालो, ताका एक PSI जो IO आशिल्लो ताणेंच ऑफर दिली, अरे तुगे सेटलमेंट करया, तूं कितले पयशे जाय ते सांग, तीस फाटीं घे म्हणून. अशी अनेक प्रकरण आसात जी पुलिसांनी. आनी एक प्रकरण आयिल्लें की ते मागीर जावंक ना की ते आमचे जॉब्स स्कॅमाचे आशिल्ले तांकां एक हें केल्लें, पयशे इतले पयशे दिले आमी सेटल करता म्हणून आनी अशी आनी एक ऑफर दिल्ली. सो अशी अनेक प्रकरणां. आनी आतां ह्या हातूंत भितर एक हो पुलीस कॉन्स्टेबलच एक मुख्य आरोपीक क्रायम ब्रांचांतल्यान म्हणजे हे काडून लॉक काडटा आनी ताका सोडपाक मदत करता, आनी ताका मागीर कळून येता की ताका अमके कोटीची ऑफर दिल्या आनी ताका ते सोडपाक सगळें हें केलां. म्हणजे तुमची मेन क्रायम ब्रांचाच्या ऑफिसांतल्यान एकटो आरोपी धांवन वता, मुख्य आरोपी, म्हणजे कितली गंभीर हें. आनी थंय जेन्ना तुजे क्रायम ब्रांचाच्या रूल धांवता बाकीचे पुलीस करताले कितें. आरोपीन सोडलो बरें आसा, त्या खातीर आपाचें आनी सगळी CCTV फुटेज मागली, फूल पुलीस स्टेशनाचे CCTV फुटेज दाखयात कितें बाबा कितें जालें तें एक्झॅक्टली. एकाचेर अशें ताजें टोटल पळयलें जाल्यार हें खूब गंभीरतायेचो विशय आसा. ना एक तातूंत भितर आतां एक हें जावपाक जाय की हे विशयाचो सारको गंभीरतायेन जर तपास केलो ना जाल्यार अशीं प्रकरणां आनीकय मुखार जावपाक शकता. म्हणजे एक जर पसलें हे जाल्यार आनीकय मुखार अशीं प्रकरणां जावपाक शकतात. सो इतलें जावन सुद्दां आतां आमी एक आयोग सुद्दां नेमून सुद्दां म्हाका दिसता फातर्प्या वणटे ह्या गांवां भितर अशें मोठें प्रकरण जाल्लें आसा. तांची एकटे अशें एक आपल्या गांवच्या गांवकाऱ्यानच 3 गांवच्यो जमनी आपल्या नांवार करून घेतिल्ले आसात. म्हणजे बाकीचे जे गांवांत रावतात तांकां कांयच ना, सगळे पेपर तांचे कडेन आसात, जॉयंट खूब जाणांनी जमनी त्यो. हें जावन सुद्दां ताणें
म्हणजे आफ्टर हे तुका लँड जादव कमिटी बसोवन जातकीर ताणी रिपोर्ट बी दितकीर हें प्रकरण मुखार आयलां कळ्ळें तुका. अशें जायना अशें न्ही, अजून आहा चालू. दुसरे वटच्यान ते हिल कटिंग्साच्यो केसी वाडत आसात. वाडत आसा. इलिगल तातूंत भितर आनीक कोकण रेल्वे सारके जे ऑफिशियल हे आसा ती पसून तातूंत तसले हातूंत भितर इनवॉल्व आसा हे मुखार येता. सो कंप्लेन हय, सो हे स्थिती सद्याक गोंयाक विजय म्हणटा तशें खरेंच बनाना कॅपिटल जाला काय म्हण गोंय म्हणटा तें. आतां एक प्रकरण जर पळयलें तुवें, पयलीं तुका जर तूं आतां कन्हैया कुमार फोंडे जाले पुलीस स्टेशनाक, ताका हाडलो फोंडे पुलीस स्टेशनाक दवरपाक जाय, थंयच्यान हाडलो बरी सोडलो, ताजो जीव गेलो. तें प्रकरण अजून तशेंच आसा, तें कांयच जायना. अशें अनेक प्रकरणां फाटोफाट जायत आसात गोंयाक. मडगांव पुलीस स्टेशनाक आतां तूं पळयलें जाल्यार आमचो एलेज्ड किडनॅपिंग जे फेल जालें किडनॅपिंग, आयज म्हाका दिसता 2 म्हयने जातले, फुडल्या आठवड्याक म्हाका दिसता 2 म्हयने जाले ती गाडी ट्रेस जायना आनी ते 3 किडनॅपरूय ट्रेस जायना. ते एक जालें. पयर जे आमचे हांगा 72 लाखाचे भांगर घेवन पळयलें म्हणल्यार तांचे कडल्यान फकत 14.85 लाखाचे 14,85,000 भांगर जप्त करपाक शकल्यात. काल तांकां जामीन मेळ्ळो शेनवाराक त्या आरोपीक. ते हे अशें जर पळयल्यार हांवें गौरांग 2 दिसां पयलीं एक रिपोर्ट केल्लो आमच्या गोमंतका खातीर. हे सुलेमान केस जातकीर हे केल्लो तातूंत भितर हे फाटले जर जानेवारी ते आज बसून पळयल्यार टोटल 22 पुलीस सस्पेंड जाल्यात. तातूंत 3 जाणां तो हो धरून आमचो IRBचो कॉन्स्टेबल धरून 3 जाणांक डिसमीस केल्यात. एकट्या टर्मिनेट केला. सगळे 3 जाणांक हे केला. हातूंत भितर PI आसात, हातूंत भितर PSI आसात, हातूंत भितर ASI आसात, हवालदार आसात, कोण ते आमगे कॉन्स्टेबल आसात. मागीर सगळे रँक वायज जर पळयलें जाल्यार बसून सगळे वयल्यान साकून सकल सगळे हातूंत भितर इनवॉल्व आसात. हातूंत भितर आनी प्रकरण कशें आसात, एक म्हणटे ते आमगेले पयशे हे करपाचे मागपाचे, दुसरे धमकावपाचे आनीक खंडणी मागपाचे, तिसरे आसता ते पुलिसांनीच पुलिसाक बडयल्या अशे केसी आसात. सो हे जर पळयलें जाल्यार खरेंच गोंयच्या पुलिसांचेर जे कोणाचें नियंत्रण आसा काय दिसता काय म्हण. सो हेच सांगतालें तुका. आतां जी फाटलीं प्रकरणां जर पळयलीं जाल्यार अशें दिसून येता की सद्याक पुलीस हांव मेकरेसो कायदा अशी थोडी प्रकरणां दिसून येता. थोडे कडेन केसी घेनात, रजिस्टर करनात, अशीं खूब प्रकरणां आसात. कॅश फॉर जॉबाची म्हाका दिसता मडगांव पुलीस स्टेशनाक एक केस आयल्या, ती अजून पर्यंत रजिस्टर्ड 3 दीस जाले. दुसरी तुगेले जे भायर वता म्हण ते विजाचे पयशे ते अजून सॉल्व जायना तांचे कडेन. अशी कितलीं प्रकरणां आसतलीं ती तांचे कडेन ट्रेस जायनात. चोरी तर वाडटात, बाकीचे तुजे चेन स्नॅचिंग म्हणून मेळत ना चेन स्नॅचर. ह्यो प्रकरणाचेर मातशें गंभीरतायेन पळोवपाक जाय. आनीक ह्या तुका आनीक नवे अपडेट म्हणटा ती आमचे कुडचड्याचेर जे बँक स्कॅम जाला तातूंत भितर आज ते तन्वी वस्त म्हणटा का मेन एक्यूज आसा तिका आज परत केपें कोर्टाक व्हेले. तेन्ना केपें कोर्टान तिका 5व्या आनीक प्रकरणाक पुलिसांनी तिगेले रिमांड मागलो आनी आज 5 दिसाचो रिमांड दिल्लो आसा. दुसरे वटच्यान तो बँक मॅनेजर आसा ताणें 2 केसी भितर आमचे बेल मागिल्लो. एक केसीक बेल मेळ्ळो, दुसरी केसीक जो FD ज्यो हे केल्ल्यो कितें FD काडिल्ले पयशे काडले पूण तांकां रिन्यू केले म्हणटा हे केले अशें 4 प्रकरणां फेक हे दिले. सो ते हातूंत ताका आज परत रिजेक्ट केला जामीन. सो ही जर सगळी जर पळयली जाल्यार आतां गोंयच्या लोकांनी विश्वास कोणाचेर दवरपाचो. पुलीस अशे हे जातात, पुलीसच चोराक सोडटात. ह्या वटच्यान बँका सारके आहा ते बँकेक जे सामके आपले सेंट्रलायज बँक आनी जो कोण विश्वासान जो पयशे दवरता ते पयशे मॅनेजरच ना करतात. बरोबर. ती तन्वी वस्तान हे सगळे बरें आहा पूण मेन म्हणटा मॅनेजर आसा. हांव सांगता की ते जे स्कॅम जाला तातूंत भितर जर बँकेचो कोण ऑफिशियल्स इनवॉल्व ना जाल्यार ते स्कॅम जावपाक शकना. आज पर्यंत ते बँकेचे आपली बँकेचे मॅनेजमेंट आसा जावं बाकीचे कोण हायर ऑथॉरिटीज तांणी आपली नांव पिड्ड्यार जावची न्ही म्हूण ते मॅनेजराक ते प्रोटेक्ट करतात. हे मॅनेजराची आनी ताजे पयलीं आशिल्ले मॅनेजराची दोगांयची चवकशी स्ट्रिक्टली चवकशी जावपाक आशिल्ली. हाजे परस ते पयलीं आसा चड जावपाक जाय. तांकां दोगांयकय सस्पेन्शनाचेर दवरपाक जाय आशिल्लें मेन म्हणजे बँकेन. ते बँकेन आज पर्यंत केलें ना. आनी हाजे वयल्यान कळटा की तांकां कॉपरेशन पुलिसांक बँके कडल्यान कितलें कॉपरेशन मेळटलें हेंय पळोवन येना. कारण हे जर कामार उरले हाजे पयलींचो सुद्दां मॅनेजर उरलो जाल्यार तो ते सगळे कितें पेपर आसा ते क्लियरूय करपाक शकता, थंयच्यान एविडन्सच ना करपाक शकता. सो हे जर सगळें जर पळयलें जाल्यार एक दिसता की
आमी सगळं म्हणटा तशें आतां भिवपाची खरेंच गरज आसा. भिवपाची गरज आसा. मुख्यमंत्र्यान कितलेंय सांगलें भिवपाची गरज ना जाल्यार भिवपाचीच गरज आसा अशी सद्याक गोंयची परिस्थिती आसा. आनीक विजयान आज हें केलां, मागणी केल्या सीएमान रिजायन जावचें म्हणून. त्या खातीर ताका राजकीय पार्श्वभूमी आसपाक शकता. तें जरी कुशीन दवरलो हो तरी एक की जे आतां होम डिपार्टमेंटान हे असल्या बाबतींत ह्यो घडची म्हणून आनीक मातशें जतनायेन पावल घेवपाक जाय. आनीक सगळो पुलीस फोर्स अंडर कंट्रोल उरतलो हें पळोवपाक जाय. शिस्त हाडपाची खूब मोठ्या प्रमाणात गरज आसा. पुलिसां डिपार्टमेंटा भितर शिस्त ते सर 12 म्हयन्याक जर 22 पुलीस सस्पेंड इतली फास्ट इतली रेंजीन खंयच्याच वर्सा जावं नाशिल्लें. ह्याच 2024 जालां. ते एक 2024 हे इतले रेंजीन सगळे सस्पेंड जातात. दुसरे वटेन इतले घोटाळे म्हाका दिसता हांव आतां हे म्हगे 36वे वर्स हातूंतले जर्नलिजमांतले फाटले 36 वर्सां केन्ना आयकलें ना. घोटाळ्याचे घोटाळे हो जाता अशें जर पळयलें जाल्यार आनी दीस उरल्या वयले. आनीक 15 उरले आनी पुलिसी जावपाक शकता सस्पेंड आनी घोटाळे येवपाक शकतात. सो हाजेर ह्या पळयलें जाल्यार एकच म्हणटा की हे सद्याक भिवपाची गरज आसा. आनी हे जर आतांच हांगा बंद जालें ना जाल्यार सिच्युएशन आनीक हाता भायर वतलें. इतलेंच आमी ही शिटकावण दितात, ही चर्चा हांगा बंद करतात. सगळ्याक देव बरें करूं. पळयत रावात गोमंतक TV. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV गोंयच्या प्रजेचो आवाज. फाटल्या 50 वर्सात जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सात आमी करून दाखयली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक लागूनच हे शक्य जालें अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. गोंय मुक्ती दिसाचे कार्यावळी निमतान मुख्यमंत्री उलयताले. सांग्यार कुणबी हस्तकला विलेजीचें काम सुरू जालां. तशेंच DSS विडो पेन्शन येवजणेचे पयशे वाडयल्यात. विधवा बायलांक आतां 4,000 रुपया पेन्शन मेळटले. ह्या आदी 2,500 रुपया मेळटाले. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत नेटवर्क कनेक्टिविटी तशेंच कोडिंग रोबोटिक स्कूल, स्किलिंग रिस्किलिंग एप्रेंटिसशीप, मुख्यमंत्री कुशळटाय येवजण, डिजिटल क्रांती आनी हेर विशयांचेरूय मुख्यमंत्र्यान उलोवप केले. सगळ्यांनी आपल्यो जाती आनी धर्म राखचे, पूण ह्या भ्रश्ट सरकारा आड सगळ्यांनी एकठांय येवपाची वेळ आयिल्ली आसा अशें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय म्हणटा. गोंय मुक्ती दिसाच्या निमतान आयोजीत एके कार्यावळींत विजय सरदेसाय उलयतालो. गोंयच्या फुडले पिळगे खातीर ह्या सरकाराक घरा धाडपाची गरज आसा अशें उलोवप विजय सरदेसायान केलें. भाजपा मुख्यमंत्र्याक काडून उडयना जाल्यार राजधानी पणजेंतल्या आझाद मैदाना वयल्यान मुक्तीचो दुसरो संग्राम आपूण सुरू करतलो असो संकल्प विजय सरदेसायान बेरेस्तारा घेतलो.
भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हाणें दिल्ली वचून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली. ह्या भेटी वेळार विश्वजीत राणेन गोंयच्या वेगवेगळ्या विशयांचेर प्रधानमंत्र्या कडेन वचून उलोवप केले. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन दिल्ली वचून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली. जाल्यार ह्या भेटीच्या निमतान विश्वजीत राणे हाणें गोंयच्या वेगवेगळ्या विशयांचेर प्रधानमंत्र्या कडेन उलोवप केले. तशेंच फामाद चित्रकार पद्मश्री परेश मैती हाणें काडिल्लें एक पेंटींग विश्वजीत राणे हाणें आपल्या आवय बापायचे वतीन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीक भेट दिले. बेरेस्तारा भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींची दिल्ली वचून भेट घेतली आणि ह्या भेटीच्या निमतान विश्वजीत राणेन वेगवेगळ्या विशयांचेर प्रधानमंत्री वांगडा उलोवप केलेलें आसा. तशेंच फामाद चित्रकार पद्मश्री परेश मैती हांचें एक पेंटींग आपल्या आवय बापायच्या वतीन तांकां भेट दिले. सुलेमानाक अटक जाल्या उपरांत खरो मास्टर माइंड कोण हाचो पर्दा फार्श जातलो अशें मंत्री रोहन खंवटेचें म्हणणें. जाल्यार सुलेमान खानाक अटक करा अशें गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी कर्नाटकाच्या मुख्यमंत्र्याक पत्र बरोवन सांगिल्लें आसा. कांय दिसा फाटीं क्रायम ब्रांचींतल्या कस्टडींतल्यान जमीन हडप प्रकरणांतलो गुन्यांवकार सुलेमान सिद्दीकी IRB पुलीस कॉन्स्टेबल अमित नायकाचे मजतीन तो फरार जाल्लो. उपरांत सुलेमान सिद्दीकीन व्हिडिओ वरवीं ह्या प्रकरणांत एक बॉम्ब घातिल्लो. जाल्यार सिद्दीकीच्या व्हिडिओक इतलें म्हत्व दिवपा सारकें ना अशें DGP आलोक कुमार हाणें सांगिल्लें. ह्या प्रकरणा विशीं कृषी मंत्री रवी नायक हांकां विचारले तेन्ना तांणी उलोवपाक टाळिल्लें. सुलेमानाक अटक जाल्या उपरांत खरो मास्टर माइंड कोण हें जें सत्य आसा तें उक्ताडार येतलें. हांव काय सद्या उलोवपाक तयार ना अशें तांच्यांनी उलोवन दाखयलें. सन्मानाक म्हजो सदांच विरोध आसा आनी कायम आसतलो. फकत वायट दिसता तें म्हटल्यार आमदार मंत्री सन्माना विशीं आपली मतां बदलत रावता अशें मांद्रेचो आदलो सरपंच अमित सावंत म्हणटा. धारगळे पंचायत क्षेत्रांत आयोजीत केल्ल्या सन्मानाच्या तयारे विशीं विचारिल्ले तेन्ना अमित सावंतान आपलें मत व्यक्त केलें. जाल्यार पुलीस अधिकारी तशेंच सोसायटीच्या अधिकाऱ्यांनी सुवातेचेर येवन घेतलो हो सन्मान तयारेचो आढावो. त्या वेळार मांद्रेचो आदलो सरपंच अमित सावंत म्हणटालो, सन्मानाक म्हाजो सदांच विरोध आसा आनी कायम आसतलो. फक्त वायट दिसता तें म्हटल्यार आमदार तशेंच मंत्री सन्माना विशीं आपलीं मतां बदलत आसता ते अशें मांद्रेचो आदलो सरपंच अमित सावंत म्हणटा. फोंड्या नगरपालिकेंतली बनावटी इन्कम सर्टिफिकेट तयार केल्ल्या प्रकरणांत सदानंद प्रभुगांवकर हाचेर पुलिशेंत गुन्यांव नोंद जाला. ह्या सर्टिफिकेट प्रकरणांत ज्या नगरसेवकाचें नांव मुखार आयलें ताचेर मात कसलीच चवकशी जाल्ली ना. फाटल्या कांय दिसांनी सदानंद प्रभुगांवकार हांचे एक फोंड्या नगरपालिकेची बनावटी इन्कम सर्टिफिकेटीची हें एक प्रकरण मुखार आयिल्लें. आपल्या चलयेच्या ॲडमिशना खातीर ताणें एक बनावटी इन्कम सर्टिफिकेट बनावटी तयार केल्ली फोंडा नगरपालिकेची. हाचेर तांच्यांनी फोंडा नगरपालिकेचो हुबहूब स्टॅम्प आशिल्लो मारिल्लो. त्याच बरोबर मुख्य अधिकाऱ्याची सायन लेगीत आशिल्ली. आतां मुख्य अधिकाऱ्याचें म्हणणें आसा की ही जी सायन आसा ती फटी आसा. तशेंच ह्या बनावटी इन्कम सर्टिफिकेटीचो तक्रार ताणें पुलिशेंत नोंद केल्ली. दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजणे खाला विधवा बायलांक मेळपी आर्थीक मजत सरकारान वाडयल्या. ज्या विधवा बायलांच्या भुरग्यांची पिराय 21 वर्सां सकयल आसा तांकां आतां दर एका म्हयन्याक 4,000 रुपया मेळटले. समाज कल्याण खात्यान ह्या विशीं अधिसुचोवणी जारी केल्या. दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजणे खाला विधवा बायलांक मेळपी आर्थीक मजत आतां सरकारान वाडयल्ली आसा. ज्यो विधवा बायल्यो आसा तांच्या भुरग्यांची जर पिराय 21 वर्साच्या सकयल आसा जाल्यार तांकां आतां दर एका म्हयन्याक 4,000 रुपया मेळटले. समाज कल्याण खात्यान ह्या विशीं अधिसुचोवणी जारी केलेली आसा.
केपें आवाड्या पंचायत वाठारांतलो रस्तो भुंयगत वीज केबल घालपाच्या कामाक लागून खणिल्लो. मात हे काम पुराय जावन लेगीत रस्त्याचें काम अर्दवट दवरिल्लें आसा. देखून अपघाताचें प्रमाण वाडपाक लागला. तशेंच दुचाकी चलोवप्यांक त्रास सोंसचे पडटा. ताका लागून थळाव्या पंचायतीन आमदारान आनी संबंदीत खात्यान रस्तो बेगोबेग दुरुस्त करून दिवचो अशी मागणी थळाव्यांनी केलेली आसा. आवड्या पंचायत वाठारांतलो हो रस्तो भुंयगत वीज केबल घालपाच्या कामाक लागून खणिल्लो. सध्या हो रस्तो अर्दवट दवरिल्लो आसा. रस्त्याचें काम पुराय जालां, पूण हे जे रस्त्याचें काम आसा तें मातशें अर्दवट आशिल्ल्या कारणान लोकांनी नाराजी उक्तायल्ली आसा. अपघातांचें प्रमाण वाडपाक लागला. तशेंच दुचाकी चलोवप्यांक खूब त्रास सोंसचे पडटा. ताका लागून थळाव्या पंचायतीन आमदारान आनी संबंदीत खात्यान रस्तो बेगोबेग दुरुस्त करून दिवचो अशी मागणी थळाव्यांनी केला. मडगांव पालिके लागसार नाताळा खातीर तयार केल्ल्या क्रिसमस ट्रीचो शॉर्ट सर्कीट जाल्ल्यान थंय उजो लागपाची घडणूक घडली. उपरांत थळाव्यांनी बेगोबेग उजो पालोवपी दळाक कळीत केलें. उजो पालोवपी दळान घडणूक थळाचेर वचून हो उजो जो आसा तो नियंत्रणांत हाडलो. सुदैवान कसली जिवीत हानी जावंक ना. मडगांव पालिकेच्या सामकार नाताला खातीर तयार केल्ल्या ह्या क्रिसमस ट्रीक उजो लागलो. हो उजो शॉर्ट सर्कीट जाल्ल्यान लागिल्ल्याचें कळटा. हो उजो लागता थळाव्यांनी बेगोबेग उजो पालोवपी दळाक कळीत केलें. तांच्यांनी येवन हो उजो नियंत्रणांत हाडलो. देखून व्हडली जिवीत हानी जावंक ना. सुरक्षीतपणान हो उजो पालयलो गेलो. पुराय गोंयांत 63वा गोंय मुक्ती दीस मनायलो. पणजेच्या गोमंतक कार्यालयांत लेगीत गोंय मुक्ती दिसाची कार्यावळ जाली. ते निमतान झेंडा वंदन करून लोकांनी झेंडाक मानवंदना दिली. पुराय गोंयांत 63वा गोंय मुक्ती दीस व्हडा दबाज्यान मनायलो. पणजेच्या गोमंतक कार्यालयांत लेगीत गोंय मुक्ती दिसाची ही कार्यावळ जाली. त्या निमतान झेंडो हुबोवन झेंडा वंदन लेगीत जालें. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
सध्या देशात आशिल्ले सरकार, खासा करून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा हे डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरा बाबत जी वक्तव्यां करत आसात ती क्लेशदायक आसात. खंयची तपासणी करिनासतना ते आरोप करतात. सत्य कितें आसा तें आजून तपासून घेवंक जाय आनी उपरांत बाबासाहेब आंबेडकर किंवा पंडीत जवाहरलाल नेहरू हांच्या बद्दल भाशणां करपाक जाय. डॉक्टर आंबेडकरांचे अपमानजनक आनी जाणीवपूर्वक जी विधानां केल्यात ती चुकीची आसात अशें मल्लिकार्जुन खरगे हांणी म्हटलें. आतां मेरेन बाबासाहेब आंबेडकर, पंडीत जवाहरलाल नेहरू जे कितें तांच्या बद्दल सांगिल्लें आसा तें फटींग आसा. आज संसदेत जे कितें घडिल्लें आसा तें योग्य न्हय अशें मल्लिकार्जुन खरगे हांणी म्हटलें. दिल्लीत सुरू आशिल्ल्या संसदेच्या हिवाळी अधिवेशनाच्या दरम्यान केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा हांच्यांनी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या बाबत एक विधान केल्लें. अमित शहा हांच्या ह्या विधाना उपरांत देशभरात विरोधक आक्रमक जाल्ल्याचें पळोवपाक मेळटा. दरम्यान संसदेच्या मकर द्वाराचेर ह्याच मुद्द्या वयल्यान सत्ताधारी आनी विरोधी पक्षाचे खासदार आक्रमक जाल्ल्याचें पळोवपाक मेळ्ळें. हातूंतच दरम्यान दोनूय कडल्या खासदारांत धक्काबुक्की जाली. त्या उपरांत राज्यसभेचे विरोधी पक्षनेते मल्लिकार्जुन खरगे हांणी राज्यसभा सभापतींक पत्र बरयलें. भाजप खासदारांनी धक्काबुक्की केल्ल्यान आपल्या गुडघ्याक दुखापत जाली अशें तांच्यांनी पत्रांत म्हटलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्यांनी संसदेत जखमी जाल्ल्या 2 खासदारांची विचारपूस केली. ह्या दोगांनी रुग्णालयांत दाखल जावन तांच्यांनी आपलो ट्रिटमेंट आशिल्लो तो चालू केल्लो. प्रताप सारंगी हांच्या तकलेक दुखापत जाली. राहुल गांधीन धक्काबुक्की केली आनी आपल्याक उडयले असो आरोप तांच्यांनी केलो. जाल्यार राहुल गांधीन हे सगळे आरोप फेटाळ्ळे. आपूण पायऱ्यांचेर उबो आशिल्लो त्या वेळार राहुल गांधी हांच्यांनी एकाक धक्को दिलो. ते आपल्या आंगार पडले आनी आपूण सकयल पडलो. आपूण राहुल गांधी खातीर जखमी जाले अशें सारंगी हांच्यांनी म्हटलें. त्यांची विचारपूस प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन केलेली आसा. बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफीचो 4थो कसोटी सामना मेलबर्न हांगासर जावपाचो आसा. मेलबर्न हांगासर पावतकीच विराट कोहलीन एक थंय वाद निर्माण केलो. विराट कोहली मेलबर्न विमानतळाचेर पावलो तेन्ना एक महिला पत्रकार हिच्या कडेन तेणी वाद घातलो. विराट कोहली विमानतळाचेर जी बायल रिपोर्टर आशिल्ली तांच्या बरोबर वाद घालून बरोच वेळ हो वाद थंय चालू आशिल्लो. ऑस्ट्रेलियन पत्रकारां कडेन विराट कोहलीच्या कुटुंबाचो ऑस्ट्रेलियन पत्रकारान जी बायल पत्रकार आशिल्ली ताणी विराट कोहलीच्या कुटुंबाचो फोटो काडलो. त्या उपरांत दिग्गज खेळाडू विराट कोहली जो आसा ताका तिडक आयली. त्या उपरांत विराट कोहलीन हांगासर वाद निर्माण केलेलो आसा. आपल्या परवानगी शिवाय आपल्या कुटुंबाचे फोटो काडलेच कित्याक अशें ताणें त्या बायल पत्रकाराक विचारलें. महाराष्ट्र आनी कर्नाटक सीमावाद दिसान दीस वाडतूच आसा. आतां कर्नाटकांतल्या एका आमदारान थेट मुंबयक लक्ष केलें. मुंबयक केंद्र शासीत प्रदेश करपाचो प्रस्ताव केंद्रा कडेन धाडा अशी मागणी आमदार लक्ष्मण सवदी हांणी कर्नाटकांतल्या विधानसभेच्या शियाळी अधिवेशनात केली. तांच्या ह्या वक्तव्याक लागून महाराष्ट्रांत आतां वेगवेगळे विशय तापपाक लागिल्ले आसा. त्याच बरोबर युवा आमदार आदित्य ठाकरे हांणी लेगीत ह्या घटनेचेर टिका केलेली आसा. तांच्यांनी थेट काँग्रेसीक इशारो दिलो की हे तुमचे चुकीचें आसा. महाराष्ट्र आनी कर्नाटक सीमावाद दिसान दीस वाडत आसा. ह्या दरम्यान कर्नाटकांतल्या विधानसभा शियाळी अधिवेशनात एक विशय आयलो
ताका लागून ह्या विशयाचेर महाराष्ट्रात वेगवेगळे विशय आतां तापपाक लागल्या. हाचेर काँग्रेसीचो आदित्य ठाकरेन टिका केली. महाराष्ट्र विधानसभेचे शियाळी अधिवेशन नागपुरात सध्या चालू आसा. ह्या अधिवेशना दरम्यान सत्ताधारी आणि विरोधी पक्षां मदीं एकमेकांचेर अनेक मुद्द्यां वयल्यान आरोप प्रत्यारोप सध्या थंय पळोवपाक मेळटा. त्याच प्रमाणे हलक्या फुलक्या वातावरणात एकमेकांचे काडिल्ल्यो चुको तशेंच वेगवेगळ्या विधानांक लागून सभागृहाच्या कामकाजात लेगीत वेगवेगळी चर्चा सध्या थंय दिसता. विधानसभेत राज्याचे मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांच्यांनी केलेल्या एका भाशणाच्या सुरवातीकूच अशाच प्रकारे एक प्रमुख विरोधी पक्ष काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष नाना पाटोले हाणें महायुतीतील मित्र मुख्यमंत्री अजित पवार हांकां मातशें चाळून घातले. डिसेंबर 1991 छगन भुजबळ हे नाराज जावन तांच्यांनी 17 बंडखोर आमदारांचे नेतृत्व करीत शिवसेनेंतल्यान ते भायर पडले. महाराष्ट्र विधानसभेतले विरोधी पक्षनेते पद जे आशिल्ले ते आपल्याक मेळपाक जाय अशी भुजबळांची इच्छा आशिल्ली. मात शिवसेना प्रमुख बाळासाहेब ठाकरे हांच्यांनी भुजबळ हांच्या ह्या मागणे कडेन दुर्लक्ष केल्ले. ह्या घटनेक आतां जवळ जवळ 33 वर्सांचो कालावधी गेलेलो आसा. सध्या छगन भुजबळ हे राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षात आसा आनी 33 वर्सां उपरांत लेगीत असोच एक मार्ग ते स्विकारपाचे संकेत सध्या महाराष्ट्रात चालू आसा. महाराष्ट्राचो मंत्रिमंडळाचो विस्तार 15 डिसेंबराक पार पडलो. नागपूर हांगासर अधिवेशनाच्या मंत्रिमंडळाचो शपथविधी सुवाळो पार जालो. त्या उपरांत शियाळी अधिवेशनाच्या थंडेच्या दिसांनीच हे राजकीय वातावरण सध्या तापपाक लागिल्ल्याचें पळोवपाक मेळटा. कारण खुबश्या जाणांक मंत्रिमंडळात तशी स्थानां मेळिल्लीं ना. छगन भुजबळ हांची नाराजी सगळ्यांत चड आशिल्ल्याचें सध्या दिसून येता. छगन भुजबळ हांकां मंत्रीपद मेळूंक ना ताका लागून ते सामके नाराज आसात अशें तांचें म्हणणें आसा की आपल्याक शरद पवार हांच्यांनी सन्मान दिलेलो मात आपल्याक आतां सन्मान मेळना. ह्या बाबत शरद पवार हांच्यांनी म्हटिल्लें आसा की हे सगळे तुमी छगन भुजबळाकूच विचारा, आपल्याक तेची कांय खबर ना. महाराष्ट्र कर्नाटक सीमा वादांतलो जो वाद आसा बेळगांव हांगाचो तो आतां सुरू आसतनाच कर्नाटकाच्या एका आमदारान थेट मुंबय केंद्र शासीत प्रदेश करपाची मागणी केली. कर्नाटकात विधानसभेचे शियाळी अधिवेशन चालू आसा. ह्या अधिवेशनात उत्तर कर्नाटकांतल्या विकासाचो मुद्दो बरोच चर्चेत आयलो. ह्या चर्चे दरम्यान ही अशी मागणी जाली. कदंबा खातीर आणि म्हजी बस येवजणे खाला आशिल्ल्या सगळ्या बशीं खातीर स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड लॉन्च जाला. कार्ड फुकट दितले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले. पयलीं कार्ड करप्यांक 10% सूट आसताली. तशेंच विद्यार्थी आनी ज्येश्ठ नागरिकांक खातीर 50% सूट सिस्टम कार्डा वरवीं चालूच उरतली. कार्डा वयले पयशे फुडल्या म्हयन्यांत कॅरी फॉरवर्ड जातले खंय. फॅमिली खातीरूय हे स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड बरें पडटलें अशें तांचें म्हणणें आसा. उरिल्ल्या रुटा वयल्यो बशी म्हजी बस येवजणे खाला घेवपाचे यत्न चालू आसात अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. कदंबा खातीर म्हजी बस येवजणे खाला आशिल्ल्या सगळ्या बशीं खातीर आतां स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड लॉन्च केल्लेलें आसा. कार्ड फुकट दितले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें.
मांडवीतल्या कॅसिनोंक मार्च 2027 मेरेन मुजतवाड दिल्या. गोंय विधानसभा अधिवेशनाक 6 फेब्रुवारीच्यान सुरवात जातली. बुधवारा जाल्ले मंत्रिमंडळ बसकेंत हे 2 म्हत्वाचे निर्णय जाले. मांडवीतल्या कॅसिनोंक मार्च 2027 मेरेन मुजतवाड दिलेली आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत मुख्यमंत्री उलयताले. पयलीं कॅसिनोंक 6 म्हयन्याची मुजतवाड आसताली, पूण आतां सरसकट 2 वर्सांची मुजतवाड दिल्ल्याचे मुख्यमंत्र्यान सांगले. तशेंच गोंय विधानसभेच्या शियाळ्या अधिवेशनाक 6 फेब्रुवारीच्यान सुरवात जातली. राज्यपालांच्या अभिभाशणात अधिवेशनाक सुरवात जातली अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले. मांडवीतल्या कॅसिनोंक मार्च 2027 मेरेन मुजतवाड दिल्ल्याचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले. केपेच्या आवडे पंचायत वाठारांत कोयराची समस्या दिसान दीस वाडपाक लागला. कोयर उडोवप्यांक 5,000चो दंड दितले असो बोर्ड आसून लेगीत त्याच बोर्डा कुशीक कोयर उडोवप हांगासर चालू आसा. पंचायत दर शेनवारा घराघरांनी गाडी धाडून कोयर एकठांय करतात, मात लोक मुद्दाम कोयर उडयतात. लोक आयकनात अशें आवडे पंचायतीचो पंच वांगडी सिद्धेश कालेकर हाणें सांगले. हांगासर कोयर उडोवप्याक 5,000चो दंड दितले अशें बोर्ड मारिल्लो आसतना त्याच बोर्डा कडेन हांगासर कोयर उडोवप चालू आसा. केपेच्या आवडे पंचायत वाठारांत कोयऱ्याची समस्या दिसान दीस वाडपाक लागला. पंचायत दर शेनवारा घराघरांनी गाडी धाडून कोयर एकठांय करतात, मात लोक आयकनात. कोयर परत परत हाडून लोक ह्या बोर्डा कडेन उडयतात, ज्या बोर्डा कडेन 5,000चो दंड दितले अशें नमूद केलेलें आसतना लोक मुद्दाम हाडून हांगासर कोयर उडयतात. केपे आवाडे पंचायत वाठारांत कोयराची समस्या दिसान दीस वाडत आसा. मडगांव शारांत पार्किंगेची व्हड समस्या उप्रासला. ह्या समस्येचेर कायम स्वरुपी तोडगो काडपा खातीर हायड्रॉलिक पार्किंग प्रकल्प उबारपाचो निर्णय पालिकेन घेतला अशी माहिती मडगांव पालिकेचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर हाणें दिली. ह्या प्रकल्पा विशीं पालिका महामंडळाक प्रेझेंटेशन दिलेलें आसा. 20 तारखेक हे विशीं पालिका मंडळाची बसका आसतली, ताचेर ह्या प्रकल्पाक थाराव घेतले अशेंय तांणी सांगलें. मडगांव शारांत पार्किंगेची व्हड समस्या उप्रासता आनी ह्या समस्येचेर कायम स्वरुपी तोडगो काडपा खातीर हायड्रॉलिक पार्किंग प्रकल्प उबारपाचो निर्णय पालिकेन घेतला अशी माहिती मडगांव नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान दिल्या. आता ह्या प्रकल्पा विशीं पालिका मंडळाक एक प्रेझेंटेशन दिलेलें आसा आनी 20 तारखेक ह्या विशीं पालिका मंडळाची बसका जातली, ताचेर ह्या प्रकल्पाक थाराव घेतले अशें नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान सांगलां. ह्या नदी केन्नाच इंटरनेट आनी वायफाय सुविधा उपलब्ध नाशिल्ल्या 150 सुवातांचेर मुफ्त इंटरनेट उपलब्ध करून दिवपाचें काम गोंय सरकारान केलां. डिजिटल क्रांतीक चालना दिवपा खातीर सुरू केल्ल्या म्हत्वाकांक्षी प्रकल्पाच्या माध्यमांतल्यान सरकारान फुकट इंटरनेट सेवा दिवपाचें थारायलां. गोंयांत डिजिटल कनेक्टिविटीक चालना मेळची तशेंच तांत्रीक उदरगती सयत पर्यटनाकूय उर्बा मेळची ह्या उद्देशान फुकट वायफाय, 4G BSNL टॉवर, लेट्स गोवा आणि वन मॅप गोवा DIS ह्या 4 प्रकल्पांचे मंत्रालयात मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतांचे हस्तुकी उक्तावण जाले. ह्या वेळार IT मंत्री रोहन खंवटे हजर आशिल्लो. आवाज प्रदूषणा आड प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची व्हड कारवाय. तिगांचे कन्सेंट टू ऑपरेट परवाने रद्द जाले जाल्यार 4 जाणांक परवाने रद्द करपाची नोटीस धाडल्या. ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांच्यांनी ही अशी माहिती दिली. आवाज प्रदूषणा आड प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची व्हड कारवाय जालेली आसा. तिगांचे कन्सेंट टू ऑपरेट परवाने रद्द जालेले आसा जाल्यार 4 जाणांक परवाने रद्द करपाची नोटीशी धाडिल्ली आसा अशी माहिती ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगमान दिली.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढटात. आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. समेस्तांक गोंय मुक्ती दिसाच्यो परबी भेटयत हांव संजना काणेकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. फाटल्या 50 वर्सांनी जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सांत करून दाखयली. मोदींच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक कामां करप जालें शक्य, सांगता मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत. भाजपा मुख्यमंत्र्याक काडून उडयना जाल्यार आझाद मैदाना वेल्यान सुरवात करतलो मुक्तीचो दुसरो संग्राम. गोंय मुक्ती दिसा विजयान घेतलो सरकाराक घरा धाडपाचो संकल्प. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी घेतली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट. गोंयच्या वेगवेगळ्या विशयांचेर प्रधानमंत्र्या कडेन केलें उलोवप. दयानंद सामाजिक सुरक्षा येवजणे खाला विधवा बायलांक मेळपी आर्थीक मजतीन सरकारान केली वाड. भुरग्यांची पिराय 21 वर्सां सकयल आशिल्ल्या विधवा बायलांक मेळटले 4,000 रुपया. अधिसुचोवणी जारी. सिंधुदुर्ग कुडासी बोंबवाडी वाठारांत जाल्ल्या अपघातान पेडणेच्या बायलेक मरण. चालकाचो गाडयेवेलो ताबो सुटिल्ल्यान तिलारी कॅनलान कार पडून जाल्लो अपघात. आमची मूर्ती आमकां जाय, आमचे देवूळ आमकां जाय, आमचे हक्क आमकांच जाय म्हणीत गाजली श्री नवदुर्गा प्रतिष्ठापनाची जाहीर सभा. देवळाचे महाजन घालतात फूट, करतात जातीभेद, देवीचो अधिकार सगळ्यांक मेळचो, नवदुर्गा प्रतिष्ठापनाचे ठाम मत. सुलेमान प्रकरणांतलो मास्टर माइंड कोण अटक जाले उपरांत येतले उक्ताडार. मंत्री रोहन खंवटेचे म्हणणे सुलेमानाक बेगोबेग अटक करात म्हूण बरयला कर्नाटकाचे गृहमंत्री जी परमेश्वर हांकां पत्र. अमित पाटकराची माहिती. फोंडा नगरपालिकेची बनावटी इन्कम सर्टिफिकेट तयार केल्ल्या प्रकरणात सदानंद प्रभू गांवकारा आड पुलिशेन गुन्यांव नोंद. मात नांव आयिल्ल्या नगरसेवका आड कसलीच कारवाय ना.
आता खबरो विस्तारांत. फाटल्या 50 वर्सांत जी उदरगत जाली ना ती फाटल्या 10 वर्सांत आमी करून दाखयली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला डबल इंजिन सरकाराक लागूनच हे शक्य जाले अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगला. गोंय मुक्ती दिसाचे कार्यावळी निमतान मुख्यमंत्री उलयताले. सांग्यार कुणबी हस्तकला विलेजचे काम सुरू जाला. तशेंच DSS विडो पेन्शन येवजणेचे पयशे वाडयल्यात. विधवा बायलांक आतां 4,000 रुपया पेन्शन मेळटले. ह्यान आदी 2,500 रुपया मेळटाले. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी वाडोवपा खातीर BSNLचे 4G टॉवर्स घालपाक सुरवात केल्या. तशेंच कोडिंग, रोबोटिक स्कूल, स्किलिंग, रिस्किलिंग, एप्रेंटिसशीप, मुख्यमंत्री कुशळटाय येवजण, डिजिटल क्रांती आनी हेर विशयांचेरूय मुख्यमंत्र्यान उलोवप केलें. सांगे हांगासर कुणबी क्राफ्ट विलेज स्थापन करून वट्ट 10 कोटी रुपयाचे काम आता सुरू जाल्ले आसा. डिजिटल साक्षरता आणि कार्यावळीक शिश्यवृत्ती आणि कुशळटाय उदरगतीक प्रकल्प सारकिल्ल्या उपक्रमाक लागून आमी 100% साक्षरता मेळोवपाच्या वाटेर आसा. शाळांनी कोडिंग आणि रोबोटिक शिकवण येवजणे खाला राज्यभरातल्या हजारांनी शालेय विद्यार्थ्यांक कोडिंग कुशळटाय दितात, जाका लागून तांचे संगणकीय विचार करपाची तांक, सृजनशीलता, अभिमानताय वाडटा. राज्यातल्या शाळांनी शिकोवपी शेकड्यांनी शिक्षकांक कुशळटाय दिवपाचें प्रशिक्षण दिलां. ह्या येवजणे खालाचो आस्पाव केल्ल्या शाळांनी ITC लॅब अपग्रेड करपा खातीर 400 वयर शाळेत 15 कोटीच्या मोलाचे उपकरणां आमी उपलब्ध करून दिल्ली आसा. राज्यातल्या दुर्गम भागांत सुद्धा नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी मेळपा खातीर BSNLच्या बरोबर 4G नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी टॉवर आमी एस्टाब्लिश करपा खातीर आता परत एकदा नव्यान सुरवात केल्ली आसा. केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचे हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन खूप आभार व्यक्त करता. फाटल्या 60 वर्सां भितर जो ह्या 10 वर्सांक आमी विकास करपाक शकले व फक्त आणि फक्त ह्या डबल इंजिन सरकाराच्या काळात तुम्ही जर पळयता आसत जाल्यार गोंयांत दिसपी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आणि ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट, जावं तो रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलो, ब्रिज आसतलो, हॉस्पिटल आसतलें, टुरिजम आसतलें, हे फाटल्या 50 वर्सांक जावं नाशिल्लें. तेजो मोठो विकास आमी ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात करपाक शकले. वट्ट आमकां डबल इंजिन सरकारचो खूप मोठी मदत आमकां ह्या कार्यावळीत मेळ्ळी. म्हणून तर येदे व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या सगळ्या सेक्टरात आमकां मेळपाक शकलें. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत बिरेस्ताराक गोंय मुक्ती दीस व्हडा उमेदीन मनयलो. पुराय गोंयांत मुक्ती दिसाच्या निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी जाल्यो. तशेंच केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तनावडे हांच्या हजेरीत दिल्लीतय गोंय मुक्ती दीस मनयलो. पळयात गोंय मुक्ती दिसाची खिणाचित्रां.